ह्या म्हयन्याच्यान सगळें मेळटलो तांकां स्पेसिफीक मेळना म्हणजे थंय कितें तरी तांचो बिलिंग बी इश्यू आसतलो मेन इश्यू सांगता म्हज्या मतदारसंघांतल्यान 220 kV लायन वता तिलारी टू आमोणा आता म्हाका दिसता जेन्ना ही लायन वता तेन्ना देर आर सर्टन स्पेसिफिकेशन ह्या लायनीच्या सकयल म्हणजे कितें यू शूड नॉट हॅव एनी स्ट्रक्चर ताका क्लियरन्स एरिया जाय मिनिस्टर बाब म्हाका मुद्दाम ही लायन म्हज्या मतदारसंघात खंय वता कित्याक फाल्यां कितेंय डेंजर जालो जाल्यार मागीर प्रॉब्लेम जातलो खरीच हे लायनीचे जे सगळे फॉलो केला काय पळय म्हणजे कळ्ळें न्ही ती लायन वता त्याच्या सकयल वॉट आय गेट इन नॉलेज लोकांचे स्ट्रक्चर बी कितें ते आसा इलिगली प्लीज ते अलाव करू नका तुमचो जो कोण ही लायन पळयता 220 kV फ्रॉम तिलारी टू आमोणा ताका मातशें पळोवपाक सांगात जर आनी कितें आसा जाल्यार एक्शन घ्या फाल्यां नाल्यार तुमचे केसो आसा वायट जातून सगळे गाडी आमदाराक येता आनी तुमकां येतात सो त्याच्या पयलीं ही तुम्ही काळजी घेवपाची लास्ट एक तुम्ही जे व्हेइकल लायतात तुमच्या इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटात तुम्ही रूल काढला हांव सीई कडे उरला की 5 वर्सांनी ती व्हेइकल बदलपाची कशी 5 वर्सांनी व्हेइकल बदलतलो तो बाबा टॅक्सी लायता तो सादो मनीस तो लोनार काडटा 4 वर्सांनी त्याचे लोन सोंपता आणि 1 वर्सांनी परत खंयचे पयशे हाडून नवी व्हेइकल घेतलो आरटीओ हांगा 15 वर्सां व्हेइकल फीट करता ते तुम्ही 5-8 वर्सांनी कितें केलां ताका 10-12 वर्सां करा न्ही गरीब लोकांक सगळे कायदे खंयचे हे मातशे बदलपाचे बाकी काम बरें करता खास करून आमचो ई आणि ए काम बरें करता देव बरें करूं मायकल लोबो स्पीकर सर अत्यंत महत्वाची डिमांड इलेक्ट्रिसिटी आणि न्यू अँड रिन्युएबल एनर्जी आयच्या डिमांडाक सपोर्ट करताना मिनिस्टर सगळेच जण थँक्यू म्हणटले कित्याक एक 4,000 कोटी 4 ते काय 3.5 4,000 कोटी खंयच्याच मंत्र्याक मेळोंक ना आनी खंयच्याच डिपार्टमेंटाक हय आनी सगळ्या गोंयच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीनी म्हणजे प्रत्येक आमदाराक तुवें 11 kVA चे अंडरग्राउंड केबलिंग दिले हितून समस्या खूप झाली म्हणजे लोकांक खूप त्रास झाले ते केबल घालतना पावस येयलो मागीर 4 महिने बंद तितून खुबशे जाण हितूनय पडले म्हणजे कॉर्डिनेशन जे सगळे जाण उलयले इन शॉर्ट सांगूंक सोदता की मातशे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे इंजिनियर्सांनी ते कॉन्ट्रॅक्टरांक सांगूंक जाय ते मातशे तेका रेड टेप लावपाक जाय म्हणून खंय कोणो ओपन दवरला पळय थिंगा आनी ताका मातशी माती वयर धरूंक जाय नाजाल्यार कॉन्ट्री वचून रातचो भितर पडटा स्पीकर सर मिनिस्टरान बरें काम केलां आमचे 220 बाय 110 बाय 33 kVA चे सब स्टेशन सालिगांव ऑलमोस्ट कंप्लीशन स्टेजीचेर पावला मिनिस्टरान एक थिंगा येवन इन्स्पेक्शन करचें चीफ इंजिनियर बाब स्टीवन बरें काम करता इलेक्ट्रिसिटीचे नाव मातशें वयर येयलां आदी सगळेच जाण गाळी मारताले इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक आतां थोडे तेंप जालो आनी आमचो बाब निलेश काब्रालूय आसलो पयलीं तेणेंय बरें काम केलां आनी तूंय बरें काम करता आतां मातशे लोक उलोवपाक लागले की डिपार्टमेंट हॅज इम्प्रूव्ड बरो चीफ इंजिनियर मेळ्ळो तुमकां सुपरिटेंडिंग इंजिनियरूय बरे आहा तुमचे जेई एई सगळे बरे आहा काम बरें करता पूण काम करतना म्हाका दिसता टायम बाउंड आसपाची गरज आहा टायम बाउंड म्हणजे कितें आमकां सांगलेले लास्ट हय 4,000 crores म्हणते विजय 4,000 कोटी 4,000 कोटी कोटी म्हणजे व्हडली कोटी न्हू स्पीकर सर हांव कित्याक सांगूंक सोदता टायम बाउंड लास्ट इयर आमचें इनॉग्रेशन आसलें हे जावपाक आसलें मागीर मोदेकाट टावर लायन घालपाक मातशी लेट जाली एक थोडी स्पॅनां उरल्या कोलवालेसून जे टावर लायन येता सगळे शेतकारां कडेन बसून आमी मिटींग केली सालिगांव आसूं गिरी आसूं पार्रा आसूं आमचो बाब सालिगांवचो आमदार केदारूय येयल्लो थिंगा सगळ्यांक एक्सप्लेन करपाक खुबशे त्रास जाले आमकां आनी ते शेतकारांकूय मातशें कम्पेन्सेशन दिलां तें सारकें दिवचें म्हणजे ताका खूब उणें दिलां कम्पेन्सेशन ते मातशें वाडोवन दिवचें हें म्हाजो एक तुका रिक्वेस्ट आहा स्पीकर सर टेल एंडाक एक भाग आहा आमचो कोस्टल बेल्टाचो टेल एंड जो आहा हो एक भाग आहा आनी एक शिकेरे आहा हिंगा 2 कडेन सब स्टेशन जाय आतां आमकां इतलो पावर येतलो म्हणटा की लायट वयची ना कित्याक आमकां डायरेक्ट कनेक्टिविटी फ्रॉम कोलवालेसून जी आमकां लायन येतली आतां जे न्यू सबस्टेशन आमचे स्टार्ट जाले 220 बाय
बाय 110 बाय 33 केव्हीएचे तितूनसून आमकां बरो पावर येतलो, पूण आमकां सब स्टेशन 2 जाय बागा पार्किंग लॉटाचेर एंड जे रिवर आनी रोड सोंपता पळय थिंगा सारके रिवरा देगेक, आनी एक ताजा कडेन जागो जो आहा हो आमचो हेतून आहा, आमच्या डिपार्टमेंट ऑफ ट्युरिझमाचो जागो आहा थिंगा, एक पंचायतीचोय जागो आतां एक्वायर केला. सो खंयचो सुइटेबल आहा ते तुमी पळया, तुमी एक दीस विजीट करा, आमचे हाफ डे घेया फ्रॉम 2:30 ऑनवर्ड्स टील 5:30 6 o'clock हे सगळे सोपोवपाक जाता. कित्याक द हायेस्ट रेव्हेन्यू जनरेशन अमंग द कोस्टल बेल्ट ऑफ गोवा आमी दिता तुमकां. शिकेरे टू बागा अप टू आरपोरा नागवा वी आर गिविंग यू हायेस्ट रेव्हेन्यू जनरेशन एज फार एज कमर्शियल बिलिंग इज कन्सर्न. आणि आमचे 11 केव्हीए जो तर अंडरग्राउंड जाला 10 वर्सां पयलीं आमकां LT अंडरग्राउंड करपाची गरज आहा. जो तर तुमी म्हणटा सगळे बरे फॉरेन ट्युरिस्ट येवपाक जाय, इंडियन ट्युरिस्ट येवपाक जाय, थिंगा वयर सगळे केबल्स आनी वायर्स दिसता सगळे वयता थिंगा. सो आमकां LT अंडरग्राउंड केन्ना स्टार्ट जातले हे तुवें आयज सांगपाची गरज आहा. कित्याक LT अंडरग्राउंड दुसऱ्या जाग्यांनी स्टार्ट जाले. कोस्टल बेल्टाक तुमी फर्स्ट प्रायोरिटी म्हटलेले, 10 वर्सां पयलीं सांगलेले फर्स्ट प्रायोरिटी फॉर कोस्टल बेल्ट, ते जावंक ना आजून. स्पीकर सर, न्यू अँड रिन्युएबल एनर्जी आणि हे दोनूय सेम आहा, पण हितून जो तर आमी पावर दितले लोकांक जाल्यार हे सगळी गव्हर्नमेंट ऑफिसां तुमी अंडर सोलर एनर्जी हाडपाची गरज आहा. आख्खे वर्ल्ड इज ट्रान्सफॉर्मिंग इनटू सोलर. कित्याक वयता थिंगा इलेक्ट्रिसिटीची म्हणजे खंय तरी कोळसो कोल जोवयता, म्हणजे कोळसो म्हणटा आमी तो जोवयता आनी आमकां इलेक्ट्रिसिटी मेळटा, कोणाक तरी थिंगा त्रास जाता. सो आमी गोवा शूड बी अ मॉडल in the state of India. We should go on new and renewable energy, that is solar. हे आमकां स्कोप खूप आहा, पूण आमी खंय तरी एक्सप्लॉयट करिना. हे सभागृहाक हांवें केन्ना सांगलेले 5 वर्सां पयलीं, हे सभागृह पयलेच आमकां आहले. द हाऊस, दिस ऑगस्ट हाऊस शुड हॅव बीन अंडर सोलर एनर्जी. हांव रिक्वेस्ट करता की हेणे तुमकां हे करपाचें, एक लेटर बरोवपाचें स्पिकरान की हे यू शुड सेट अ एक्झाम्पल फ्रॉम दीस हाऊस. मागीर सेक्रेटरिएट, मागीर ऑल गव्हर्नमेंट ऑफिसीस, सगळी स्कुलां, हायर सेकंडरी, कॉलेजीस, युनिव्हर्सिटी, ऑल दीस यू ब्रिंग इन अंडर दीस फर्स्ट. तितलो तुजो पावर उणो जातलो, कन्झम्पशन जाता. कित्याक फायनली बिल कोण फारीक करता, हें सरकारूच करता. आनी कंपल्सरी सगळीं जी हॉटेलां येतात, न्यू हॉटेल्स वीच आर कमिंग, गेस्ट हाऊसीस वीच आर कमिंग, म्हणजे तांकां कंपल्सरी तुमी सोलर एनर्जीचेर वयचे, पार्टली सोलर एनर्जीचेर वयचे आनी तो सगळो पावर जो आहा ट्रान्सफॉर्मरान घालून म्हणजे ग्रिडाक दिवचो नाल्यार तांकां यूज करपाक, म्हणजे जे कितें इकूंक शकता ते इकूंक शकता, थंय जावपाची गरज आहा. स्पीकर सर, एरियल बांच केबलिंगाचें हांव उलयल्लो गेल्या वर्सा. शिवोलीम कॉन्स्टिट्युएन्सीन एरियल बांच केबलिंग घातलेले आनी हे एकूय कनेक्ट जावना. स्पीकर सर, हे कनेक्टूच जावना. आनी हे 145 crores म्हाका दिसता टोटल जे आहा. हे आमकां एक आन्सर मेळ्ळो हेचेर, हेणे घातलेलो बाब संकल्पान घातलेलो दिसता म्हाका तो. एक आन्सर मेळ्ळो तो तेचे एरियाचो 145 crores. सेम आमकां हेतूनय आहा. हे हांव क्वेश्चन आन्सर पळयतालो तितून तेजो हांवें घालूंक ना आमचो ह्या फावटी, गेल्या फावटी घातलेलो. शिवोलेमूय तळेच आहा, म्हणजे 150 crores. अशें म्हाका दिसता एक 450 crores सुमार आहा. तेन्ना म्हाका आन्सर दिल्लो तुमी 450 crores. हेचेर तुम्ही कमिटी काढलेली, चीफ सेक्रेटरी पॉवर आणि अनेक लोक मेंबर, म्हणजे यू हॅव कॉन्स्टिट्यूटेड अ कमिटी दॅट यू विल होल्ड अ रिस्पॉन्सिबिलिटी अँड टेल. स्पीकर सर, हे मातशें इम्पॉर्टंट आहा. हे हांव आन्सर सोदता मिनिस्टरा कडलो. टेक्निकल ऑफिसर, एक सुप्रिटेंडिंग इंजिनियर, तुम्ही कमिटी काढून आमकां दिला पळय, आणि हे कमिटीचे फायंडींग कांयच जावना. कित्याक कमिटी एकदांय बसोंक ना. तुम्ही सांगला बीन तांकां बसोनाका म्हणून. केलो CS गेले न्ही दोनूय, हय पण नवो येतलो. नो न्यू चीफ सेक्रेटरी येतलो ते जाल्ले का. गव्हर्नमेंट इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस, बट 450 crores इज आवर मनी, टॅक्स पेयर मनी. टोटल 110 crores. 145. म्हाका आन्सर दिला 145. 145 कट केलो. So if it is cut also, 110 crore is taxpayer money. आमचे. So taxpayer money
रिस्पॉन्सिबिलिटी शुड बी विथ दॅट कंपनी नो. म्हणजे आता जी कंपनीन घातला बंच केबलिंग, ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन घातला, ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन घातला, ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन घातला, ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन घातला, फेल झालो जाल्यार कंपनी शुड बी हेल्ड रिस्पॉन्सिबल. पयशे रिकवरी जावपाक जाय. हांव इतलेंच म्हणटा. I am not saying that some engineer has done this or somebody has done this. ह्या मिनिस्टरान केला, त्या मिनिस्टरान केला. त्या टायमार जो कोण आसलो आणि त्या टायमार जो कोणे टेंडर घेतला तोच सांगूंक शकता तुका कितें जालां पळय तेचेर इन्क्वायरी सारकी करा. आमचे पयशे ते 110 कोटी रिटर्न येवनी. स्पीकर सर, हे इम्पॉर्टंट आहा. I had asked this question last assembly. आयज पोत्तून सांगता हांव, 110 कोटी आमचे म्हणजे 145 तुम्ही दिला आन्सर. हिंगा दिला पळय ब्लॅक अँड व्हाईट. 145 तुम्ही जो तर आन्सर दिला जाल्यार अराउंड 110 करोड आहा वयते अशें म्हणजे कट शॉर्ट करून म्हणजे 110 कोटी ताका फारीक केल्या. 110 कोटी इज नॉट स्मॉल अमाउंट. आमी लोकांनी टॅक्स फारीक केला तें. सो तूं केन्ना रिकवरी करतलो हे? तेजेर केन्ना केस जातली? ताका केन्ना कॉन्ट्रॅक्टराक आपयतले? ते तुम्ही ताका केन्ना इन्क्वायर करतले आनी ताका कितले पयशे रिटर्न दिवपाक लायतले ते म्हाका आयज तुम्ही सांगा. म्हणजे आन्सरान हो तुमचो आयज आमकां आन्सर येवपाची गरज आसा. स्पीकर, यू होल्ड द पर्सन हू इज रिस्पॉन्सिबल नो. आय एम नॉट टेलिंग यू दॅट बी आफ्टर आवर इंजिनियर्स. आमचे इंजिनियराचे काय ना ते काम. इंजिनियराची फॉल्ट नाही तो. कॉन्ट्रॅक्ट दिला, तेणे केबल घालूंक जाय आनी कनेक्ट करूंक जाय. सो कोणे हू इज रिस्पॉन्सिबल यू टेल अस. स्पीकर सर, सोलर एनर्जीचे तू व्हॉट एक्शन यू विल टेक इन द स्टेट ऑफ गोवा इन फेज मॅनर ते आमकां सांगपाची गरज आहा. नाजाल्यार वी विल ओनली टॉक ऑन न्यू अँड रिन्युएबल एनर्जी अँड नथिंग विल हॅपन बिकॉज लास्ट 10 years वी आर टॉकिंग इन दिस ऑगस्ट हाऊस दॅट सोलर पॉवर विल रिप्लेस म्हणून. म्हणजे आम्ही वी विल ब्रिंग डाऊन द बर्निंग ऑफ कोल समवेअर वेर वी आर गेटिंग द पॉवर. सो हे केन्ना पासून तू करतलो ते सांगपाची गरज आहा. आणि अनेकदा तुका देव बरें करूं म्हणटा की बरें काम जालां. आमचे लोकांक त्रास जाल्या. कलंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी पीपल, शिवोलीम कॉन्स्टिट्युएन्सी, सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी, इवन आमचे डेप्युटी स्पीकराची कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या लोकांक त्रास जाल्या. बट दीस वील म्हणजे फ्युचरान आमकां बरें जातलें. म्हणजे 11 kVA अंडरग्राउंड जाली तितून LT अंडरग्राउंड जाली. आमची पाटली LT अंडरग्राउंड स्टार्ट केल्या तुम्ही. पूण मेन कोस्टल बेल्टाक अजूनही जावना. ही केन्ना जातली ती तुम्ही सांगपाचें. थँक्यू स्पीकर सर. संकल्प आमोणकर. 110. I rise to support the demand and oppose the cut motion listed for today. Speaker sir, speaking on demand number 76, electricity. Speaker sir, सगळ्यात पहिली I would like to thank our honorable minister for power, Sri Sudhin Dhavlikar. कित्याक जे आमी लास्ट असेंब्ली मॉन्सून असेंब्ली जो विषय मांडलेलो हांगा कितें आमकां बकेट माउंटेन क्रेन दिवची म्हणून आनी त्या प्रमाणे तुमी तुमचे एश्युरन्स दिलेले आमकां हावजान कितें आमी तुमकां बकेट माउंटेन क्रेन दितले म्हणून आनी त्या प्रमाणे तुमी तुमचे उतार पावून आमकां सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक तुमी ही बकेट माउंटेन क्रेन दिले. तेज्या लागून तुमकां हांव खरेंच मनान काजांसून आनी आख्ख्या आमच्या मुरमुगांवच्या लोकां कडसून धन्यवाद म्हणटा. कित्याक हेजो मॅक्सिमम बेनिफीट आयज खुबसो आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जावपाक लागला फॉर रिपेअर ऑफ फिक्चर्स, लेईंग ऑफ लायन्स, ट्री कटिंग्साक लागून ताका सगळ्याक लागून जावपाक लागलेलो आसा. आनी त्याच प्रमाणे आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर फॉर पॉवर श्री सुदीन ढवळीकर एक आख्ख्या डिपार्टमेंटाच्या भितर बरें काम आख्ख्या गोंय भितर चलयलेलें आसा. तेज्या लागूनय ताका हांव अभिनंदन करता. त्याच प्रमाणे आमचो ऑनरेबल म्हाजो फ्रेंड जो आमचो इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचो चीफ इंजिनियर आसा बाब स्टिफन फर्नांडीस, तेज्या आदेशान तेज्या सपोर्टान आयज गोंय भितर खूब बरें काम चल्लेलें आसा आनी सदांच ताका आमकां सपोर्ट मेळपाक लागलेलो आसा. तशेंच स्पीकर सर, हांव मुद्दाम तुमकां सांगता आमचे बोगदा सबस्टेशन आसा त्या बोगदा सबस्टेशनान आमकां 1-2 स्टेशन ऑपरेटराची एक खंय तरी शॉर्टेज आसा. सो हांव मागता तुमचेर हे जे 2 स्टेशन ऑपरेटर आमकां बोगदा सबस्टेशनाचे जाय ते बेगीनच्या बेगीन दिवचे म्हणून. स्पीकर सर, त्या प्रमाणे आनी एक हांव मुद्दाम तुमच्या नजरेक हाडपाक सोदता आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन, कित्याक जे मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीक जो पावर सप्लाय जाता तो आमच्या वेर्णा सबस्टेशना कडसून येता टू बोगदा सबस्टेशन आनी वाया कदंबा बस स्टेशन, म्हणल्यार वास्कोचे जे कदंबा बस स्टेशन आसा वाया थंयसून येता.
सो हेच्या लागून कितें जाता जेन्ना जेन्ना पावर इंटरप्शन असल्या कारणान आमकां खूब त्रास जावपाक लागता मुर्मगांवा कित्याक हे सगळे डायरेक्ट हिना वाया येवपाक लागलेले आसता इन व्यू ऑफ द अबाउट आमी असो प्रपोजल मांडलेलो आसा ऑफ 33 kV पावर केबल डायरेक्टली फ्रॉम वेर्ना टू बुगदा सबस्टेशन आणि हेजो प्रोसेस एस्टिमेट बीन ऑलरेडी जाल्लो आसा आणि इट इज बीन सेंड फॉर टेक्निकल सँक्शन सो हांव ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन मागता की हेजेर मातशें बेगीनच्या बेगीन लक्ष घालून हे बेगीनच्या बेगीन हे आमचे फायनलायज करून हेजो टेंडर जावन हे बेगीनच्या बेगीन आमी इनॉग्रेशन करुया हेजे कित्याक हेजो फायदो आमच्या मुर्मगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन जातलो आणि जेन्ना जेन्ना पावर दुसऱ्यांक कमी पडटलो जसो कदंबा बस स्टेशन वास्कोचे मागीर हर्बर बस स्टेशन ड्युरींग एमर्जन्सी आमी तांकां सप्लाय करूंक शकतले हे समज 33 kV पावर केबल डायरेक्टली आमकां जर मेळपाक लागलेलो सो हांव मागता आमच्या चिफा कडेन हेचेर मातशें लक्ष घालून हो बेगीनच्या बेगीन करून घेवचो त्याच प्रमाणे हांव मुद्दाम आमचे ऑनरेबल मिनिस्टराचे नजरेक हाडपाक सोदता देर इज ओन्ली वन ट्रक माउंटेड क्रेन फॉर डिव्हिजन 11 म्हटल्यार आख्खे आमचे मुर्मगांव तालुका येयलो म्हटल्यार मुर्मगांव कॉन्स्टिट्युन्सी येयली वास्को येयली दाबोली येयली कोर्तालीम अप टू सांकवाल हेच्या भितर डिव्हिजन 11 भितर एकूच आमकां ट्रक माउंटेड क्रेन आसा सो हांव मागता कित्याक ही खरीच गरजेची आसा कित्याक हे ट्रक माउंटेन क्रेनान इज व्हेरी युजफूल फॉर स्टोर रिलेटेड वर्क टू ट्रान्सपोर्ट एंड ट्रान्सफॉर्मर पोल्स एंड अदर एसेसरी सो हेच्या लागून हांव मागता कित्याक आमकां आनी एक क्रेन दिवची ह्या डिव्हिजन 11 वास्कोच्या कित्याक हेच्या बद्दल आमकां 2 मेळ्या कामां आमकां खूब हेजी म्हणल्यार कन्विनियन्स जातले कित्याक आयज म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीन जेन्ना हांव ही क्रेन मागता जाल्यार म्हणटा कितें आमचे कडेन ऑलरेडी क्रेन आनी खंय धाडलेली आसा सो एकूच असल्या कारणान आख्ख्या तालुक्यान ती भोंवता अप टू सांकवाल कुट्टाळे पर्यंत सो आनी एक दिल्या उपरांत ही जी मोठी क्रेन आसता पळय ती आमी प्रत्येक डिव्हिजना एक दिल्या येता कथाची तुमी जर प्लॅनिंग केलें आनी दीसभर 2 दीस तुमकां एक्स्ट्रा क्रेन जाय तुमकां मेळटली प्लॅनिंग तशें आसपाक जाय इंजिनियराचें की आमकां फाल्यां 3 क्रेनी जाय 3 क्रेनी आमी अवेलेबल करता सर एक्चुअली पळोवपाक गेल्यार म्हाका दिसता सगळे डिव्हिजन तुमी एक क्रेन आनी एक एक्स्ट्रा क्रेन सगळ्या डिव्हिजनान दिले जाल्यार म्हाका दिसता सगळे जण एग्री जातले एक डिव्हिजन आनी सर तुमी करूंक शकता आतां मायकल बाबान सांगला 4000 कोटी बजेट आसा तुजो सो हेज्या लागून म्हाका दिसता हे करपाक तुमकां व्हडलेशे डिफिकल्टी जावपाना स्पीकर सर परत उलयतना हांव तुमकां एक सजेशन दिता स्पीकर सर फक्त आमचे मिनिस्टराक कित्याक एवरी टायम आमकां ही कंप्लेन येता जेन्ना जेन्ना मॉन्सून स्टार्ट जाता तेन्ना सगळ्यांची कंप्लेन आसता कित्याक रेनकोटाक लागून अदर रिक्वायर्ड मॉन्सून एसेसरी लायक सॅन्डल सेफ्टी टूल किट एंड सेफ्टी शूज हे फक्त इतलेच रिक्वेस्ट तुमी दिता ना न्हू हे आमचे डिपार्टमेंट दिता बट फक्त हांव इतलेच रिक्वेस्ट करता हे म्हयन्याचे मेच्या म्हयन्याक दिवचो पावस स्टार्ट जाल्या उपरांत तुमी जुलयाच्या एंडिंगान दिल्लेले आसा पावस जावन गेल्या उपरांत कितें फायदो आसा स्पीकर सर हे दिवचे सो हे मागता कितें एवरी इयर मेच्या म्हयन्यात हो दिवपाक तुमी मातसो इनिशिएटीव घेवचो म्हणून स्पीकर सर तशेंच उलयतना आमचो एक इश्यू आसा तुमकां खबर आसा मिनिस्टर जी बोगद्यार ट्रेडिशनल पाथवे आसा जी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे क्वॉर्टर्स आसा थंय आसा तो आनी तो विशय ऑलरेडी एक लेटर इश्यू जाल्लेले आसा कित्याक तेजे इन्स्पेक्शन जावचे सर्वे जावचे अजून पर्यंत जावना ते पर्यंत थंयसर तुमी अजून पर्यंत तसले ते एक्शन घेवना मागता कित्याक थंयसर एक्चुअली इश्यू आसा कित्याक थंयसर बारीक बारीक लोकांची घरां आसा आनी ते लोक जाणटे लोकांक थंयसून भायर सरपाक ती एकूच वाट आसा फाल्यां कोणी बरो ना जालो जाल्यार एम्बुलन्स तरी वचोंक जाय तेंच्या दारा कडेन नाजाल्यार ते एम्बुलन्स सुद्दां पावपाना सो अशी ते परिस्थिती तुमी स्वता येयल्या उपरांत तुमकां थंय कळटलें सो बाकीचे कितें असलें जाल्यार आमकां खंय तरी कॉन्फिडन्सान घ्या आमकां कन्सल्ट करांका बिश्टे खंयच्या ऑफिसराक धाडून थंय इश्यू करनाका म्हाका कॉन्फिडन्सान घे आनी त्या प्रमाणे आमी ते घेवन फुडें या स्पीकर सर आतां आमचो कलीग म्हाजो बाब मायकल लोबो उलयलो म्हाका दिसतालें स्पीकर सर आमचो पयलींचो म्हणल्यार आमचो मिनिस्टर फॉर पावर 2 वर्सां पयलीं खूब इंट्रस्ट घेतालो म्हाका खंय दिसता ताजो इंट्रस्ट आतां कमी जाल्लो आसा हे एरियल बंच केबिलिंगाच्या बाबतींत मातसो तूं खंय तरी फाटीं वयपाक लागलेलो आसा साहेब जो तूं एग्रेसिवली आसलेलो आमकां हावजान तुवें उतार दिल्लेले कमिटी फॉर्म केलेली कित्याक पळय हे 145 crore मिस एप्रोप्रिएशन जे जाला इन फेल्ड एरियल बंच केबिलिंगाच्या प्रोजेक्टा भितर तेजेर आपूण इन्क्वायरी बसयतलो हे पयशे रिकवर करतलो म्हणून बट खंय तरी दिसता की तुमी मातसो थंय फाटीं पडलेलो आशिल्लो हांव मागता ही तुमी कमिटी केल्यात बट हे कमिटीचे कितें जालां म्हाका खबर ना तुमी म्हाका आन्सर दिला त्या हिसपान तुमी म्हटलां कितें जी एकूय अजून पर्यंत मिटींग जाल्लेली ना
सो मागता मिनिस्टर हेचेर बेगीनच्या बेगीन ते लक्ष घालून हे आमचे सॉल्व करून दिवचे. लास्ट उलयतना स्पीकर सर मागता कितें जे हिसपान आमचो चीफ काम करता स्टीफन फर्नांडीस त्याच प्रमाणे आख्खे आमचे मुर्मगांवचे जे स्टाफ आसा स्पेशली आमचो एई जेई आमचे जे मुर्मगांवचे लायनमॅन आसा वायरमॅन आसा हे जे फिल्डाचेर काम करता खरेंच बरें काम करता आनी तुमकां परत एकदां ऑनरेबल मिनिस्टराक धन्यवाद म्हणटा कित्याक ज्या हिसपान तुजो आमकां सपोर्ट मेळपाक लागलो आसा. थँक्यू व्हेरी मच स्पीकर सर. राजेश फळदेसाय. स्पीकर सर हांव डिमांडाक सपोर्ट आनी कट मोशनाक ऑपोज करपाक उबो आसा. स्पीकर सर हांव डिमांड नंबर 76 इलेक्ट्रिसिटीचेर उलोवपाक उबो आहा. स्पीकर सर सगळ्यांनी पयलीं हांव आमच्या मिनिस्टराचें कॉंग्रेच्युलेट करता त्याच बरोबर मुख्यमंत्र्याचें बी कारण जवळ जवळ म्हाज्या मतदारसंघान अंडरग्रावंड केबलिंग म्हणटा ती 60 कोटी सुमार केल्ली आसा. ताका लागून तेजें अभिनंदन करता कारण जेन्ना जेन्ना आमी फोन करता आमकां हांगा ट्रान्सफॉर्मर ना इवन आमचो स्टीफन फर्नांडीस साहेब सुद्दां आमी जेन्ना फोन मारता फोन घेता आनी आमकां प्रत्येक टायमाक आमकां सहकार्य करता. इन केस जर ताका जर केन्ना फोन लागना जाल्यार सुद्दां आमी आमचो भोवे म्हण मिलिंद भोबे सर ताका सुद्दां आमी फोन मारता तेय आमकां खूब सहकार्य करता. मिनिस्टर आमकां करताच करता प्रत्येक टायमाक मिनिस्टराक आमी केन्ना बिजी आसा म्हणून एक एकदां फोन करना पूण खूब बऱ्या पद्दतीचें काम करता. स्पीकर सर म्हाका खूब गर्व दिसता सांगपाक कारण म्हाज्या मतदारसंघान ह्या फाटी इतलें बरें काम जाल्लें आसा अंडरग्रावंड केबलिंग कारण आमच्या वाठाराक सगळीं झाडांच आसा. आमचे सांतिस्तेव म्हण किंवा दिवाडे म्हण किंवा कुमारजुवा म्हण बाकीच्या सगळ्या हितून म्हण खोल्लेन म्हण हितून जाता कशें स्पीकर सर जेन्ना पावस येयलो तेन्ना झाडां पडप वायरी लागप आनी कितें जावप आनी 8-8 दीस 3-3 दीस लायटच नासलेली. पण ह्या फाटी आमकां अशें व्हडलेशें कांयच प्रॉब्लेम येयना. ताका लागून हांव आमच्या मंत्र्याचें खरोखरच अभिनंदन करता त्याच बरोबर आमच्या मुख्यमंत्र्याचें बी. स्पीकर सर एकूच म्हाका मंत्र्या कडल्यान मातशें आश्वासन जाय जेन्ना आमी आयज पर्यंत कॉन्ट्रॅक्टर आमी वयता फावंडेशन घालता अंडरग्रावंड केबलिंग आमी सुरू करता जो आयज पर्यंत कॉन्ट्रॅक्टर म्हणटा पळय ताका हांवें आयज पर्यंत केन्ना पळयलें ना. एवरी टायम जेई बसता स्पीकर सर आनी जेन्ना आमी फावंडेशन घालता तेन्ना कॉन्ट्रॅक्टराचें काम कितें स्पीकर सर ना तेज्या अंडर येवं पण तेणी आतां म्हाका आन्सर करपाक जाय कारण आमचे आतां जवळ जवळ 16 तारखेर आतां आमची बोनेरां म्हण येता धाकटी त्याच बरोबर 23rd आमची व्हडली बोनेरां येता. स्पीकर सर लास्ट टायम तुमी येयल्ले स्पीकर सर त्याच बरोबर आमचो सांगोड येता 31st दीस मंथ मागीर परत आमचो फुडल्या म्हयन्यान सप्टेंबरान 2 तारखेर आमचो सांगोड येता गोळवाड्या वयलो. स्पीकर सर रस्त्याची जर परिस्थिती जर पळयत पयलीं बरें सुंदर रोड आसलेले मे बी आमकां तें जाय जे अंडरग्रावंड केबलिंग जाल्लें जाय त्याच बरोबर मंत्र्यान कितें करूंक जाय म्हाजें एक सजेशन आसा. आयज आमी जर अंडरग्रावंड केबलिंगाक लागून ते रोड खणटा इतले हाल जाता स्पीकर सर देवळ्या हॉटेल आमच्या दिवार आसा जे वाशे वयल्यान येता तेन्ना ते एक हॉटेला अक्षरशः मनीस थंय पडटा. हांव आतां फोटो हाडल्यात जवळ जवळ 350 फोटो काडून हाडल्या स्पीकर सर. एवरी टायम क्रिसमसाक सुद्दां होच प्रॉब्लेम आमकां जालो. क्रिसमसाक म्हणत क्रिसमसाक आमचो आमी बऱ्या पद्दतीन क्रिसमस करता लोकांच्या दारान गेल्यार आख्खो डस्ट आनी धूळ रोड फोडलेले आसा. आमी कितें करता लास्ट टायम स्पीकर सर हांव स्वताचे पयशे म्हणून हांवें थंय रोड करून दिले खुबशे लोकांक. स्पीकर सर हांव म्हाजें इतलें सजेशन आहा मंत्र्याक जेन्ना तुमी रोड फोडटा ते सोलिंगूय तुमीच करूंक जाय. एटलिस्ट तुम्ही पेच वॉक तरी तुम्ही करूंक जाय. फोडटा तशें दवरता तितून कितले गाडयो भुरगीं सकाळ फुडें भुरगीं पडटा स्पीकर सर कारण मुद्दम जावन सांगता आमचे दिवाडेन पळय सांतिस्तेव पळय अक्षरशः ती माती परत शेतान वयता. हांव म्हणटा कितें जे पळय तुमी काम करता ते कामाक तांकां प्रॉपर कोण कॉन्ट्रॅक्टर आहा तांकां आमकां तरी कॉन्टॅक्ट करून दिया आमकां मेळोंक जाय कारण आमी एवरी टायम तुमकां सांगूं शकना काम तुमी 1 नंबरचें करता आनी 4000 कोटी तुमच्या डिपार्टमेंटाक पळय दिल्या ते म्हाका दिसता खंयचेच डिपार्टमेंट दिल्ले ना इतले बरे सुद्दां आसून स्पीकर सर हितून मातशें आमकां प्रॉब्लेम जाता. आतां रोखडेच आमचो गणेश फेस्टिवल येतले आमचे गणपती हे येतले चतुर्थी येतली तेन्ना स्पीकर सर कशें आख्खे वाटेक जे रोड पळय फोडल्या अक्षरशः 1-1 फूट रोड भितर गेल्ले आसा. आतां करप कोणी हे आज सुद्दां हांवें आमच्या हांगासर आमचे खोल्ले पंचायतीन म्हणजे त्या एक वाठाराक असो रोड पिड्यार जाला अक्षरशः लोक बोवाळ मारता. आतां पळय कॉन्ट्रॅक्टराक आफोन हाडून हांवें स्वताक सांगला एटलिस्ट म्हळ्यार तूं काम कर तें हांव म्हणलें तुका पयशे दिता. आनी पळोवपाक जाय ना स्पीकर सर भुरगीं बी पडटा सकाळी स्कुलाक वयतना
म्हणजे इतले तुम्ही डॅशिंग मनीस आहा, इतले सगळे नॉलेजेबल आहात, तुम्ही काम बेस्ट करता आणि हे इलेक्शन कामाक लागून लोकांक त्रास जावपाक जायना. ह्यान फुडें सुद्दां जे पळय आमचे रोड आसा स्पीकर सर हे सुद्दां तुवें सातत्यान हितून आतां ओल्ड गोवा परत काम करतले तुमी मातशें लक्ष घाला. कारण पळय तुमी इतले सारखे जाण आसलेले मनीस त्या कॉन्ट्रॅक्टराक ऍटलिस्ट बाबा कुमारगांव मतदारसंघात 60 कोटीचे बाबा तूं काम करता. कोण कॉन्ट्रॅक्टर हो आज पर्यंत केन्ना पळयल्लो ना. ते जेई आनी हेच कॉन्ट्रॅक्टर कशें दिसता कारण वयता तेन्ना फावंडेशन घालपाक तेच आसता. सो त्यांचो ऍटलिस्ट कॉन्टॅक्ट जर मेळ्ळो जाल्यार आमी तांकां फोन मारून रिक्वेस्ट करूं शकता बाबा मातशें ऍटलिस्ट थंय सोलिंग तरी करून दी. बरें तुमकां लॉबरां जाय हांव फोन मारून लॉबरां सुद्दां हाडून दिता पण करतलो कोण. जे काम तुमचे ते आमी कशें म्हणून करतले. आतां तीच फायल जर आमी फॉरवर्ड करतले परत ती 15-20 फावटी दुसरे डिपार्टमेंटान PWDन धाडचे पडटा. हे कशें जातलें मागीर फोडटा कित्याक. त्याच बरोबर तुम्ही प्रोविजन करून दवरा की बाबा जेन्ना पळय रोड फोडटा तेन्ना त्याच बरोबर तुम्ही तो सोलिंग करून ऍटलिस्ट पॅच वॉक करा. आता आमच्या आता कुमारगांव आम्ही 2 दीस पयलीं गेला प्रत्येक टायमा आमीच करतले. तुम्ही कॉन्ट्रॅक्ट 60 कोटीचो दिता एक प्रोविजन म्हणून बारीकशें कितें तरी करा. स्पीकर सर म्हाका स्पीकर जाले स्पीकर सर म्हाका दिसता मंत्री आमचो सारको बरो मंत्री सामको बेस्ट म्हाका सदांच सहकार्य करता. हांव तेजें अभिनंदन करता आनी जे हांवें कितें सांगलां जे म्हाजें कितें डिमांड आसा हांवें सजेशन दिल्लें आसा तो पूर्ण म्हाका दिसता म्हाका खात्री आसा ते म्हाजे केन्नाच तो ना म्हणचो ना कारण तेका लागूनच आमचो मतदारसंघ आसा आनी म्हाज्या मतदारसंघाची खुबशी तेका नॉलेज आसा. तेज्या बद्दल हांव आमच्या मंत्र्याचें अभिनंदन करता. येणाऱ्या थोडेशे दिसान ते आमचे सगळे पॅच वर्क जे पळय कितें आसा ते मातशें आमकां मिनिस्टरान करून दिवचें. थँक्यू स्पीकर सर. दिव्या राणे. Speaker sir, I rise to support the demand and oppose the cut motion. I would like to speak on demand number 76, electricity. पहिली म्हणटा ते आमचे माननीय पावर मिनिस्टराचे खूप खूप अभिनंदन आणि धन्यवाद देव बरें करून म्हणटा तुमकां की तुमी आमचे फ्रॉम फर्स्ट इयर आमकां जे कितें इश्यू आशिल्लो पावराचो मेन इश्यू आशिल्लो परत परत लायट वताली म्हणून हांव प्रत्येक असेंब्लीन जीव घातालें की आमचें कितें तरी तुमी करचें म्हणून आनी तुमी ताबडतोब लक्ष घालून आमकां कोट्यांनी रुपयाचे अंडरग्राउंड केबलिंग सँक्शन केले म्हणून तुमकां खूब खूब देव बरें करूं म्हणटा. तुमचे अख्खे डिपार्टमेंट तुमचे स्टीफन फर्नांडीस खूब बरें काम करता. आमकां तुमी पळय जे दिल्या देव बरें करूं म्हणटा. तुमी आमकां वल्लभ सामान दिल्या खूब सामकें नंबर 1 आमकां दिल्या तुमी आनी ताजे खातीर जी कामां जी इतली बेगीन जाल्या म्हाका दिसता नाल्यार जावपा नाशिल्ली की इतले 1.5 वर्साच्या काळांत इतले 127 किलोमिटर्स HT लायन जाल्ली आसा आमच्या भागान. खूब थँक्यू म्हणटा तुमकां की फायनली आमचे HT लायन आमची 127 किलोमिटर्स अंडरग्राउंड केबलिंग जाल्लें आसा. कितें कितें उरलां तें हांव मागीर उलयतां पूण पयलीं हांव उलयतां थँक्यू म्हणपा तुमकां की तुमचे खातीर आमकां नवे ट्रान्सफॉर्मर मेळ्ळे. जे पोन्ने ट्रान्सफॉर्मर आशिल्ले ते अपग्रेड जाले आनी त्या कारणा खातीर कितलेशे पावर फ्लक्च्युएशन जाताले पावर आउटेजीस जाताले ती खुबशे कमी जाल्या. पण कितलेशे थोडे उरताच कित्याक सगळ्या कडेन अजून काम काबार जावना. प्लस आमचे वाळपयचे सबस्टेशनय बी आसा तेंय बी अपग्रेड करपाक जाय म्हणटकच त्या कारणा खातीर अजून जे फ्लक्च्युएशन्स आसा आउटेजीस आसा ते एकदम जावना आनी कित्याक खुबशे कडेन अंडरग्राउंड केबलिंग उरलाय बी. पण पयलीं तुमकां खूब थँक्यू म्हणटा की तुमी हे कंप्लीट केला. प्लस 33 kV अंडरग्राउंड केबलिंग आमोणा टू वाळपय सबस्टेशन तेंय कंप्लीट जालां. आमी एडिशनल व्हेहिकलाची मागणी केल्ली ती तुमी आमकां 2 एडिशनल व्हेहिकल्स दिल्यो. फायनली बकेट क्रेनाची आमी मागणी केल्ली ती तुमी आमकां बकेट क्रेन दिली. सो खूब जे आमकां पळय आमची टेरेन इज व्हेरी डिफिकल्ट न्ही ताजे खातीर आमकां ही बकेट ट्रेन जाय पडटाली. LED स्ट्रीट लायट्स खुबशे कडेन आमच्यो LED स्ट्रीट लायट्स दिल्या तुमी फ्रॉम अंडर सांखळी सब डिविजन तुमी दिल्ल्यो आसा. अंडर वाळपय सब डिविजन खुबश्यो LED स्ट्रीट लायट्स दिल्ल्यो आसा. पण खुबश्यो LED स्ट्रीट लायट्स उरल्याय बी. अंडर गेडा आमचे पयले 15 KWP आमचे होणाचे आमचे पंचायत बिल्डींग ती फायनली सोलर पावर प्लांट आमचो पंचायतीचो कमिशन जालो अंडर आनी फंड केल्लो आमचे डिस्ट्रिक्ट मिनरल फंडान पण अंडर युअर डिपार्टमेंट. सो ह्या ग्रीन इनिशिएटिव्हा खातीर खूब खूब तुमकां धन्यवाद की फायनली विच हॅज बीन इन्स्टॉल्ड अंडर द नेट मिटरिंग सिस्टम. आनी हो जो ह्याचे खातीर जो पावर आसा तो आमच्या होंडा पंचायतीक पयलीं मेळटलो आनी सरप्लस पावर मागीर वील बी एक्सपोर्टेड टू द इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट. सो हाजो
हो ग्रीन इनिशिएटिव्हा खातीर खूब फायदो जातलो आमच्या पंचायतीक, आमच्या होणा पंचायतीक. हांव मागता की जे आमचे न्यू LED इन्स्टॉलेशन्स आसा जी जाता तितले बेगीन तुमी प्रायोरिटी दिवन आनी आमचे स्ट्रीट लायट्स जे उरल्या ते मातशे बेगींतले बेगीन करचे म्हणून स्पेशली आतां गणेश चतुर्थीची आतां आमचे सण आसा जो इतलो आमकां खबर आसा आमच्या गोंयभर कशें साजरो करता तो ताजे खातीर प्रत्येक जाण आमचे कडेन येता, प्रत्येक पंच मेंबर आमचे कडेन येता की आमचे लायटी घालून दियात म्हणून जाता तितले बेगीन हे जे LEDचे पळय इन्स्टॉलेशन जाता ते मातशे गणपती पयलीं तर केले जाल्यार खूब ताजो फायदो जातलो आमकां. आमचे 33 आनी 11 kV सबस्टेशन होणाचे हे प्रपोजल म्हाका दिसता आनी 33 kV HT लायन इट हॅज बीन ऑलरेडी मूव्ड. लँड एक्विजिशन प्रोसेस चालू आसा आनी सबस्टेशनाचो इट इज इन प्रोग्रेस म्हणपाचें. पण आनी हाजो फायदो आमचे होणा IDC आनी पिसुल्ले IDC सिन्स इट इज बोथ इन पर्ये कॉन्स्टिट्युएन्सी खूब हाय लेवल पावर कन्झ्युमर्स आसा आनी दे ऑल्सो रिलाय ऑन दीस 33 kV सप्लाय. आनी कितें जाता हांचे न्यू इंडस्ट्रीज येता म्हणटकच एडिशनल लोड पडटा करंट इन्फ्रास्ट्रक्चराचेर. सो मागता की जाता तितले बेगीन आमकां हे 33 आनी 11 kV सबस्टेशन होणा तुमी बेगींतले बेगीन कमिशन करून दिवचे आनी जे कितें ऑन टॉप प्रायोरिटी आनी जे कितें तुमकां ताजे बरोबर जी 33 kV HT लायन जाय ती बी ताजे बरोबर बेगींतले बेगीन दिवची. कित्याक थंय आमचे होणा नवो फुटसाल ग्रावंड जाला आनी एक नारायणनगर नवो फुटबॉल नवो ग्रावंड जाल्लो आसा. सो हाका खूब पावर कन्जम्पशन जाता. बाकीचे कडेन आमचे ग्रावंड्स आसा म्हणटकच नवें तर आमकां सबस्टेशन मेळ्ळें होणा ताजो खूब फायदो जातलो आमकां 33 kV तर सबस्टेशन मेळ्ळें जाल्यार. आनी रेनोवेशन आनी ऑगमेंटेशन ऑफ 33 आनी 11 kV सबस्टेशन एट वाळपय आतां म्हणिल्ल्या भशेन दीस सबस्टेशन वॉज कमिशन इन द 1990s आनी कितें जालां ताका अर्जंट रेनोवेशन आनी ऑगमेंटेशन जाय बिकॉज इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा तो खूब इट्स एजींग आनी रुटीन तुमी मेंटेनन्स करतात पण एक्झिस्टींग जी सिस्टम आसा सब डिविजन ऑफिसान ती इट्स आउटडेटेड आनी इट इज नॉट कंपॅटेबल टू द मॉडर्न 33 and 11 kV अंडरग्राउंड केबलिंग विच हॅव टेकन अप ओवर एंटायर 70. सो हे मातशे बेगींतले बेगीन हे रेनोवेट आनी ऑगमेंट करचे 33 and 11 kV लायन कित्याक ह्याच सबस्टेशना खातीर जे आमचे पावर फ्लक्च्युएशन्स आनी पावर आउटेजीस जाता हे ह्याच सबस्टेशना खातीर जाता. सो तुमी तर 2 minutes तुमी तर हे मातशे बेगीन तर तुमी हे रेनोवेट केलें जाल्यार हाजो खूब फायदो जातलो आनी आमकां अनइंटरप्टेड आनी रिलायबल एफिशियंट पावर सप्लाय मेळटलो. आमकां खूब मॅन पावर शॉर्टेज आसा इन सब डिविजन 3 आनी मागता की कित्याक आमची एरिया खूब वास्ट आसा. सो एक तो लायन हेल्पर जेन्ना एक एरियान वता तेन्ना खूब टायम लागता ताका. बाय द टायम ही फायंड्स फॉल्ट्स ते म्हणसर दुसरो कॉल येता ताका दुसऱ्या पंचायतीचो. ह्या खातीर मातशे एडिशनल लायन स्टाफ मातशे तुमी घालचे म्हणून इन वाळपय सब डिविजन 3 आनी कित्याक इट वील जस्ट सिग्निफिकंटली इम्प्रूव द सप्लाय आनी जे इश्यूज आसा ते बेगींतले बेगीन सॉल्व जातले. हाय मास्ट आनी 3 and 4 arm पोल हे रिक्वायरमेंट आमचे प्रपोजल्स म्हाका दिसता एक 9 प्रपोजल्स गेल्या सबमीट हांव वाचना ती नांवां पण 9 प्रपोजल्स आसा सबमीट फॉर हाय मास्ट आनी 3 and 4 arm पोल्स ते मागीर बेगींतले बेगीन तुमी आमकां दिवचे म्हणून मागता तुमचे कडेन. आनी 40 kilometers अंडरग्राउंड केबलिंग काम work is in progress and 29 kilometers underground cabling estimates are still pending. So हे जे आमचे कितें pending आसात 40 kilometers begin करात आणि 29 kilometers जे pending आसा ते तर complete केले जाल्यार आमची full 70 will be totally underground cabling आमचे complete जातले. आणि म्हाका खात्री आसा की in the next 1 year this pending estimates also will be completed आणि काम सुरू जातले. पण एकच मागता की जेन्ना बाकीचे सगळे आमदारचे इश्यू तोच आसा की जेन्ना काम करता तुमी तेन्ना मातशें मागता तुमच्या कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन ते खणटात आनी वतात पण तो मागीर इश्यू आमकां आयकुचो पडटा फ्रॉम द लोकल्स कित्याक खणिल्ले सामके डेंजरस इश्यू आसता ते खणटा तेन्ना तांणी ताबडतोब माती घालून भरपाक जाय ते आनी
there is some discoordination between your department and PWD. तांकां PWD सांगल्यात ते म्हणटात it is power departmentaचे, power departmentaक सांगल्यात ते म्हणटा PWDचे काम. म्हणजे तुमचे कॉन्ट्रॅक्टर करता म्हणटकच तुम्ही जेन्ना अंडरग्राउंड केबलिंग खणटात तेन्नाच ते माती भरून तर ते पॅक केले आणि तुम्ही तर ते सोलिंग करून तर कित्याक आमचे नवे रस्ते हॉट मिक्स केल्ले खोणून उडयल्या. सो ताजे खातीर खूब प्रॉब्लेम जाता आमकां. आनी लास्ट उलयता आसतना अंडर गेडा जे आमी ऑलरेडी तुमची एक पंचायत आमकां ऑलरेडी तुमी दिल्ली आसा, कमिशन जाल्ली आसा आमची होर्णा पंचायत आनी ताजो फायदो खुबसो जाल्लो आसा. पण आमकां तर ग्रीन इनिशिएटीव तर प्रमोट करपाक जाय, डिक्रीज कार्बन एमिशन तर आमकां डिक्रीज करपाक जाय आनी आमचे सूर्यदेवाचे पावर तर फुल आमकां तर यूज करपाक जाय जाल्यार आय थिंक वी हॅव टू हॅव सोलर पावर अक्रॉस ऑल द गव्हर्मेंट ऑफिसीस आनी ऑलरेडी सर्क्युलर गेल्लो आसा तुमच्या डिपार्टमेंटा कडल्यान 26 फेब्रुवारी 2025 आनी हालींच 15 मे 2025 दिस एड्युकेशन डिपार्टमेंटाचो एक सर्क्युलर गेल्लो आसा टू ऑल द तुमचे डिपार्टमेंटाक की सगळे एस्टिमेट्स काडा म्हणून फॉर ऑल द गव्हर्मेंट हायस्कूल्स. आणि आमच्या 70 जी गव्हर्मेंट हायस्कूल्स आसा आमी ऑलरेडी नोट घाल्ली आसा तुमकां की आमची जी गव्हर्मेंट हायस्कूल्स आसा ती सोलर पावर कमिशन करची म्हणून. आमचे जे कितें बिल्डिंग्यो आसा आमचे 70 भागान त्यो गव्हर्मेंट कॉम्प्लेक्स आसूनी, ती वाळपय पुलीस स्टेशन आसूनी की ZAO बिल्डिंग आसूनी की एक्सायज आसूनी की फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे आसूनी, वेटनरीचे आसूनी की सिव्हिल सप्लाय, फायर स्टेशन, ही सगळी आमची गव्हर्मेंट स्टेशन गव्हर्मेंट बिल्डिंग्स आसा आमच्या वाळपयची 70ची ती तर तुम्ही सोलर पावर तर केलो ताजो कितलो फायदो आमकां जातलो, आमच्या सरकाराक जातलो. आमकां जे कितें बाय करचे पडटा दुसऱ्या नेबरिंग स्टेट्सांतल्यान फ्रॉम द सेंट्रल ग्रीड ते आमकां सेविंग्स जातले आमचे आमकां सगळ्यांक खबर आसा. आनी प्लस आमचे इलेक्ट्रिसिटी बिल्सूय बी आमची सगळ्यांची कमी जातली. म्हणटकच मागता की जे कितें आसा ते बेगींतल्या बेगीन आमकां कमिशन करून दिवचे. परत एकदा खूब खूब देव बरें करून म्हणटा तुमकां आनी तुमच्या पुराय टिमीक की तुमी फायनली आमकां जी आमची मागणी आशिल्ली अंडरग्राउंड केबलिंगाची आमकां त्रास जाताले 70 भागान पावरा खातीर ते तुमी सोडयले, खुबशे 50% सोडयले आनी म्हाका खात्री आसा फुडल्या 1 वर्सा भितर 100% आमकां फुल फ्लेज बरेपैकी पावर मेळटलो म्हणून देव बरें करून. थँक्यू स्पीकर सर. Dalton Costa. Please don't be repetitive with your speeches. Speaker sir, I rise to speak on the current motions moved in my name. Speaker sir, before I begin, I would like to extend my heartfelt gratitude to the Honorable Power Minister Bab Sudhin Davlekar for completing the long pending electrical works for the people of Kepe. Speaker sir, Michael and मुळे 4000 कोटी दिलाय म्हणून बीजेपी म्हाका दिसता खबर आहा key to BJP success is Bab Sudhin Davlekar म्हणून key to BJP success. So that is why I think so 4000 crores has been given. नाला कोण हितू दिना तांकां खबर आहा BJP. So that is the reason for 4000 crores. Speaker sir, I also take this opportunity to thank our chief engineer, our superintendent engineer, आमगेले assistant engineer Bab George, Bab Sanjeev and Bab Bhatt, along with the entire team, JEs, for their support in addressing the electrical issues faced by my people. Their cooperation and dedication have played a crucial role in enabling me to complete nearly 65% of the required works in my constituency. Speaker sir, भरपूर काम केला आणि म्हाका सदां दो ऑपोजिशन सदां टिका मारताय मी, but definitely I thank you because lot of work has been completed. Underground cabling जावं ते आमगेले खोला जावं आमगे केप्यां जावं जायत कडेन जाला. सो आय रियली थँक आनी तेश कोन आमगे एक ही आहा आमगेलो बाब चीफ इंजिनियराक कॅबिना बाब मिलीन केन्नाय चीफ बिजी जाल्यार आमी ताकाय फोन मारताय. ही हॅज ऑलवेज बीन कॉपरेटीव. स्पीकर सर, 10 आमकां हाय मार्क्स दिले. हांव मुद्दम मेन्शन करता फुडें रुलिंगाक मेळ्ळें कितें तुमकां कळना, बट वॉट एवर हॅज बीन गिवन इज गिवन. सो आय थँक द ऑनरेबल पावर मिनिस्टर आनी बाब चिफाकूय व्हडले हाय मार्क्स एंड वी हॅव डन अ गुड थिंग बाय इन्स्टॉलिंग इट एट द prominent places like temples, churches and the main junction. So I really thank you for all these things what you have done. Speaker sir, few things all only I am getting, but some parts in my constituency still do not receive proper electricity. And which are these places? These are places in the town. Amge Machalkar aap ye khobara instant there is a group of Kepe News one
But if you see in that group, 70% complaints come regarding the power failures, low voltage. So just see, Amona, I have made some estimates, Machalgaran Kela. So just see this area, and it is very sad that the main town area is facing these issues. You won't believe some places in the town still don't have three-phase connection, some houses. I don't know all these years skip jata the, but there are places where some wards like Amona, St. Francis Xavier Colony, inga three-phase connection nahi. In fact, I have made a request, I think so, that estimate also has been prepared. Just see, the low voltage issue high has to be sorted out. Speaker sir, although all the staff, areas high, with all the three AEs, staff have been very cooperative. I again thank all the staff, from the lineman, the driver, till the JE, AE, Muntos, all now gele. I'm really thankful to them. Speaker sir, last session, I had raised concerns about how the people of Kepe were misled by putting foundation stones. In a similar way, last term, they had said that there was land identified for substation in Bali. And when I answer it is clearly mentioned that the process of identifying the land for a 33/11 kV substation. And why I require this substation, Speaker sir, is I think so chief will understand, and the engineer, you can take suggestion from the engineers. So KPS1, it's a very lengthy up to Karmalghat, Barshe, Morpilla, Fatorpa, Arne. It is not feasible. Enko काम करू पाहिजे आणि लोकात दिसणं की आता आमगे कोणा आमदारान थोडा 5 मिनिट लाईट गेल्यात लोकात त्रास जाते. लोकात स्वतः सगळे मेळपाते इन विथ द इन्स्टंट एक विथ द फिंगर टिप. But that so much it is, आणि ते झाडांतल्यान आता अंडरग्राउंड I will come to the demand also. वयल्यान झाडांतल्यान दोंगरांतल्यान it's a hilly terrain. It is not accessible, and people feel that within 10 minutes current should come. So I feel that it's a required substation in Baldi. How to acquire it and what is to be done, it is your lookout. But I urge the government for a substation Baldi which can cater to these places, villages what I have mentioned. Speaker sir, there are 8 transformers in Nakeri Betul Panchayat which are not been underground cabling the connect Kelna. So I urge the Honorable Minister, 8 Nakeri Bondoi, Amgere Tinga, you will have to connect these 8 transformers underground, because these also areas are all covered with huge trees. And in Tinga काम करू मैंने पुतपुतन power failure आता मासे वार मारले ना लोग मैं मुडारे पास इल्लो ना वाऱ्याचेरी तुम्ही लाईट होताले पासा की जातो काय म्हणून. So if you can connect, but major part of Nakeri Betul Khola is underground. But this Bondoi, Nakeri, in this area, 8 transformers are there which has to be connected to underground. I urge the minister to look into this matter and sort out this issue. Speaker sir, there are some points which I have already raised with the chief engineer. The contractor, and I have the details, I can share it. Details depth, underground cable and procedure, they are at fault. I have the data, I will bring it to your honorable minister. What are the faults? Speaker sir, staff is a major problem. There are, in fact, whenever I have asked the chief engineer, he has been kind enough to give me staff. But I feel more staff is required. Amge Badli, Amge Bitlang. Again, there is an issue, Betul substation, Amgele, Amka, Kanangini, because now IDC is coming up with huge projects on that government land, IDC land. ONGC is coming, putting up a big convention centers, which will cater 5,000 people in one convention center. Huge development is going on in Kanangini. There's a big university which has come. More tourism related projects are coming. So there is land. Here land is not an issue. We have land. IDC almost 12 lakh square meters land is there. I urge the government, Honorable Minister, तुम्ही माझे पिन मला दाखवले की त्या तुझेरी आहे परपणन BJP. So मासे सांग आणि एक आमका सबस्टेशन कोरेंदी जागा तुकडे जागना मुळपाना, because this is need of the hour. Speaker sir, आता गणपती आमगे उपालले चौथ बोगले पावली अजून मग स्वतः many places जे गणपती विसर्जन कोताय, there are a lot of places where there is no light, temporary गाता मध्ये काण होत आहे, but those places have some scientific importance की this area people come in the evening, they sit,
ते 2 दिसांक 10 दिसांक घाताय लायट काण वयताय परमनंट सोल्युशन हॅज टू बी देअर आनी कितें जाता हांव मागीर सांगू पडटा एवरी टायम जेईक बाबा थिंगा लायट घाल गणपती विसर्जन आहा सो आय अर्ज द गव्हर्मेंट ऑल these places to make a permanent solution for this Ganpati Visarjan places so that there is proper lighting. Because sir, Zaid Kodin Maksura Kola, before I in fact became a MLA Baba Nelia Shalva Power Minister then Kola Nagurme Mutinga Maksota I am Sotaja Chadis pole gun I light gailo. That was a big achievement for me. In fact, it was a good sign before I became a MLA. Speaker sir, Magdista, there are some places Tinga Azun Amka Tore Gorant Maksa 1-2 Gorant light in I will speak to the Azun Solarache Gailo I think I will speak to the honorable Speaker to Chief Agode and just see that I will speak to the Chief Engineer so they get power. Speaker sir, and आमगे कलिकांनी सांगलां लायन्समॅन तांकां proper safety gears before they start. Last year, in fact, I had given some linemen raincoat, gloves, AMB dille. So, just see that safety protocols have strictly followed. कित्याक जेन्ना मागीर मनीस मोता 20 लाख आनी दिल म्हणटा तुमी 20 लाखान मनशा जीव पोतून घेवपाक ना 20 lakhs or even 20 CR for a family when he loses someone close is not sufficient. See, you make strict protocols for you. Keep someone in charge if they use or don't use. Motri my solely department are non-board matai. But if something is fault is on from their side, that also have to be considered. So that utla sudla sarkara gadi malyo, department gadi malyo. But we have to also see that someone maintains it. Dili muna on gorako doli ani huing gaili bagra ita sa raincoat gele glove gele ye zapa dena. So you should see that they whatever tools shall give, they should be used when they are working. Speaker sir, आमगेले थोडे हे आहे म्हाका transformers I will again bring to the notice of the engineer. ते म्हाका refurbish करपा जाय because lot of transformerचे oil leakage परिकडेन उजो जालो. So that has to be taken into account. Speaker sir, my demand is that underground cabling for the village panchayat of Morpilla and Barshe. And you had spoken to you also. You said you will take it under ST something. I think so. Estimate has already been done. Morpilla, Barshe, Doni Panchayat Maksud underground cable is need of the hour. Please see that you take up this matter urgently. As I have said, local light na ledaina and definitely ata education ye sogle zala. There are a lot of things which we go online. So electricity is a major issue. So please see that you take up this issue. Both the places, village panchayat of Morpilla and village panchayat of Barshe, both the places underground cabling is a must. Because sir, Magdista, just 2 minutes. Branch cabling I have 2 places where branch cabling is an issue. One in Amona, Tingai branch cabling, and in Nuve. So I don't know what was the fault. And Sahil Japarana 150 or 45 crores. You see who is the contractor and book him for whatever fault he has done. Otherwise, like this, everyone will be scot-free, accountability na zatli. So I urge you have to take steps in doing it. Speaker sir, when I speak about demand 86, new and renewable energy, the proactive steps have to be taken by the government. Speaker sir, but when we are having this source which God has given us, I think so the government has to be very firm and effort to get this. Because sir, EV vehicles to me the subsidy instead of bringing this, promoting this, I think so Sarkar reverse it. So see that whatever cases have been pending, you get it sorted out and encourage people. So we also can tell people, oh, you are getting subsidy, why you don't change it from petrol or diesel to EV. So just see that you do it, and I feel with all this, you will look into my demands and sort it out. Thank you, Speaker. Alesh Lawrence. I rise to support the demands. Speaker sir, talking about Power Minister and Power Department. How Sadhan Tanka Hengutta. I always, appreciate their services. I have, and this is my 4th term, and 4 termani, I am lucky, people from Kurtoni have voted me, and lucky to see the difference. Previous term, old conductors kadle, and line चलयताले. आमकडे एक गाडी नासलेली.
कितें जालें जाल्यार रातीची आमकोडे एक हें नासलो एक मोबायल तुगेलो हेंय नासलो कितें क्रेन नाशिल्ली आमकां टॉर्च नासले आमकां शूज नासले एक धाकलोसो इन्सिडंट दिता आनी वाय आय एप्रिशिएट देम मुगे एक मानेल आहलो एक लायनमॅन हिज नेम इज आमी तेका शॉर्ट फॉर्म मोरे पाक म्हणटाले तेका ही वॉज अ व्हेरी नायस गाय इन द नायट 3 o'clock इन द मॉर्निंग हांव जेन्ना फर्स्ट टायम आमदार जालो तेतून लोक म्हणपा लागले मुगे प्रिडिसेसर सारकी नाहा म्हूण तुका कितें करता काय लायट वयता म्हणपा लागले डेली हांव 3 वरांचेर रातीचो 8 दीस हांवें मॉनिटर केलें कित्याक लायट वयता काय म्हूण आनी 3 o'clock फ्रॉम अ गायड वायर he climbed on the pole from the guide wire he went on the transformer on the guide wire म्हणटा support wire आसता तेजेर चडलो आनी ट्रान्सफॉर्मराचेर चडलो literally I followed him because thinking that he might fall and I might even help him I followed him when he was climbing so I was so scared that was the situation now new amdars I am happy आमगेले काँग्रेस आमदार आनी तुगेले हे आमदार आज हें कोताय एप्रिशिएट कोताय कुठ तरी म्हाका ते ओपोज कोत्ताय ते कुर्ता सारखे घाण करताय डिपार्टमेंटाची इतू घाण करताय आज चोयन हांव शॉक जाला दोगांय बी आमदारा चोयन एल्टना चोयन आय वॉज लिसनिंग एल्टन केअरफुली विजया म्हणटा सगळे खबर आहा ती तो मातशें बंद जाल्ली हें न्हय आहाय काँग्रेसीचे सारखे दोगांय म्हाका ओपोज करताय बट आय हॅव बीन कंटिन्युअसली फॉलोइंग अप माय वर्क आय वॉन्ट टू एप्रिशिएट द चीफ इंजिनियर तेगेले स्टाफ जेई सारको लायनमॅन टू द लास्ट मॅन he is the last man who is helping हे सदां पंप मारता एक ट्रान्सफर कर तेक ट्रान्सफर कर एक काड तेक काड काय न्ही आमी कितको त्रास काडटा आमी खबर आहा फ्रॉम वे टू वे आज तुका हांव सांगता नाव आय एम गिविंग यू सम हिंट्स तुगेले मेन लायन्स कमिंग फ्रॉम एनटीपीसी लायन्स तुगेले लायन्स वर्क ऑन दॅट नाव तेय मातशे वीक जाले सगळे लायन ते केले तुवें हाय टेन्शन लायन सगळ्यांक रिप्लेस केले एलटी कोना जाल्यार जाता एटलीस्ट रिलीफ इज देर I have brought my trippings. आमगे ट्रिपिंग्स कितें जाले त्यो फॉर द लास्ट 3 years. मुझे 3 years back आख्खे एज्युकेशन घेवन तुगे डिपार्टमेंटान घेवन गेले आमगे लायट ट्रान्सफॉर्मर ना आनी कितें ना अंडरग्राउंड ना म्हणून सो 2024 on 70 trippings were there in Kurtori and 43 were there on 33 kV. In July 24 90 were there and 33 kV ची 14 आहली. In June 25 आता 22 on 11 kV आणि other feederaचे 33 kV चे 8 see the difference that difference is because of the underground I fought for the underground completely for all my charity term all the successive governments I'm surprised that BJP government Elton BJP चे government उलयता तेन्ना हांव सांगता हांव काँग्रेसाक हांव झगडटालो सदांच मुगे अंडरग्राउंड कित्याक जायना काय म्हूण हांव सदां झगडटालो never I stepped low never stepped back to fight for my underground cabling and I have been criticized by the same MLAs I'm quite happy to see the difference in the house it is one and the opposite it is one आज underground cabling आज दाखलीशी खबर सांगता I'm making it public for people to know also what is happening how this Delhi based party is bullshitting people आज आमी तुगेले ह्या कितें अंडरग्राउंड तुगे केबलिंग आहा तेका रेस्टोरेशन म्हणून आसता लोक कांय न्ही म्हणटाय they think they are abroad कित्याक तुगे जालना आज हें केलें ना आज तुवें अंडरग्राउंड केलां कित्याक रेस्टोरेशन केलें ना काय म्हणटाय they should do it that contractors should do it now I am asking you how you are going to answer this question because the underground cabling is done by electricity department the restoration is done by PWD थोड्यान आपणाचे रेस्टोरेशन हेजेर येयले नॉमिनेशनाचे कोण गेले आमी फॉलो प्रोसिजर केला आज सांगो तुका आज पेपराचेर आज फेसबुकाचेर गेला आमी हें केलें म्हणून कितें आमी रेस्टोरेशन केलें तें ओगड्यांचें रेस्टोरेशन केलें म्हूण सोलिंग केलां आनी कितें आज फेसबुकाचेर गेला हांगा हांव गेला कोणाक संपादक समजा आज फेसबुकाचेर गेला कितें म्हूण गेला आपण केलें म्हूण टेंडर मुगेलो त्या टेंडराक तांकां विचार एका कामदाराक विचार आम कितू भोंवपा पडटा एक टेंडर एप्रूव करपाक कितू धांवपा पडटा टेंडर मुगलोच फेसबुकाचेर गेला आपण केलें म्हूण that is why they lost otherwise they would have not lost this is the problem with them we are working here and meza केडकान आवाज होय जाले anyway no problem आमच्या वयर कोण आहा he is there to see ठीक आहे सर talking about monsoon आता I am just listing out my works overhead 11 kVA 51 crores renovation 12 crores of improvement 11 kV underground cabling 7 crores
erection of transformers, 82 lakhs. Talking about erection of transformers, आमगेले सगळे news आले. I'm telling the minister also that transformer जे old आहे, minister old transformers आहे, ते old transformers तुम्ही आता new गायले. Try and salvage them and use them somewhere. It is public property. So जाय transformer आमगेले old आहे, जाय आमगे आहे की ते poles आहे. I am the fellow who is used old poles. Old poles आहे ते काढलेले आम्ही use केले. Department knows about it. Erection of 200 kVA distribution, 17 lakhs. आणि एशकोन आमगेले almost 50-60 crores maybe even more. I think it's more. I have not calculated it, but we have done cabling only of 60 crores. I think more than 70-80 crores we have done work. Now line stuff, shortage stuff, machina, street light panel maintenance, street light paneling machine te maintenance, street light is tripping zata, try and do something about it. Upgrading of the control room, see if you can work out. Then 33 kV line from Raya to Ponda substation is coming to the Bitolata, Tiata, underground main line. I think part of the work has been done. 33 kV, Kunkoli, Raya and joining that this, I'm happy to tell you, I'm thankful that you have completed Kunkoli, Raya and both also is complete. So it is quite good that we have done a lot of things. Most important, one more thing, I'll take another 2-3 minutes, Speaker sir. Street lights on Nuve Alne bypass. Depending as items are all. I've been following up with the PWD. First PWD used to do it. Now it is given to power department. Very important is sarki urgent aha. Tinga chicken waste hote loka tras hota hai ratiche. Then safety of linemen. Just see that safety of linemen has been taken care of. आता even तुगेले linemen आणि देखो facility दिवपा मेळटा आणि extra linemen दिवपा मेळटा जाल्यार it could be of help. Speaker sir, talking about all this work, electricity chair, I want to tell you that amgele Under Rule 16, Clause 1, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 3 hours. The motion is before the House. Those in favor may say aye. Those against may say no. The ayes have it, the ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 3 hours. Now there are any third issues high department. You are quite a capable minister. Just look into the high tension things because the main lines coming from outside the state. The power lines are quite weak as per my knowledge. It is pending for a long time. And I used to wonder at one time, kitkon light edo gaimon kiten trip zale ram kitkot like gaimo because the main power line comes from there. So Speaker sir, all the work, transformers, we had about 75 transformers. We have taken it to almost 95 transformers in the Kurtori village only. We have put the best of systems in place. Like amgele zotor hui trip zata, amgele zotor Ponda substations, Ponda to power station as Sayana, the Lam can divert Kurpak. We have done a lot of systems. I have to thank the department. The department has been very good. And one small thing I also want to tell you, the department, irrespective, the safety standards, the way they are working, it is unbelievable. It is not easy. It is not so easy like people to criticize. Ek tashilo tek card mudpak very simple. Ek transfer kor, ek ani kit kor mudpak very simple. But I would request the department. Ani dekho tenka insurance policy kon, itiang kon zoto tenk angoro meta, tenk zoto alkoro meta. And one last thing, amge sankalp sada sangat maga the branch cabling aje. The branch cabling to visollo. Department and zait kone branch cabling gelen te fail dane. No, this is why I am telling you because responsibility on the officer who on zai. Nazale officer puttun ani git mistake kotolo puttun tek kon accountability is apana. It is public money after all. Speaker sir, don't forget about that Nuve pipeline. Nuve street light, very important. Too long. Nuve Raji Motors. Nuve Raji Motors. Then I have been raising some issues also
about तुगेले transport vehicles जावं आनी कितें. See that you pay them a little extra if you can, because some of them have issues. हांवें कितें केलां, हांवें तुगे डिपार्टमेंटाक 2 व्हेकल हांवें मुगल्यो लायले आनी कोणा नांवान. कित्याक ते 2 दिसांनी येताय मागीर तें जायना, मागीर ते रावनाय तुगेले रेट मातशे उणें आहा म्हूण. सो तर रेट 2 व्हेकल नाकाय आमकां, बट एटलीस्ट 1 व्हेकल पूण बरी मेळ जाल्यार विथ हाय दीस आमकां बऱ्या पडटा. आनी विथ रिस्पेक्ट टू आतां तुगेली क्रेन्स बी आहा, क्रेन्स बी आहा. क्रेन्साचे वन मोर इश्यू इज देर, you have no laborers to cut the trees. You have no तुका आमी आमी कोत्ताय. So because new lines सोडटा आसतना when the contractor is given tender to put new lines, what about cutting the trees? There are a lot of issues. लोक झगडून येता, आपणाक झाड मान नाका म्हणटा, कोण म्हणटा झाड मार, कोण म्हणटा तेगे मार, आपणागे मान नाका. All these issues are there. How next you are going to settle these issues, or are you going to, or do one thing, underground high tension and LTA constituency काबा कर, so that झाडां आनी problem ना. नाल्यार तुवें स्टेप मातरी ट्रिटमेंट केलां, थोड्यांगे दोनी केलां, थोड्यांगे आमगे केलां. सो ना इट्स ओके, आय अंडरस्टँड. नाल्यार तुवें थोड्यो कॉन्स्टिट्युएन्सी काबा करपा जाय आसली, हें खबर. मुगे आतां 2 इश्यू आहाय. आतां पार्ट ऑफ आवर कुर्तोरी कॉन्स्टिट्युएन्सी इज गोईंग इन कुंकोलीं, तें म्हाका जावन तेश पडटा. आनी पार्ट ऑफ लिटल बीट ऑफ हावजींग बोर्ड, इल्लीशी पार्ट आहा ती धवलें पडटा. So if you could correct those things and bring it back Honorable Member. I'll finish. Speaker sir, with this I think I have raised some pertinent issues. I have thanked the department and I want the department also to be of extra service. Thank you. Shri Praveen Alekar. Speaker sir, I rise to speak on demand and oppose the court motion. Demand number 76. Speaker sir, हांव आमच्या पावर मिनिस्टराचे आयज मनाक आजनसून देव बरें करूं म्हणटा, तशेंच आमच्या डायनेमीक चीफ मिनिस्टराचे, आनी तशेंच आमचो चीफ इंजिनियर स्टीवन तेजेय बी हांव आयज मनाक आजनसून देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंट सगळे AE सगळे लायनमॅन हेल्पर्स तेंकाय बी, कित्याक हे आयज आमच्या पेडण्यान खूब बरें काम करता. आनी जो पावर मिनिस्टर आहा तेणी पेडण्याक लागून बऱ्यान बरें आयज काम करून दिल्लें आसा. जे आयज आमकां जे स्ट्रीट लायट नाका, हेज्या पयलीं म्हाका दिसता सगळे कडेन स्ट्रीट लायट एका रोडाचेर काळोखूच आसलो, आयज सगळ्याक उजवाड घालून दिल्लो आसा आमच्या पावर मिनिस्टरान. आनी ना म्हटल्यार आमकां 379 हे पोल्स अवेलेबल करून दिल्ले आसा. आनी फिचर्स ते इलेक्ट्रीक फिचर्स 634 आयज हे दिल्ल्या, अरावंड कॉस्ट 1 crore 12 lakhs. हे बऱ्यान बरें हे काम आमकां करून दिल्ले. आनी बाकीचे आयज थोडेशे उरलेले आसा ते बी एज फास्ट मंत्र्यान करून दिवचे. तशेंच आयज आमच्या खुबश्या गांवांनी आमच्या लायटीचे प्रॉब्लम जाताले, फ्लॅक्च्युएशन जाताले, तशेंच आमच्या लो वोल्टेज जाताले. ताका लागून आयज मंत्र्यान बरें डिसिजन घेवन तेणी आयज ट्रान्सफॉर्मर जे आयज रिन्युवेट करून आमकां दिल्ले आसा, आनी ते ना म्हटल्यार 22 ट्रान्सफॉर्मर, ते कॉस्ट अरावंड 1 crore 22 lakhs. आयज हे काम बऱ्यान बरें करून दिल्लें आसा. कित्याक लोकांक खूब त्रास जाताले, आमच्या फ्रीज म्हणा नाका, TV लोकांची चलन आहले अशे खुबश्या गांवांनी, ते आयज आमकां बऱ्यान बरो पावर हे करून दिल्लो आसा. तशेंच आयज आमकां 33 kV अंडरग्राउंड केबलिंग आनी 11 kV अंडरग्राउंड केबलिंग हे आमच्या पेडण्यान हे बऱ्यान बरें हे काम करून आतां चालू आसा. हे आमकां सँक्शन करून दिल्ले आसा. ना म्हटल्यार अमावंट आसा 98 crore 26 lakhs. हे आतां ऑलरेडी काम चालू आसा. पूण म्हाका दिसता जे आयज काम आसा ते मातशे रोड खोडलेलो आसा जाल्यार म्हाका दिसता लोकांक खूब त्रास जाता. ताका लागून एज फास्ट मंत्र्यान हेसर तांकां सांगून ते लोबर तरी धाडून घेवचे. कित्याक आतां चवथूय आसा, लोकांच्यो गाडयो वयतल्यो, नाल्यार गाडयो खंयसरूय ते खड्ड्यांनी रमोंक शकता. ताका लागून एज फास्ट हे काम करून दिवचे. तशेंच अर्जंट रिक्वायर्ड अ न्यू कंट्रोल रूम एट पेडणे सबस्टेशन to monitor the manage of grow
growing power demand and ensure timely fault detection of maintenance. जाता तितले फास्ट हे काम करून दिवचे मंत्र्यान, कित्याक आमकां खूब प्रॉब्लम जाता ताका लागून. आनी वी ऑल्सो रिक्वेस्ट अर्जंटली आमच्या एक्सटेंड करपाचो पावर हांगासर 6.3 MVA आसा ती एटलिस्ट 10 MVA करून दिवपाचें, कित्याक आतां पेडण्यान सारक्या गांवान आतां खुबशे आतां डेव्हलप जायत आसा, ताका लागून हे जाता तितलें इनक्रीज करपाची आतां गरज आहा, कित्याक इन फ्युचर आमकां प्रॉब्लम जावंक शकता ताका लागून. तशेंच म्हजो डिमांड आसलो जे पळय आयज गणेश विसर्जन आमच्या पेडण्यान खूब कडेन अशें गणेश विसर्जन आहा, आनी जेन्ना गणेश लागीं पावता पावता तांकां एवरी टायम सगल्यांक रिमांड दिवचो पडटा, कित्याक थंयसर ते फिचर्स लायट घालतात, हॅलोजन लायट घालतात. ताका लागून मंत्र्याक म्हाजो एक रिक्वेस्ट आहा, एक पर्मनंट सोल्युशन हे करून दिवचे हांगासर जे पळय विसर्जन आसा हांगासर पर्मनंट हे सोल्युशन काडून दिवचे म्हाजो रिक्वेस्ट आहा. आनी जाता तितले बेगानूय ते लायटी घालून दिवच्यो. आनी आमकां पेडण्याक लागून एक सब स्टेशन आमच्या कासारवण्या गांवान हांगासर आमकां एक दिवपाची खूब गरज आसा, कित्याक आतां फ्युचर्स आतां आमच्या पेडण्या सारक्या गांवान आतां डेव्हलप जायत आसा, ताका लागून आमकां एक सब स्टेशनाची खूब गरज आसा. एज फास्ट हे काम आमचे बेगान बेगान करून दिवचे. तशेंच आमच्या अंडरग्रावंड केबलिंग जे आमच्या थोडे गांवांतले करपाचे उरलेले आसा 11 KV ते म्हाका दिसता त्या हितून एस्टिमेटान हे घेवंक नासलेले, जाल्यार तोरशा गांवा सारके इब्रामपूर गांवांत आनी धारगळे हे तिनूय गांवांनी म्हाका दिसता हे एस्टिमेट घेवंक नासलो. धारगळे म्हाका दिसता सगळ्याक न्हू थोडे कडेन धारगळे आहा, इब्रामपूर आनी तोरशा ह्या गांवांत सारके म्हाका दिसता घेवंकूच ना, ताका लागून हांगासरूय बी हे अंडरग्रावंड केबलिंग हे दिवपाचे. थँक्यू स्पीकर सर. Rudolph Fernandez. To support the demand and oppose the cut motion. पयले सुवातेर इलेक्ट्रिसिटीचेर उलयतना म्हाका चडांत चड देव बरें करूं म्हणपाचें आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराक, कित्याक आमकां इतल्या बऱ्यांतलो बरो मिनिस्टर मेळ्ळलो आहा गोंयांत इलेक्ट्रिसिटीचे डिपार्टमेंटान. बऱ्यांतले बरें तेणें सगळे रस्ते केल्ले अंडरग्रावंड, तशेंच आख्ख्या गोंयांत तेणें काम केलां. आनी हे फॉल्ट डिटेक्शन मिशीन तेणें हाडलां आनी इतल्या बऱ्याक पडलां की नाजाल्यार कितें जातालें, केन्नाय तर लायट गेली कितें मिस्टेक जाली जाल्यार हिंगा थिंगा फोडचे 10 जाग्याचेर फोडचे पडटाले आमकां फायंड आवट करपाक डिटेक्शन. हे मिशीन हाडून तुवें खुबशे आमचे प्रॉब्लम सॉल्व केलेले आहा, ताका लागून हांव तुका थँक्यू म्हणटा. तशेंच कितें आसता केन्नाय रोड कटींग करता तेन्ना म्हाका मागपाचें आसलें तुका की रोड कटींग करतना रोडाचो जो लेयर आसता तो म्हाजे हिसपान न्हू ब्लेडीन कातरपाचो, JCBक ब्लेड येता तो तर ब्लेडीन कातरलो न्हू जाल्यार कितें जाता रोड तुका फुडोवंक पावना. नाल्यार कितें जाता जेन्ना JCBन ते पळय रोड फोडटा तेन्ना रोडाचे व्हडले व्हडले कपशेच वयता, कमी ते फर्स्ट लेयर तर ब्लेडीन कातरीत मागीर तेणी ती बारीक बकेट घालून JCB तेन्ना माती काडून तेन्ना काम करचें. हें तुकाय खूब बऱ्याक पडटलें, कित्याक रोड चड पिळेर जावंक वयचें ना. तशेंच कितें जालां आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन एक डिमांड आसलो की अंडरग्रावंड हें घालपाचो केबलिंग ST लोकांक, कित्याक तेंची घरां आहा आनी तिंगा खूब प्रॉब्लम जाता. ती प्रायोरिटी दिलेली आहा म्हाका आनी एस्टिमेट म्हाका काडून ती फायली फुडें गेलेली आहा, ती मातशी म्हाजी एसानी मातशी बेगी पास करून दिवची. तशेंच कितें आहा आनीक एक काम सांगतलो म्हणल्यार आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन कितें आसता भरपूर कंजेशन घरां आहा, चड घरां आहा आनी कितें आसता वायर सगळे वयल्यान गेलेले आहा आनी फाटल्या दिसांनी आमचो एकलो मनीस मेलो घरचें काम करताना वायराक टच जालो आनी एकलो मेलो. ताका हे जायना जावपाक हांव मागता थंयसर कंजेशन घरां आहा थिंगासर जे LT लायन आहा आमची ती अशी अंडरग्रावंड तर केली जाल्यार हे एक आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीन सारकें चडांत चड अशें बरें जातलें. तशेंच कितें आहा एक आतां न्यूली आमकां आमच्या मिनिस्टरान एक हें घाल्लेलें आहा, तुवें लायटीचे खांबे घाल्लेले आहा फ्रॉम हिरा पेट्रोल पंप टू बांबोली आमच्या मेडिकला कडेन. ते कितें जालां थिंगासर ते खांबे आतां सद्याक PWCच्या अंडर आहा, ते गरज आहा ते आमच्या इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाच्या अंडर घेवपाक. आनीक नाल्यार कितें जाता आमच्या इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक तें काम करूंक मेळना आनी तिका सदांच कावक जाता. तशेंच कितें आसता केन्नाय खांब्यांक
आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन हांवें कितें आसता एक भायराचे व्हडलो बंच जालेले आहा आनी पळोवपाकय बरें दिसना आनी कितें आसता एक पाट शॉर्ट जाता आनी रातचे वा केन्नाय लायटी बा वयता आनी लोकांक कशें त्रास जाता ते मातशें तांकां इन्स्ट्रक्शन दिवचें की ते बंच जाल्यार ते मातशें क्लियर करपाक ते एक बरें जातलें तशेंच हांदे जेन्ना आमचे बकेट क्रेन आमची भाऊन म्हाका दिसता पयलीं तुवें म्हाका दिलेली आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीक फर्स्ट आनी तुवें थँक्यू म्हणटा ताका लागून आनी कितें जाता जेन्ना बकेट क्रेन घेवन हांव कट करपाक येता हांबे तेन्ना भायरांक बट्टेच जाता ते एक पाट मोठे हांदे आसता आनी ते मागीर डिपार्टमेंट कितें म्हणटा मोठे हांदे कातून ना म्हणटा ताका लागून तेजेरय मातशें कितें सोल्युशन काडून करचें कित्याक नाजाल्यार ते प्रॉब्लम सॉल्व जायना तशेंच आतां गणेश विसर्जनय आतां पावलो लागीं आनी एटलिस्ट एक 10 दीस आदी तर बरें लायटींग तर जालें सगळ्या जाग्याचेर गणेश विसर्जन करता थिंगा जाल्यार हे आमच्या सगळ्या लोकांक अशें बऱ्याक पडटलें तशेंच न्यू आनी रिन्युएबल एनर्जी हेजेर उलयतना अवेरनेस करपाची गरज आहा खुबशे आमच्या लोकांक ही स्कीम जायी मात कित्याक अवेरनेस ना ताका पब्लिसिटी जावंक जाय आनीक तांकां अशें प्रोमोट करतलो जाल्यार पब्लिसिटी इम्पॉर्टंट ही पब्लिसिटी करपाची आनी लोकांक ही अवेरनेस करूंक जाय की लोकांक कितें दिसता एक पाट ताका दिसता सोलर घालना जाल्यार हेजेर सनलायटीचेर चलतलें म्हणून तांकां थोड्यांक खबर ना की ती सोलराचो पावर ग्रिडाक वयतलो तेंची लायट नॉर्मल आसतली म्हणून हे अवेरनेस तांकां करपाची गरज आहा आनी कितें आहा एक मागणें आहलें की थोड्या लोकां कडेन कितें आसता पयशे आसता थोडे लोक तुका डायरेक्ट पयशे फारीक करूंक शकता अशें एक 10 KB बा घेतलो जाल्यार एक 5 लाख कितें मोरलेस जाता तेजे आनी सबसिडी बा घेवन अबावट 2 लाख मोरलेस कितें जाता थोड्या लोकां कडेन आसता पयशे दिवपाक पण थोड्या लोकां कडेन आसना ताका लागून थोड्या लोकांक कोणाक पळय खुशी आहा घालपाची तांकां तर अशें EMI केली जर तूं तेजें आतां बील येता तर एक 2.5 ते 3,000 म्हयन्याक ताका तर अशें 2.5 ते 3,000 ताका तर EMI तर लायत आनी ते तर सोलर ताका घालून दीत आनी तेजे अमक्या वर्सांनी मागीर तेजे पयशे भरले 4-5 वर्सां लागतील ताका पयशे भरपाक आनी ही स्कीम तुका 25 इयर्स वयर ताका हें आहा कितें तें गॅरंटी आहा आनी ही 25 इयर्स म्हणजे तांकां खूब बेनिफीट जातले चडशे बायलांक हें बऱ्याक पडटलें हें काम करीत जाल्यार म्हाका दिसता आमच्या मिनिस्टराक केन्नाच दिसचें ना हे स्वताच मिनिस्टराचें तें बऱ्यांतलें बरें काम केलेलें उरतलें तशेंच दुसरें कितें जाता थोडे लोक कितें आहा न्हू थोडे लोक तुका आमचे अशें रातचे बा केन्ना वयता एक कडेन बा वाटी आसता बारीक बारीक थोडे लोक आमचे पयस आसता घरां तेंची आनी कितें आसता न्हू पयस घरां एकूच घर आसता मात तिगाय गरज आमकां केन्नाय लायटी घालपाक आंबे बा घालपाक नाल्यार कितें जाता एकूच घर आहा आनी अशें जावपाक ना की इतले पयस कित्याक भायर घालून दिवया कित्याक आंबे घालया अशें आमी करप एक पाट बरें जायना आनी हांव जाणा मिनिस्टर आमचे वयले केन्नाच पळयना ताका लागून अशी पयस घरां कोणाक पळय लायट ना कोणाक पळय अशें वाटेल्ल्यान शेतांतल्यान चलचें पडटा तांकांय तर अशी लायट घाल्ली जाल्यार सगळ्यांक आमच्या लोकांक बऱ्याक पडटलें थँक्यू सर Speaker says, I rise to support the demands and oppose the cut motion listed in today's order. Speaker sir, demand number 76, electricity. Speaker sir, demand start करच्या पयलीं हांव ऑनरेबल पावर मिनिस्टराक मना काळजांतल्यान प्रेज करता आनी देव बरें करूं म्हणटा की म्हाज्या कॉन्स्टिट्युएन्सींतल्यो मॅक्झिमम अंडरग्रावंड केबलिंग कंप्लीट जालेलें आसा ऑलमोस्ट 90%. आनी जे तुमी पावर प्लांटूय आमचे सब स्टेशनूय हाडटा तेकाय लागून देव बरें करूं म्हणटा सगळ्या म्हज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या लोकांच्या वतीन तशेंच आमचे चीफ इंजिनियर स्टिफन ते केन्नाय कितें आसूं एक फोन कॉलाचेर आमकां कितें सपोर्ट आसा कितें इश्यूज आसा जाल्यार आमकां ते रिजॉल्व करपाक सपोर्ट करता सो पयलीं स्टार्ट करच्या पयलीं ऑनरेबल मिनिस्टर आनी चीफ इंजिनियर तांकां दोगांयकूय देव बरें करूं म्हणटा स्पिकर सर माझी कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा ती इट इज डिवायडेड इंटू 3 डिफरंट सब डिविजन्स स्पिकर सर रेस मगूज पंचायत आनी नेरूल पंचायत कम्स अंडर कलंगूट सब डिविजन पिलेन सालिगांव सांगोल्डा एंड पार्ट ऑफ रेस मगूज अगेन कम इन पर्वरीम सब डिविजन आनी गिरीम आसा हे म्हापसा सब डिविजनाक हे जाता सो स्पिकर सर आमकां भरपूर त्रास जाता 3 सब डिविजनां तुमी एवरी कॉन्स्टिट्युएन्सीक स्लोली चेंज करपाक चालू केल्या म्हाजी कॉन्स्टिट्युएन्सी भरपूर व्हडली हांव रिक्वेस्ट करता आनी डिमांड करता ऑनरेबल मिनिस्टराक की हे सब डिविजन जे आसा हे आमकां सालिगांवाक लागून एक सेपरेट सब डिविजन करचें
जे करून आमच्या सगळ्या लोकांकूय बरें पडटलें आनी म्हणजे इलेक्ट्रिसिटी समस्या ज्यो आसा आमच्या हितून त्यो निर्माण न जाता आमकां सुरळीतपणान इट इज गूड पूण आनीक सगळें कितें प्रोसेस आसा तें आमकां करपाक बरें पडटलें सो हितून थोडे ऑनरेबल मिनिस्टरान लक्ष घालचें स्पीकर सर सगळे ट्रान्सफॉर्मर आसता स्पेशली ट्रान्सफॉर्मर जे खंय झाडां खूब आनी अशें जंगलान कशें आसा थंय म्हाका दिसता सोलर लायट घालपाची एक गरज आसा सोलर लायट कित्याक जाल्यार एवरी टायम जेन्ना लायट वता आनी ते इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे लायन मॅन जावं लायन हेल्पर ते काम करूंक येता तांकां भरपूर त्रास जाता म्हणजे इलेक्ट्रिसिटी ना ते टॉर्च घेवन काम करचें पडटा सो एवरी अशें म्हणजे खाचीक आसलेले जर ट्रान्सफॉर्मर आसात जाल्यार थंय एक सोलर लायट ऑनरेबल मिनिस्टरान जरूर घालची स्पीकर सर शॉर्टेज ऑफ स्ट्रीट लायट्स आणि होल्डिंग क्लॅम्प्स सिन्स आमचे गणेश फेस्टिवलूय लागीं येता म्हाका दिसता जी हे शॉर्टेज आसा हितून एडिशनल स्टॉक आमकां चवथी पयली सगळ्या कन्स्टिट्युएन्सीन दिवच्यो सगळ्या पंचायतींक दिवच्यो जे करून इनसफिशियंट स्ट्रीट लायटीक लागून जे एक्सिडेंट केसांनी जायत आसा तो ताका लागून जर टायमली ते सगळे थंय स्ट्रीट लायट घालूंक पावले जाल्यार हे एक्सिडेंटूय आमकां कमी करूंक जातले आनी जी स्ट्रीट लायट आसा लोकांक म्हणजे रातचे वचपाक लागून हेजो भरपूर फायदो जातलो हांव ऑनरेबल मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता की गणेश फेस्टिवलाच्या पयलीं तेंच्यांनी ह्यो सगळ्यो म्हणजे शॉर्टेज आसा ही कंप्लीट करची स्पीकर सर हांवें ते दिसाय सांगलेलें की NH66 गणेश विसर्जन पॉयंट आसा थंय जो गिरी मेन हायवेचेर येता आनी सर्वीस रोडाचेर येता आनी अगेन आमचे सालिगांव जंक्शन हे दोनूय कडल्यो स्ट्रीट लायटी अजून पर्यंत भेटना म्हणजे 2-3 दीस जाले आनी स्पीकर सर थंय कंटिन्युअसली एक्सिडेंट ही रेट वाडत आसा तुम्ही आता पयला असेल 2 दीस पयलीं म्हणजे मेजर एक्सिडेंट सालिगांवान 2-3 जालेले आसा सो स्पीकर सर म्हाका दिसता ही स्ट्रीट लायट घालपाची गरज आसा आनी टायम टू टायम म्हणजे इन मान्सून स्पेशली ही सारकी म्हणजे चलता हेजे केअर घेवपाक जाय स्पीकर सर कितें जाला थंय अंडरग्राउंड केबलिंग करच्या टायमान थोडे केबल्स आहा ते फोडून उडयल्या हायवेचें काम जेन्ना चालू आशिल्लें तेन्ना PWDनूय थोडे केबल जे आसा हे पंक्चर जाल्लेले आसा पूण ओवर द इयर्स म्हणजे हेका जावन आतां 2-1 वर्सां जालीं थंय AE आसा तो फक्त थंय ब्लेम घेवन आमी न्ही तो PWDनी फोडला म्हणटा पूण फायनली म्हाका दिसता रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाची गरज आसा PWD डिपार्टमेंट आसूं नाल्यार पावर डिपार्टमेंट आसूं दोनूय फायनली लोकांक लागून काम करता आनी गव्हर्मेंटाचे 2 डिपार्टमेंट सो म्हाका दिसता हेका लागून हांव स्पेसिफिकली डिमांड करता की हे बेगींतल्या बेगीन रिजॉल्व करचें म्हणून स्पीकर सर शिफ्टिंग ऑफ पोल्स आमी एक रिक्वेस्ट केल्ली गिरी पंचायत जी आमची आसा तेंचे कडेन फंड्स कमी आसल्या कारणान थोडे आमी एडिशनल पोल्स मागलेले स्पेशली सेंट एंथनी वाडो आनी ह्या वाड्याचेर आमी कंटिन्युअसली फॉलो अप करता ते पूण म्हाका दिसता हे रिप्लेसमेंट ऑफ ओल्ड इट इज सिन्स लिबरेशन टायम तेन्नाच्यान आसा पोल्सूय पिड्ड्यार जाले आनी वायरी आसा लायन आसा कंडक्टर्स आमी म्हणटा ह्योय पन्न्यो जालेल्यो आसा तुम्ही इतले स्पीकर सर ऑनरेबल मिनिस्टरान इतले आमकां म्हणजे आमकां कन्स्टिट्युएन्सीक हेल्प केला पूण म्हाका दिसता हितून जर हे गिरी जे आसा पंचायतीक जर हेल्प करूंक पावले आनी एडिशनल पोल हे करूंक पावले जाल्यार ऑनरेबल मिनिस्टर मातशें नोट करून घेया हे म्हाका फायदो जातलो स्पीकर सर आय डिमांड बकेट माउंटेड क्रेन एक बकेट माउंटेड क्रेन सगळे कन्स्टिट्युएन्सीक दिला तश्यो सालिगांवाकूय एक मेळ्ळी जाल्यार आमकां फायदो जातलो नाजाल्यार एवरी टायम आमकां म्हणजे आमी रिक्वेस्ट केली जाल्यार आमच्या कन्स्टिट्युएन्सीन सगळे कडेन भोंवून पावता म्हणल्यार आमकां टायम जाता सगळी बरी कामां जायत आसा सो ही एक हांव रिक्वेस्ट करता की ऑनरेबल मिनिस्टरान आमकां दिवचें म्हणून स्पीकर सर स्पेशली ड्युरींग अंडरग्राउंड केबल्स एक्सकवेशन जेन्ना जाता तेन्ना म्हाका दिसता एक्सकवेशन करच्या पयलीं रिस्टोरेशन ऑफ रोड्स जे आसा PWD डिपार्टमेंटा कडेन हे सायमल्टेनियसली जावपाची गरज आसा नाजाल्यार एवरी मन्सून मोस्ट ऑफ द कन्स्टिट्युएन्सीन खरें बरें काम नो डावट आनी जें अंडरग्राउंड केबलिंग काम जालां स्पेशली कोस्टल एरियाज ज्यो आमच्यो आसा थंय म्हणजे एवरी डे दिसाक 10 फावटी लायट वताली त्यो सगळ्यो आयज म्हाका दिसता म्हयन्यान एकदां सुद्दां वचना इतली थंय म्हणजे आमकां फायदो जालेलो आसा नो डावट जेन्ना एक्सकवेशन जाता आनी रोड खणले गेले वता तेन्ना स्पेशली मन्सुनान थंय फाटल्या दिसांनी खंयचो सिमेंट टँकर गेलो जावं सायडीन जर गाडयो आयल्यो रोड लोकांक गाडयो सारक्यो चलोवंक मेळना सो हो सगळो इश्यू येत आसता सो हेका लागून हेन्सफोर्थ जेन्ना कितेंय काम करता जाल्यार म्हाका दिसता PWD आनी इलेक्ट्रिसिटी पावर डिपार्टमेंटान सायमल्टेनियसली एक काम करपाची गरज आसा स्पीकर सर जस्ट 1 more minute स्पीकर सर सालिगांव IDC कडेन जे काम कंप्लीट जालां थंय अजून माती जी आसा हेंच्यांनी अजून काडूंक ना कॉन्ट्रॅक्टरांनी हांवूय कॉन्स्टंटली टच आसा हेंच्या पूण ही काडल्या ना म्हणून थंय सगळें उदक भरून वता सो हांव रिक्वेस्ट करता की IDC टू
सालिगांव सकयल्या कडले हे माती सुद्दां आसा रोड सायड ती बेगींतल्या बेगीन काडची. बिकॉज सब स्टेशन सालिगांव वर्क बरे पेसान चालू आसा आनी आमचे कडल्यान कितें कॉपरेशन जाय हांव जावं आमची पंचायती जावं ते कंटिन्युअसली कॉपरेट करीत आसा. आमचे फार्मर्स आसा तेंच्यांनी तुमकां बऱ्या तरेन कॉपरेट केला ते सगळे पावर हे घालपाक लागून लायन्स घालपाक लागून. म्हाका फक्त इतली रिक्वेस्ट आहा की आमकां अश्योरन्स दिवचें की हे केन्ना कंप्लीट जातलो पळय तो. आमकां आशा आसा की बेगींतल्या बेगीन हो कंप्लीट जावन म्हाका दिसता आमचे सगळे बार्देस म्हणून ह्या प्लांटाचो आमकां फायदो जातलो. बिकॉज जस्ट वन मोर लास्ट इवन रिन्युएबल एनर्जी जी आसा म्हाका दिसता PM सूर्यग्रह घर मुफ्त बिजली योजना इज अ सेंट्रल गव्हर्मेंट स्कीम लॉन्च इन 15 फेब्रुवारी 2024. सो ही स्कीम म्हाका दिसता बऱ्या तरेन आमी इम्प्लिमेंट जर केली जाल्यार आमकां ग्रीन एनर्जी प्रमोट करपाक लागून भरपूर फायदो जातलो. आनी लास्ट एकूच पॉयंट की EV व्हेकल्स आनी सोलर स्ट्रीट लायट्स आमी आमच्या हितून चड घालपाची गरज आसा कित्याक ग्रीन एनर्जी आमी आनी सरकार म्हणून प्रमोट करपाची गरज आसा. आनी म्हाका खात्री आसा की सोलर स्ट्रीट लायट्स सुद्दां ज्यो आसा आमी ऑनरेबल मिनिस्टराक रिक्वेस्ट केल्या बेगींतल्या बेगीन आमचे मेन जंक्शन आसा ते आमकां तुमी करून दितले म्हणून. थँक्यू. I rise to support the demands listed today and oppose the cut motions. Regarding demand number 76, electricity. पहिले म्हणटा ते आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टराक देव बरें करूं म्हणटा आमकां नेव पावर सबस्टेशन of capacity 40 MVA at Bade Asagaon costing ₹28 crores. तुवें येयलो आनी inaugurate केला. Thank you very much. The work is in progress, but request to you, त्या contractorak ते वेगाच्या वेगान सोपोवपाक we should commission that substation very soon, and there should be a provision for subdivision office over there. आता आमकां कितें जाता शिवोली कॉन्स्टिट्युएन्सीन 3 AE आनी 3 JE, 1 for वेल्ला काणका, 1 for आसगांव अंजुना आनी 1 for 3 villages of Shioli. So एक सब डिविजन ऑफिस where it is a central point, कित्याक आसगांव बादे म्हणटा ते सेंट्रल पॉइंट for my Shioli constituency. आनी हे जे जागो आहा तो आसगांव कोविंदाचो, सो तेंचे पेमेंट अजूनही जावंक ना. सो as a मातशें look into it because they are going on asking me. I really thank our C. Stephen and his entire office. They are very helpful. All AE, सगळेच तुमचे you are really blessed and gifted with good set of officials. आमचे अंडरग्राउंड केबलिंग 90% झाला म्हणटा पळय तो हे. Some is work in progress म्हणटा ते सोडिया आनी वॉशेल आनी आमचे आसगांव टू अंजुना. पूण एक तेंबेर अंजुना म्हणटा ते तेंबेर अजूनही टेंडरूय जावंक ना. नाल्यार आख्खो कॉन्स्टिट्युएन्सी जातले आनी ते एक जाग्यार उरतलो. तो ताजो मातसो एकूच जागो तेंबेर अंजुना हो टेंडर प्रोसेस मातशें वेगाचे वेगान करचें ना जाल्यार आमचे आतां पावस जाले म्हणटकूच रस्ते करपाक वयतले आनी मागीर परते फोडपाक I don't want that. So तो टेंडर करून दिल्यार माझे 100% काम पूर्ण जातले. Regarding as usual every year तुम्ही गणेश विसर्जन जितले पॉइंट्स आहा तिसोर एक्स्ट्रा फोकस घालून दितात. सो ह्याही वर्सा आमचे रिक्वेस्ट आहा की जितले आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन गणेश विसर्जन पॉइंट्स आहा जागे आहा तिसोर एक्स्ट्रा ते LED लायट्स घालून दिवचे. पोल्साचेर इलेक्ट्रिसिटी पोल्स ज्या सुवातेर आहा तेजेर आमी खूब पावटी पळयतात एडवर्टिजमेंट असतात. सो एवरीवेअर एडवर्टिजमेंट. सो हाऊ विल युअर लायन्समॅन I don't know how he is climbing on that. That is first point of hindrance for that linesman. हे तुम्ही मातशें पळोवचे. आमचे हितून जाल्यार सगळे पोल्सांचेर येद्दे व्हडले बोर्ड ऑफ डिफरंट शेप्स एंड सायझीस ते पळोवचे. आनी सेकंडली तुमचे लायन्समॅन whoever is climbing the pole, मेक इट मॅन्डेटरी. म्हाका खबर आहा आमच्या तुमचे ऑफिस दिता तांकां हेल्मेट आनी कितें कितें. मेक इट मॅन्डेटरी. आमचे भुरगे अर्दे फावटी चिंतात जाता म्हणून आपल्या कडेन and then they get shocks. It is one of the most dangerous this. Make it mandatory for them to wear those safety gears. Regarding street light, okay, street light provided by other departments which are not functioning,
and it is to be repaired by electricity department. The department does not have market rate approval for repairs of different types of fixtures. The work gets delayed and there is increase in public complaints. For example, आमच्या मिल्टन सर्कल टू विस्वती टेम्पल जंक्शन आमच्या वेल्ला काणक्यान ते काम केल्ले GTDC ते डिवायडरान आणि ऑर्नामेंटल लाईट्स घातलेले. आता अख्खीच सगळेच पोल आय मीन देर इज नो दे आर नॉट फंक्शनिंग बिकॉज your department doesn't have those fixtures or whatever it is. So हें मातशें पळोवचें की GTDC तुमकां रिक्वेस्ट घातलाच आसतलो टू टेक ओवर ते कार्ड आनी LED लायट्स म्हूण घालून दिवचे आमकां दिसून नाल्यार आख्खो काळोख पडटा. And especially when this Ganesh festival of ours is coming very close by. हेचे numbers are not given electric connection. हें मातशें पळोवचें. You should coordinate with पंचायत मिनिस्टर आणि ईएचे नंबर्स जितले दिल्यात तांकां इलेक्ट्रीक कनेक्शनूच दिनात. आमचे सगळे गांव बाळ येतात आनी आमकां विचारतात. I don't have a full time JE for my Sholing. ताका आतां 1-2 वर्सां सुमार जाली सर म्हाका फुल टायम JE दिवचो. आमचे ट्रान्सफॉर्मर्स file is pending for 6 transformers of 200 kVA for expenditure sanction. आमकां आतां बेगीन मेवता जाल्यार मातशें प्लीज स्पीकर सर. देन शोली मारना फ्रॉम हावसिंग बोर्ड कमिंग डावन टू शोली मारना दॅट स्ट्रीट लायट दॅट इज ऑल्सो पेंडींग फॉर एक्सपेंडिचर सँक्शन. हेजे पळोवचें आमच्या सोड्या स्पेशली तो तुमचो कोण कॉन्ट्रॅक्टर आहा तो अंडरग्राउंड हे केला ते केबल केला. There is no coordination between that your contractor and the PWD contractor at all. येतात फोडले PWD contractor सांगूना ते सांगूना आमदारापासून सांगिनात ते येले फोडले आणि गेले आणि आता आमच्या लोकांक आमच्या सोड्याच्या लोकांक सारखे त्रास जाला दॅट परते फिलिंग सारखे करूंक ना दिसर लोगरां घालून काम सारखे करूंक ना. मागीर अंडरग्राउंड केबलिंग ऑफ LT line from Theatre Junction to SFX. Expenditure sanction is awaiting. Repair of LED street light is given at Margaon. आमच्या लोकांक you should keep sufficient stock or keep one repair station at Penjim also so that one is in Margaon, one is in Penjim. Renovation of LT line in VP Oshel where insulated cables and conductors will be laid. ही expenditure sanction pending ha sir. And interlinking of 11 kVA of Morji feeder with Sholi feeder. केन्ना म्हापशेची फिडरान साकून लायट गेली म्हणटकूच आमकां मोरजेन साकून पूण कनेक्शन इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन येता ते दॅट फायल इज ऑल्सो अवेटेड फॉर एक्सपेंडिचर सँक्शन. हेंय पळोवचें. सेंट एंटनीज चर्च LT लायन अंडरग्राउंड करची म्हणून घातलेली. That work has to be tendered. Magir renovation of LT overhead line at Gude and Danda of changing of conductors with poles. Yahi tumi mashe poche. Secondly, the smart meter kadun sottat पळय ते आखे गोंय भर येतले तेजे कॉस्टिंग कितें जातले आमच्या everybody has that fear and anxiety. I think you all should please look into this. आताच जाल्या 4-5 वर्सां पयले आमी ते डिजिटल मीटर घातलेलो आता स्मार्ट मीटर. यू प्लीज लुक इनटू इट दॅट पिपल्स पॉकेट्स आर नॉट मेड मोर दीस. लोकांक कॉस्टिंग कितले पडटले ते सांगचे आमकां रिप्लाय दिता तेन्ना. रिगार्डिंग सोलर न्यू एंड रिन्युएबल एनर्जी सगळे गव्हर्नमेंट डिपार्टमेंट पयले सोलर करचे आनी ऑल स्ट्रीट लायट्स solar enabled. Thank you, Speaker, sir. Shri Vijay Sadasai. Speaker, sir, I rise to support the cut motions. I have moved and opposed the demands. Speaker, sir, demand number 76. Power portfolio सुदिनाकडे हा, पण power मुख्यमंत्र्याकडे हा. सरकार म्हणता अच्छे दिन काणकोणा सारख्या तालुक्यात पुराय दीस लाईट असता तो सुदीन. लाईट खात्याचो मंत्री
त्या लायटीचो स्विच मुख्यमंत्र्यान आपल्या कडेन दवरला. एका काळार पॉवर मिनिस्टर तो पॉवरफुल मिनिस्टर, आता ताका केला पॉवरलेस मिनिस्टर. कसो तूं सांगता स्पीकर सर? स्पीकर सर, म्हजे पयलीं आमदार खूब उलयले आनी शिवोले, कलंगूट, म्हापश्यां, पार्ट ऑफ सालिगांव रियल स्टेटमेंट PWD सारकी करना. वो कितें तरी घुसपाला म्हळ्यार खंटा केबल अंडरग्राउंड केबलिंग घालता इलेक्ट्रिसिटी आनी रियल स्टेटमेंट करता PWDचो टेंडर हे चारूय मतदारसंघान दिला 120 कोटी आनी 120 कोटी बाय नॉमिनेशन आनी ते काम इनकम्प्लीट आहा आनी गाळी कोण खाता? सुदीन. सो अशे भशेन तुका पॉवरलेस केला. स्पीकर सर, हे कॉन्ट्रॅक्टरांनी कित्याक कंप्लीट करूंक ना? कित्याक तुजो डिपार्टमेंट गाळी खाता? हे कोण मनीस आनी कितें तांचें कनेक्शन इतलें फावड जावपाक? हांव नांवां म्हजे कडेन आहा, सगळे देवाची नांवां बिवां आसात तातूंत, साई समर्थ आनी कोण हें तें सानियल मोंतेरो. चड वचना फुडें, कित्याक सगळे भायर येतले आनी कितें तें तुमचें नॉमिनेशन म्हणटा तें कळटलें. स्पीकर सर, इलेक्ट्रिसिटी म्हणटा तो डिपार्टमेंट literally powers every home, every business, every hospital in Goa, and yet today the only thing it seems to power consistently is public anger and frustration. Speaker sir, म्हज्या मतदारसंघान एक दीस मंत्री आयिल्लो, ताका एक फिडराचो इश्यू आहा आनी मागीर तुमी एक सेपरेट टेंडर पास केलो कुंकळच्यान आमचे कडेन. तो आतां लास्ट स्टेजीन आसा. पूण तोच मनीस जो तुजेर त्या दिसा उलयलो तो शिशीर कडकडो म्हणून, ताणें म्हाका आत्तां मेसेज घाल्या की तूं उलयता तें आपल्याक पळोवंक मेळचें ना म्हणून. कित्याक ते अंबाजी ऑपोजीट PWD ओल्ड मार्केट एरिया हांगा आउटेजीस आहा, देड वर उरतात. आज जो तूं उलयता तें लायव्ह आपल्याक पळोवंक मेळचें ना, हें ताणें म्हाका सांगिल्लें आहा. सो स्पीकर सर, हांव मंत्र्या कडेन मागता पयलो डिमांड म्हज्या मतदारसंघा खातीर की एक म्हाका तूं कन्झर्वेटीव एश्युरन्स दी. आमी आज खंयचे तारखेक आहा? आमी आहा 4 ऑगस्टाक. हांव तुजे कन्झर्वेटीव एस्टिमेट मागता की हे सगळे पेसांव आहा ते हेच वर्सान काबार करुया. ह्या वर्सान एक्चुअली तुजें काम एज पर टेंडर म्हाका दिसता हे म्हयन्यान काबार जावंक जाय. हे म्हयन्यान न्ही जाल्यार पावस मातसो वतकच जावंक जाय. पण हांव म्हणटा हे वर्सान करुया. रेजिनाल्डाचे स्पीकर सर, तुजी स्टेटमेंट आयकून म्हाका सारकें हें दिसलें. ताजेर तूं स्टेटमेंट हें कर. तो बावडो सारको सांगतालो कशे ताचे हाल करतात ते, तशेंच हाल तुजे जाल्यार नकळो. स्पीकर सर, 2024-25 state has recorded an average of 778 power outages per day. That adds to 2,84,244 complaints of power failure in just 1 year. Over that, there are 50,000 complaints of faulty meters and billing errors. Speaker sir, is this some remote village, and are we in 1950 pre-liberationच्या पिरियडान आमी बी आसा काय? आमी 2025 आहा. पूण हे 2025 आनी हे गोंय आनी सपोज टू बी टुरिझम हब, सपोज टू बी IT डेस्टिनेशन, सपोज टू बी एन इंडस्ट्रियल बेस. स्पीकर सर, एट दिस टाइम our electricity department should, I think, replace the helpline greeting saying welcome to the dark side. Speaker sir, एक जेन्ना गोंयकार पावर कटाचेर फोन करता की लायट गेली म्हणून, ताका एक स्टँडर्ड आन्सर मेळटा, कितें तें? इनकमिंग फेलियर. आतां कितें स्पीकर सर हें? वॉट इज द मिस्ट्री बिहायंड दिस इनकमिंग फेलियर? इज इट अ टेक्निकल टर्म or a stock excuse handed out like toffees, chocolate दिल्ल्या भशेन सपाट करून इनकमिंग फेलियर? हांव एक दीस बाब स्टिवना बरोबर आमचे मतदारसंघाचे इश्यूज एक दीस डिस्कस करतात, तेन्नाच लायट गेली. ताणें फोन मारलो, ताकाय ती टॉफी मेळ्ळी, ताकाच करून सारकी ऑन द स्पॉट गोल्ड स्पॉट की बाबा इनकमिंग फेलियर म्हणून. स्पीकर सर, हू इज रिस्पॉन्सिबल फॉर दीस? म्हाका दिसता मंत्र्यान एक एक्सप्लेनेशन दिवंक जाय हावजाक आनी गोंयाक, क्लियर एक्सप्लेनेशन की ही जे डिपार्टमेंटाची रिप्लाय आहा, इट मे बी एन इवेसिव रिप्लाय. आर वी सपोज टू स्वॉलो इट and sit quietly in the dark? Is this what you expect us to do? Speaker sir, there is a cruel irony. जेन्ना गोंयकार आपले बिल फारीक करूंक शकना तेन्ना डिपार्टमेंट इनकमिंग फेलियर म्हणून सांगता. ताजी इनकमिंग काय ना, तुमचे मिटर ताड आहा ह्या दिसांनी, लोकांचे ना. सो तो म्हणटा आपल्याचो इनकमिंग फेलियर आहा. स्पीकर सर, सो
तेन्ना तुम्ही सिंपथी कितें दितले ताका तेन्ना तुम्ही एक लिनियन्सीन पळयतले पावर कट करतले काय कपाट करून विदाउट हेजिटेशन पावर कट करतले हो स्पिकरचा प्रश्न आहा सो मागीर ताजे खातीर हांव एक मागता आनी आय स्ट्रॉंगली डिमांड दॅट वेन एवर देर इज अ पावर कट द कंज्युमर मस्ट बी कॉम्पेन्सेटेड यू कॉम्पेन्सेट द कंज्युमर आनी तुवें पळय उदळ स्पिकर सर सुदिनान सारकें राजकारण कशें आसा कशें जातलें आनी कितें जावन गेलें आनी कितें जावन गेलें तें परतें जावंक शकता हें ताका सारकें खबर आहा हवामान राजकीय हवामान सारको तो जाणा कसो धरप तो पूण ताणें पळय ओदळ सारकी एग्जांपलां दिली खंयची दिली तेलंगना कर्नाटका आनी खंयचें दिलें पंजाब आतां हांव तुका एग्जांपलां दिता 3 दिल्ली गुजरात आनी महाराष्ट्र म्हणटा तो तुजो सारको आमीक मुख्यमंत्री जाला गुजरात म्हणटा ते जाल्यार तुमची मॉडेल स्टेट आनी दिल्ली म्हणटा ते ह्याच दिसांनी तुमी कशें तरी घेतलें बेंजीक तूं ओदळ टॉन्ट मारतालो कशें तरी गेलें म्हणून स्पिकर सर हांगा prolonged outages trigger automatic compensation हांगा कायदो आहा लायट गेली सरकार पेज द म्हळ्यार कॉम्पेन्सेशन तुका मेळटा हांगा ना हांगा खंय मेळटा हांगा काय मेळना स्पिकर सर कायदो आहा जाल्यार इम्प्लिमेंट कर हांगा इनकमिंगाचेर इनकमिंग फेलियर म्हण तुमी उत्तरां दितात स्पिकर सर आमचे परफॉर्मन्स ऑन अनइंटरप्टेड पावर सप्लाय इज नॉट जस्ट बॅड इट इज शेमफुल स्पिकर सर आता EHN नंबर आता EHN नंबर म्हळ्यार कितें एनेबलिंग हाऊस नंबर खूब जाण म्हणटात ते इलेक्टोरल हाऊस नंबर इलेक्शना खातीर केल्ले म्हणटे पूण जावं कितें जावं ते तांकां नवी इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शनां कित्याक दिना कितें स्पिकर सर ह्योय गोवन फॅमिलीज हे हांगा जनरेशन हांगा राविल्ले आहा तांची नांवां इलेक्टोरल रोलार आहा ते टॅक्सीस फारीक करता तांचे घराक एक फॉर्मल नंबर और सर्वे रिकॉर्ड ना हाजे खातीर तांकां लायटूच दिवप ना हें सारकें स्पिकर सर इलेक्ट्रिसिटी म्हणटी 2025 लक्झरी न्ही इट इज अ बेजीक नेसेसिटी आनी जेन्ना तुमी स्वयंपूर्ण म्हणून सांगतात तेन्ना आर यू लिव्हिंग युअर पीपल इन डार्कनेस ओवर अ टेक्निकॅलिटी दिस इज स्पिकर सर नॉट जस्ट अ पॉलिसी फेलियर इट इज इन्स्टिट्यूशनल क्रुएल्टी स्पिकर सर आता लेट अस नॉट फॉरगेट द लार्जर ट्रूथ what is the larger truth that Goa does not generate its own electricity we are completely dependent on other states एक शटडाउन गोयच्या भायर म्हळ्यार आमची स्टेट बेसिकली हॅज टू प्लंज इनटू डार्कनेस इतले सगळे आसतना तुमचो एकूच मंत्र चालू आसता स्वयंपूर्ण गोंय म्हणून स्वयंपूर्ण कशें जातले स्पिकर सर आमी जे म्हणसर आमची पावर जनरेट करूंक शकना हे स्वयंपूर्ण गोंय म्हणटा तो फक्त स्लोगन इट इज जस्ट द हॉलो पॅकेट ऑफ चिप्स big and flashy on the outside, full of air in the inside. Speaker sir, 5,000 कोटी गेले 2 वर्षांत मोडल्या. पुढे results कितें? 77% of outages are due to fuse blowouts, 12% due to distribution faults, 4% due to high tension and underground cable failures. Speaker sir, aging transformers, rusting poles and crumbling substations make up the backbone of the department. Verna Industrial Estate on scheduled shutdown announced for 12 hours. Speaker sir, तुझे industrial estate IDC Verna shutdown सांगितलं 12 वरां stretch झालो 40 वरां it paralyzed manufacturing and costing crores of loss. Speaker sir, गोंयचो power demand per day is 540 megawatts peaking to 750. This is already exceeding the capacity of our existing infrastructure. Projections say that even with the planned upgrades, they won't be, your growing demand will not be met. So while our transformers are burning out, the government still hasn't created a serious plan to offset peak demand with solar energy, especially the midday spikes. Speaker sir, आता staff welfare आता backbone of the department is the people. Speaker sir, आज मंत्र्यान सकाळी सांगले की लाईन हेल्पर आणि मीटर रीडर हांकां आपूण काडचो ना स्मार्ट मिटर हाडटलो पूण तांकां आपूण दवरतलो सो तांची रिडंडन्सी जावची ना आनी ताजे खातीर ते रेग्युलरायजेशन ऑफ दीस लायन हेल्पर्स एंड मिटर रिडर्स हो हांव डिमांड करता स्पिकर सर जे लोक एज लिमीट क्रॉस जाल्या ताका सरकारान स्पेशल प्रोविजन करचें पडटलें यू कॅनॉट यूज देअर स्वेट एंड स्कील फॉर डिकेड्स एंड डिस्कार्ड देम लायक बर्न्ट आउट फ्युजीस स्पिकर सर आमचो लायन स्टाफ म्हणटा तो
सगळ्यात डेंजरस एनवायरमेंटान काम करता. आतांच दिलायला लोकांनी सांगले ते भशेन. येट वर्क चार्ज स्टाफ हॅव नो प्रॉपर इन्शुरन्स. वन एक्सिडेंट अँड देअर फॅमिली बिकम्स डेस्टिट्यूट. स्पीकर सर, हाजे खातीर मॅन्डेटरी इन्शुरन्स कवरेज फॉर एवरी वर्क चार्ज स्टाफ मेंबर इन द डिपार्टमेंट हे हांव डिमांड करता. स्पीकर सर, आता ओव्हरहेड लाईन्स आहात त्यो आमी अंडरग्राउंड करतात. बाब रेजिनाल्डान तुजो स्पीकर सर सांगले कितलो त्रास घेवन तेजे अंडरग्राउंड करपाक ताणें फुडें घेतला आनी ते फुडें कशें वता. पूण एक रियालिटी आहा स्पीकर सर, जेन्ना एक केबल फॉल्ट जाता तेन्ना अर्द तालुको काळखांत पडटा. आनी हे सगळे फॉल्ट फायंडींग मशीन कितली आहा तुमचे कडेन? एकूच आहा. पयलीं काबराच्या टायमार ती शिडी ती एकूच आसताली, ती ताजी म्हणून सांगताले. म्हाका समजना स्पीकर सर, हो डिपार्टमेंट काय हो कितें? अरे तूं अंडरग्राउंड 5,000 कोटीच्या अंडरग्राउंड केबलिंग घालता, फॉल्ट फायंडींग एकूच आहा मशीन. कितें ही फकाणां स्पीकर सर? सो आय डिमांड इमिजिएट प्रोक्युरमेंट ऑफ एडिशनल केबल फॉल्ट फायंडींग डिटेक्शन युनिट्स. स्पीकर सर, substations are like weak hearts. Every 6.3 MVA transformer upgraded to 10 MVA, every 10 MVA to 20 MVA. And speaker sir, एक transformer jenna blow out jata, neighbors are sitting in darkness for days. This is not rocket science, speaker sir. This is just basic planning. Speaker sir, recruitment rules. Hiring line staff without ITI qualifications is like invitation to accidents. स्पीकर सर, एक अमेंडमेंट हाडपाची गरज आहा जंय ITI मॅन्डेटरी करतात लायन हेल्परांक आनी अपडेटेड इंजिनियरिंग केडर रुल्स जे मॉडर्न टेक्नॉलॉजी रिफ्लेक्ट करतात ते हांगा हाडप. स्पीकर सर, आमचे लायन वर्कर्स म्हणटा ते तांकां आज मेरेन सायकल अलावन्स म्हण दिता. कोण सायकल घेवन येता? तुज्या गांवांत तरी कोण येता? सगळ्या कडेन मोटरसायकल आसतली. सो 1970 हे तुजे भाऊसाहेब बांदोडकरांच्या टायमा वयल्यो खबऱ्यो ह्यो त्योच घेवन आहात तुमी. त्यो मातशें आतां पेट्रोल अलावन्स बी कर तांकां, जी रियलिटी रिफ्लेक्ट जाता तशें कितें तरी कर. स्पीकर सर, आमच्या स्टाफांक आउट ऑफ स्टेट धाडटात बेजीक सेफ्टी ट्रेनिंगाक. भरपूर पयशे तूं मोडटा. हांगा ट्रेनिंग इन्स्टिट्यूट कित्याक करना? स्टिफन बरो आहा, सगळ्यांनी स्टिफनाक प्रेज केला. ऑलमोस्ट टू द एक्सटेंट दॅट स्टिफन रोखडो आतां चिंततलो की बाबा ह्या सायडीन आपुणूय कित्याक भाशण दिवप ना काय म्हणून आमदार बिमदार जावन. सो ताणें ताका एक सांग PSU फंडींग करून एक बरें डेडिकेटेड ट्रेनिंग सेंटर घाल, by which you can build local capacity. Speaker sir, 2025 line staff are still using their own mobile phones. मंत्र्याचे पसून फोनाक बिल गव्हर्नमेंट फारीक करता. ताका गरज आसा अशें म्हणना हांव, पूण फारीक करता तुजें आसूंक जाय तें. अदरवायज ऑफिशियल सिम आनी मोबायल कम्युनिकेशन नेटवर्क म्हणटा तें आसपाक जाय. हें तांकां दिवंकूच जाय तुमी. आनी एक कंप्लेंट ऍप कंज्युमरांक विथ रियल टायम रिपोर्टिंग आनी ट्रॅकिंग हें गरजेचें. स्पीकर सर, आतां CAGन गव्हर्नमेंटाक अनकलेक्टेड एरियाजांचेर फायर केला. सगळ्यांनी आज सकाळी दाखयला कशे 608 कोटी रुपया तुम्ही कलेक्ट करूंक ना. हे जेन्ना 608 कोटी रुपया तुम्ही कलेक्ट करूंक ना तेन्ना तुमकां खंयची कापाजत जाता एक मनशाचे 2000 रुपया बिला खातीर तेजे इलेक्ट्रिसिटी डिस्कनेक्ट करपाक. तुमच्याच सरकारान पयलीं 123 कोटी फारीक करूंक ना. तातले तातूंत तुमी 301 कोटी कॉन्ट्रॅक्टरांक फारीक करूंक ना. स्पीकर सर, सिन्स 2020. So how do you expect timely repairs when workers themselves are running on credit? Speaker sir, ही जेन्ना परिस्थिती येता तेन्ना हांव तुका ओगीच सांगता हें जें तुजें अंडरग्राउंड म्हणून आहा पळय, ह्या दिसांनी हांव केन्ना शुक्रार मेरेन आमी हांगा बोवाळ घालतात. शेनवारा हांव म्हणजे भाटान वता आनी भाट म्हणल्यार म्हणजे मळकर्ण्या वतना स्पीकर सर ते तिळामोळ टू शिरवय. आतां आमदार कोण तो मदीं मातसो एल्टन लागता, चड म्हाका दिसता मंत्री लागता आनी बाब निलेश काब्रालूय लागता. तिळामोळ टू शिरवय टू जांबावले, रिवणा टू केवणा. स्पीकर सर, परिस्थिती कितें आहा जाणा तूं? इट इज लायक अ कॅनल इन बिटवीन द रोड. रस्त्याची परिस्थिती हांव तुका व्हिडिओ शेअर करता, पळय तूं. आनी हांव मागता बाब सुभाष फळदेसायाक ताणें मुख्यमंत्र्याक मातसो व्हरचो जेवपाक बी आपल्या थंयच्यान. इको टुरिझम बी कितें केलें तें परिकाराचे चल्याचे थंय बी व्हरचें. मातशें कळपाक बाबा लोकांची परिस्थिती कशी आहा ती. ओगीच तुमी व्हडल्यो इतल्यो 50 गाडयो फुडें घेवन गेले म्हणून जायना तें आनी शॉक ऑब्झर्वर बरें घाले म्हणून. दिस इज अ कॅनल इन बिटवीन द रोड. ही परिस्थिती आहा स्पीकर सर. वर्क्स हॅव बीन कॅरीड आउट बाय गोवा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट फॉर लेईंग अंडरग्राउंड. काम केन्ना सुरवात जालें? एंड ऑफ एप्रील. NOC तुम्ही PWD कडच्यान घेतलीच ना. कॉन्ट्रॅक्टर कोण? शाश्वत इलेक्ट्रिकल JV विथ क्रिएटिव्ह अंतरप्रिन्युअर. कोण हो क्रिएटिव्ह आहा? इज व्हेरी क्रिएटिव्ह.
He has created a canal in between the road. And this is called underground cabling, Speaker sir. Complaint झाली केप्या पोलीस स्टेशनाचेर कॉन्ट्रॅक्टराचेर. कॉन्ट्रॅक्टर बरो पावरफुल. ताजेर फक्त FIR घेतले फायल केल्या एक्शन जायना. तो सुभाष फळदेसायचो कोण वळखीचो कितें तुका लोक कंप्लेन करना. आता तो मंत्री ही कॅनॉट स्पीक बट आय एम क्वायट शुअर तुका ते मंत्री तुवें कितें घरांत बसपाचो मंत्री न्ही. तुवें भोंवपी मंत्री. तूं भोंवपाक गेलोच आसतलो आनी हें जर तुका दिश्टी पडटा तुवें तुजे दोळे खरेंच चॅक करचे. विश्वजितान नवें कितें तरी ते कॅम्प हाडल्या तातूंत चॅक कर. स्पीकर सर आनी मुख्यमंत्र्याक मातसो मुद्दाम थंय व्हर त्या रस्त्यांतल्यान देवाक तरी म्हणून व्हर कित्याक ह्या दिसांनी श्रावण चल्ला जांबावले सोमारा वचपाकूच मेळटा कितें. स्पीकर सर आता बंच केबलिंग म्हणटा तें बाब संकल्पान काडला अशें दिसता आमकां. तो आतां बंच केबलिंगाची वस्त म्हाका दिसता विसरले तुमी. तो दोळ्यान अशें तेंच जाता. स्पीकर सर हे कितें हाडूं संकल्पान इन्व्हेस्टिगेशन मागला. तो कोणाचेर मागता. एक एडॉप्टेड BJP MLA एक आदले BJP मंत्र्याचेर इन्व्हेस्टिगेशन मागता. वालर ताका. स्पीकर सर कॉंग्रॅच्युलेटरी मोशन जर मूव करूंक बी मेळटालें जाल्यार हांव मूव करपाचो. कित्याक दीस इज द एक्च्युअल स्टेट ऑफ अफेर्स की जे तुमी कितें खाला कितें गुड्डीला सावन केल्या ती तुमी पोचोवंक सोदतात. ही पोचोवंक तशी जायना आनी ताजे खातीर म्हाका दिसता तुमी ताका आतां मंत्री केलो जाल्यार तो ओगी रावतलो. मंत्री करना तो असो मारीत रावतलो आपलो एक फार आनी मारीत राव. स्पीकर सर ना जाल्यार मंत्री केल्यारूय पडटलो कित्याक फिक्स जालो म्हणटले. स्पीकर सर आतां ताजे इश्यूचेर हांव चड उलयना कित्याक ऑलरेडी ही मस्ट हॅव स्पोकन. काल स्पीकर सर दांडेवाडो टू गुडी म्हण तो असोच रस्तो तुमी GD केबल वर्किंगा खातीर खणला. लेफ्ट अनअटेंडेड बाय कॉन्ट्रॅक्टर फॉर द लास्ट 4 months. काबराल घरा कडेन थंय कॉन्स्टिट्युएन्सीन वतना ताका लागूंकूच जाय ती. स्पीकर सर काल एक मिक्सर ट्रक पडलो. लकीली ड्रायव्हर साल्वार जालो. आतां कोण हातून रिस्पॉन्सिबल. स्पीकर सर हे जे सेफ्टी इश्यूज येतात वायल एक्झिक्युटिंग अंडरग्राउंड केबलिंग हे म्हाका दिसता तुमी सारके एड्रेस करपाक जाय. स्पीकर सर आतां गव्हर्मेंटान मॅन्डेटरी केला की इन्व्हर्टर आनी DG सेट घालपाक परमिशन घेवंक जाय म्हणून. इज दीस रेट्रोस्पेक्टीव ऑर प्रोस्पेक्टीव. हें कितें म्हजे घरा इन्व्हर्टर आहा तो रेट्रोस्पेक्टीव काय प्रोस्पेक्टीव कितें कित्याक लास्ट टायम कायदो खंयचो जुवारीक सांगिल्लो म्हाका की ना ते प्रोस्पेक्टीव म्हणून तो जुवारीक लागना म्हणून. कायदो पब्लिकाक लागता जुवारीक लागना म्हणून हें तुमीच सांगिल्लें स्पीकर सर. आनी एक मागता हांव आतां स्ट्रीट लायट म्हणटा तूं इलेक्ट्रिसिटी बिलान घालता पूण स्ट्रीट लायटाक तुजें बजेट प्रोविजन कितें आहा आसा. लोकां कडच्यान पयशे घेवप आनी लायटी घालपूच ना. हें बरें आहा सरकार फटींग जालो कार्पेट फटींग लिसेन्स आशिल्लो चोड तुमी आनी लोकां कडच्यान तुमी पयशे घेता जाल्यार लायट घालपाक प्रोविजनूच करना. हें कितें स्पीकर सर. स्पीकर सर आतां फातोर्डाचे इश्यूज आहा जे हांव मंत्री फास्ट करतलो अशें हांव धरता. चीफ इंजिनियराकूय आमी आतां इतलो जय जयकार केला. replacement of 160 dilapidated HDGI poles, conversion of overhead wires, eastern bypass illumination, replacement of 485 street light poles, SCTC 33 kV metering cubicles, ह्यो 2 पेंडिंग आहा ते करून घेवचे आनी नवो सोंसडो सब स्टेशन करचो बेगींतल्या बेगीन. ते हो म्हजो डिमांड स्पीकर सर. आतां हांव येता डिमांड नंबर 86 न्यू एंड रिन्युएबल एनर्जी. स्पीकर सर न्यू आनी रिन्युएबल एनर्जीचेर जेन्ना हांव उलयतां तेन्ना गोंय एक क्लीन सेल्फ रिलायंट फ्युचराचें पळोवंक शकता. पूण आज मेरेन तुमची कितें आहा परिस्थिती. यू आर रनिंग ऑन एक्सक्युजीस एंड हॉट एअर जस्ट लायक दीस पॅकेट ऑफ चिप्स big and loud on the outside but mostly empty inside. Speaker sir, तुमचे बजेट 62.9 crores गेल्या वर्सा आशिल्लें ते 62.1 crore केला. तुमचो रिवाइज्ड एस्टिमेट 123 कोटी आशिल्लो तो कॉलेप्स जावन 15 कोटी जाला. Speaker sir, म्हाका कळना how does the government expect to meet its renewable targets on a starvation diet. कोण मोठो बी जातकर हे बी पळय कशें जालें आतां सामकें बारीक जावन सामकें हे आवळ्ळे तसलें तो स्टार्वेशन डायट. हे स्टार्वेशन डायटाचेर तूं कशें तुजें टार्गेट करतलो म्हाका कळत ना. स्पीकर सर let us talk about these targets. Speaker sir, as of July 2025 less than 18% of the solar rooftop installation target for financial year 24-25 has been met. Just see, less than 18%. My passing बुझो ना काटार पास भी जाएगा तो सामको फेल. Goa's installed capacity is just
22.89 megawatts against the 150 megawatts target set by center. Deadline आता push केल्या 2030. But at this pace, I think you'll have to go up to 2050. मग आम्ही आणि उरचे ना. ना रे 22.89 तुला टार्गेट करा 150. स्पीकर सर, गोयचं सरकार आमकां लेक्चर करता स्वयंपूर्ण गोयचे. रियालिटी पळय. 30 crores in central and state subsidies for solar and biogas projects remain unutilized or stuck in bureaucratic limbo. Speaker sir, स्वयंपूर्ण energy आमी कशें जातले? When our biggest contribution to green power is paperwork. Speaker sir, instead of generating energy, the department is generating files. हे तुमचे परिस्थिती. Solar subsidy, central share रोकडो येता, state share येत ना. तुम्ही मन की बात पळयतात. आता लोक म्हणतात धन की बात टाइम झाला, धन की बात पैसे काढा. फक्त मन की बात पळयले आणि सगळे आमदार घालतात. आम्ही आमच्या वर्करा बरोबर मन की बात पळयली. मन की बातान कितें जालें? तांचे पैसे येतात, तुमचे पैसे येना. खंय वता? स्पीकर इलेक्ट्रिक व्हेकल्स 2,294 applications for two-wheeler EV subsidies are still pending out of 4,699. For three-wheelers, 18 out of 26 pending. For four-wheelers, only 14 out of 600 pending. म्हळ्यार कितें? तूं जर पयशेकार गाडी जर घेवंक शकता जाल्यार तुका सबसिडी मेळटा. मोटरसायकल जर आहा जाल्यार ताका मेळना. तुम्ही आम आदमीचो सरकार न्हीच, बारीक मनशाचो न्हीच, तुम्ही गरीब मनशाची चिंतिता. स्पीकर सर, सो तूं जर कॉमन मॅन स्कुटरीचेर आहात थंय रावपाचो, झिरकत रावपाचो. स्पीकर सर, इज दीस ग्रीन पॉलिसी ऑर क्लास पॉलिसी? स्पीकर सर, चार्जिंग infrastructure is another joke. As of March, there were just 38 charging stations in the whole state. खंय ती चड करून पेट्रोल पंपांचेर. एक्सक्यूज कितें? PSUs are facing issues with connections and tariffs. Speaker sir, PSU जर कनेक्शनाचो इश्यू जालो जाल्यार कॉमन गोंयकाराची परिस्थिती कितें? एग्रीकल्चर विजन. स्पीकर सर, गोवा विजन डॉक्युमेंट म्हणून आहा तो 7,000 सोलर एग्रीकल्चर पंप्स प्रॉमिस करता. ह्या वर्सा फक्त 559 एप्लिकेशन मेळ्ळी. तातूंतली 154 इम्प्लिमेंट जाली. 404 पेंडिंग आहा. स्पीकर सर, आता म्हाका दिसता तुमकां आमच्या शेतकऱ्यांक सोलर पंप केन्ना मेळटले आनी तो इलॉन मस्क जेन्ना मार्सार पावतलो आनी फ्लॅग लायतलो तेन्ना आमकां मेळटलें अशें दिसता न्ही. स्पीकर सर, बायोगॅस विजन डॉक्युमेंट म्हणटा की 200 डोमेस्टिक अँड इन्स्टिट्यूशनल बायोगॅस युनिट एज अ शॉर्ट टर्म गोल. एज ऑफ टुडे ओनली 33 exist. This is not underperformance, this is negligence. Speaker sir, the rot runs deep. Over 30% of key technical posts in the directorate are vacant as of July 2025. Salary budget has been cut from 110 crores to 105 crores. Speaker sir, we are cutting staff and cutting pay in a department that cannot meet basic targets. This isn't green policy, it is an obituary. Speaker sir, transparency. Applicants for off-grid systems report incomplete information on the state website. Zero clarity on timelines and no functional grievance portal. स्पीकर सर, मंत्र्यान एकदा सांगले की आपण 1 मेगावॉट सोलर प्लांट गोवा इंजिनियरिंग कॉलेजीन घालतलो. हे 2 वर्सां पयलीं सांगिल्लें. आता खंय आहा तें? एक्झॅक्ट ऑन पेपरूच आहा. स्पीकर सर, म्हापशा एक वेस्ट टू एनर्जी पायलट प्रोजेक्ट केलो. इट वॉज फॉर्मली इनॉग्रेटेड इन 2024. नॉट कमिशन. काय बरें पळय, फक्त गोंया अशें जावंक शकता की तूं रिबन कापता एक वस्तूक जी ना बुजून न्हय आनी यू कॅन फॉरगेट अबाउट इट कम्प्लिटली. सारकें विसरून वचपाचें. आमचे असले तर हें उलयना जाल्यार म्हापशाचो जो वेस्ट टू एनर्जी म्हणटा लोक विसरले. स्पीकर सर, नेट मिटरिंग म्हणटा सिंपल सिस्टम. खंय तो वेर हाऊसहोल्ड्स और बिझनेसीस विथ सोलर पॅनल्स कॅन सेंड एक्सेस इलेक्ट्रिसिटी बॅक टू द ग्रीड अँड गेट क्रेडिटेड फॉर इट. पॅनल्स कॅन सेंड. स्पीकर सर, हें सगळें कित्याक करतात की बिल देंवचें आनी रिन्युएबल एनर्जी ऑप्शन एडॉप्ट जावपाक मातसो एक पुश मेळचो. पूण स्पीकर सर, एक डिले कित्याक जाता? बिकॉज ऑफ इंटर डिपार्टमेंटल कोऑर्डिनेशन फेलियर्स. स्पीकर सर, बेसिकली हे एनर्जी ट्रान्सिशन न्ही, दिस इज लायक अ ब्युरोक्रेटिक ट्रॅफिक जॅम. Speaker sir, how can we call ourselves self-reliant when the most basic needs of power we depend on other states? A grid shut down outside Goa and we are plunged into darkness. One file stuck in the department and renewable energy comes to a standstill. Speaker sir, our demand करता कि every technical vacancy म्हणते बेगीन भरची, pending subsidies दिवच्यो, timelines fix करच्यो for rooftop and agriculture solar schemes. Stop punishing the common man with EV subsidy delays and favor the elite.
Speaker sir, commission the 1 megawatt GEC plant and Mapsa waste to energy plant without further excuses. Speaker sir, Sarkar's failure to fund, staff and implement its own renewable energy goals is not only poor planning, it is lack of commitment to sustainable development. Goa cannot afford to talk about Swayam while actively undercutting its own green energy future. Speaker sir, एकूच minute. Goa's power sector is running on borrowed time and borrowed energy. एक साइडीन आम्ही स्वयंपूर्ण म्हणतात while importing every single unit of power from outside. On the other hand, we slash the renewable energy budgets and delay solar and biogas projects that could actually make us self-reliant. Speaker sir, एक shutdown कर्नाटकान महाराष्ट्रान झालो जाल्यार आम्ही हांगा काळखान पडले. हे स्वयंपूर्ण न्ही. This is just like that slogan printed on the packet of chips. Flashy outside, full of air inside. Speaker sir, हाजे खातीर हांव मागता की हे जे we have to invest seriously in generation, transmission and renewable adoption. Until we fix the implementation failures and start compensating Goans for the daily inconvenience of power cuts, we will remain a state of darkness with bright speeches. Goa needs power, clean and uninterrupted. That is the minimum we owe to the people. Thank you, Speaker sir. Honorable Member Sri Benzi Vegas. Speaker sir, I stand by to oppose the demands and support my cut motion. Speaker sir, to start on the 3 years development जे म्हणाले कॉन्स्टिट्युएन्सीन जे घडला तेजी हांव पयलो वयतलो एक 5 मिनटां आनी मागीर 10 मिनटां ज्यो जावपा जायो सरकारा वडीच्यान. Speaker sir, I think we need to appreciate the work of the entire team that is working for the Benaulim constituency. जावं तो आमगेलो सुपरिटेंडेंट इंजिनियर बाब सामंत, आमगेलो AE मोराईस, JE सिद्धेश, महेश, साहिल आणि तेंगेलो सगळ्याहून वडील जो आहा आमगेलो चीफ इंजिनियर स्टेफन, अ डेडिकेटेड टीम. आमगे जे 2022 जेन्ना हांव ह्या हावसा भितर सरलो लोकांक म्हाका धाडलो आनी आमी एक विजन मांडले. जे विजन स्टेप बाय स्टेप कित कोण बाणाली कॉन्स्टिट्युएन्सीन डेव्हलपमेंट वर्क ऑफ इन्फ्रास्ट्रक्चर टुवर्ड्स दी इलेक्ट्रिसिटी एंटायर प्रोफायल हे आम्ही विजन मांडटा आसा. पयलीं चिंतिल्लें की आमगेले लायन केबल्स आनी मास जे आहाय जे पोल आहाय ते सगळे आमी रिप्लेस करपा जाय आनी ते फायली हाटल्या लागून आज 2 वर्सां जाले ऑलमोस्ट 80% वर्क इज कंप्लीटेड इन द 7 विलेजेस ऑफ बेनावलीम कॉन्स्टिट्युएन्सी. एंड वन थिंग गुड टू मेन्शन इज 2 वर्स हे सक्सेसफुल काम जालां आनी एक एक्सिडेंट जालो ना. हांव सेफ्टी हेजे उलयतलो पूण our paramount thing was काम चालू आसतलेच पूण आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सी एक एक्सिडेंट जालो ना, एक लाइन मॅना कांय वयसून कोणी पडना चुकोन कांय जालें ना. सो दॅट वॉज द बिगस्ट अचिवमेंट व्हॉट आय वूड टेक दॅट एवरीबडी वर्क विथ सेफ्टी कीपिंग इन माइंड ऑल्दो द डिपार्टमेंट इज नॉट प्रोवायडिंग सेफ्टी गियर्स विच आय विल स्पीक ऑन द लेटर पार्ट. दुसरें म्हणटाय तें आमी आमगेले अपग्रेड करपाक नेक्स्ट लेवल ऑफ अपग्रेडेशन म्हणटाय तें अंडरग्राउंड केबल फ्रॉम शेल्डे टू बाणाले अंडरग्राउंड केबल कित्याक हे केबल सगळे वयल्यान सो येताय. शेल्डे टू रावणफोंड येता, रावणफोंड टू मडगांव येता, मडगांव सोन बाणाल येता आनी हे केबल जेन्ना वाऱ्याचे हालताय तेन्ना आमकांय लायट वयता. सो ते मिटिगेट करपाक अंडरग्राउंड केबलिंग कॉमेस केल्लें. आतां हे अंडरग्राउंड केबलिंग कॉमेस करून सारकें सालजोरा पावोन सालजोरासून वेस्टर्न बायपासा कडच्यान येवन ऑलमोस्ट सकयल्यान थिंग पावलो आहा. आणि हिरवा इन्फ्रा एनर्जी प्रायवेट लिमिटेड हे 33 kV डबल सर्किट अंडरग्राउंड केबल हे करता. हे गेले काम स्पीकर सर जायते त्रास जाले लोकांक. हेणे काम करता आसतना उदका पायपलायन होली, हेणे केबल पावस येच पयलो उंचूच सोडून गेले आनी आजून देखून सकयल्यान जरी तरी तूं गेलो जाल्यार तोराशीर म्हणली एक रेस्टॉरंट आहा, त्या रेस्टॉरंटाक तेणे पावस बेगीन येयलो म्हूण बिस्तो बेत घालून सोडो आणि तो बेत्या काम आज जायते एक्सिडेंट जातात ते मातशे ताऱ्यार घालचे बिकॉज इट इज अ बिग कॉन्ट्रॅक्ट. इट इज गोइंग टू टेक लॉट ऑफ टाइम. सो ही हॅव टू मेक शुअर दॅट ही इज पुटिंग द रोड बॅक इन ऑर्डर वेन ही इज डुईंग हीज वर्क. स्पीकर सर हे येल मुटरी आता नेक्स्ट म्हणटा तें आमगेलें सबस्टेशन आहे. 2022 चीफ इंजिनियर आणि आखी टीम येऊन आम्ही इन्स्पेक्शन केलें आनी कार्मोना अपग्रेड करपाक सबस्टेशन आनी बाणाले सबस्टेशन अपग्रेड करपाक हे ऑलरेडी आमी प्रपोजल घायलो आहा. ऑलरेडी एस्टिमेट जाल्यार सगळें जालो आहा. हे बजेटा मागता हे दोन्ही सबस्टेशन वयर काडपाक सो दॅट तें GIS सबस्टेशन जावपाक बोकोन बाणाल्यान आख्खें आहा तें मोडून घेवपाक आनी नये
GIS सबस्टेशन बेनावलीम विलेजीन हे करून घेवपाचें ऑलरेडी लास्ट लेवल ऑफ फायनान्सा पावलो आहा हे आमी हे बजेटा जात ते भाशेन अप्रूव करचे आनी हे अपग्रेड करचे तेन्ना आमगेले ऑलमोस्ट 80% म्हाका दिसता नेटवर्क जो आहा इलेक्ट्रिसिटी सप्लायचो हो ताऱ्यार पडटलो आमी जे पोल चेंज केले ते पोलाचे आता न्यू पोल येयले थिंगा आमी स्ट्रीट लायट घालपाचे उरले ते स्ट्रीट लायटीचे 2-3 फायल्यो ऑलरेडी दिलो आहे 1-2 फायल वर्क ऑर्डर येवपाची उरली आहा तेही मागता ते क्लियर करपाक कित्याक पावसा लोक काडका पडवा जरी जरी जात जाल्यार पावस काबार जाचे पयलीं आनी दिवाळी पयलीं लोकां सगळी लायट ताऱ्यार घालची ह्या न्यू पोलाचेर सो दॅट इट इज इन प्लेस बिकॉज ह्यो गोश्ट्यो जाल्यो डेव्हलपमेंटाच्यो ओके अप्रूव जाला थँक्यू ह्यो गोश्ट्यो डेव्हलपमेंटा जाल्यो जायते हाय मास्ट पयले सो हाडले आनी जायते हाय मास्ट मुगेले टायमाक घायले नाव द प्रॉब्लम वॉट आय सी इज हाय मास्टा मेंटेनन्स ना एक AMC काडपाची गरज आहा मुगेले कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणून म्हाका सदां गोंयभर तुमी हाय मास्टाच्यो AMC काडपाक गरज आहा एक जरी तरी तुमच्यान एक इन्व्हेंटरी करपाक जाता की प्रत्येक हाय मास्टा कितू आहाय ते विलेजीनी आनी तेच मेंटेन करपाक कित्याक आतां इन्व्हेंटरी मुगे घेतालो हिंगेच पयलो सो दॅट जायते हाय मास्टाचे लॅम्प चलनाय आनी ते लॅम्प ताऱ्या घालपाक गरज आहा बिकॉज नाजाल्यार हाय मास्ट बिस्तो हाय उबे आनी तेका लायट आसना सो आय थिंक दीस हॅज टू बी डन सेकंड थिंग इज monsoon every year not only in Benaulim constituency all over Goa everybody faces the issue of trimming of the trees a trimming of the trees mechanism or budget separately धरूंक जाय आम मुठाय पंचायत कोतली पूण आमगे जाय त्यो ल्हान पंचायत आहाय आनी ते ल्हान पंचायतीको पयशे नाय ते ट्रिमींग करपाक सो म्हाका सदां हो सपोर्ट सिस्टमांतल्यान डिपार्टमेंटा दिवपाक जाय मॅन्डेटरी दे हॅव टू डू ट्रिमींग ऑफ ऑल द ट्रीज दॅट आर कमिंग ऑल द ब्रांचीज दॅट आर कमिंग ओवर द ट्रीज स्पीकर सर दुसरें म्हणटाय तें आमकां कोलवा एक सबस्टेशन जाय न्यू सबस्टेशन हांवें जायतो मुवमेंट करून जायत्यो मिटिंगे घेयल्यो आहा आमी एक भाटूय आयडेंटिफाय केलो आहा आजकाल भाट मेळना आमकां टुरिजमा भाट आहा आमकां फिशरीजा भाट आहा कोलवा पूण हे इंटर डिपार्टमेंटा मदीं इतुली वर्सां कोऑर्डिनेशन जालें ना हे कोऑर्डिनेशन जात जाल्यार खुंयचे जाल्यार एक फिशरीजाचो जुगार दिवचो आनी सबस्टेशन करचो जरी तरी फिशरीज आमकां दिवपाक शकना आमी एक कुंडाची जमीन चलोवहा वय ती एग्रीकल्चर जमीन बट इट इज नॉट बीन कल्टिवेटेड फॉर सेवरल लॉंग इयर्स सो जरी तरी ती जमीन सगळे इंटर डिपार्टमेंटा कडेन उलोवन ती जमीन जरी तरी आमच्यान ती एक 3,000 स्क्वेअर मिटर आहा ती जरी तरी थिंग एक पावर सबस्टेशन करपाक जाता आय थिंक दिस इज वॉट वी हॅव टू एटलीस्ट प्लॅन इफ नॉट फॉर दिस बजेट द नेक्स्ट बजेट स्पीकर सर बिकॉज दुसरें म्हणटा तें नाव आय वील कम टू द वेरियस थिंग्स दॅट गोवा नीड्स लायनमॅन ट्रेनिंग आय थिंक हांव हेच्या पयलो वयलोलो हे लायनमॅन आमगेले जायते पयले रिक्रूट जाल्ले ऑलमोस्ट 45 इयर्स ओल्ड एज आहा तेंगेली मॅक्सिमम जे लायनमॅन आहाय आनी तेंकां सेफ्टी गियर देखून दिले जाल्यार ते घालपाक सोदनाय कित्याक तेंक ती हॅबीट ना तेंक ते ट्रेनिंग ना सो म्हाका सदां मॅन्डेटरी सेफ्टी गियर घालपाकूच जाय आनी घालपाकूच जाय तेजें मॉनिटरींग करूंकूच जाय बिकॉज दीस इज ओनली गोइंग टू सेव हीज लायफ एंड इफ हीज लायफ इज सेफ आमकांय त्रास जावपाक उणी जातले कित्याक हाल चुकोन कोणूय लायनमॅन पडटा जाल्यार फर्स्ट थिंग इज वी ऑल्सो गेट रिस्पॉन्सिबिलिटी आमगेली एक रिस्पॉन्सिबिलिटी जाता तेक सेव करपाक सो ही हॅज टू पुट मॅन्डेटरी सेफ्टी शूज सेफ्टी गियर पुट अ हेल्मेट सो यू हॅव टू पुट अ सिस्टम इन प्लेस तितू आनी कॉम्प्रोमाइज ना जोत घालून उंच वचपाक हेल्मेट घालनासो उंच वचपाक सो यू हॅव टू गेट दीस मॅन्डेटरी रिक्वायरमेंट्स ऑफ सेफ्टी गियर टू बी पुटिंग इन प्लेस स्पीकर सर सोलार विलेजी लागून म्हाका सदां हे 3 वर्स कंटिन्यूज आमी उलयताय एक धाकटी सोलार विलेज आमकां अप्रूव करपाक वीच वील हेल्प द विजन ऑफ बीइंग वन ऑफ द सोलार विलेजीस इन द होल ऑफ गोवा सो स्पीकर सर हे सोलार विलेजी डिमांड परत हांव घालता तुका जायती विलेज आम करया ल्हान विलेज आम जायत्यो प्रपोज केलो आहाय ओर्लीम केलो आहा प्रपोज आनी सुराल प्रपोज केलो आहा खुंयची जाल्यार एक विलेज तुमी सोलार विलेज म्हूण करून ग्रांट करपाक दिवची आमकां स्पीकर सर आमगे जे विजना प्रमाणे आमगेल्यो ज्यो लायटी वायर आहली जे कंडक्टर आहले ते सारखे ब्रिटल जाल्ले सो द फर्स्ट इमिजिएट 2022 येयले म्हणटरी शॉर्ट टर्म 7 इयर्स एक शॉर्ट टर्म विजन दवरलो की त्यो रिप्लेस करपाक आतां नेक्स्ट एपाट प्रपोजल घाता अंडरग्राउंड घालपाक ते अंडरग्राउंड घालपाक फायल रेडी करया बजेट रेडी करया की तूं जाते हे बजेटा दी नाजाल्यार येते वर्सा बजेटा त्यो पास करपाक सो दॅट त्यो पास जावन 2027-28 तेज वर्क ऑर्डर येवपाक आनी काम चालू जावन ते जाता म्हळ्यार 2030 म्हळ्यार प्लग इन जावपाक फ्रॉम अंडरग्राउंड केबलिंग सो दॅट इज द प्लॅन दॅट वी वॉन्ट टू मूव अहेड हे प्लॅनात तुवें आमकां मातशें तेंको दिवचो बिकॉज तुम्ही जाणा की बेनावलीम कॉन्स्टिट्युएन्सी 7 विलेज्यो
आर वन ऑफ द टुरिझम बुस्टिंग विलेजीस. आमगे कावलसिंग गांवचो ते सुराले जे जितले गांव सातूय गांव आहे आमगेले कार्मोना, ओरलिम, वार्का, बाणाले, कोलवा आणि सेरावलीम हे सातूय विलेजीस आर अट्रॅक्टिंग अ लॉट ऑफ टुरिस्ट. आणि जेन्ना टुरिस्ट येता ते जाग्यांनी सेफ्टी लाईट आसपा जाय, कंटिन्यूस लाईट आसपा जाय. आणि ही कंटिन्यूस लाईट आमकां मेळना, आमगेले कॉन्स्टिट्युएन्सी मेळना आणि आख्खे गोंयभर मेळना. आय कम फ्रॉम अ बॅकग्राउंड जी आमगेली आम आदमी पार्टी आहा. आमी हे पार्टीन घोडे आहात मुलटे भाशेन आमकां दिल्लीक मेळना परत, पूण आमी दिल्ली कंटिन्यूस इलेक्ट्रिसिटी पावर दिवपाचो आमी आमगे टर्मा केला. आमकां जो टायम लोकांनी दिल्लो दिल्लीन आमी थिंगा कंटिन्यूस पावर दिवपा लोकांक केल्लो. लोकांनी जनरेटर इकले दिल्लीन, आमी लोकांक कंपेन्सेट केला. जेन्ना आमी पावर दिवपाक शकनाय, आमी समज सोमना 10 वर दिवपाक शकनाय, 10 वर तांकां कंपेन्सेट केल्लो. सो दिस इज द बॅकग्राउंड अँड दिस इज आवर मेन कोर फोकस जे आम आदमीक दिवपाक जाय. सो हे फोकसान आमी हिंगाय हीच फिलॉसॉफी जाय. आमी मागता स्पीकर कंटिन्यूस इलेक्ट्रिसिटी आमकां दिवची आनी कंटिन्यूस इलेक्ट्रिसिटी गोंयच्या लोकांक दिवपाक शकना जाल्यार गोंयच्या लोकांक कंपेन्सेट करचे. ते ओराक ते कंपेन्सेट करचे. आणि ही जी फिलॉसॉफी ही समजनाका की आम आदमी गेली फिलॉसॉफी म्हणून, ही तुगेली फिलॉसॉफी म्हणून तुवें एडॉप्ट करची. घोड्या आमकां थिंगा हरयलाय दिल्लीन आणि पंजाबा आज अजून पासून आमची ही फिलॉसॉफी चलता. पूण ही फिलॉसॉफी तुवें जर गोंय इम्प्लिमेंट केली ही तुगे फिलॉसॉफी म्हणून जातली. ही तुज्यान म्हणपाक जायना आम आदमी पार्टी पॉलिसी तूं हिंग हाड म्हणून. आंगोडे मुळीत पूण तुवें कोण दाखोवपाक जाय. 24 hours कंटिन्यूस इलेक्ट्रिसिटी तुवें गोंयकारांक प्रोवायड करची आणि प्रोवायड करपाक जायना जाल्यार तुवें गोंयकारांक कंपेन्सेट करचें. स्पीकर सर आज जायते कडेन आमी गेले जाल्यार आमी फकत एकूच चोयताय की बील म्हारग जालो आहे बिलां. आणि आमी हेजे बील म्हारग आसतना लायटी बील म्हारग आसतना म्हणटाय आमी स्मार्ट मिटर घातले आणि तेजे बील आनी म्हारग जातले. सो हेजे म्हाका सदां थरर नियाळ करपाची गरज आहा. सेंट्रल गव्हर्मेंट पयशे दित म्हूण स्मार्ट मिटर घालून आमगे लोकांक होणां घालून फायदो ना. आमगे जे गव्हर्मेंटागे बिल्डिंग्स आहाय, गव्हर्मेंटागे इन्स्टिट्यूट्स आहाय, गव्हर्मेंटागे प्रॉपर्टीज आहाय, तेजी लायटी बिलां पयलीं सद्या इतलो पेज आहा तो म्हाका सदां हारी केलो ना. तो पयलीं सद्या अप्रोच करपाचो, ते रिसीव करपाक, ते इनकमींग घेवपाक. तेजे भाशेन इंडस्ट्रीज कितलेशे पयशे आमकां लायटी दिवपा आहाय तेजी आमी लक्ष घालपाक जाय, तो पयशे भितर घेवपाक. आनी मागीर लास्टाक म्हाका सदां वन्स गोवा इज रेडी विथ 24 hours continuous electricity supply without any power failures, then we have to take the secondary upgradation step if you want to change the meters. Because sir ना जाल्यार आमकां एवढं सांगिल्ले ते भाशेन आमकां लायट आसना जाल्यार सिग्नल आसना आनी सिग्नल आसना जाल्यार मिटर चलपाना आनी मिटर चलना जाल्यार घरा काळोख आसतलो आनी आमकां परत मागीर दिव घेवन भोंवप पडटलें. स्पीकर सर सो दिव घेवन भोंवपाची परिस्थिती आमकां हाडनाका. आमकां दिसता वी हॅव टू मेक शुअर दॅट वी हॅव टू प्रोटेक्ट दीस. स्पीकर सर हांव आतां रिन्युएबल एनर्जीचेर उलयतां. स्पीकर सर रिन्युएबल एनर्जी आमी सगळ्यांनी जायत्यो गोश्ट्यो, जायत्यो आयडियो, जायते इम्प्लिमेंट केले. बट आय एम ऑफ द ओपिनियन स्पीकर सर वी हॅव टू ट्राय आउट वेरियस मॉड्यूल्स जरी तरी ट्राय आउट करना. आमकां दोयरो आहा, आमकां न्हंय आहा, आमकां दोंगर आहाय, आमकां जरी तरी ह्यो वेरियस सोलार पॅनल्स जाग्यांनी घालून जरी तरी एनर्जी आमच्यांनी करूं जायना जाल्यार वी विल नॉट एबल टू मीट अप टू आवर रिन्युएबल एनर्जी जो गोल आहा तो. स्पीकर सर गव्हर्मेंट बिल्डिंग स्पीकर सर जावं ती पंचायत ऑफिसीस जावं ती म्युनिसिपालिटी सगळी गव्हर्मेंट बिल्डिंग्स हे बजेटाक तुमी एश्युरन्स दिवची स्पीकर सर की ऑल गव्हर्मेंट बिल्डिंग्स विल बी कमिंग अंडर सोलार. हे एश्युरन्स तुमी घेवचे स्पीकर सर. आणि मागीर नेक्स्ट बजेटाक तुमी सांगचे की हाऊ मच हॅव यू कवर्ड, how much of government buildings have you covered, 50%, 70%. So म्हाका सदां हो मेजर फेलियर जावन आहा ह्या सरकारालो दॅट तुमगेली गव्हर्मेंट बिल्डिंगा पयलीं सद्या सोलारा अंडर हाडना आनी तुम टार्गेट दवरनाय. सो ह्या वर्सा तुम टार्गेट दवरची दॅट वी विल डू आवर बेस्ट टू achieve close to 100% and then next year you can give on the floor of the house during the same August house तुमी monsoon session सांगचे की तुमी कितली अचीव केले तें. तेच भाशेन स्पीकर सर स्ट्रीट लायट्स आमी स्ट्रीट लायट आतां LED घालताय आनी त्यो LED वयताय पोतोन रिपेरिंगा वयताय. आमी हितून घुसलो आहाय स्पीकर सर. आज लायट खाता हाल मागीर थिंग लायट रिप्लेस जायना. सो आय थिंक वी हॅव टू गो फॉर सोलार स्ट्रीट लायट्स वेर एवर इट इज पॉसिबल. सो yeah, so I think when it comes to solar street lights proposal घालून करपाचें काम म्हणटा तें हे चालू आसतलें. but as a government I think you need to replace all street lights and step by step. तुवें जे भाशेन आतां सरकारान 100 कोटी आमदारां दिलो आहे. 100 कोटी म्हणजे कितें, कोणूय बस घाता जाल्यार ते 100 कोट्यान तूं कोणूय रस्तो कोता 100 कोट्यान दिले. आतां आमदार म्हणटालो की
की आपण टेंडर हाडला सो तो टेंडर वय आमी हाटाय आमी पास कोताय हिंगा जावं ती कदंबा बस जावं जावं ती रस्ते जावं आमी पास कोताय पूण कोणूय वचोन तेजे इनॉग्रेशन करता तुकाय दूख लागत ते भाशेन आमकांय दूख लागता पूण जाता पॉलिटिक्सान कितें करूं जाता यू हॅव टू अलाव इट टू गो आनी कोताय तेंका कोण दिया म्हणपाक बट येस वी डेफिनेटली पास इन दीस हावस जावं ती कदंबा बस जावं ती फिशरीजा जमीन जावं तो रस्तो जावं लायटी पोल जावं इन दीस हावस द बजेट इज पास्ड फॉर द MLA फॉर द कॉन्स्टिट्युएन्सी 100 करोड बजेट दिलो हा म्हणजे 100 करोडांतले स्पिकरागे कॉन्स्टिट्युएन्सी मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सी रस्ते बसो फिशरीजा कितें अपग्रेडेशन हे सगळे डिपार्टमेंटा कामां हितू दिलो हाय सो ते कामां तुवें घालचे एक 5 कोट्याचे सोलर स्ट्रीट लायट्स घालपाक बाणाले कॉन्स्टिट्युएन्सी तुवें घालचे स्पीकर सर चालू केला सोलर स्ट्रीट लायट आणि ज्या कडेन देवळां चर्चीज थंय आमी प्रामुख्यान घेवपाक लागल्या म्हणजे मुखार हें कशें वतलें आनी बरें मेळटलें काय वायट मेळटलें हें आमकां 6 म्हयन्यांनी कळटलें ग्रावंड्स आसता त्या ग्रावंडाचेर जॉगर्स पार्क आसा त्या जॉगर्स पार्काचेर अशें सगळे कडेन आतां तें चालू केल्लें आसा अनलेस वी हॅव सम एक्सपेरिमेंट म्हाका दिसना एकदम ते रस्त्यार घालप आनी फाल्यां सकाळीं रस्त्या वयले वचप ताचेर उरण्यापेक्षा दॅट इज हॅव सम एक्सपेरिमेंट हांव सिनियर मिनिस्टर म्हज्यान आनी कांय म्हणपा येना हांव फकत मान्य करता तो सांगत तें तूं जात तितू एक्सपेरिमेंट कर आनी जात जाल्यार 3 वर्सान तुवें खूंच एक्सपेरिमेंट केलें आनी सक्सेसफूल जालें तेंय तुवें सांगचें आज 3 वर्सांनी हांव हिंगा आसतना तुवें कितले एक्सपेरिमेंट केले आनी कितली सक्सेसफूल जाले मुखार एक्सपेरिमेंट मागीर सांग तूं सद्या तुवें घालचें हावजाचेर आज एंड ऑफ द डे तुवें कितले एक्सपेरिमेंट सक्सेसफुली केले ते वे रिन्युएबल एनर्जी इज कन्सर्न स्पीकर आम सोलाराचेरय अजून आम जालें नाय देर आर लॉट ऑफ अदर मोड्स ऑफ रिन्युएबल एनर्जी आय थिंक टर्बायन एनर्जी आहा वेव एनर्जी आहा हांवें रेन ड्रॉप एनर्जी म्हूण एक पाट सांगलोलें म्हारग ती सगळ्यान म्हारग ती बट there is so many modes of energy so if we are going to head towards some kind of an achievement then we have to be and doing implementing things आमगेली गव्हर्नमेंटाची बिल्डिंगा अजून तुगे स्ट्रॅटेजी प्रमाणे तीच जाली नाय सो म्हाका सद्या ती पयली घालपाची गरज आहा हेर सगळे लेटर ऑन स्पीकर so speaker sir I think introduction of solar power and giving deadlines putting up a white paper of how you are going to do and how you are going to execute your present budget funds in which constituency कित्याक आता प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सी 100 करोड दिल्ले आहे तो 100 करोडांतले तुवें एक 5 ते 10 करोड इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटांतल्यान एक कॉन्स्टिट्युएन्सी दिवपाकूच जाय अशें बिकॉज दॅट इज हाव द बजेट इज गोइंग टू मूव अहेड आणि स्पीकर सर इन द एंड I would only want to say that aerial bunch cabling project was 145 crores तुमगेलो सरकारान व्हडले नेटान सारको नेट मारलो 2023 27 तारखे ऑक्टोबराचे 2023 नेट मारलो सारको पूण ते नेटा म्हाका सदां कितें जालें तें खबर ना ते आतां पोतून आमकां मागीर ते चिप्स म्हणून पडटले म्हाका सदां फुस्कन भायर सत्याचो खबरो दिव आता सो कमिटी तेज कॉन्स्टिट्यूट जाल्ली आनी तेज मिटींग जालें ना कांयच जालें ना सो हेज आन्सर दिवचो वैतेशीचोय भितरचोय बॉक्सांचोय आनी बरोवपा लाय हांवें कितें सांगिल्लें सो हे सांगून स्पीकर सर I think electricity department overall is on the rise of doing things right, putting things in place. But हांव सांगता तुकाय खबर आहा म्हाकाय खबर आहा आमी सगळें करून जानेवारी काम चालू करताय आनी एप्रिलाक 30 तारखेर म्हळ्यार काम बंद करूं पडटा 120 दीस मेळटाय हे तुगे कॉन्ट्रॅक्टराकूय तुवें सांगो जाय गोंयांत 120 दीस मेळटाय तूं नोव्हेंबरा म्हयन्याक सगळो हेपार हाड दवर रेडी दवर क्रिसमस न्यू इयर जाल म्हणटरी कोमेस कर आनी 30 तारखे बंद कर आनी माया 1 तारखेर बंद करपाक कोमेस कर कित्याक ही तेगे रिस्पॉन्सिबिलिटी तुज्यान म्हणपा जायना की आय एम डेव्हलपिंग गोवा बाय डुईंग अंडरग्राउंड केबलिंग एंड तूं मोटरसायकलीर पोणाय आनी मोराय आमकां पोण गेलो ना आज गोश्ट जालो आहा ती इन द नेम ऑफ डेव्हलपमेंट रस्त्या हंडपळो आहाय मोटरसायकल पेडे जाले लोकांक कुटा आयलो आहा लोक मेलो आहा फकत तुगे एक रॉंग येलो हें सांगून हांव देव बरें करूं म्हणटा Other membership remains shed. स्पीकर सर आजच्या डिमांड नंबर 76 आणि 86 या डिमांडाक सपोर्ट करपाक कट मोशनाक ओपोज करपाक वर आला आज हांव आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत तशेंच माननीय वीज मंत्री श्री सुदीनजी ढवळीकर यांचे आभार मानपाक सोदता की तेंच्यांनी आमच्या मतदारसंघात जी वेगवेगळी कामां केल्ली आसा त्यामुळे त्यांचे हांव खूप आभारी आसा स्पीकर सर त्याच प्रमाणे या डिपार्टमेंटाचे सगळो स्टाफ म्हणजेच सी एसई ई
एई जेई आणि सगळं डाऊन द लाईन सगळं जो स्टाफ अप टू लाईन हेल्पर्स सगळ्यांचे हांव अभिनंदन करता आभार मानता कित्याक तेंच्यांनी जितले कोऑपरेटिव्ह काम केल्लें आसा त्यामुळे आमी हे सगळे लँडमार्क्स आमी अचीव करूंक शकले आहा स्पीकर सर मुख्य जे हेल्प केल्ले आसा आमच्या मतदारसंघात तेच हांव थोडक्यात उलयतलो आज आमचे जे 7 पंचायती आसा भितरले 7 पंचायतीसून 5 पंचायती आहा ते ऑलरेडी हाय टेन्शन अंडरग्राउंड केबल कंप्लीट जाल्ले आहा स्पीकर सर रिक्वेस्ट आहा जी नार्वे आनी पिळगांव पंचायत आसा ह्या पंचायतीचे फायल पावोवन परत रिटर्न केल्ले आसा मान्य मंत्र्यान हेजेर मातशें लक्ष दिवचें आनी दोनूय फायली ज्यो आमच्यो पेंडींग आसा फॉर ST केबल अंडरग्राउंड केबल ह्यो करून दिवचे स्पीकर सर दुसरी इम्पॉर्टंट जे काम केल्लें ते म्हणजे अपग्रेडेशन इन ट्रान्सफॉर्मर्स 12 जाग्याचेर आमच्या नवीन ट्रान्सफॉर्मर लायले ज्या जाग्यार 100चे आसले थंय 200चे लायले आनी अशा जाग्यार ज्या जाग्यार खरोखरच आमच्या लोकांक हेजो त्रास जातालो लायट कमी जाताली ते अपग्रेडेशन केल्या नंतर आयज ते लोकांक हेजो बरो इफेक्ट मेळ्ळो स्पीकर सर त्याच पद्दतीन ज्या जाग्यार स्ट्रीट लायट नसली अशे कितलेशेच किलोमिटर अशी लायन जी विदाउट स्ट्रीट लायट आसताली त्या जाग्याचेर स्ट्रीट लायट दिल्ली आसा म्हणून जी आतां इल्युमिनेशन जाल्लें आहा जे नवीन जे सगळें काम जाल्लें आहा त्या बद्दल खरोखरच तांचे अभिनंदन करन दिसता स्पीकर सर आज जे काही जाग्याचेर थोडेशे उरलेले आसा काम ते बी कंप्लीट जातले अशी आशा बाळगता स्पीकर सर स्पीकर सर एक गोष्ट आसा की आमच्या कारापूर सरवण पंचायत क्षेत्रांत एकूच अशें एक जागा आसा जाका फणस कुणगांव मार्गदाड अशी एक जागा आसा आनी थंय 2 कुटुंबां रावता एक म्हणजे धनंजय मुळगांवकर हो स्पीकर सर हो डिझेबल भुरगो आनी दुसरी केरकर एक फॅमिली आसा ह्या दोनूय फॅमिलींक अजून पासून लायट मेळयली ना हांव मान्य मंत्र्यांकडे विनंती करता आमचे CE हांगा बसलेले आहा तांकां विनंती करता की ह्या दोनूय घरांचे इन्स्पेक्शन करचें ही साखळे बिचोले साखळे ह्या मेन रोडा पासून 3 किलोमिटर भितर आहा स्पीकर सर ही घरां जी आहा हे पयलींची घरां आतांची नवीन न्हू ही पयली ऑथरायज स्ट्रक्चर आहा सगळी पण ही लायन एकदम रानात असल्या कारणान ह्या घरांक अजून पासून लायट मेळिल्ली ना स्पीकर सर हांव मान्य मंत्र्याकडे मागता तांकां एकमेव घर आसतलें ते आमच्या मतदारसंघात की ज्या घराक आयज पासून लायट मेळोंक ना आमी ताका सोलर लायट दिल्ली आहा त्या बद्दल हांव जशे डिपार्टमेंटाचे आभार मानलेले आहा तशेंच गेडाचे जितले सगळे अधिकारी आसा त्यांचे बी हांव सगळ्यांचे आभार मानूं इच्छिता कित्याक तर तेंच्यांनी वेगवेगळ्या जाग्याचेर आमकां सोलर लायट्स प्रोवायड केल्ल्या आमच्या सप्तकोटेश्वर हे जे हिस्टॉरीक टेम्पल आसा ह्या जाग्याचेर खुबश्यो अश्यो लायटी प्रोवायड करून हे इल्युमिनेशन केल्लें आहा व तेंचे बी गेडाच्या सगळ्या स्टाफाचे फ्रॉम टॉप टू बॉटम सगळ्या अधिकाऱ्यांचे हांव आभार मानूंक सोदता तशेंच 4 आवर पिक्चर्स वेगवेगळ्या जाग्याचेर दिल्ले आसा जे सजेशन आमी मांडले ते केरकर फॅमिली आनी मुळगांवकर फॅमिली हेजे लक्षांत घेवन आमचे स्टाफान हेजे लक्षांत घेवचे स्पीकर सर हांव आमच्या सरकाराचे अभिनंदन करपाक सोदता आभार मानपाक सोदता जे लायनमॅन गेल्या वर्सा दुर्दैवी ज्यांचा मृत्यू जालो एक्सिडंट जावन आनी त्यांच्या घरच्या कुटुंबातल्या लोकांक मेंबरांक जो जॉब दिले कंपेन्सेटरी जॉब दिले हो सगळ्यात बरें काम आमच्या सरकारान केलें आनी त्या बद्दल आमचे जे लायनमॅन म्हाज्या मतदारसंघाचे 2 लायनमॅन जे दगावले तांकां लागून तांकां जॉब दिले म्हणून हांव मान्य मंत्र्यांचे तशेंच आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराचे आभार मानूंक सोदता जे कॉम्पेन्सेशन जो अमावंट तेच्या बरोबर जॉब दिवप ही एक मोठी गोष्ट आसा स्पीकर सर आमच्या मतदारसंघात स्पीकर सर चोडण हो एक भाग आसा आनी चोडणांक आमच्या मंत्र्यांक खबर आसतलें की खोर्लेक साकून लायट येता आनी हेजो वारंवार इफेक्ट जेन्ना आतां पावशिल्ल्या दिसांनी जाता म्हणजे झाडां पडटा वादळ जाता आनी वायरी टच जातात पण ही केबल जी आसा तिची खोल्लेसून येता त्यामुळे इंटरप्शन खूप जाता आनी चोडणाकारांक हेजो चड त्रास भोगचो पडटा स्पीकर सर हांव मागता आमी एक प्रपोजल दिल्लो आसा की आतां जी थिवीसून बिचोले
हाय टेन्शन लायन गेल्ली आहा 33 kVA लायन गेल्ली आसा आनी ती जाल्या नंतर आमच्या चोडणाच्या भागात म्हणजे आमच्या बिचोले सब स्टेशनाक जोडटले तर हे काम जोडपाचें जें काम आसा ते करपाक लागून प्रपोजल आमी मूव केल्लो आहा तेजेरूय मान्य मंत्र्यांनी हेजेर व्यवस्थीतपणे लक्ष घालचें आनी हे जोडणी जी आमची बिचोले सबस्टेशना पासून ती तिखाजन मये हांगासर जो केबल घालपाक जाय त्या जाग्याचेर केबल हाय टेन्शन केबल घातलो जाल्यार आमकां चोडण जो भाग आहा तो सारको डायरेक्ट बिचोले कनेक्ट जातलो आनी हे जे खोल्ले पासून येणारी जी लायन आहा ती आमी सबस्टिट्यूट लायन म्हणून वापरूंक शकतले आनी हे जर केलें जाल्यार आमच्या चोडण भागांतल्या सगळ्या नागरिकांक अनइंटरप्टेड पावर सप्लाय मेळूंक शकता म्हणून मागता स्पीकर सर की ऑनरेबल मंत्र्यांनी हेजेर लक्ष दिवचें स्पीकर सर आमचे लायनमॅन स्टाफ जे आसात अशें नोटीस जाता की काही अशे लायन हेल्पर लायनमॅन ऑफिसांनीच काम करता म्हणून म्हाजें एक जे निदर्शनाक येल्लें आसा की आमकां लायनीचेर स्टाफ कमी पडटा म्हणून तुमी तुमच्या स्टाफाक डेप्यूट करून हे चेक करचें की खरोखरच लायनमॅन ऑफिसांनी आहा काय ते लायनीर आसता कारण लायनमॅन हे किंवा लायन हेल्पर हांकां लायनीर काम करपाक लागून घेतलेलें आहा पूण खुबश्या ऑफिसांनी अशें दिसता आतां की हे खंय तरी ऑफिसांनी काम करता स्पीकर सर लायन हेल्पर्स किंवा लायनमॅन जे बरें काम करता तांकां रिवॉर्ड दिवपाक लागून तांची प्रमोशनां बी बेगीन करची अशेंय बी हांव स्पीकर सर मागता तांकां जी असुविधा जाता म्हणजे तेंचे जे रेनकोट्स म्हणा तेंचे गमबूट्स जातात हे सगळे जे तांकां जे सेफ्टी एप्लायन्सीस जे दिवपाक जाय ते टायमली दिले जाल्यार बरें जातलें स्पीकर सर आज डिमांड नंबर 86 उलयता आसतना जे PM कुसुम योजना जी आसा ही स्कीम स्पीकर सर आमच्या मये गांवच्या शेतकारांक मेळना कारण आमच्या 114 फॉर्माचेर गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया गव्हर्मेंट ऑफ गोवा जे आसा तेका लागून ही स्कीम आमकां एप्लिकेबल जायना हांव मागता मंत्र्यां कडेन की आमच्या शेतकऱ्या कडसून एक सादारणशे एफिडेविट घेवन म्हणजे जागेचो जाचो मालकी हक्क आसा आमी कल्टिवेटर म्हणून जे आसा ह्या लोकांच्या एक तेंच्या कडसून जर एफिडेविट घेतले जाल्यार ही PM कुसुम योजना जी आमकां बरे तरेन जे पंप घेवपाक लागून मेळटली हेची सुविधा करून दिवची अशी मागता स्पीकर सर आज सेफ वर्किंग करता आसतना एकूच सांगपाक सोदता स्पीकर सर आमचे सगळे जो स्टाफ आहा एकूच मिनीट जाता जो स्टाफ आहा तो बरे अशें काम करता पण एक डिसिप्लिनरी मेजर म्हणून जे आमचे लायन हेल्पर्स हे जे काम करता ते बऱ्या कंडिशनान काम करता दुसऱ्या भितून कसलेच माल प्रॅक्टीस जावपाक जायना म्हणजे ते खंयच्या दशेच्या आधाराचेर काम करूंक जायना हे एक हांव सूचित करूंक सोदता जे एक्सिडंट जाता जे इलेक्ट्रिफिकेशन जाता हे कित्याक तरी खंयसर तरी कोणाचे मेन एरर आसता आनी कोण तरी दुर्लक्षीत आसता किंवा शुद्धी सारकेच आसता म्हणून हे एक्सिडंट जाता स्पीकर सर म्हणून आमच्या डिपार्टमेंटाचे सगळ्या अधिकाऱ्यां कडेन मागता हेंचेर एक बरो वचत दवरचो आनी हे डिसिप्लिनीन हे काम करून घेवचें स्पीकर सर हांवें एक कॉलीग अटेन्शन हाडून हांगासर जे जेन्ना एक्सिडंट जाता किंवा थंयसर एक ब्रेकडावन आसता थंयसर परमीट सिस्टम यूज करा अशें म्हणून सूचित केल्लें आहा तेजेर विचार करून स्पीकर सर हे जे एक्सिडंट जाता एक्सिडंट प्रिवेंट करपाक हे परमीट सिस्टम जर वापरली जाल्यार बरें जातलें अशें सांगपाक सोदता स्पीकर सर तशेंच आनी एक सूचना करूंक सोदता स्पीकर सर की आमचे जे LT कंडक्टर्स आहा ते खूब तेंपाचे आसा ते रिप्लेस करपाक जाय स्पीकर सर इतलेंच सांगता आनी परत एकदां सगळ्या डिपार्टमेंटाचे म्हणजे मंत्री आनी सगळ्या स्टाफांचे आभार मानता थँक्यू स्पीकर सर गिरीश Speaker sir, I stand to support the cut motions and oppose the demands. Speaker sir, आता आम्ही सकाळी जे उलयले ते म्हणजे टॅरिफ हायकाचेर आता ऑलमोस्ट 6% टॅरिफ हायक जातली हे डिपार्टमेंटान सांगलेले आसा आनी हे फुडें
करचें न्ही म्हणून आमी रिक्वेस्ट करता. कारण कितें आसा की आयज म्हारगाय इतली वाडलेली आसा, हो शॉक जो आसा हो कॉमन जो गोंयकार आसा हांकां दिवचो न्हू, ही आमची डिमांड एक आसा स्पिकर सर. तशेंच आमी पळयता की कितलेशे आउटस्टँडींग पेमेंट जो पेंडींग उरला, जावं तो डॉमेस्टीक 93.54 crores, कमर्शियल 137.49 crores, इंडस्ट्रियल 252.25 crores आणि गव्हर्मेंट जो आसा ड्यूज तो 123.07 crores, म्हणजे ऑलमोस्ट 606 crores जो आसा तो पेंडींग उरला. आता स्पिकर सर हो शॉकिंगली गव्हर्मेंटाची पासून डिपार्टमेंट आसा त्या डिपार्टमेंटान पासून अजून तो पेमेंट केल्लो ना. सो हे कित्याक लागून जाता हे आमकां खबर ना. तुम्ही पळयता कितलीशी डिपार्टमेंटां ते टायमली पेमेंट करिना. स्पिकर सर हो तुमच्या खांद्यावयलो जो हो जे आसा पळय ते आमचेर दिवचे न्हू, ह्या सामान्य गोंयकाराचेर दिवचे न्हू, इतलीच मागणी करता स्पिकर सर. स्पिकर सर तशेंच आमी पळयता की आतां सद्याक जो अनयुटिलायज कॅपिटल एक्सपेंडिचर आसा, आतां हो जो ह्या डिपार्टमेंटाचो बजेटान आसलो तो आमी मुद्दम पळोवया. 2021-22 तो अनस्पेंड जो आसा जो कॅपिटल एक्सपेंडिचर 435 crores आसा. 2022-23 176 crores आसा. 2023-24 276 crores आसा. 2024-25 15.99 crores आसा. 2025-26 till date 638.47 crores आसा. तो इतलो अनस्पेंड हेच्या पयलू उरलेलो आसा. सो गेल ते फावट मातसो इम्प्रुवमेंट जाल्लो आसा, पूण हे फावट परत त्याच पद्दतीन आसा. सो हे अनस्पेंड जो आसा तो उरचो न्हू, हेजेर काम करपाची गरज आसा आनी हे कंप्लीट करचें. स्पिकर सर आतां आमी पळोवया की जे मिटर रिडर्स आसा, आतां मिटर रिडर्साची एक प्रॉब्लेम आसा. म्हाका दिसता मिनिस्टराकूय हे मेमोरेंडम पावला आसतलें. कितें जाल्लें आसा स्पिकर सर की सद्याक जे रेग्युलायज मिटर रिडर आसा ते 317 इतले आसा आनी पयलू तांकां घेतलेले म्हणजे कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसाचेर घेतलेले 233 मिटर रिडर घेतलेले. तांकां अपॉइंटमेंट दिल्लें ऑक्टोबर 2014 आनी तितूंतले 131 जो मिटर रिडर आसा तांकां रेग्युलायज केले. पूण बाकीचे उरले 102 मिटर रिडर्स आसा ते अजून पर्यंत रेग्युलायज जाल्ले ना. सो डिपार्टमेंटान कितें केल्लें आसा, कारण खुबशे जाण जे आसा ते 11 वर्सां प्लस जाल्ले आसा, थोड्यांक 10 वर्सां प्लस जाले. सो सुप्रीम कोर्टाची जी जजमेंट येयला, रिसंट जजमेंट येयला त्या प्रमाणे तांकां रेग्युलायज करपाक जाय. सो आमची मागणी आसा की हांकां जाता तितले बेगीन ह्या मिटर रिडरांक रेग्युलायज करचे. स्पिकर सर आनी एक जो डिमांड हांवें हेच्या पयलींय घातलेलो तो म्हणजे मिटर रिडरांचो की जो मिटर रिडर आसा तांकां TA आनी DA जे स्टॉप केल्ले 2021 तांकां बंद केल्ले ते परत चालू करचे म्हणून. ते 8 किलोमिटराच्या अबाव 8 किलोमिटर्स कोण वयता तांकां TA आनी DA अलावन्स आसता. सो तो अलावन्स जो आसा तो बंद केला, तो परत एप्लिकेबल करचो. गेले ते फावट मिनिस्टरान सांगलें आमी हेजेर विचार करता आनी काम करून घेतले, बट अजून पर्यंत जाल्लें ना. स्पिकर सर तशेंच जो डिव्हिजन 10 आसा मिटर रिडर TA आनी DA त्यांचो TA DA पेंडींग आसा 2015तल्यान. ऑलमोस्ट आता 10 वर्सां जाली त्यांची सगळी बिलां बी सगळी सबमीट केल्या. हे गेले ते फावटी गेले ते वर्सांय घातलेलो, आता परत एकदा घालता. पण केन्ना क्लियर करतलो आयज हेजे उत्तर म्हाका दिसता मिनिस्टरा कडल्यान जाय. तशेंच ही जी बिलां आसा आतां कितें जाता ही पेंडींग दवरपाची न्हय, विथीन 60 days हे क्लियर जावपाक जाय. हे कित्याक डिले जाता हे म्हाका खबर ना, पण हे मिनिस्टरान हेजेर जाप दिवपाची गरज आसा. स्पिकर सर तशेंच आतां आमी पळोवया की स्ट्रीट लायट्स, आतां स्ट्रीट लायट्स खूब इम्पॉर्टंट आसा. कित्याक स्ट्रीट लायट्स बंद पडल्यो नाल्यार एक्सिडेंट घडटा. आमी पळयता कदंबा प्लॅटोचेर आतां काल पळयलो आनी थंय स्ट्रीट लायट टोटल बंद आसा. सो ह्यो स्ट्रीट लायट स्पिकर सर आसा तेंचो आतां कशें काम चल्लां. हांव टोटल जो अमावंट डेव्हलपमेंट ऑफ स्ट्रीट लायट्साक आसा तो टोटल गेले ते फायनान्शियल इयराक 23-24 46.44 crores आसलो आनी फायनान्शियल इयर 24-25 एका 28.24 crores स्पेंड केला हो स्ट्रीट लायटाक. आतां स्पिकर सर आमी पळयता की स्ट्रीट लायट जो घालता तितून जो बजेटरी एलोकेशन आमी स्ट्रीट लायटीक सेपरेट हे करता आनी तो यूजूय करता. पूण स्पिकर सर आतां अशें जाल्लें आसा की टायमार जे आमचे स्ट्रीट लायट सारखे करपाक लागून आमचे स्टाफ जे आसा ते टायमार पावना. आतां आमच्या मतदारसंघानूच घेया स्पिकर सर कितें जाता तांकां डॉमेस्टीक जे आसा जावं कमर्शियल कितें आसा तांकां फॉल्ट येयली नाल्यार थंय धांवचें पडटा आनी स्ट्रीट लायट कवर करपाक मेळना. सो स्पिकर सर हितून खंय ना खंय हें घालपाची गरज आसा की स्ट्रीट लायटीक लागून सेपरेट स्टाफ एलोकेट करपाक जाय. कित्याक आतां आमच्या बिलान तुमी पळयता आसतलो पब्लीक जो लायटींग आसा तितून आमच्या बिलान स्ट्रीट लायटीक लागून स्पेशल पयशे हे करता. सो हे समज आमी पयशे घेता नाल्यार ती सर्विसूय फाट जावपाक जाय. थंय 8-8 दीस 10-10 दीस ही स्ट्रीट लायट बंद उरपाक जायना. त्यो रोखड्यो ताबडतोब 1 दीस ओके 2 दीस ओके, पण 8-8 दीस लागता 10-10 दीस लागता स्ट्रीट लायट बंद उरता. सो हेका लागून ती पॉलिसी स्ट्रक्चर जावं स्टाफ जो एलोकेशन आसा ते दवरपाक जाय. स्पिकर सर तशेंच आमी पळयता की जो पब्लीक लायटींग ड्यूटी आसा
ती इतली फायनान्शियल इयर 23-24 अर्बन एरियेन जो आसा ती 15.47 करोड आसा आणि रुरल एरियेन 16.32 करोड आसा आणि फायनान्शियल इयर 24-25 अर्बन एरिया जो आसा तो 17.05 करोड आसा आणि रुरल एरिया 17.86 करोड आसा. स्पीकर सर, आता खूप जाण हांगा सभागृहान उलयले ते म्हणजे बंच केबलाचे. आता बंच केबलाक लागून जो येदो व्हडलो मोठो घोटाळो जाल्लो आणि त्या घोटाळ्याक लागून म्हटल्यार आमच्या मतदारसंघांपासून बंच केबल काडले ते युजूच जावना आणि खूप त्रास जाले. सो तेका लागून जी इन्क्वायरी कमिटी मिनिस्टरान बसयली आणि सगळ्यांचो डिमांड आसलो की इन्क्वायरी कमिटी बसयची आणि 145 करोड जो आसलो हो एक्सपेंडिचर जाल्लो हेजे बाबतींत कितें जातलें आणि कित्याक लागून अजून पर्यंत हेजेर निकाल येयल्लो ना हे म्हाका दिसता ते कमिटीन आउट करपाक जाय. एज पर एलक्यू अजून पर्यंत हेच्यान कांयच करूंक ना. ही कमिटी तशीच आसा. आता नावापुरती कमिटी आसा काय कितें? तो कोण पयरचो कितें आसलें, कोण डिपार्टमेंटान कितें केलें, कसो घोटाळो केलो हेजे आयज म्हाका दिसता मिनिस्टरान सांगपाक जाय की बाबा हेजो क्लियरिफिकेशन कितें. ती कमिटी बेश्टी नावापुरती म्हटल्यार आमच्या दोळ्यांक पानां लावपाक कमिटी केल्ली, तेजे फुडें कांयच जावपाचें ना. हो टॅक्स पेयराचो आमचो लोकांचो पयसो आसा, ह्या लोकांच्या पयशांचो हिशोब हांगा दिवचो पडटलो. स्पीकर सर, तशेंच आतां आमी पळयता की नॉन ऑपरेशनल जो स्ट्रेच आसा बंच केबलाचे, आता ते बंच केबल काडटले म्हणून सांगलेले. आता तुमकां सांगता जो आमचो डिव्हिजन आसा, डिव्हिजन 1 पणजी, हितून 6.8 किलोमिटर स्ट्रेच आसा हो नॉन ऑपरेशनल आसा आणि ते अजून पर्यंत काडलेलो ना. आमचे हितूनचे थोडे काडल्या पण थोडी एरिया जी आसा ती अजून पर्यंत उरल्या. सो हे केन्ना पर्यंत काडटले हे सांगपाक जाय. आनी टोटल आख्खे गोंयभरान जो नॉन रिमूव काडूकूच ना तो 502 किलोमिटर्स आसा. म्हटल्यार येदो व्हडलो स्ट्रेच स्पीकर जर तो काडटलो आनी हेका पयशे कोण फारीक करतले. सो हे कमिटी कडल्यान समज पयशे येयले ना ते पयशे हांगा घालपाक शकतले, कित्याक तेका परत टेंडरींग करचें पडटा आनी तेका परत पयसो घालचो पडटा काडपाक लागून. सो स्पीकर सर, आयज हेजोय म्हाका दिसता मिनिस्टरान हे दिवपाक जाय. तशेंच सद्याक काम चालू आसा ते फक्त 30 किलोमिटराचे आसा न्हय, तो टेंडर जाला, बाकीचे सगळे उरला. म्हटल्यार 500 करोडाचे जो वजें आसा हे वजें मिनिस्टराचे तकलेर आसा ते कशें क्लियर जातलें हे सांगपाची गरज आसा. स्पीकर सर, तशेंच आमी पळयता की आयज गोंयभरांत जो एक नंबर आउट केला 1912 ह्या नंबर अंतर्गत फोन मारपाचे आनी कंप्लेन दिवची म्हणून. आता कितें जाता स्पीकर सर, कंप्लेनी दिता, कंप्लेन एकदां फोनूय घेयना, एकदां फोन टायमार पावना आनी खूबसो डिले जाता. सो स्पीकर सर, ह्या फोन कॉल जे येता तेजेर ट्रॅकिंग रिपोर्ट्स कित्याक लागून सारके जायना. आयज लोकांची खूब जाण म्हणजे आमकां पासून खूब जाण कंप्लेन करता की बाबा सारकें आन्सर जायना, सारको टायपिंग जायना. हेका लागून स्पेशल स्टाफ डिप्लॉय करपाची गरज आसा. थंय कितें जाता स्पीकर सर की तेच स्टाफ जेन्ना लायनमॅन हेल्पर आसा तेंकांच हँडल करचें पडटा. हें जावपाक जायना स्पीकर सर. हेका लागून तो सेपरेट स्टाफ एलोकेट करपाचो. स्पीकर सर, तशेंच आमी पळयता की इतल्यो ज्यो इनकरेक्ट इलेक्ट्रिसिटी बिल जी येयल्ली आसा, इन्फ्लेटेड ऑर इनकरेक्ट, जानेवारी 2024 टील मे 2025 ही टोटल जो कंप्लेंट ज्यो घातल्यो ह्या बिलांच्यो तो ऑलमोस्ट 2314. म्हटल्यार इतले लोकांक आयज जे बिल आसा ते वाडलेले आसा जावं मदींच वाड जाल्ली आसा. सो हे कित्याक लागून जाला? जो डिजिटल मिटर घातला तेजी फ्लक्च्युएशन कितें जाला हे चॅक कित्याक लागून जाला? सो इतल्यो कंप्लेन जावपाक जायनासल्यो. सो हेका ट्रॅकिंग करपाक लागून सिस्टम कितें आसा हो सिस्टम एक्सप्लेन करपाची गरज आसा स्पीकर सर. तशेंच नंबर ऑफ पावर आउटरेजीस रिपोर्टेड फ्रॉम जानेवारी 24 टू मे 25. हे स्पीकर सर, हांगा एक मोठ्या प्रमाणात जो पावर आउटरेजीस आमकां मेळटा, कंप्लेनी मेळटा, तो ऑलमोस्ट 19,119 रुरल आनी अर्बन एरियाज. आता इतल्यो ज्यो कंप्लेनी येता ह्यो कित्याक लागून घडल्या? कित्याक इतल्यो पावर फ्लक्च्युएशन जाता, परत परत लोक फोन मारता, कंप्लेन करता आनी कितलेशे जाणांची कंप्लेनी येना, जो रिपोर्ट आसा तो रिपोर्टानूय आसना. सो हेका लागून हेका ट्रॅकिंग सिस्टम कितें आसतलो डिपार्टमेंटाचो हेंय सांगपाची गरज आसा. स्पीकर सर, तशेंच आतांच प्रेमेन बाबान म्हटलें की एक्सिडेंट जाले आनी थोड्यांची मृत्यू जाली. आयज आमचे जे स्टाफ आसा ते ना, तितून आमी पळयता की 9 जाण पिड्ड्यार जाल्ले आसा आनी ऑलमोस्ट 50 इंजरीज जाल्ल्यो आसा. गेले ते फावट हेजे बाबतींत आमी खूब उलयले, पण हांव एक डिमांड करपाक सोदता, हेच्या पयलूय केल्लो, तो म्हणजे हे जे स्टाफ आसा, जे लायनमॅन हेल्पर आसा, लायनमॅन आसा, हेंकां इन्शुरन्स पॉलिसी करची. कारण कितें आसा, कित्याक आयज ते थंय कितें जालें तेंकां, मागीर कितें पडलें मोडलें कितें जालें, 20,000 इंजरीक लागून 20,000 दिले म्हणटा. मोठे कितें इंजरी जाले पासून जाल्यार 20,000 गव्हर्मेंटा कडल्यान मेळटा, पण इन्शुरन्स केले जाल्यार तांकां आनीक क्लेम मेळटलो. सो हो डिपार्टमेंटाच्या थ्रू हे जावपाक जाय, कित्याक हाय टेन्शन लायनी सामकें रिस्क आसा, कितेंय जावपाची शक्यता आसता. सो हे म्हाजे हिसपान मिनिस्टरान घेवचें सजेशन आनी हे पुटअप करचें. स्पीकर सर, तशेंच आमी पळयता की जनवरां जी आसा ती जनवरां ऑलमोस्ट 40 जाणां मेल्लीं आसा. आतां हितून आमकां सांगता की ड्यू टू लिकेज इन LT कंडक्टर.
आतां हें कित्याक एलटी कंडक्टर लिकेज जाता, ही फॉल्ट्स कशी येता, हेजेरूय म्हाका दिसता लक्ष वेधीत करचें पडटलें मिनिस्टरान, कारण ऑलमोस्ट 40 तितून गोरवां आसा, तितून बफेलो म्हणजे डिफरंट वरायटी हें आसा. सो हेज्या बाबतीनूय म्हाका दिसता लक्ष दवरचें. स्पीकर सर, तशेंच आमी पळयता की इन्फ्रास्ट्रक्चर सद्याक जो जेन्ना इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा इलेक्ट्रिसिटीचो, तो सायक्लोन जावं स्टॉर्म्स जे येयले जावं फ्लड जाल्ले आसा, तितून खुबसो म्हणल्यार तेन्ना मोडटा कितें पिड्ड्यार जाता, तितून खूब असो पयसो जो आसा तो लास्ट 5 वर्सांनी ह्या हेका यूज केल्लो आसा. म्हटल्यार हांव तुमकां सांगपाक सोदता, फायनान्शियल इयर 2020-21 हांगा 5.15 करोड हो फक्त जेन्ना मोडले बिडले तेन्नाच यूज जाला. तसो फायनान्शियल इयर 21-22 6.83 करोड, फायनान्शियल इयर 22-23 3.87 crores, फायनान्शियल इयर 23-24 4.99 crores आणि फायनान्शियल इयर 24-25 आज टील डेट तो 5.43 crores. सो हो कसो कमी करपाचो हेजे म्हाका दिसता मिनिस्टरान काम करपाची गरज आसा. स्पीकर सर, तशेंच आमी पळयता की इंटरस्टेट तो डिस्ट्रिब्युशन लॉस आसा, तो इंटरस्टेट ट्रान्समिशन आनी डिस्ट्रिब्युशन लॉस आसा, हेजोय जो आंकडो आसा हो आंकडो खूब आसा. कारण कितें आसा, 2022-23 जो आसा तितून 7.41% जो डिस्ट्रिब्युशन लॉस जाला, 2022-23 8.18% लॉस जाला, 2024-25 7.47% लॉस जाल्लो आसा. स्पीकर सर, सो हे लॉसाचो म्हणजे कसो कॅल्क्युलेशन जातलो आनी कितें जातलें हेजें उत्तर आमकां मिनिस्टरान दिवपाची गरज आसा. स्पीकर सर, आतां आमी येवया जे कॉन्ट्रॅक्च्युअल वर्कर्स जे आसा, आतां लास्ट 10 वर्सां जाली जो कंप्लीट केल्ले, जो लायनमॅन ऑलमोस्ट 10 वर्सां कंप्लीट जाल्ले 16 जाण आसा, मिटर रिडर 15 जाण आसा, 51 जाण आसा, आनी अशे बाकीचे खुबशे जे लिस्टूच आसा म्हाजे हांव जाय ती लिस्ट टेबल करता, तुमचे कडेन आसतली. सो इतले खुबशी वर्सां पेंडींग उरल्या तांकां. सो तांकां केन्ना रेग्युलायज करतले हेजो प्रश्न ते खूब जाण विचारीत आसता, मिनिस्टरा कडेन वयता, सीएमा कडेन वयता, सगळ्यां कडेन वयता. सो हांकां रेग्युलायज करपाची गरज आसा. सो हें केन्ना पर्यंत जातलें हेजी जबाब जो आसा तो मिनिस्टरान दिवपाक जाय. स्पीकर सर, तशेंच आमी पळयता की वेकंट पोस्ट जे आसा, आतां गोंय इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट खूब गरजेचें. आमच्या मतदारसंघात पासून आमकां स्टाफाची कमी पडटा. आमी एवरी टायम डिमांड करता की आमकां स्टाफ जाय, पण तो स्टाफ मेळत ना. पयलीं थोडे आमकां स्टाफ दिले, पण त्या पासून अजून पावना. सो स्पीकर सर, जो वेकंट पोस्ट आसा डायरेक्ट जो रिक्रूट जावपाक जाय ते 539 आसा, आनी प्रमोशनल जे आसा ते 148 आसा, आनी एबोलिश जाले ते 24 आसा. सो हे केन्ना पर्यंत जातले, हेजो निकाल आमकां केन्ना पर्यंत मेळटलो? कारण आयज खूब आमकां प्रॉब्लेम जाता, आमकां परत परत फोन मारचे पडटा. ते म्हणटा आमचे स्टाफ ना, स्टाफ कमी आसल्या कारणान ते फॉल्ट जे आसा ते टायमार घेयना, 2 कडेन वयचे पडटा, 3 कडेन, 4 कडेन. सो हेजो क्लॅरिफिकेशन मिनिस्टरान दिवपाक जाय. आनी प्रमोशनल आतां एक रिसंटली जो स्टाफ गोवा स्टाफ सिलेक्शन कमिशनान आउट केल्ले आसा ते म्हणजे लायनमॅन आनी वायरमॅनाचे जे हे आसा ते स्टेशन ऑपरेटर. सो आतां स्टेशन ऑपरेटर जे आसा ते एक्झिस्टींग तुमचे आसा, हितून ऑलरेडी म्हाका दिसता 21 वर्सांचे ओल्ड पासून स्टेशन हे आसा, लायनमॅन हेल्पर आसा, तांकां प्रमोशन करपाची खरंच गरज आसा. पूण ऑलरेडी तुमी आउट केल्ले आसा जे स्टाफ सिलेक्शन कमिशनान. सो हांकां पयलू प्रमोशन दिवचे. हे जितले पोस्ट पेंडींग उरले प्रमोशनाचे ऑलमोस्ट 148 पोस्ट पेंडींग उरल्या प्रमोशन दिवपाचे. सो कोण ह्या रोस्टरान आसा, कोणाक पयले आसा ते प्रिफरन्स वायज दिवचे, जो सिनियरिटी वायज तांकां पयलू प्रमोशन दिवचे, ना की पयलू न्यू रोखडेच हाडले नाजाल्यार हेंचेर अन्याय जातलो जे ऑलरेडी एक्झिस्टींग आसा तेंचेर. स्पीकर सर, 21 वर्सां पासून पेंडींग 2004 पेंडींग आसा थोडे. सो तांकां केन्ना क्लियर करतले ते तुमी सांगचे. स्पीकर सर, आतां आमी पळोवया की आमच्या सानंद्रे मतदारसंघात जो इलेक्ट्रिसिटीचें काम केल्लें आसा, हांव पयलू म्हणजे एप्रिशिएट करपाक सोदता मिनिस्टराक जावं आमचो सीई जावं आमचो एई सीई स्टिफन जावं एई प्रभू बाकीचे स्टाफ जेई जावं बाकीचे सगळे स्टाफ आसा तांकां सगळ्यांक. कारण आमच्या मतदारसंघात ऑलमोस्ट 99% एसटी अंडरग्राउंड केबलिंग जी आसा ती कंप्लीट जाल्ली आसा. आनी अशीच म्हटल्यार आमी फुडलो जो स्टेप घातलेलो आसा तो एलटी लायनीर घातलेलो आसा. आतां एलटी लायनीचेर आमी प्रोसेस करीत आसा. तितून आमी शिरगांव पालेम ही जी एसटी विलेज आसा, ही एसटी विलेजीन पयलो स्टेप घेतला. दुसरो जो आसा तो कुर्का जी एरिया आसा, कुर्का बांबोलीम विलेज पंचायत, तेजे अंतर्गत घातलेलो आसा. हो एस्टिमेट फायलिंग आसा, हे बेगीन जावचें ही आमी मागणी करता. तशेंच आमचे सेंट मॅथ्यूज चर्च आसा तेच्या इन एंड अराउंड जो आमी इन्स्टॉलेशन ऑफ स्ट्रीट लायट्स एक प्रोजेक्ट घातलेलो आसा. सो हेजोय आमी ऑलरेडी प्रपोजल केल्लो आसा फुडें, तोय बेगीन पास जावन येवचो. तशेंच आमी स्ट्रीट लायट न्यू इन्स्टॉलेशन ऑफ न्यू स्ट्रीट लायट्स आनी रिप्लेसमेंट ऑफ ओल्ड स्ट्रीट लायट्स. सो अशे कितलेशे प्रपोजल्स आनंद्रे मतदारसंघान आसा. आमी कितल्योश्यो चेंज केल्ले आसा पण थोडे उरल्या. सो तेय बेगीन जावचे ही मागणी करता स्पीकर सर. आनी तशें आमी पळयता की सानंद्रे जालां आनी रिन्युएबल एनर्जी उरला. 5 मिनटां दी.
सांगेंद्रे मतदारसंघात स्पीकर सर आमचे थोडे ट्रान्सफॉर्मर आमी गेले ते फावटी डिमांड घातलेलो हे ट्रान्सफॉर्मराचो सगळे जाला अजून पर्यंत मात ते इन्स्टॉल जाल्ले ना सो हे ट्रान्सफॉर्मर म्हाका मातशें मिनिस्टरान लक्ष गेले ते फावटी सांगलेले गेले ते विधानसभेन सांगलेले हेजेर लक्ष दिवचे आनी हे इन्स्टॉल करून बेगांचे बेगीन घेवचे ही मागणी करता स्पीकर सर. स्पीकर सर आता आमी या न्यू एंड रिन्युएबल एनर्जीन आता न्यू एंड रिन्युएबल एनर्जी आमच्या सांगेंद्रे मतदारसंघात आमी प्रपोजल घातले आतां मिनिस्टरान सांगले की सोलार स्ट्रीट लायट्स आसा तेजेर तुमी घालचे म्हणून आमी वेरियस लोकेशन जसो प्रपोजल आमचो ऑलरेडी गेल्लो आसा एका प्रायोरिटीच्या रितीन हे प्रपोजल तुमी क्लियर करचो आनी बेग्यानच्या बेग्यान आमकां ह्यो स्ट्रीट लायट्स प्रोवायड करून दिवच्यो. तशेंच आमचो शिरगांव बीच आसा थंयूय आमी सोलार स्ट्रीट लायट्स घातलेले आसा ऑलरेडी आमी नावशी ह्या बिचाचेर सोलार स्ट्रीट लायट घातलेलो अंडर फिशरीज सो होय आमी प्रपोजल घातला सोलार स्ट्रीट लायटीचो तोय जो आमच्या नुस्तेकार भावांक जी विजिबिलिटी रातची मेळना तांकां हेल्प जाता सो हें जावचें. स्पीकर जर तसोच आमचो एक सोलार पॅनल रूफटॉप सोलार हो जो आसा तो गोवा एनर्जी डेव्हलपमेंट एजन्सीच्या अंडर फंडाच्या अंडर आमी हो घातला तो म्हणजे गोवा वेल्या आनी आजुसीम मंडूर विलेज पंचायती अंडर पण अजून पर्यंत तेजो मुवमेंट सारको जावंक ना हांवें फॉलोअप केल्लो पण तो फुडें वचोंक ना सो हेजेर मातशें मिनिस्टरान लक्ष दिवचें आनी हें करचें कारण जेन्ना म्हणटा की सोलार आमी इम्प्लिमेंट करपाक सोदता आनी सगळे गव्हर्मेंट जावं बाकीचे हें आसा तितून सगळ्यांक घालचो हो पयले फेजार दिला आनी बाकीचे आमी जितले उरल्या ते आमी सगळे तुमकां प्रपोजल ह्या फुडल्या एक म्हयन्या भितर आमी तुमकां क्लियर करून दिता. स्पीकर सर तशेंच आमची क्रिमोटोरियम दोंगरी आसा हांगाय आमी सोलार प्रपोज केल्ले आसा सोलार इंटरनल लायटींग प्रपोज केल्ले आसा सो होय प्रपोजल तुमी करून घेवचो. स्पीकर सर आमी गोंयान आतां सोलाराच्या बाबतींतूच उलयता आसतना आमी गोंयान पळयता की आमचो पोटेन्शियल खूब आसा आनी सोलार आमी खूब बिल्ड करपाक शकता पण हो जो रिपोर्ट आसा जो रिन्युएबल एनर्जी स्टॅटिस्टीक 2023-24 ह्या रिपोर्टाच्या अंतर्गत जो आमचो मिन्स गोंय हें सगळ्यांकून कमी हें आसा म्हटल्यार 880 मेगावॉट्साचो इतलोच आमचो सोलार हें जाल्लो आसा सो हो ग्रोथ खूब कमी आसा सगळ्यांकून कमी म्हटल्यार स्टेटीच्या अंडर सो हो एस्टिमेटेड पोटेन्शियल हो वाडोवपाची खूब गरज आसा आनी हेका लागून हांवें एलओक्यू पयले थोड्यो ऑलरेडी तुमी एक्झिस्टींग प्लॅन्स केल्ले आसा पण ते फास्ट प्रपोजल आनी फास्ट मुवमेंट जावपाक जाय. हांगा अशें जालां की आमचें व्हेरी स्लो जाता आमी पासून जेन्ना फॉलोअप करता तें खूब डिले जाता हें डिले जावपाक दिवनाका हे फास्ट केलें जाल्यार हो सोलार जो आमी म्हणटा की आमी गोंयांत सोलार जनरेट करतले एनर्जी जनरेट करतले तें बेगीन जातलें. स्पीकर सर आमी पळयता की सोलाराचे रितीन जेन्ना बाकीचे स्टेट खूब फुडें पावल्या गोंय मातशें फाटीं उरला आनी मागीर म्हणटा आमी जो इलेक्ट्रिसिटी प्रायस जो आसा तो हायक करता पावर जो हायक करता सो हें जावपाक जायना हेजेर लक्ष मातशें केंद्रीत करचें. स्पीकर सर आनी एक गोश्ट जी आमकां खूब खटकली ती म्हणजे जो सेंट्रल मिनिस्टर युनियन मिनिस्टर एकटो येयलो जो मनोहर लाल खट्टर म्हणून आनी तेणें एक स्टेटमेंट आउट केलो की गोंयान एक न्युक्लियर प्लांट आमी हाडटले आनी हो स्टेटमेंट खूब व्हायरल जालो खूब लोक विचारपाक लागले आमी तेजेर भाश्य केलें आमी तांकां सांगलें की कशें हाडपाक शकता कितें हाडपाक शकता. आतां स्पीकर जर हितून हांवें आमचो एक एलक्यू घातलो आनी एलक्यू घालून मुद्दम विचारलें की डिपार्टमेंटान कितें तरी स्टडी केला रिगार्डींग दीस फिजिबिलिटी रिपोर्ट आसा स्टेट गव्हर्मेंटाक कितें येयल्लो प्रपोजल सो डिपार्टमेंट सांगता क्लियर कट कांय ना म्हणून. तशेंच गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचे रिपोर्ट घेतला तुमी काय तोय विचारलो कित्याक गोंय इतलें ल्हान राज्य आसा गोंय एक टुरिझम स्टेट आसा सो इतलें बारीक राज्य आसून पासून तुमी सडनली आतां न्युक्लियर पावर प्लांट हाडटा म्हणटा ते सायडीन रत्नागिरी आसा हे सायडीन कारवार म्हटल्यार दोनूय सायडीक आसा सो गोंयांत हाडटलो म्हणून हो एक स्टेटमेंट जो जालो तो खूब व्हायरल जालो आनी आयज गोंयकारांक इफेक्ट जालो. स्पीकर सर अशें आयज सेंट्रल मिनिस्टर जे डबल इंजिनाचे मिनिस्टर जे गोंयांत येता हांव विचारपाक सोदतां की आमच्या मिनिस्टराक हे स्टेटमेंट जो आसा तो करपाचो आसा म्हणून कांय खबर नासलें जावं चीफ मिनिस्टराक खबर नासलें कित्याक सायडीकूच चीफ मिनिस्टर आसलो ना की आयज अशें जालां की बाबा ते मिनिस्टर येता आवो जावो गोवा तुमारा जाला की कोणूय येता स्टेटमेंट दिता वयता हांगा जो डिपार्टमेंटाचोच रिपोर्ट सांगता तेंचे कडेन कांयच ना म्हणून मग मिनिस्टर स्पीकर सर येता हांगा स्टेटमेंट दिता आनी तो वयता आनी फुडें म्हणटा मागीर क्लॅरिफिकेशन येता की कांय ना म्हणून. सो स्पीकर सर आमचो पूर्ण विरोध आसा समज असो कितें प्रोजेक्ट येता गोंयांत कित्याक गोंय जें राज्य आसा आमचें माणकुलेचें इल्लेशें राज्य आसा आनी हांगा जो आमी टुरिझम स्टेट आसल्या कारणान कितलेशे लोक हांगा पळयता आनी तो न्यूज आवट जाल्ल्या कारणान खूब जाण म्हणटाले की गोंयांत कित्याक येवपाक जाय जेन्ना न्युक्लियर प्लांट जातलो सो हेजोय क्लॅरिफिकेशन म्हाका दिसता मिनिस्टरान दिवपाची गरज आसा आनी फुडें आमी कितेंय काम करतले नाल्यार कितें आसा ना सांगचें परत एकदां देव बरें करूं. थँक्यू. Speaker, sir, I rise to support my cut motion and oppose the demand number 7686. Demand number 76, the favorite department electricity. Favorite कित्याक म्हणटा
जेन्ना हांव एसेंब्ली येयल्लो फर्स्ट टायम एसेंब्लीक स्टार्ट जालें तेसा तेन्ना म्हाका क्वेश्चन विचारपाक मेळ्ळें आनी ते फर्स्ट क्वेश्चन हांवें विचारलो तें पावर आमची डिफिकल्टी वेल्डिंग कॉन्स्टिट्युन्सी कितें आहाय त्यो तेसा हांवें घायल्ल्यो आनी कंटिन्युअस आमी एवरी एसेंब्ली सेशन जाता आमी ते घालीत आहाय आनी हे पावर आमचे वेल्डिंग कॉन्स्टिट्युन्सी अजून पासून इम्प्रुवमेंट जालो ना आनी कित्याक जालो ना आतां मिनिस्टर म्हणटालो थिंगाचे केबल आहाय ते सारके पोन्नाले ट्रान्सफॉर्मर अपग्रेड जालो नाय ना म्हणून आतां न्यू एडिशनल ट्रान्सफॉर्मर चडूय जालो नाय आनी जायतीं घरांय जाल्लीं आनी लोडूय वाडला आनी न्यू ट्रान्सफॉर्मर वाडपाक जाय म्हणून स्पीकर सर हें जाता जाल्यार सगळें जाता जाल्यार आमचे जेई आहाय जेई 8 वर्सां आसताय तें काम करपाक जाय न्हू एकू प्लेसीर एकू कडेन आहाय पूण तेचें काम जाय न्ही स्पीकर सर आमचे लायनमॅन आहाय जे मरोन गेले कोण रिटायर्ड जाले ते अजून रिप्लेसूय जालो नाय सो ते नाय जाल्यार आतां काम कशें जातलीं आमची स्पीकर सर आमचो असिस्टंट इंजिनियर पासून आहा ताका 2 कॉन्स्टिट्युन्सी दिल्ले आहाय काम फास्ट जातलें जाल्यार बरें इम्प्रुवमेंट जातलो जाल्यार एटलीस्ट आमकां इंडिपेंडंट असिस्टंट इंजिनियर आसपाक जाय स्पीकर सर तेजे भाशेन आमचे ते एस्टिमेट जावपाकूय जाय फास्ट आतां थोडीं कामांय चलताय ते कॉन्ट्रॅक्टरान गेल्याय ती कामांय फास्ट जावपाक स्लो कामां चलताय स्पीकर सर ही असली प्रॉब्लम आहाय म्हणून हांवें आमच्या चीफ इंजिनियराला स्टिफनाला हांवें मिटिंगेक गेल्लो सामको एक्टीव इंजिनियर चीफ इंजिनियर तो फास्ट डिसिजनी घेता आनी काम करूनय घेवपाची ताका उमेद आहा तेका लागून आमी 2 फावटी आमचे तेज्या ऑफिसांत मिटींग गेली सगळ्या इंजिनियरांकूय आपयन आनी ताणें प्रॉमिसूय केलें एक दीस खूब आमची कॉन्स्टिट्युन्सी येतलो सगळी आख्खी टीम घेवन येतलो आनीक तो 17 जुनाचेर येयलो आख्खी टीम घेवनूय आनी टीम घेवन येवन एक विलेजीचेर आमचें डिस्कशन जालें एक विलेजीक कितें आहा तें आनी तेजेर एक्शन घेवपाचें तेंय आमचें डिस्कशन जालें आनी त्या दिसा आमी एक रिपोर्टूय केलो ते मिनिट्सूय आहा म्हज्या लागीं जे आमचे 11 KV ड्रामापूर फिडर आहा तो 35 इयर्स जालीं आनी तेजी थोडी चेंज जावपाक जाय तेजेर काम चलपाक जाय तेजेर कितें प्रॉब्लम आहा तेजें एक्शन कितें घेवपाचें तेणें डिस्कस करून सगळें बरयन दिलां तेजे भाशेन आमचो 11 KV चिंचणी फिडर आहा तेजेय प्रॉब्लम प्लस तेजे एक्शन रिपोर्ट तेणें रेडी केला तेजे भाशेन आमी 11 KV बेतूल फिडर आहा तेजेय एक्शन प्लॅन रेडी केल्लो आहा ते आमचो 11 KV गोवा कार्बन फिडर आनी 11 KV बारोडा फिडर तेजे भाशेन आमची आनीकय प्रॉब्लम आसतात हालीं ते गोंयचे बाट म्हळ्यार आमची बॉर्डर आहा कुंकोळ्ळी आनी वेल्ली कॉन्स्टिट्युन्सीची थिंगा केन्ना लायट घोडी वयता पूण लायट गेलो जाल्यार वेल्ली आमच्या सबस्टेशनाक फोन मारलो जाल्यार ते म्हणटा ते लागना ती आमची कुंकोळ्ळी पडटा सो ती आमची चेंज करून वेल्ले घालपाक तेंय हाडले तेजे भाशेन आमी तेसा डिस्कशन करून जायते ट्रान्सफॉर्मरूय प्रपोज केल्ले आमचे पुळा मॉल किंग स्कूल जंक्शना कडेन इगोर्जी वाडो रेनबो व्हॅली नायका भाट जैन टेंपल दामोदर गुडीर टिचर्स कॉलनी वयली मोड अन्या इन्स्टिट्यूट सोनू टाउनशीप राळवे लेन 4 आनी हेजे एस्टिमेटूय करपाक लायले तेणे आनी तेजे भाशेन ऑलमोस्ट 15 पॉयंट्स आमी डिस्कस केल्ले आनी हेजी कामां जावपाक जाय म्हणून ताणें आमी इंजिनियराक असिस्टंट इंजिनियर सुपरिटेंडंट इंजिनियर सगळ्यांक सांगली आनी ही कामां जावपाक जाय ती काम चालू केल्ली हांवें पण जाता तितली बेगीन जावपाक जाय सो हांव ही कॉपी आमच्या मिनिस्टराकूय दिता कित्याक हे डिमांड आमचे आहाय ते बेगीन जावचे म्हणून बिकॉज हे असेंब्ली सेशनाक आमचे स्टार्ट जालें ते आसा 22 जुलय हांवें 0 hour मेन्शन केल्लें आनीक ते दिसा मागीर मिनिस्टर म्हणपाक लागलो आपल्याक ते काळजां लागलें आनीक आमी बसया आनी रोखडेच प्रॉब्लम सॉल्व करया म्हण तेजें हांव सदांच हांव थँक्यू म्हणटा तुका कित्याक तेच दिसा 4:30 वरांचेर तुवें आख्ख्या तुगे डिपार्टमेंट इंजिनियरां आहा पळय तुगे ऑफिसांत तुवें मिटींग घेतली आनी जे प्रॉब्लम आहली ती आमच्या लागीं घेयली तुवें इंजिनियरां लागीं ते प्रपोजल आमचे एस्टिमेट तुजे बरें आहाय ते सगळें सांगलें ते दिसा आमी 5 एस्टिमेट तुजे बराबर हाडून दिल्यात तुका आनी तुवें रोखडें तेजेर म्हाका रोखडें काम कोत्ताय म्हूण आमकां प्रॉमीस दिल्लें आहा एक आहा तो आमचो फर्स्ट एस्टिमेट फॉर कन्वर्जन ऑफ ओवरहेड 11 KV चिंचणी फिडर and 11 KV Ramapur feeder fed from 33 11 KV Velni substation to underground cabling coming from the jurisdiction of sub-division 2 Chinchili division
16 मारगांव. सेकंड आमचो प्रपोजल आहा एस्टिमेट जाला ते एस्टिमेट फॉर कन्वर्जन ऑफ ओवरहेड 11 kV Asolna feeder and 11 kV Kumbiabat feeder fed from 33 11 kV of Vedlin substation to underground cabling coming under the jurisdiction of subdivision 2 Chinchani division 16 Margaon. तिसरो आमचो एक एस्टिमेट आहा तो एस्टिमेट फॉर रिवॅम्पिंग अँड strengthening of overhead 33 kV Vedli 1 and Vedli 2 double circuit line from 220 bar 33 kV Umpoli substation to 33 11 kV Vedli substation coming under the jurisdiction of subdivision 2 Chinchani. तेज भाशेन आमचो एक चवथो एस्टिमेट तुका आमी दिलो तो एस्टिमेट फॉर restructuring revamping of 2 by 6.3 MVA 33 by 11 kVA Vedli substation and enhancing the capacity of substation from 2 by 6.3 MVA to 2 by 6.3 MVA 1 by 10 MVA coming under the jurisdiction of subdivision 2 Chinchini. तेज भाशेन आनी एक एस्टिमेट आमी तुका दिलो work of renovation and improvement of existing LT distribution network at various places of Asolna, Ambeli, Vedli village considered under the jurisdiction of subdivision 2 Chinchani division 16 Margaon. Because now the proposal, the estimate, the discussion आमी engineer आखिर टीमी बारे घेतला आनी हे improvement करपाक हांव तुका कॉपी दिता. स्पीकर सर तेज भाशेन आमचे आनीक एक प्रॉब्लम आहे. आमी लास्ट टायम डिस्कस केलें लायनमॅन आमचे सांजे दियारेल चिंचिनी आनी वेल्ली आमचे लायनमॅन कोणी आहाय थिंगा ते आमकां रिप्लेस करून दी जे कोण मरण गेले कोण रिटायर्ड जाले ते आमकां रिप्लेस कर कित्याक रातचे बी काम करतले जाल्यार आमचे चिंचिनी जावं वेल्ली जावं ते दोग जाण जाल्यार दोन प्लेसीचेर वचपाक जायना आनी आख्खी रातची ती लायट बंद करता कित्याक कावर आख्खी चिंचिणी आहा ते आख्खी चिंचिणी ड्रामापूर सालजर आख्खी एरिया कावर करता भाजी आंबेली आहा ती हिंगा वेल्ली आहा ती आंबेली वेल्ली पार्ट ऑफ हिंगा म्हणजे कानागिनी ते सायडीनूय कावर करता. सो लास्ट टायमूय सांगले जे मनीस आमकां एक्स्ट्रा दिवची म्हणून बिकॉज तेजे भाशेन स्ट्रीट लायट्सांचे आतां पावसाच्या दिसांनी सामकें प्रॉब्लम जाता. जे स्ट्रीट लायट दिसाच्यो पेटतात रातच्यो पेटनाय आनी त्यो काडून वयल्याय त्यो परत त्यो रिप्लेसूय जायनाय. सो लास्ट टायम तुवें सांगलें एक्चुअली तूं कायद्या प्रमाणे वता त्याच दिसा ते रिप्लेस जावपाक जाय पण ते जायना. आख्खी कॉन्स्टिट्युएन्सी ज्यो काडून वता ते म्हयन्या लागता. तेजे भाशेन टायम सेट केलो तो मातशें चॅक करचो सोंपे कडेन कित्याक दिसाच्यो पॅटर्न आसता पूण रातच्यो पॅटर्न आसना. बिकॉज जे आतां अंडरग्रावंड केबलींग चलता आमचे न्हू ती पूण दुसरे कॉन्स्टिट्युएन्सी वयता पण आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सी सालजाराच्या काल व्हडलो एक्सिडेंट जालो थिंगा कित्याक त्या कॉन्ट्रॅक्टरान पीट मारलो तो बिस्तो वयल्यान कॉन्क्रीट गेल्यान दामलेलो. काल व्हडली लोडाची आमची सिमेंटा व्हडली लॉरी पडोवन आख्खो दीस जाल्ली लोकांची बोवाड जाल्ली ते आख्खो रोड फोडलेलो. हे आतां कॉन्ट्रॅक्टरान तें काम करपाक जाय आनी आतां इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाक ते PWDचेर घाता PWD तेजेर घाता कामूच जायना कोण सुपरवायज करचें कित्याक बिस्टे पळयताय आनी वयल्यान माती घालता वयताय. सो हे काम मातशें बेगीन सारकें जावपाक जाय. बिकॉज तेजे भाशेन आमचे एक लास्ट टायम आमी घेतलें एक सबस्टेशन सालजारा एक आमकां सबस्टेशन न्यू सबस्टेशन जाय ते घेतलें जाल्यार जायते आमकां पावराचे प्रॉब्लमूय सॉल्व जातली. बिकॉज तेजे भाशेन फाटीं आमी हेकाय घेतलें 0 नॅशनल हायवे आहा ती नाविल्ली टू बेनाली लायट पेटना तेजे डिफिकल्टी जाता. बिकॉज हांव मागता फाटली हे डिमांड हांव घालीता आतां सगळें एस्टिमेट जालो सगळें रेडी जाल्लें आहा. हे आमचे हे सेशन आयज सगळें एश्युरन्स दिवचें म्हणून म्हाका मागता. सो हांव जाणा तुका कविता बरी लागता एक धाकटीशी कविता जें झिरो म्हणटा तेंच कोंकणींतल्यान म्हणटा हो मी कोंकणींतल्यान एक धाकटीशी म्हणल्यार कित्याक तुका पत उगडा आसा पळय त्या तूं काळजाक लागलें ही म्हणून सगळीं कामां आमची जावची म्हणून मागता. भोंगो बाबडे ते आवयचे मेणाची वाट पेटून आपले रातचे जेवण रांदताली. वारें ना म्हूण पावस पूण स्वताचे पोरी ती भिजली आपा लिपा खेळटाली शिंकताली आपल्या वखद काळोखांत कशी घेतली कित्याक ती जाणटी आवय आपल्या घरांत एकलीच रावताली. भुरग्याचे
इस्कॉलान परीक्षा चलता, घरांत बिजलीची व्यवस्था असूनय रातची बिजली ना. बाबडी आमची तरणाटी भुरगीं टॉर्च टॉर्चाची दिमी रोशनी घेवन कशी शिकली, कशी परीक्षा पास जाली, तो एकटोच देव जाणा. आपा लिपा बिजलीची नाटकां केन्ना सोंपतली काय? घरांत इलेक्ट्रॉनिक वस्तू पिड्यार जातात, हाचो कोण जबाबदारी काय? बिजलीचे जबाबदारी मनीस खंय मांद्री घालून निंदलात काय? हो एक बिजलीचो मोठो प्रश्न. दोन एका वेल्लेच्या लोकांक, एक आंबेलीच्या लोकांक, एक असोलनाच्या लोकांक, एक चिंचोणच्या लोकांक, एक आमच्या ड्रामापूरच्या लोकांक, एक आमच्या सालजोरा लोकांक, एक आमच्या दिगारपार्टी लोकांक. स्पीकर सर, हो एक बिजलीचो मोठो प्रश्न दर एकला आमच्या संसदीय आवेलो होता. स्पीकर सर, यांचे सगळ्यांक चिंतून ही आमची मातशी कामां कर. थँक्यू. बरी आसता. आयच्या डिमांडाक सपोर्ट करून कट मोशना ओपोज करूं हांव उबो रावलो. स्पीकर सर, स्पीकर सर, पयलीं रिन्युएबल एनर्जीचे उलयता तेन्ना हांव फक्त म्हाका ऑनरेबल मिनिस्टरान आज उत्तर दिवपाक जाय. पयलीं मागलें तेणें दिवं ना. रस्तो जो फोडला ताका रिपेर कित्याक करूं ना कॉन्ट्रॅक्टरान? पिडब्ल्यू करतले मागीर, तुजे कॉन्ट्रॅक्टरान परतून आहा तसो करपा जाय. आतां विजयान परतून प्रश्न काडलो तो. हांव परतून 0 आवर केलो, कितें केलो, फ्रॉम तिरामोण ऑनवर्ड्स तो रस्तो केला, पळय मदीं फोडला. म्हाका खबर ना कित्याक तो. सो मातशें तेजेर एक पत्र. पूण एक गोश्ट लक्षांत, रिन्युएबल एनर्जीचे उलयता तेन्ना गोवा विन मूल्यम योजना ही ऑनरेबल सीएमान डिक्लेअर केली. आज पासून एक कनेक्शन जावं ना, हेजें उत्तर जाय. दुसरें PM सूर्या घर जी मल्टी योजना, मुफ्त बिलची योजना आहा पळय, तेजेर कितली कनेक्शनां दिली ती तुमी सांगचे. म्हाजे एक रिक्वेस्ट करता, ग्रीन सेस म्हण तुमी कलेक्ट करता आनी हे बजेटाच्यान दाखयला की इनकम फ्रॉम ग्रीन सेस 500 कोटी कितें आसा म्हणून. आतां म्हाका सांग, 500 कोटी येयले जाल्यार हे ग्रीन सेस तुमी खंय युटिलायज करता? हे असले करपाक जाय. स्पीकर सर, आतां तुमी म्हाका सांगा स्पीकर सर, हे जर आमी यूज करना जाल्यार लोकांक कशें जातलें? स्पीकर सर, आज तुवें म्हटलें की आपण सीएमान बरें काम केलें, तेन्ना आमी आसतना फुडें वयल्यान तें चालू जालें. 50% सबसिडी फॉर डॉमेस्टीक, म्हणजे सबसिडी फॉर सोलर, ही बरी गोष्ट चालू आहा. EVची कितें सबसिडी बंद केली स्पीकर सर तुमी? पॉलिसी जेन्ना एन्फायसायज केली ती 5 वर्सांक आशिल्ली, 2 वर्सांनी बंद केली. आज ग्रीन सेस तुमी कलेक्ट करता, लोकांक फायदो जावचो तो तुमी करून घेवचे. स्पीकर सर, कित्याक प्रॉब्लेम आसा करपाक? आनी हे तुमी जे सोलर स्ट्रीट लायट करता पळय प्रयोग, खूब फाटी करून तो बंद जाला. तरी मेंटेन बॅटरी कोण करना, आनी तुवें सोलर घातली म्हण दिसाची लायट चलपाक जाय कितें तुका? रातची चलपाक जाय न्ही? मागीर ताका बॅटरी घालपाक जाय. बॅटरी कोण मेंटेन करता? तुमची स्ट्रीट लायटी तुमचे मेंटेन जायना, आनी ती बॅटरी कोण मेंटेन करतली तुमच्यो? नाका जाल्यार हाडनाका आनी वजन घालनाका. स्पीकर सर, स्पीकर सर, आज हे करता तेन्ना जे न्यू आनी रिन्युएबल एनर्जी डिपार्टमेंट जो आसा, हांव फक्त इतलें सांगता की ह्या डिपार्टमेंटाक करपाचें खूब आसा आनी तुमी जर लक्ष घातलें जाल्यार हे करूंक शकता. आनी करता तेन्ना एक लक्षांत हाडपाक जाय की हे जे सबसिडी हे बी सगळे आमी दिवपाचो प्रयत्न करता लोकांक, ते तेंचेच पयशांतले ग्रीन सेस कलेक्ट करता पळय तितले दिवचे. फुडें वयता स्पीकर सर उलयता तेन्ना जे आमचे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचेर आज म्हाका खबर ना, हांवें रिपोर्ट तुजो वाचलो जो म्हजे कडेन आसा तो, तितू भितर तुवें बरयला विंड पॉवर ऑफ 100 मेगावॉट इज प्रोक्युअर्ड थ्रू सेकी and around 10 million units and 7 million units per annum renewable power is purchased from solid waste treatment plant at Saligaon and Kuchar respectively. म्हाका स्पीकर सर, म्हाका खबर आसा की गव्हर्नमेंट जर 100 युनिट घेता जाल्यार 30 युनिट्स should be compulsory produced from renewable energy. It may be hydro energy, it may be solar energy, it may be any other energy, but not fossil fuel energy. आता हे करता तेन्ना हो ही स्कीम जी आमी केल्ली लोकां खातीर सोलर 50% सबसिडी करपाक, ही सरकारा कडेन जायना, पण एटलीस्ट लोकां कडेन दिले तेही कोण जाता. सो हे तुजे डिपार्टमेंट दोन्ही इन्वॉल्व करून ग्रीन सेसांतले लोकांक जर पयशे दिले, तूं आतां फुकट सर्टिफिकेट घेता. आतां घेता जाल्यार म्हाका खबर ना तूं घेता जाल्यार, कित्याक 30% जर तुजे पावर जर रिन्युएबल एनर्जी येना जाल्यार तुका बेश्टे सर्टिफिकेट घेवंक पडटा. आनी ह्यो तुका खबर हांव कितें म्हणटा तो. सो म्हाका सांग, हे सॉलिड वेस्ट ट्रिटमेंटाचे तुम्ही सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन दिस इज नॉट कन्सिडर्ड एज रिन्युएबल एनर्जी, कित्याक तुवें चेंज करून घेवपाक जाय ते. दिस शूड बी ऑल्सो कन्सिडर्ड रिन्युएबल एनर्जी. आता म्हाका सांग, हांव आतां फोन मारून म्हाजे आमचे कुडचड्या काकोडा गार्बेज प्लांट हांवें विचारलें, दे प्रोड्यूस 434 megawatts of power in 1 month. In that they use half of it and supply to you in a month of June 262 megawatts back to the grid.
अशें लेखक ना काय ना वेदर दी 464 मेगावॉट हांव दिता तुका डिटेल दिता युनिट्स आसतले मेगा युनिट्स आसतले मेगा युनिट्स आसतले युनिट्स आसतले मेगा युनिट्स म्हणजे अराउंड 4000 युनिट्स आसतले सॉरी युनिट्स आसतले पण हेजेर जे आमी म्हणटा वेदर इट कम्स मेगावॉट युनिट्स करेक्ट केले युनिट्स सो म्हजे इतलेच हांव तुका लक्ष हाडून दिता की हे कन्सिडर करून घेवपाक जाय सेंट्रल गव्हर्मेंटाकडे एज रिन्युएबल एनर्जी गार्बेज हे करून ते रिन्युएबल एनर्जी तुम्ही कन्सिडर करना हे करून घेवचे दुसरे स्पीकर सर आज जेन्ना पॉवर परचेस जेन्ना तुम्ही करता पळयला की RPO deficit of RPO target in renewable power is purchased through bilateral short-term arrangement through Goa Green Term Aid Market on Exchange Platform. हे सर स्पीकर सर ही 50% सबसिडी दिवपाचे सोलर रूफटॉप हीच कन्सर्न आशिल्ले तुम्ही त्याकडे कितले युनिट घेता स्पीकर सर तुम्ही सेपरेट टॅरिफ दिता काय कितें तू कित्याक सेपरेट टॅरिफ दिना स्पीकर सर जे घरा कडेन सोलर दिता ताका 50 पैसे 1 रुपया कमी करा जे तुझे हेजे करता कशें जातलें तू एक सायडीन सबसिडी दिना सगळें हें करना सो म्हाका तुका रिक्वेस्ट आहा की जेन्ना हे JRC प्लॅना भितर तुवें बरोवपाक जाय की जे सोलर एनर्जी प्रोड्यूस करता स्वताच्या घराक आनी यूज करता तांकां 50% कमी आसपाक जाय युनिट अशें करून तूं करपाक जाय नाल्यार कितें फायदो आनी कशें वाडटलें तूं काय करून तूं फक्त काणयो सांगता खंयच्या सरकाराचेर घालतलो हेजेर घालतलो आयकता हांव कितलींच वर्सां पूण तुमी हें घालूच ना सो एटलिस्ट कोण लोक जर घालतात तांकां एनकरेज करपाक तांकां 50 पैसे युनिट कमी करपाक जाय स्पीकर सर आणि तुवें पळय स्पीकर सर म्हाजीच केस सांगता 1 वर्सांनी तुम्ही सबसिडी जे सोलर जे आसा यू गिव इट बॅक आफ्टर 1 year म्हणजे वॉट एवर एनर्जी इज प्रोड्यूस्ड अँड गिवन बाय द इन द ग्रीड यू गिविंग देम बाय 1 year this 1 year also you are not adjusting it is still to be adjusted in the units of the or some people you look into this matter why it is not happening it should if somebody has produced energy of solar and you have given in the grid and if that every year you compute you give the benefit but if it is extra you are supposed to pay them which you are not paying in a talking about domestic section so हे मातशें लक्ष घाल because तुम्ही कांयच लक्ष घालना दिसता म्हाका दिसता तूं सारकें रिलॅक्स लायफ करपाचें केला इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान कित्याक तुजो CE बरें काम करता आनी सगळे SE बरें काम करता म्हणजे तूं रिलॅक्स जाता पूण अल्टिमेटली पॉलिसी डिसिजन तुज्या हातीन आसा हें तुवें करपाक जाय CE करूं शकना हांव आनी कोण करूं शकना सो ही पॉलिसी मातशें लक्षांत घालून करच्यो कित्याक पयशे चड लागतात स्पीकर सर हे आज तुवें बरें काम केलां खुबशे गोश्टी हांव घडर उलयले तेन्ना मिटरिंगाचेर उलयतालो तुज्या स्टेटमेंटानूय बरयला की तूं 7.5 lakhs प्रीपेड स्मार्ट मिटर्स बसयतलो प्रीपेड म्हटलं तुझे स्टेटमेंट उडोवन दिल्लो तुवें प्रीपेड म्हणून नासलो तुवें स्मार्ट मिटर म्हणला पण स्पीकर सर प्रीपेड जे आसा बसय पण कसो बसयतलो पयलीं जे डिफॉल्टर आसा पळय तांकां बसय न्ही तूं सगळ्यांक एक तागडीन झोकता 830 कोटी जे तुजे येवपाचे आहा तूं कशें रिकवर करता तेजेर तुजें उत्तर ना स्पीकर सर पूण एटलिस्ट तेंचेर ते लक्ष जे तुका पयशे दिवपाचे आहा तांकां प्रीपेड ऑफिसर बसून तांकडे पयलीं कंपल्सरी कर जे रेग्युलर तुजे कंज्युमर आसा हे तुका कित्याक तांकां तूं पनिशमेंट दिता सो स्पीकर सर हेजेर म्हाका तुमचे कडेन उत्तर जाय स्पीकर सर सिस्टम बरें आसा प्रीपेड QR कोड केल्या स्वॅप मशिनां केल्या सगळें बरें आसा स्पीकर सर पूण एक लक्षात हाडपाक जाय तुजें जे डिस्ट्रिब्युशन लॉस हांवें पळयलां स्वता तुमचे डिस्ट्रिब्युशन लॉस जे जाता इट इज बिकॉज ओवरहेड केबल आसा म्हणून आणि अंडरग्राउंड तुम्ही आता 11 kVA यू हॅव मेड ऑलमोस्ट आय डोंट नो हाऊ मेनी पर्सेंटेज बट तुझे खूपशे हांवें पळयतालो लिस्ट सगळे साखळी बिचोली सगळे एरियाक तुवें आतां चालू केल्या सो बरें आसा स्पीकर सर करून घेवचें पूण म्हाका एक विनंती आहा तुजे कडेन स्पीकर सर की तुज्या डिपार्टमेंटान एनर्जी कन्जर्वेशन आनी एनर्जी एफिशियन्सी वीक म्हणून सेलिब्रेट करता आनी हे करता तेन्ना गेडाय तुज्या वांगडा आसा आनी तुमी आसा आणि सेंट्रल गव्हर्मेंटाचो मिनिस्टर फॉर स्टेट फॉर रिन्युएबल एनर्जी आमचो सरकाराचो आसा म्हणजे गोंयचो आसा तूं कितें बेनिफीट हाडले ते म्हाका दाखयचें स्पीकर सर आणि हे रिन्युएबल एनर्जीचे भितर जे एनर्जी कन्वर्जन एनर्जी एफिशियन्सी जे लास्ट टायम म्हाका लक्षांत आसा की BLDC फॅन हे ते फॅन हे तुमी हाडून लोकांक दिवपाक जाय स्पीकर सर जे तुजे एक स्कीम करा कित्याक करूं शकना आणि तुवें ऑलरेडी हांवें सांगला सेस ग्रीन सेस म्हणून एकाच खातीर तुम्ही कलेक्ट करता खंय मोडटा म्हाका खबर ना स्पीकर सर सो हेजेर तुमी लक्ष घालचें अशी विनंती करता आज म्हजे मतदारसंघाचे उलयता तेन्ना 2-3 गोश्टी सांगता स्पीकर सर आता JRC गायडलायन सांगता की म्हज्या जाग्यार म्हजो जागो म्हज्या नांवार आसा आनी कांयच नाका पंचायतीची NOC नाका आनी कांय नाका पळय सारके गायडलायन्स पळय म्हजो नांवार आसा जाल्यार तुका एप्लिकेशन केलें तुवें इलेक्ट्रीक कनेक्शन दिवपाक जाय पूण आज दिना कित्याक दिना तूं म्हणटा की हेजी NOC आहा तेजी NOC आहा ते मातशें लक्ष कर आज लोकांक जशें खूब जाणांनी सांगला हेचे नंबर दिला तेन्ना दिना ते आनी कितें म्हणटा हेजेर तूं लक्ष घालपाचें पूण JRC गायडलायन्स क्लियर आसा
की if the property owner is there and he is asking for air connection, you should be given. Speaker sir, माझे अंडरग्राउंड केबलिंग तुम्ही केल्ले आसा, पूण हो जो हांवें आत्तां रिवणात भाग टू कोलंबा फुडें वयता तो भाग जो ट्रेंड जाला म्हणटा पळय, हे फॉल्ट ऑफ तुजें. हांव डायरेक्ट सांगता, एलिगेशन करता तुजेर, कित्याक तुवें जर ते HD केल्ले न्ही तर हे जायनाशिल्लें. आणि HD तो कंपल्सरी हेका करपाक जाय. तूं ओपन ट्रेंच केला आख्खे 11 KV 33 KV वयल्यान हांगा स्टेशन सो त्या स्टेशनार 33 KV HD कित्याक करूं ना स्पीकर सर? कोण फायनान्स डिपार्टमेंट कित्याक सांगता तुमी कित्याक आयकता? तो HD केल्लो पीट करून ते फूल किलोमीटर टू किलोमीटर वचपाचें म्हाका समजना स्पीकर सर. माझें म्हणणें कितें आसा, आज जेन्ना 33 KV अंडरग्राउंड घालता ते सबस्टेशन टू सबस्टेशन, मागीर 11 KV घालता ते फ्रॉम सबस्टेशन टू ट्रान्सफॉर्मर. सो दॅट इज अ डिस्टन्स, क्वायट अ डिस्टन्स. ह्यो ओपन ट्रेनची गरज नाशिल्ली करपाक स्पीकर सर, रस्तो पेड्या करून घेवपाक स्पीकर सर. सो अशें तुवें लक्ष घालपाक जाय. हांवें म्हजें उलोवप सारकें न्ही, पूण म्हाका लक्षण आसा की फाटल्या टायमार जरी तरी HD तुजे ओपन ट्रेंचिंगान काम घेतलेले कॉन्ट्रॅक्टराक फोर्स करून HD करून हांवें काम म्हणजे कोणी तरी कामां करून घेतलेली फाटीं. सो अशें तुवें करून घेवपाक जाय स्पीकर सर. तूं लक्ष घालना स्पीकर सर, तुवें सोडून दिला डिपार्टमेंट दिसता म्हाका स्पीकर सर. स्पीकर सर, आज म्हजें एक लक्षान तुजें हाडूंक सोदता की आज जे डिव्हिजन 7 सब डिव्हिजन 1 म्हज्या मतदारसंघान आसा आणि सब डिव्हिजन 2 केपें आसा स्पीकर सर. सब डिव्हिजन 2 भितर शेल्डे पंचायतीचे म्हजे 3 वॉर्ड सब डिव्हिजन 1 येता आणि 5, 6, 7 वॉर्ड सब केपें वयता. ते मातशे डिव्हिजन 1 हाडचे. हांवें तुका पत्र बरयलां, तेजेर तुवें उत्तरूय दिवं ना. हांव तूं उत्तर पूण दितालो पयलीं, आतां सारको उत्तरा भितर बंद केला दिवपाचें. बुबेक मातशें सांग उत्तर दिवन म्हाका. सो म्हजें रिक्वेस्ट आहा की 7 वॉर्ड्स ऑफ विलेज पंचायत शेल्डे विच आर इन सब डिव्हिजन 2 ऑफ डिव्हिजन 7 should be brought along with the JE and the staff to division 1 so that एकूच कडेन सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन ते जावंक शकता. हे प्रॉमिस तुवें म्हाका दिवपाक जाय. तिसरें स्पीकर सर, म्हजें एक तुजें 33/11 सबस्टेशन जे आमचे मतदारसंघान आसा 33/11 थंय ट्रान्सफॉर्मर हाडलेलो तो मागीर तुवें गरज पडटा म्हणून वयलो, पूण तेजे बे करून मातशें ते एक स्टँड बाय ट्रान्सफॉर्मर थंय दवरचो. तो तुमी गरज पडटा म्हणून वयलो, तूं दिता म्हणला आनी दिला, पूण ते फुडलें काम करूं ना, तें मातशें तुमी करचें. लास्ट हांव इतलेंच मागता की तुमचे चीफ इंजिनियर बरो आसा, फाल्यां तुजे कडेन अडकता हो खडखड अडकता म्हाका खबर ना. प्रमोशन जें आसा तें तुजो स्टाफ खूब आहा आनी स्टाफ खूब आसल्या कारणान प्रमोशन जें आसा एक खंय तरी करपाक जाय. जशें हांव एक एग्जांपल दिता, स्टेशन ऑपरेटर नेक्स्ट प्रमोशन जर क्वॉलिफायड आसा ताका JE जाता. आज तुजे कडेन कितले जाण आसा जे JE जाता, तुजे आतां 100 वेकन्सी जाल्ले आहा. आतां हे तुवें पयर 61 कितें काडल्या वेकन्सी, ते भरता म्हणून आनी 6-7 म्हयने लागतले. तूं तेज्या पयलीं प्रमोशन जे स्टेशन ऑपरेटर टू JE आसा पळय क्वॉलिफायड ताका करचें. तुजे बाकीचे क्लार्क आसा ते हेड क्लार्क करपाचें प्रमोशन तुजे उरलेलें आसा. खुबशे प्रमोशनाक तुजें लक्ष घालून करचें, मातशें लक्ष घालून करचें स्पीकर सर. आनी एक लक्षात हाडून दवरता की सबस्टेशनान म्हजें जे अंडरग्राउंड केबल करून 33 KV जो आमी केला 11 KV केला, दुसरे कडेन खंय लायन ट्रीप जाता म्हजें लायन ऑफ करता. तो सिस्टम तुमी तो करून घेवचो जे बाबा तेंचे लायन ट्रीप जाता जाल्यार तेका ऑफ करून 5 मिनटां 10 मिनटां ऑफ येता. 33 KV हय, तर कितें वता ताका सिस्टम करूं शकता. मला हांव बसता तुजे कडेन करपाक एसेंब्ली जावन कशें करपाक. म्हणजे मतदारसंघात CE घेवन यो, CE बिजी जाता, CE काय कितले वर जाले मातसो यो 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 म्हणटा तो अजूनय येना. हालो कित्याक तो एक तर तूं वचनाका म्हणटा जाता ताका आनी कितें खबर ना म्हाका. मातशें यो CE घेवन तूं यो आनी म्हजें करून घेवचें. आनी लास्ट जे आज तूं प्रीपेड परतून मिनिस्टर साहेब सांगता की 5,000 मिटर लोकांचे थापनाका 11,000चे. तर कितें आहा तें पळय, एक तरी लोकांक विकते घेवपाक दी आनी तुज्या सिस्टमा भितर बसय. लोक 5,000 घालून विकते, ताका तितली कोणाक कॅपॅसिटी आसता घालतले, जेका कोणाक ना ते मागीर कमी करून 113 रुपया एक 1 मिनट फिनिश 123 कितें सांगला 93 मंथ्स रिकवरी करतले. हे मातशें करनाका स्पीकर सर. दुसरी जे आसा जे हांव लाग सांगता, कॉन्ट्रॅक्ट मिटर रिडर आसा, कॉन्ट्रॅक्ट लायन हेल्पर आसा, तुवें आतां वर्क चार्जाक घेतला, पूण तुजे पयलींचे कोण आसा पळय तांकां मातशें CMन पयर सगळ्यांक बरें केलां. म्हणजे लायनीन हेल्पर आशिल्ले, हे आशिल्ले ते म्हणजे डेली वेजीस आहले, NMR आहले, तांकां खंय तरी टेम्पररी स्टेटस दिला. तूं एक तर ताका सगळ्यांक कॉन्ट्रॅक्ट तुजे हितून हाडून घेवचे, म्हणजे अंडर वर्क चार्ज तुवें क्रिएट केला ते. सो हे मातशें करून तुका एकदां रिक्वेस्ट करता, डिमांड्साक सपोर्ट करता आनी कट मोशनाक ओपोज करता स्पीकर सर. थँक्यू. Speaker sir, I rise to speak on the demands listed before this house today. It is demand number 76 electricity, demand number 86 new renewable energy, and support the demands. Speaker sir, in the power department,
it is always said that you have to keep consumer as the focal point. Your main person who is to be concentrated has to be a consumer. So whatever benefits you try to do, whatever actions you try to do, you have to keep focus on the consumer. Fortunately or unfortunately, Goa doesn't have private companies. In many of the states, you have people have option of buying power. Whoever gives quality power, whoever gives uninterrupted power, and whoever gives cheap power, people go to that company and buy. In Goa, we have only government departments supplying power to others. So the responsibility is more on the electricity department to see that you try to supply good quality power, uninterrupted power. People won't mind paying you more. Now we discussed during the question hour about increase in the prices as per JERC guideline. People won't mind paying more. What people want is good service. Supposing in the night something goes wrong and your control room has to be efficient. I have experienced that many times. When I was the power minister, I myself had even visited the control rooms in the night. Now presently your control rooms work in shifts, but you don't have any shift in charge. You have to go there, look out for the line helpers, linemen, or the junior engineer. Junior engineer normally they don't come to the substation. But if you are doing in shifts, then I would suggest that you should put somebody shift in charge, where people can contact that shift in charge, and he will be able to take the responsibility and give guidance to the staff. Speaker sir, work charge, last time minister said that he is going to create more post of line helpers on work charge basis. I do not know where it is lying, but I think you should go ahead as early as possible. There is tremendous shortage. आमच्याकडे जेई ना, जेईचे पैसे काय कितले 100 जेई ना काय मागिता कितले जेई ना जेई नासतना डिपार्टमेंट चलयतले कशे एका जेई एका जेई कडेन दोन आता हांव मडगांव तांकां सांगता जेई पोस्ट कर फॉर स्ट्रीट लाइट्स जेई ना म्हणटा 70 जेई 80 जेई वेकन्सी हा म्हणटा हाऊ दे आर रनिंग द डिपार्टमेंट हाऊ दे कॅन रन द डिपार्टमेंट लायक दिस स्पीकर सर हांव मागता मिनिस्टरा कडेन की ताणें जाता इतले बेगीन स्टेप्स घेवन हे जेईचे पोस्ट भरचे पयर एक एडवर्टायजमेंट आयल्या जेईचे पोस्ट भरपाचे एडवर्टायजमेंट स्टाफ सिलेक्शन कमिशनान काडल्या पूण ताजे बरोबर थंय म्हाका वागता आसतना लायनमॅन आनी मिटर रिडर हेय पोस्ट दिसले आय डोंट नो व्हाय मिटर रिडर्स एंड लायनमॅन पोस्ट शूड बी थ्रू स्टाफ सिलेक्शन कमिशन त्या डिपार्टमेंटान भरपाचे त्यापेक्षा तशें भरचे पेक्षा I would suggest put them on work charge and give them promotion. Work charge घ्या मरे भुरग्यांक कामां तरी लागलेले भुरगे तांकां मागीर प्रमोशन दिया लायनमॅन करा लायन हेल्पर घ्या लायनमॅन करा तुम्ही नाल्यार प्रमोशनात दिना कोणा डायरेक्ट लायनमॅन आनी अशें घेवचे पेक्षा स्पीकर सर आतां हाणें सांगलें त्या भशेन की थंय थोडे अजून म्हाका दिसता मिटर रिडर्स पयलींचे घेतिल्ले कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसाचेर आसा कितले तेप जाले ते झगडटा हा कितले रावड जाय पयर चीफ मिनिस्टरान एक अत्यंत बरें डिसिजन घेतलें 12 वर्सां पयर चीफ मिनिस्टरान एक बरें डिसिजन घेतलें फर्स्ट टायम बरें म्हणजे बारीक लोकांक हेल्प करपाचो सारकी इतल्या वर्सांचो तांचो डिमांड नाशिल्लो एका हातूंत डिसिजनान जवळ जवळ 3000 भुरगे 3000 वर्कर्स 3000 फॅमिलीज दे हॅव गॉट ट्रिमेंडस रिलीफ तांकां सगळ्यांक टेम्पररी स्टेटस दिवपाचें डिसिजन गव्हर्मेंटान घेतलें आनी इम्प्लिमेंटूय करपाक लागलें त्या भशेन तूं एक डिसिजन घे मरे चीफ मिनिस्टरा कडेन उलय फायनान्सा कडेन डिस्कस कर 12 वर्सां तुमी तांकां कशें कॉन्ट्रॅक्टाचेर दवरता सगळ्यांचे कॉन्स्टिट्युएन्सींतले आसतले 12 वर्सां कॉन्ट्रॅक्ट आनी मागीर तुमी आतां काडटले आतां तुमी फाल्यां मिटर रिडराचे पोस्ट म्हाका दिसता स्टाफ सिलेक्शनान घेतल्या काडल्या आनी तूं म्हणटलो तांकां थंय कम्पीट करा म्हणून इतल्या वर्सां काम करतकीर तुमी तांकां थंय कम्पीट करा म्हणटा अशें जातलें तशें नाल्यार तांकां कितें करून सोल्युशन काडून तांकां कर आतां जशें 3000 आतां 3000 लोकांच्यो हें जालां तशें कितें सोल्युशन तुगेलें तें मिटर रिडर चड ना म्हाका दिसता कितें 30 40 50 कितले आसा व्हडलेशे पोस्ट ना ते स्पीकर सर आतांच उलयता आसतना सांगलें की सोलराचेर नाव द सेंट्रल गव्हर्मेंट इज गिवींग थर्स्ट ऑन सोलर
हांव मिनिस्टराक सजेस्ट करता गोंयांत खुबसो ओपन स्पेस आसा जागो आसा गो फॉर ए सोलर फार्म आज सगळ्या राज्यांनी सोलर फार्म्स घालतात मोठे मोठे राज्य यू गो टू कोचीन यू लँड एट द एअरपोर्ट द एंटायर कोचीन एअरपोर्ट इज विथ सोलर वर्ल्ड ऑफ यू कॅन सी दॅट ह्यूज फार्म सोलर फार्म असे सगळे राजस्थान मध्य प्रदेश एव्हरीवेअर द ट्रेंड इज टू पुट सोलर फार्म and then you sell it to the government. Government, you can call for some companies also, ask them to put up a solar farm, buy the power from them. Because now the thirst is on solar, and the center is going to make compulsory for the state to generate solar power, certain percentage of solar power every year. नाल्यार मागीर हो ती सर्टिफिकेट बाय करपाक भोंवतलो काबरालान घालता. स्पीकर सर, म्हाका दिसता हो जो सोलराचो ट्रेंड आसा आता एक सारखें की तुम्ही सोलर करता ते सोलर चलना बरें कंटिन्युअसली सोलर चलना सो यू हॅव टू थिंक ऑफ समथींग वीच लास्ट इन गोवा. गोंयाक मातशें प्रॉब्लेम जाता पावस चड आसता गोंयांत ताका लागून खूब फाटी आमी पळयता की सोलर पावसा भितर थंड जाता आनी ते मागीर परत आनी उबें जायना. खूब कडेन सोलर लायटींग केल्लें पळय ते एक वर्स आमचे पयलीं एकदम म्युनिसिपालिटीन केल्लें सोलर लायटींग म्हणून बोवाळ सोलर सोलर खंय सोलर तीन म्हयन्यांनी नाच लायट ना उजवाड ना काय ना तशें जायना काय ते कोण कोण कंपनी येता ते गिव रोजी पिक्चर इतके सेविंग जातलें हें जातलें तें जातलें पयले दीस बरें दिसता 2 दीस बरें दिसता 8 दीस बरें दिसता 10 दीस सगळें एक लायट वचपा लागता पेटना तसलें सोलर करनाका कृपया पूण गो फॉर फार्म्स सोलर फार्म्स इज द बेस्ट दीस आनी तुका आसा जागो खंय तरी जागो आसा जाल्यार पळय तुजे कॉन्स्टिट्युएन्सी खूब जागो आसतलो मडकय हाजी कॉन्स्टिट्युएन्सी अशें मळां खूब आहा थंय एक गार व्हडलो सोलर फार्म पयलीं ट्रायल बेसिसाचेर एक कर आनी पळय स्पीकर सर एक क्वेश्चन सगळ्या कडल्यान खूब फाटी रेज जाता अजुनूय तुज्या डिपार्टमेंटाक एक्सिडेंटल डेथ जाता डेथ जावपा जायना कितलीं वर्सां जालीं आमी म्हाका याद आसा की हांव पावर मिनिस्टर आसतना तेन्ना खूब डेथ जाताले दॅट टायम दे वर नॉट इक्विप्ड नाशिल्ले तेन्ना आमी तांकां खूब कितें कितें इक्विपमेंट्स दिले हें दिले ते दिले खूब दिले वी हेल्प देम ऑल्सो म्हणजे कोण एक्सिडेंट जाल्ले तांकां आमी हेल्पूय केले तुज्या हातूंत आतां कशें जाता पळय सुद्दां एक डेथ जालो see that you hold people accountable. Under no circumstances, not a single lineman should die in an accident in today's situation. अशें म्हाका दिसता. For that, you should make the people accountable. कितें जावं म्हाका एकदां याद जाता की एकदां क्रिकेट मॅच चलता आसतना कोणे तरी ऑन मारलो लायनमॅन वयर आशिल्लो तो थंयच मेलो अशी परिस्थिती आय हॅव सीन वेन आय वॉज द पावर मॅच. पण आतां सिच्युएशन बरें आसा न्ही आतां अंडरग्रावंड केबलिंग जालें जाल्यार खुबशे हें जालें. So make it a point to see that no line helper or lineman dies in such type of an accident. Thank you. Shri Krishna Salkar. Speaker sir, I rise to support the demands and oppose the cut motion. सगळ्यान पयलीं मंत्र्याक देव बरें करूं म्हणटा की आमकां लास्ट असेंब्ली हातून मनसून हातून आमी मागणी केल्ली की आमचे फ्यूज कॉल ऑफिस जे आसा ते खूब वायट अवस्थेन आसा आनी तें बेगींतल्या बेगीन रिपेर करचें म्हणून कित्याक थंय सगळें मेजर हें आशिल्लें आनी हालींच 15 दिसां फाटल्यान तें रेडी जालें आनी त्या खातीर हांव मंत्र्याचें अभिनंदन करता की एक बरें काम आमच्या वास्को भितर जालें. बकेट क्रेना खातीरूय बकेट माउंटेड क्रेना खातीर हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा की ताणें केलें. उदोळ उलयता आसतना सगळ्यांनीच म्हणजे इवन ऑपोजिशन MLA सगळे हॅपी आशिल्ले की हांच्या आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीत भरपूर कामां जालीं म्हणून आमच्या रुलिंगान तर आशिल्लेच कोणें सांगलें 70 विरेशान तर सांगलें 100% आपलें काम कंप्लीट जालें म्हणून. सो म्हाका दिसता असो पयलो मंत्री आसतलो जाका ऑपोजिशना कडल्यान पसून फूल इतली तुस्त मेळटा आनी रुलिंगा कडल्यान मेळटा म्हणजे दाखोवन दिता की आमचो खरोखरच सरकार जो आसा सो सगळ्यांक फुडें घेवन वता आनी सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास आनी सबका प्रयास जाचेर आमी काम करता ते खरें जाता म्हणून. हें उलयता आसतना आतां वास्कोकारूच खंय तरी कमी पडले काय कितें अशें म्हाका एकदां प्रश्न पडटा कित्याक वास्को भितर अंडरग्रावंड केबलिंगाचें काम सुरवात जालां पूण 2023 जे एक सिटी एरियाच तांणी हातान घेतिल्ली करपा खातीर ती 2 वर्सां कंप्लीट जावपा आयली तरी पूण तें कंप्लीट जायना. LT लायनी अजून पर्यंत डेवलप जायना. HT लायन तर तश्योच आसा अजून ताजो एस्टिमेट रेडी आसा तो एप्रूव कित्याक जायना तोय कळना. पूण ह्यो ज्यो मेन म्हाका तांच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन जाले म्हणून म्हाका कसलेंच वायट दिसना पूण वास्कोकारांकूय एक न्याय दिवचो आनी जे आमकां 30-40 वर्सां आमी फाटीं पडल्या
ती भरपाई करपाक एटलिस्ट थोडे तरी 30-40% तरी काम मंत्र्यान करून दिवचें. म्हाका याद जाता पयलेच जेन्ना सिटींग आशिल्लें तेन्ना आश्वासन दिल्लें की वास्को भितरले पुराय अंडरग्रावंड केबलिंग आपूण तुका 5 वर्सांच्या अखेर करून दिता म्हणून. आतां 1.5 वर्स उरलां आनी तरी सुद्दां म्हजो विश्वास तितलोच तांचेर आसा की ह्या 1.5 वर्सां भितर पसून जे मेजर आमची कामां आसा ते करून दितले म्हणून. आनी त्या खातीर मंत्र्या कडेन विनंती करता ही जी आमची हर्बर स्टेशना वयल्यान म्हणजे आमचो मांगरातलो फिडर आनी सिटी फिडर आसा ते अंडरग्रावंड जावपाची गरज आसा. कदंबा वयल्यान जे सिटी फिडर चर्च फिडर हांकां आनी न्यू वाडे फिडर हाका जे हे वतात ते बी अंडरग्रावंड जावपाची गरज आसा. आनी ते जालें जाल्यार म्हाका दिसता मेजर 98% फ्लक्च्युएशन जाल्यार इलेक्ट्रिसिटीचे जे प्रॉब्लेम्स आसतले ते सॉल्व जावपाक शकता. नाजाल्यार हे सपोज प्रायोरिटीचेर जायना जाल्यार म्हाका दिसता ते प्रॉब्लेम परत पर्सिस्ट जातले. सो मंत्र्यां कडेन विनंती करता तुमी प्रायोरिटायज करता आसतना ह्यो एरियाज पयल्यो प्रायोरिटायज करच्यो. हे अंडरग्रावंड केबलिंग करपा खातीर पयलें घेवचें जेणे करून एटलिस्ट 1.5-2 वर्सां भितर हे पार्ट तरी कंप्लीट जावन वास्को भितर चड पावराचे प्रॉब्लेम्स आसपाक ना. त्या खातीर हांव मंत्र्या कडेन डिमांड करता की हे तांणी प्रायोरिटीचेर घेवचें आनी हाजेर म्हाका एक उत्तरूय तांणी दिवचें की आमी खंयचे घेता नाजाल्यार ह्या 2 वर्सां भितर खंयचे प्रायोरिटायज करून आमी कंप्लीट करता. ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन आनी एक मागणी आसा की 33 केवीची जी केबल येता वेर्णासून मुर्मुगांव 1 आनी मुर्मुगांव 2 ही म्हाका दिसता एक स्पेर केबल आमी करपाची गरज आसा. कित्याक एका केबलाक खंय पंक्चर जालो जाल्यार म्हाका दिसता ते शिफ्टिंग करता सांकवाळसून पावर घे ते ट्रान्सफर कर हाका खूब टायम वता. आनी हे कित्याक गरज पडला की जेन्ना कुट्टाळे ब्रिजाचें काम चलतालें तेन्ना त्या ब्रिजाचेर काम चलता आसतना खूब कडेन हो केबल जो आसा डॅमेज जाल्लो आसा पंक्चर जाल्लो आसा. आनी परत जेन्ना हें जाता तेन्ना शिफ्टिंगाच्या टायमाक खूब टायम वता. आनी त्या खातीर हांव तांचे कडेन मागता की आनी एक एस्टिमेट करून हो स्पेर केबल जो आसा तो इमिडिएटली तो हें करचो. पावर सप्लाय इम्प्रूव करपाच्या दृश्टीन हें खूब म्हत्वाचें आसा. हांव चड व्हडलें हें दिना पूण हे 2 विशय जे आशिल्ले आमचे खूब म्हत्वाचे आशिल्ले. आनी अंडरग्रावंड केबलिंग आज सगळ्याच कडेन जेन्ना जाता वास्कोकार आमकांय विचारता आमच्या हातून स्लो कित्याक. सो मंत्र्यान ताजेर लक्ष दिवचें. आनी एक आशिल्लें की तुमी केबल बरें वापरल्या तुमचें सगळें मटेरियल बरें आसा पूण वर्क एक्झिक्युशन जो कॉन्ट्रॅक्टर करता इज अ बीट फॉल्टी. आनी म्हणजे ताका ताळतंत्र कांय ना. हांवें आमचे चीफ इंजिनियर स्टिफन सर तांकांय हांवें व्हरून दाखयल्लें आसा थंय आनी ही ऑल्सो एडमिटेड दॅट येस कॉन्ट्रॅक्टर सारकें काम करना. सो तांचेर मॉनिटरींग दवरपाचें कितें तरी एक तुमी येवजण करची जाणे करून जे कॉन्ट्रॅक्टर काम करतात उदो कोण तरी सांगलें फोडून गेलो म्हणून जाल्यार तांचेर एक नियंत्रण दवरून तें काम सारकें करता अशें तुमी पळोवन घेवचें. मिटर रिडरांचे कॉन्ट्रॅक्टाचेर आशिल्ले सगळेच उलयले की तांकां घेवपाक जाय म्हणून. फाटीं तुमी 130-140 लोकांक घेतले 100 जाण उरल्या. 100 जाणांक टेम्पररी स्टेटस नाल्यार वर्क चार्जा अंडर घेवप खूब गरजेचें आसा. कित्या खातीर तातूंतले थोडे जे 11 वर्सां बी काम केल्ले आसा दे हॅव क्रॉस द एज ऑफ 45 कोण 50चेर पावला. सो आतां परत तांकां कोण नोकरी दितलो अशें आमकां तरी दिसना. आनी त्या खातीर तांकां परत ह्या डिपार्टमेंटानूच एब्जॉर्ब करून तांकां वर्क चार्जा अंडर नाल्यार कित्याक मागीर तांकांय सेक्युरिटी एक आज तांकां सेक्युरिटी ना जाल्यार आज तांचें वातावरण भयाभीत जालां अशें म्हणजे आपल्याक काडत काय केन्ना कितें करत काय. आनी पयरच्या निर्णया मागीर तर आनी तांकां हें जालां म्हणजे पयरचो ऑनरेबल सीएमान जो निर्णय घेतलो आनी म्युनिसिपल स्टाफ ताका हें केलो टेम्पररी स्टेटस दिलो ताच्या मागीर तांकांय दिसता की आमचेय भितर काम जावचें म्हणून. आनी म्हाका मंत्र्या कडेन एक विनंती की एक सिंपथेटीक हाजेर तांकां घेवचें कित्याक खुबशे जाण 45 क्रॉस जाल्ले आसा तांकां परत खंयचो गव्हर्मेंट जॉब मेळूंक शकना नाल्यार प्रायवेटा कडेन बसून ते गेले जाल्यार तांकां तसो जॉब मेळूंक शकना. सो तांची मागणी तुमी आयकची आनी ती घेवची अशें मागता. आमकां स्टेशन ऑपरेटराची खूब शॉर्टेज आसा ते स्टेशन ऑपरेटर तुमी आमकां दिवचे. आमचे ट्रान्सफॉर्मर्स खूब तुमी अपग्रेड केल्ले आसा ताच्या खातीर तुमचे धन्यवाद म्हणटा. थोडे जे उरल्या ते बी इस्टिमेट करून जाता तितले बेगीन ताजे नवे घालचे नाल्यार अपग्रेड करचे अशें मागता. आनी हाजेर रिन्युएबल एनर्जीचे उलयता आसतना लास्ट एसेंब्लीनूच आमी मांडिल्ले की आमची वास्को म्युनिसिपालिटीज नवीनूच जाल्या ताका तुमी पयलीं स्टार्ट करपाक दिलें. सगळ्यांनीच उलयलें की आमच्यो गव्हर्मेंट बिल्डींग ज्यो आसा आमीच सुरवात करचें म्हणून तांकां हें करपा खातीर. तेन्ना आमची म्युनिसिपल बिल्डींग जी आसा एक नवी जाल्ली आसा एक पायलट प्रोजेक्ट म्हणून तुमी म्युनिसिपालिटीचो जी बिल्डींग आसा ती घेवची अशें म्हणटा मागणें मागता. आनी
बसच्या पयलीं मंत्र्याकडे खरोखरच एक निवेदन करता, सगळ्यांचे कामां तुम्ही करता ती पळोवन आमकांय खूब आशा जाल्या आनी त्या खातीर तुमी आमकांय फाटीं दवरचें न्ही, वास्कोकारांक फाटीं दवरचें न्ही आनी वास्कोकारांकूय जाता तितले बेगीन ही सगळी कामां करून दिवची. देव बरें करूं. Leader of Opposition. Madam Speaker, I rise to speak on the cut motions and oppose the demands. Speaking on electricity, 24-25 ह्या वर्साक बजेट आशिल्लें 3,999 crores, जे इनक्रीज जाले ह्या वर्साक 4,131 कोटी रुपया. And that's because electricity, Madam Speaker, electricity is one of the largest allocation in the state budget. आणि एक डिमांड जाता प्रोपोर्शनल स्क्रुटनी आणि अकाउंटेबिलिटी जावपाक जाय. 4,131 कोटी रुपया, one of the highest budgets in the electricity department. Madam Speaker, despite एक substantial allocation, आज या डिपार्टमेंटान क्वालिटी ऑफ पॉवर इन गोवा हे इरेटिक असता आणि वोल्टेज फ्लक्च्युएशन आज अक्रॉस द स्टेट, फ्रिक्वेंट ब्लॅकआउट्स पावसाच्या दिसांनी, पुअर रिस्पॉन्स टाइम हे अजून कंप्लेन्स ऑफ द कॉमन मॅन. मॅडम स्पीकर, आज हिंटरलँड विलेजीसान जरी तर गेल्यार अर्बन पेरिफेरीज आणि कोस्टल बेल्टान हिंगाय हेच प्रॉब्लेम लायटीचे जाता. जे ट्रान्समिशन and distribution losses are very high. It is unacceptable in today's time. जे losses जातात. Madam Speaker, it points to inefficiencies in the aging grid infrastructure. आता तुवें गेल्या वर्सा डिक्लेअर केलें, भाऊसाहेब बांदोडकर हाडला, तुवें लायटी इन्फ्रास्ट्रक्चर हे करपाक तयार केलें इन द स्टेट. I agree to an extent, पण चोयल्यार तुझे होणे मंत्री आले ते कितले हजारांनी कोटी म्हणून ते खंय घातले काय म्हाका खबर ना. बट यू हॅव टेकन एन इनिशिएटिव्ह. आता मॅडम स्पीकर, जे स्मार्ट ग्रीड ट्रान्सफॉर्मेशन प्लॅन आणि अंडरग्राउंड केबलिंग पड जाता, लॉट ऑफ पीपल हॅव स्पोकन, दे आर मुव्हिंग एट अ व्हेरी स्लो पेस, स्लगिश पेस. ज्या पद्धतीन अंडरग्राउंड केबलिंग आर गोईंग विदाउट PWD NOCs. एक उदाहरण म्हज्या मतदारसंघात they cut the entire industrial estate road that was built just 3-4 months before. आणि जेन्ना ते अटॅचमेंट जाले, मेशिनरी अटॅचमेंट जाले, आणि हे आज कॉन्ट्रॅक्टर जे पडाले आंबावलीम टू ITCR रस्त्याचेर नेलो केलो पाड घातलो. विदिन 3 months they cut the entire road and the machinery was seized. So हे कित्याक करपाक सोदता? No communication between PWD आणि इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट. मॅडम स्पीकर, आज कंझ्युमर जरी तर चोयल्यार ऑनलाईन बिलिंग एरर्स अजून जाते, लॅक ऑफ एक ग्रेव्हियन्स रेड्रेसल मेकॅनिझम. स्पीकर सर, जे डिलेड न्यू कनेक्शन आणि हॅरसमेंट ओवर लोड व्हेरिफिकेशन हे हुंय ना हुंय फास्ट जावपाक जाय, हे डिले जाता अजून डिपार्टमेंटान. आणि स्पीकर सर, जे एक डिजिटल इंटरफेस आसपाक जाय, पर्टिक्युलरली एक युजर फ्रेंडली, हे तुगेले डिजिटल इंटरफेस आज पासून आउटडेटेड आसा. सगळे जे इलेक्ट्रिसिटी आज गोंयांत कम्स फ्रॉम द नॅशनल ग्रीड मेजर. आणि स्पीकर सर, द स्टेट्स रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑल्सो कम्स एज वी हॅव टू जनरेट रिन्युएबल एनर्जी जनरेशन. हे सारखे मिनिमल झालेले आसा इन द स्टेट. शॉर्टेज आसा ड्युरिंग पीक डिमांड आज. आता स्पीकर सर, एनर्जी ऑडिट आणि डिमांड फोरकास्टिंग जरी तर चोयल्यार ही मेकॅनिझम पळया ही अंडर युटिलायज्ड आसा. हेजे कारण पुअर लोड मॅनेजमेंट इन द स्टेट ऑफ गोवा जाता. स्पीकर सर, आज द सिच्युएशन जरी तर चोयल्यार क्लायमेट इंड्यूस स्ट्रेस जावं सायक्लोन, हीट वेव्स, हेजे दीज ऑल्सो आर थ्रेटनिंग युअर सिस्टम्स, ट्रान्सफॉर्मर्स एंड ऑल ओवर द स्टेट आणि सबस्टेशन. बट द डिपार्टमेंटा कडेन कितले प्लॅन आसा अबाउट दीस एनर्जी रेजिलियन्स? Clear cut plan now, Speaker sir. And no plan for distribution of power via solar, wind or biogas community at institutional levels. Ada, Speaker sir, ministry seems to be giving shock after shock. Hike in electricity tariff, एक shock झालो. That of linesmen or दुसरो shock झालो. आणि पॉवर आउटेजीस हो तिसरो शॉक. म्हणजे 3 शॉक तुम्ही कॉमन मनशाक दिवपाक सोदता. आज जेन्ना डिपार्टमेंटान 5.95% हायक प्रपोज केलेलो आसा,
सगळे ऑल कॅटेगरीज ऑफ कन्झ्युमर्स. हे म्हाका दिसता फायनान्शियल इयर 25-26 तुवें प्रपोज 26-27 5.64% केला आनी 27-28 आनी एक 4.88%. दिस इज वॉट 3 hikes that you propose. हे हायक लागतले इलेक्शनात होणे हितून बंद उडयतले. हेजेर म्हाका दिसता तुमी आमकां जबाब दिवपाक जाय. स्पीकर सर, 0 to 100 युनिट्स 1.90 आशिल्ले 1.96 kilowatts केले. 101 to 200 युनिट जे आशिल्ले आज हेजे ₹2.80 आशिल्ले ते तुम्ही 2.91 केले. अशें करून सगळे रेटीन तुम्ही वाड घातलेली आसा. 400 युनिट्स जे पण आशिल्ले ते तुम्ही ₹5.80 आशिल्ले ते तुम्ही ₹6.15 केलेले आसा. स्पीकर सर, इन एडिशन टू दिस डिपार्टमेंट हाय टेन्शन डोमेस्टिक कॅटेगरी हेंका हायक, लो आणि हाय टेन्शन कमर्शियल कॅटेगरी हेंका हायक, लो and high tension industrial categories including hotel industries all have hiked there. Speaker sir, department has also further proposed into agricultural low high tension categories. You all have hiked there as well. Public lighting you all have hiked there as well. Hoarding, signboards सगळे कडे hike. कोणा सोडला सगळे हायक केलेले आसा. स्पीकर सर, म्हाका दिसता हे चोयल्यार 4 consecutive hikes when Honorable Sudhir Bab Davlikar has become the power minister. For 4 hikes from 22 onwards. Speaker sir, I would like to say that this department is ascending the tariffs. Tariffs वाढवत आसा आणि तुगे सर्विस देवत आसा. I do not want to comment on what Cabral Bab is saying, that you are one of the most तुका जेन्ना उदका पोर्टफोलियो आलो तुगे लक्ष आलो 24/7 उदो दिवपाक. मागीर शिफ्ट जाले मागीर ते 4 वर 8 वर जाली 4 वर 8 2 वर पासून मेळा 20 मिनटां पासून मेळा. आता हो पावर तुगेलो लक्ष 24/7 लोकांक दिवपाचो आहा काय कितें? कित्याक म्हाका दिसता सुरवातेक सांगला एक बरो एफिशियंट सी आहा तेका काबराल बाबा हाडलो. अंबानी रिलायन्स सोडून इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट हाडलो. एफिशियंट आहा. आता आमगे तरी फोन काटा. म्हाका खबर ना काबराले फोन कित्याक काडा तो, बट आमगे फोन काडा आनी प्रॉब्लम रिजॉल्व करपाचो प्रयत्न करता. पूण हूंय ना हूंय म्हाका दिसता द सिस्टम टुडे हॅज फेल्ड. वाय इट हॅज फेल्ड, what is failing? म्हाका दिसता हेजेर तुवें आमकां आन्सर दिवपाक जाय. We see failures in controlling the loss of power transmission. We see failures in completion of underground cabling. आमगेले चांदोर आता हे 3रे वरोस हांव सांगता तुका. चांदोर आनी गिरदोलीम ही फायल पयशे नाय म्हणून फायनान्स ना म्हणून इट इज रिमेनिंग पेंडिंग. अप्रुवल दिन 20 रिमार्क माताय 1.5 year to 2 years जाले आनी ही फायल मूव जाता. हे फायल तुवें ताबडतोब करचें कित्याक म्हाका दिसता दिस इज वन थिंग दॅट आय हॅव आस्क्ड इन माय कॉन्स्टिट्युएन्सी. स्पीकर सर, एक पावर आउटेजीस हे वाडत आसा. फेलियर टू कलेक्ट ह्यूज एरर्स. व्हेन आय से ह्यूज एरर्स आय विल कम टू इट इन डिटेल. स्पेशली इंडस्ट्रियल कन्झ्युमर्स हे कित्याक हे रिकवरी तुमी करिनाय. कोर्टान आहा तो सोड तेजी ते सब्जेक्टाचेर येता. स्पीकर सर, ऑलमोस्ट 600 crores टुडे आर पेंडिंग as per your answer. आणि हे रिकवरी टाइम बाउंड कित्याक जायना? व्हॉट इज द रिझन? वाय डज दिस नेवर हॅपन? आणि फिगर मुट्टो देवना वाडवत आसा तुगेलो. आता तुगेले डिपार्टमेंट शुड इन्व्हेस्टिगेट की द रिझन्स बिहाइंड दिस रेव्हेन्यू गॅप. आणि जे पट तू हायक केला तुका जोड 200 कोटी रुपया मेळटले विथ गेटिंग इट फ्रॉम द कॉमन मॅन. हेच जरी तर तू श्रीमंत लोकांक जरी तर घातले टॅक्स जाल्यार तुका 100 कोटी मेळपाक शकता. सो मेनी गव्हर्मेंट departments, it's a legislative assembly, one of the highest. This assembly, I don't know when was it that it paid the bill. I believe this is one of the highest. Speaker sir, म्हाका दिसता this has resulted into technical issues, unauthorized consumption, power thefts, transmission losses, आणि the list हे तुगेले a fat list वाडत आसा. One important factor, एक सारको important म्हणटा तो in your tenure 5 lives have been lost in the year 2023, highest of linesmen ever, and more than 50 incidents that have happened in the last 5 years. Speaker sir, 2018 च्यान आज जरी तर कंपेअर केल्यार 14 लाईन हेल्पर मेलेले आसा. आणि पयर 70 म्हणले हिंगा बाब चंद्रू हिंगा हेजेर एक डिस्कशन जाले आणि मंत्रीन जो उत्तर दिला की
electrocution must have caused due to back current. आता मान्य मंत्री तुवें जो बायल्या सांगले की बॅक करंट येयलो म्हणून आता तुवें नोटीस घातलो हाऊ सेफ आर दीज लायन हेल्पर्स नाव लोकांक तूं आयडेंटिफाय केला हुंय इन्वर्टर आहाय हुंय जनरेटर आहाय हुंय कितें आहा तें तुमी आयडेंटिफाय केला काय कितें हाऊस वायज तुम्ही सर्वे काढल्या कितले कोडे आहाय हे खूप गरजेचें जाला आनी सेम इन्सिडंट कोण बिकॉज पीपल टुडे आर नॉट सिरियस and innocent linemen are helping. I request you, की सर्वे तुगेले जे पड मीटर रिडर येता त्या वेळार तेमी एक कॉलम घालपाचें थिंगा जनरेटर आहा इन्वर्टर आहा जाल्यार म्हाका दिसता तुमी डिपार्टमेंटान नाजाल्यार नोटीस धाडपाचें. यू कॅनॉट प्ले विथ द लायव्स टुडे ऑफ द पीपल. स्पीकर सर, coming to your power failure complaints, as per the annexure answer on the number of complaints, on an average 778 complaints per day in 24-25. This comes to almost 2,84,000 complaints of power failures per year. 50,000 complaints related to billing. आता इतले हिंगा पावर मिनिस्टर बाब दिगंबर कामत हा तो रातचो भोंवतालो म्हाका खबर आहा तूं रातचो भोंवतालो आले सिकेर आहलो त्या वेळार ते भोंवताले आनी तूं भोंवना म्हाका खबर आहा बट ते हे मातशें सुदारप करपाक जाय इतल्यो कंप्लेन आहाय. दिस इज एज पर युअर आन्सर एंड हाऊ डू यू मेक शुअर दॅट दिस कंप्लेन्स गो डावन. म्हाका दिसता तुवें दिस सिम्स टू बी अ डीप रुटेड प्रॉब्लम. आज इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान सक्सेसिव अपग्रेड जे पट करपाक केलाय दिस हॅव फेल्ड टू फिक्स द प्रॉब्लम. आता त्याच पद्दतीन हांव तुका देव बरें करूं म्हणटा पाड्डेच्या गांवांत आमचे जायत कंप्लेन येताले अंडरग्राउंड केबलिंग जेन्ना हे केले आणि त्याची लाईन चार्ज केली टुडे द कंप्लेन्स आर लेस नाल्यार दिसा 2-3 कंप्लेन येताल्यो पूण गोवा सेंट्रीक जरी तर चोयल्यार इतल्यो लाखांनी कंप्लेन आहाय. म्हाका दिसता मंत्रीन हेजेर लक्ष घालपाक जाय. मेजर कॉज पड आहा तो 67% इज फ्युजिंग जे फ्यूज ब्लो आउट जाताय हो मेजर कॉज आसा. मागीर स्नॅप्ड सर्वीस लायन्स हो दुसरो, फॉल्ट इन डिस्ट्रिब्युशन लायन हो तिसरो, अंडरग्राउंड केबलाचो फेलियर चौथो, डिस्ट्रिब्युशन फेलियर पांचवो, ट्रान्सफॉर्मर ब्रेकडाउन सवो आणि ग्रीड फॉल्ट सातवो. हे मेजर प्रॉब्लमान तुगेले डिपार्टमेंटाचे लक्ष कितें हेजेर म्हाका दिसता तुवें आमकां हेजेर जबाब दिवपाक जाय. ऑनरेबल स्पीकर, I further point out to the aging infrastructure that has not been sufficiently modernized. Minister प्रयत्न करपाक सोदता पण चोयल्यार म्हाका दिसता हुंय ना हुंय हे आनी फास्ट जावपाक जाय. बजेट स्पीचान मुखेलमंत्रीन सांगला ERP इम्प्लिमेंटेशन. दुसरे म्हणला की रिप्लेसमेंट ऑफ द ओल्ड डिस्ट्रीब्युशन ट्रान्सफॉर्मर्स हे सेंटर डिस्ट्रीब्यूट जातले ते चेंज जातले ते LT अंडरग्राउंड केबलिंग. आता हजारांनी तुवें सांगला केंद्र सरकारान दिले म्हणून तर हेजेर आता कितले इम्प्रुवमेंट जातले. डिपार्टमेंटा मुगे पाड्डे गांवांत जे तुवें घाला जाला इम्प्रुवमेंट जाला कुंकोडे अजून लायन चार्ज केले नाही काम पेंडिंग आसा. तर 10 मेजर इश्यू तुगेले डिपार्टमेंटान. एक अनरिलायबल पावर सप्लाय फ्लक्च्युएट जायत आसता, पुअर ग्रीड मेंटेनन्स हे दुसरे, तिसरे आउटडेटेड आणि ओव्हरलोडेड इन्फ्रास्ट्रक्चर, ओल्ड ट्रान्सफॉर्मर्स, ओल्ड केबल्स आणि हेजेर म्हाका दिसता जो डिमांड आहा द पीपल कॅनॉट बी मेट. चौथो, आज पीक लोड आसा बिटवीन 700 to 800 megawatts peak load of the state of Goa and we are reaching its limits but delay in this underground cabling. When will you see the works of this underground cabling finished? 2021 and announce केल्ले. आज रिन्यूएबल एनर्जी तेजेर हांव मागीर येता बट जे पद्दतीन GED Goa Electricity Department today is continuing to be in losses. हेजेर म्हाका दिसता जे मेन रिजन इज ट्रान्समिशन आणि डिस्ट्रीब्युशन लॉस almost 20%. Poor revenue collection, growing errors of outstandings. These are reasons why GED is going into a loss. आता तुगेले मेन पॉवर आणि टेक्निकल डेफिशियन्सी आहे, लाईनमॅन शॉर्टेज आहे, इंजिनियर शॉर्टेज आहे, इमर्जन्सी क्रू शॉर्टेज आहे, स्पेशली रिमोट एरियान हे खूप शॉर्टेज असतात. आता स्मार्ट मिटराची आम्ही सगळ्यान उलयल्ले थोडेशे हांव तुका सांगपाक सोदता की जेन्ना 90.43% या टेंडर इज गॉन हाय नाव इज गिवन 890 crores in 93 months. So 7,28,000 कंज्युमर आहे
प्रत्येक गोंयकाराचेर कितलो हेजो पर मंथ ताका पडटले. आतां विरेश बाबींग ना एमेझॉनाचेर तोच स्मार्ट मिटर मेळटा 3,200 रुपयाक. आतां काबराल बाबान सांगले 5,000 मेळटा. बट द रिजन वॉट यू ऑल हॅव पचर्ड इज अबाउट 11,000 रुपीज. सो in this the people will have to bear this cost because only as per your formula 70 crores today is borne by central government. 820 crores will fall on Goa government. So 820 crores divided by 8 years, if 93 months, जाल्यार प्रत्येक म्हयन्याक कितले कोटी रुपया divide by the number of consumers. हे चोयल्यार हे म्हाका दिसता तुवें आमकां सांगपाक जाय. आनी खास करून हांव सांगता स्मार्ट मिटर घालप म्हणजे 7 दिसान मनीस तूं धाडपाक सोदता जे रिडर 39,000 तुम्ही तेजे तुम्ही एक यू नीड टू रिव्यू द डिसिजन of 39,000 consumers जो notice to dada to shift to an accessible location. You can still get it on your app sitting at home. So that does not, that is opposite of you what you are trying to do. And people on an average जरी तो shift करपाक बारीकसो 7-8 हजार 10,000 येतले ते मागीर सगळे आमदारा बरे वयतले. आमदारा बरे वयतले हे शिफ्ट कोण दिमो आपणा. Will you shift it at the department's cost? Will the department bear the consequences? Then it is okay. The existing meter gaile. When was the last that it was changed? Yeah, changed into an electronic device was changed few years ago from manual. So that, what will you do with that particular meters? You cannot scrap it. Ejer maga tuye dista lakshya galpa kitak people you have charged for that meter also. So soon tumanta goy ani ek meter galpak sotta. Speaker sir, आज म्हाका दिसता हे कमर्शियल एंड पब्लिक सेक्टराचे रिकवरी तूं बारीकशे ताबडतोब करपाक जाय. वाय द गव्हर्मेंट हॅज फेल्ड टू एक्ट ऑन दीस डिफॉल्टर्स. आनी 227 कोटी रुपया यू आर सेइंग इज स्टक इन लिटिगंट. ही केस मातशे फास्ट करा. 227 is stuck in the court of the dues. So why one particular person? What is that case? You please explain it to us. I explain करतो आमकां. स्पीकर सर, LAQ 12B चो ह्या 21 जुलायाचे हांवें LAQ 12B घातलेलो आनी तुवें म्हाका 2 आन्सर दिले. स्टार्ट क्वेश्चनाक एक आन्सर दिला, अनस्टार्ट क्वेश्चनाक दुसरो आन्सर दिला. आतां LAQ 12B डेटेड 21 जुलाय हितून ओवरऑल डिमांड ऑफ कंज्युमर्स हांवें विचारलें कितले, हाऊ मच विल इट ग्रो. यू से इट विल ग्रो एट 10 to 11% in 25-26 and by 29-30. आता तोच प्रश्न अनस्टार्ट जालो. तितून तुवें म्हाका सांगला की द डिमांड LAQ number 129 हो अनस्टार्ट. द पीक डिमांड विल ग्रो एट ओनली 4%. सो एक सायडी तूं म्हणटा 11%, एक तोच उत्तर तूं दिता 4%. सो हो कितलो पर्सेंट वाडटलो? वॉट इज द ग्रोथ दॅट यू एक्सपेक्ट? बिकॉज it looks like there is a wide difference in the claim and the actuals. And is this a way for you to justify the high cost Indian Energy Exchange purchase? Is this why you are justifying it? I think why two different answers to in department asaun amka sangche. Ada Speaker sir, we are also told that you are planning to commission 1,000 megawatts of energy storage capacity in the budget speech. Honorable Chief Minister, it is announced by the end of 29-30. Ada, Honorable Minister, what are the details with this 1,000 megawatts? Yes, DPR kide zala, tender zala, location aha, budgetary provision aha, itle for 1,000 megawatt storage. Mukhyamantri announced kela, पण हे किते हेजेर म्हाका दिसता and Keslo made the house know the type of storage proposed. Nothing is not clear. ये टॅबलेट दिल्या दोतरान हे तुवें मुखार हेजे कितें केला जाल्यार तुवें आमकां सांगचें. स्पीकर सर, आनीक DPR हो पब्लीश केला, डिस्क्लोज कित्याक केला आतां स्वामीन मायज जाले, अनाउन्स जाले. आतां येता हांव तनमार लायनाचेर. आय नो दॅट यू आर प्रो तनमार, but you had different views when you were in the opposition, but anyways you say no. Speaker sir, आज I do not know why this fascination for Tanmar. When I say that, Speaker sir, why do we have an infrastructure which is not just justified for demand for power? आता Speaker sir, जोरी तर आमी सरकाराचो मोटीव हा या तन्मार 4 kV डबल सर्किट प्रोजेक्ट हाडून गोंयांत एक मोटीव कितें, लॉजिक कितें आनी पब्लीक इंटरेस्ट
हेजेर आहा काय कितें हांव तुका इन्फॉर्म आतां स्पीकर सर this is not infrastructure planning, it is infrastructure imposition. When I say infrastructure imposition, original justification तुगे आहलें की 2020 ह्या वर्साक गोंयची पीक डिमांड आसतली 1200 megawatts. This was the government's reply. In 2025, your own reply says that the peak load is not more than 850. Your own reply says 850. In 2020, government said it would be 1,200. Other Speaker sir, when Goa's peak load is 850 megawatts, assumption was that 1,200 megawatts would be by 2020. We are now in 2025. Still we are at 850 megawatts. Speaker sir, Goa is not power deficient. Number one, जे existing system ha, त्या सिस्टमाचे एक robust transmission backbone of we are capable of getting 2,000 megawatts today. Our requirement is 850. We are capable of getting 2,000. And which side AJ हांव सांगता कोल्हापूर कोलवाले 400 kV ची डबल सर्किट कितली झाले 800. आंबेवाडी आणि पोंडा 220 सर्किट सिंगल सर्किट 1000 झाले. आंबेवाडी आणि शेल्डे 220 सिंगल सर्किट कितली झाले 1400. माई तिलारी आमोणा 220 kV single circuit, 110 kV that is defunct, so stand by dolto. ये double circuit line ती 110 kV ची. ये सगळे चोयल्यार स्पीकर सर 2000 megawatts of power inflow, which is 2.5% more than the existing 850 megawatts the current system can take. Another speaker sir, Tanmar is a 400 kV double circuit, and you all are saying of trying to bring in 1,200 more. That means 2,000 plus 1,200, which is 3,200 megawatt. But here is what I am trying to catch. What I am trying to catch is Goa doesn't need this power as of now. Number two, there is no demand trend that you are trying to justify. Number three, itli zada, azarani zada, you all will damage, especially forest lands. Anna, main important speaker sir is that the Tanmar line is a fixed capacity contract. Fixed capacity. What I mean by fixed capacity, speaker sir, is that whether Goa uses the power or not, tomorrow the government must pay the project proponent for the installed transmission capacity. Munche tejer, even including annual maintenance, government has to pay. Capital recovery charge, government has to pay. एक single unit पासून जरी तो तेजे गेला, you still have to pay. You will still end up paying. So when there is already a setup of 2,000, you are trying to get another 1,200. That makes it 3,200. And Tanmar projects, because in other words, is installed capacity equals guaranteed payment. म्हणजे तेम ती capacity घातली, you have to guarantee the payment. When the need in the state doesn't arise. I would like to make an appeal to the government की तुम्ही एजेर actual peak load आणि requirement आचेर म्हाका दिसता तुम्ही एजेर आणि एक पुसा you need to relook at this. It looks as if these are fabricated forecasts. Speaker sir, this is nothing but wasteful public spending. I am at a loss to understand whose interest will Tanmar serve. आता स्पीकर सर येता पोस्टाचेर 550 वेकन्सी सगळे उलयले 4 ऑगस्ट 2025 मंत्री बाब हे 550 वेकन्सी आर वेकंट. This is very disturbing. This is shocking. And you have a chief engineer. He's been brought from the Reliance to here. He's performing. But if you look at your other staff, direct to get 539 are vacant post. 87 JEs, 43 ST operators, LDC 34, meter reader 45, lineman, wireman 48, stone clerk 13, driver 21, assistant lineman, wireman 121, line helper 42 आणि प्यून 31. हे झाले डायरेक्ट तुगेले रिक्रूट करपा जाय. आता तुगेले प्रमोशना पळय हाय 148 काबराल बाब सांगत ते भाशी. AE 26, LDC 13, lineman 39,
आणि असिस्टंट लाईनमॅन वायरमॅन 52. दीज आर वेटिंग फॉर प्रमोशन. आता टोटल वेकन्सी आहे 539. तू म्हणटलो की तुवें स्टाफ सिलेक्शनाक धाडलो. स्टाफ सिलेक्शनाचे तुगे लिस्ट काडा. त्या लिस्टाचेर यू हॅव इंटिमेटेड स्टाफ सिलेक्शन ओनली ऑफ 255 आणि टू बी इंटिमेटेड आर 53 आणि बॅलन्स पडे आहाय 231. हे तू केन्ना फील करतलो? ह्या टर्मार फील करतलो ओ नेक्स्ट टर्मार फील करतलो? हो तुगेलो आन्सर आमकां 166 हेजेर दिलेलो आसा. स्पीकर सर, म्हाका दिसता दॅट लुकिंग एट द वे द इलेक्ट्रिसिटी department is functioning, as legislators it is our duty to also demand during demand, and it's time that we legislate. So I demand, Speaker sir, that the department sets up a district level control room, and in this control room you should have 24/7 helplines, a transparency dashboard. Speaker sir, we need to expand. जे लायटी प्रॉब्लेम पडा आसता राती नाजाल्यार फोन मात आय हॅव नॉट कॉल्ड यू आफ्टर 10 o'clock, बट आय डोंट नो पीपल कॉल यू. काब्राल कॉल मारलो जाल्यार काणा जाल जाल्यार राती एका पोतून फोन मारतालो, दिगंबर बाबूय मारतालो, पोतून रिटर्न कोतालो. बट मे बी पीपल आर ऑल्सो ट्रबलिंग यू. सो एक 24/7 एक हेल्पलायन आसपाक जाय फॉर दीस पर्टिक्युलर फॅक्टर. दुसरें, केबलिंग इन सायक्लोन प्रोन कोस्टल आनी अर्बन एरियाज, हे म्हाका दिसता फॉर बेटर डिझास्टर रेजिलियन्स हे खूब खूब गरजेचें. तिसरें, एक फीडर वायज एनर्जी ऑडिट केलेले आसा काय कितें डिपार्टमेंटान? आय डिमांड दॅट यू डू इट. यू पब्लिश द मंथली TND लॉस आनी डेटा ऑनलायन. जायन वॉट इज युअर TND लॉसीस? स्पीकर सर, आय डिमांड की एक टायम बाउंड रिस्पॉन्स प्रोटोकॉल फॉर ट्रान्सफॉर्मर ब्रेकडावन जेन्ना जाताय, पावर रिस्टोरेशन हे जावपाक जाय. स्टाफ पयलीं घेवपाक जाय ते एक्स्ट्रा. स्पीकर सर, एक नेट मीटर ऑफ रूफटॉप सोलर, जायते लोकांले हे प्रॉब्लेम जाता. दे इन्स्टॉल्ड रूफटॉप सोलर थिंग, बट तुगेले नेट मीटर हे गायलेले ना. हांवें कुंकोळेचें उदाहरण दिलें. हांव 3रे वर्स 3rd एनिवर्सरी जातली थिंग तो म्युनिसिपल हॉला एक ती सेटअप केल्लो. ती म्हणजे तुज्या होण जालो तो थिंग गोयराव जावन पडपा जाला. थिंग गेले ते वर्सा जालो तो गोयराव तरी येता थिंग आतां जले वचने पडपा जाला सारकेंच. ती कोण येयला ना. 3ऱ्या पुसा सांगो तुका ते बीज गायला थिंगा बीज नेम से कनेक्ट केला. ते मातशें तुगे मनशां मातशें धाड चॅक करपाक म्युनिसिपल हॉला वयर. स्पीकर सर, एक लोकल एनर्जी प्लॅनिंग सेल खूब गरजेचें एव्हरी तालुकांत टू मॅप द डिमांड सप्लाय आनी बॅकअप. एक मोबायल ॲप, सगळ्यांत मोबायल ॲपाचेर जाता. वाय डोंट यू डिझायन एन ॲप फॉर लायव्ह आउटेज ट्रॅकिंग, फॉर पॉवर कट्स, फॉर वोल्टेज डिप्स, for restoration alert? खूप गरजेचे. in today's everyone is using phones, smartphones, and the smart meter rana. Why don't you get this particular thing? Smart meter ran हे app गरजेचे. पहिले हाड लोकांमध्ये हाड. स्पीकर सर, म्हाका दिसता the honorable minister needs, he says that he has been doing work after Bausaib Bandodkar no कोणान केलें ना म्हणटो. It is your statement. And so you tabled your master plan in the last 3 years what you have done. And you let the house know, let the people of Goa know what was the status before, what you have done now. A climate adaptation of financing the grid improvement projects. You can use a lot of funds, Kempa funds, because as I conclude, ki on the electricity department, Agadista as a literate state, 100% literacy rate ham geli Goyant. आज मुख्यमंत्री सांगता ते गोंयकाराचे एस्पिरेशन वाढलेले आसा. एक 24/7 क्लीन, अकाउंटेबल आणि अफोर्डेबल इलेक्ट्रिसिटी. नॉट जस्ट ग्रँड अनाउन्समेंट हांव आयकिला 1000 हेजे हांवें सांगिल्लें ते म्हाजे स्टोरेजाचे तेजेर तुवें सांगचें एक तरी फायल मुखार गेले जाल्यार. पावर टुडे इज नॉट जस्ट बिकॉज अ युटिलिटी, इट इज द बॅकबोन ऑफ लायव्हलीहुड्स, ऑफ एड्युकेशन इन द हेल्थ केअर सेक्टर आणि डिजिटल गव्हर्नन्स. अदर्स बिकॉज न्यू रिन्युएबल एनर्जीचे उलयतना Speaker sir, Goa's today, Nilesh Bab has pointed out, I'll be a little more in detail. Given Goa's acute dependence today on power purchases from the outside states, most we purchase from the outside state, exposes
us to price volatility. We are forced to buy power. आता here म्हाका दिसता एक अर्जंट ट्रान्सफॉर्मेशन तुज्यान ह्या डिपार्टमेंटाक हाडपाची गरज आसा. खास करून ज्या पद्धतीन गोवा being such a small state, it has immense solar potential, a lot of solar potential. Number two, we have a coastline with wind viability. The department is not using anything to do with this. Number three, we should consider जे organic and wet waste for biogas generation. हे गोंयांत जायना. चौथे, म्हाका दिसता renewable energy चेर the progress is slow, fragmented, आणि mostly scheme driven. तुवें ट्रान्सफॉर्मेशन हाडपाची गरज आसा, पण तुगेले फक्त हे स्किमीचेर लक्ष आसा ह्या डिपार्टमेंटाक. Speaker sir, there is no clear-cut annual capacity addition target. And every year, how much is the state contributing? What is the target given to you? Speaker sir, एक road map na for this net zero emission, especially in which year will Goa be a fully new and renewable energy centric state? When is your lakshya kenna या स्टेटीचो? Speaker sir, Kesslech आज एक attempt केलेलो ना. When I say attempt to integrate renewable energy to agriculture sector, to the tourism sector, to the industry sector, to the domestic sector at large scale, we don't see that transformation. Why is it not happening? Because public domain लोकांक आज basic data खबर ना. Installed capacity कितली गोंयची, grid injection आन कितें जाता, रियल टाइम परफॉर्मन्स कितें जाता, हे म्हाका दिसता तुवें अवेअरनेस क्रिएट करपाक जाय. आज गेडा गोवा एनर्जी डेव्हलपमेंट एजन्सी जाल्यार देडा न्हिदलो आहा, ही गेडा न्हिदलो आहा तुगेली, गेडा जाल्यार देडा. हे रिमेन्स दे आर टेक्निकली अंडर पावर्ड टुडे. नंबर टू, दे आर अंडर फंडेड, एंड नंबर थ्री, दे आर अंडर पब्लिशायज्ड. हे तुगेले ह्या लोकां पासून खबर ना. आज स्पीकर सर जे पायलट प्रोजेक्ट जे पट तूं घेता, इट इज जस्ट पार्ट ऑफ टोकनिझम. म्हणजे टोकनिझम इंझमामुल हक आल्लो बॅट्समॅन पाकिस्तानाचो, केन्ना टाका टाका बिस्तो हेटालो. हे तुगे डिपार्टमेंट आज फक्त बिस बॅटिंग करूं जाय, बॅट घेवन रावता. हे मार तूं मातसो सिक्सर फोर बीर मारूं जाय तुवें हे डिपार्टमेंटान. दिस इज द फ्युचर डिपार्टमेंट वेरियस अदर. तूं हो टेस्ट पासून होतो ते बिस बॉल हे करपाक पावता, कांय जायना हे डिपार्टमेंटाक. म्हाका दिसता आज अर्बन एरियांत, रुरल एरियांत they are unaware of the subsidies. Number two, procedures, long-term savings, potential of these renewables. Loka khabar na. You need to make them aware. How will you make them aware? Number two, there is no significant progress today that is made on waste to energy. What is this done to convert waste to energy? Where have you done? You tell us. Tidal energy, nothing has been moved by the department. Community solar cooperatives, तो आप दिगंबर सांगता तो solar farm, we don't have it in the state of Goa. Solar pumps for farmers today are delayed. कितले शेतकारांक ते पंप दिले. Government building today remain without panels. आणि floating solar is still on paper. Speaker sir, 60 crores मुख्यमंत्रीन सांगला स्वयंपूर्णाचे बजेट. हितून मॉडेल सोलर विलेज. Which is the solar village you intend to take? 60 crores is the allocation. With regards to, is this going to happen with central government scheme support or district mineral fund or the state fund? To extend the duration of sitting of the house by another 1 year, 1 hour. 1 hour. The motion is before the House. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it, the ayes have it. The duration of the sitting of the House is extended by 1 hour. Because sir, अनेक मंत्रीन सांगला की operationalize a 5 megawatt ground mounted, roof mounted solar panel at Goa Engineering College. So what is the status on that? Speaker sir, म्हाका दिसता last year you all had announced free solar pumps for irrigation purpose, installation of rooftop plants for STSC, 25% subsidy
solar street lights in all SC, म्हाका दिसता तुवें हेजेरूय आमकां what is the progress on this? You please tell us. Honorable Speaker, आज म्हाका दिसता whether the solar pumps are given, whether solar lights are given, हांवें सांगलोलें की हेज मेंटेनन्स कोण कोतलो, who is doing the maintenance. जेन्ना प्रधानमंत्रीचें लक्ष्य आसा 150 megawatts from the state of Goa contribution by 2030, आज कितले जालेले आसा? What is it increasing? Are we going to reach at 2030? Are we going to reach at 150 megawatts? Speaker sir, एक मोठो याच डिपार्टमेंटान म्हणटा ते broken net metering system. Bob Cabral pointed it out. जे complaints are received from individuals, from institutions who installed this rooftop solar but are unable to do. They are unable to connect to the grid. Number 2, they receive credits for excess generation. Number 3, DISCOM for approval that it takes months to get these approvals. Electricity department and director of new and renewable energy, they फक्त एकमेका blame करते. Both you have the department, you are the nodal agency, you should rectify this. It has to be like a single window system. Further stagnation of this basically will log when they are not getting the benefits. All the states are getting the benefits. You have to make sure that they are connected. Why will someone adopt? Why will you adopt if you are not getting the benefit in the first place? So Makadista, it is very, very important. And the subsidies and incentive delays. Khas karun je central and state subsidies under Ministry of NRE and Goa solar policy. They are often delayed, sometimes not dispersed. This is very discouraging. Look, their residents, industries, absolutely they get irritated. Why is this happening? This is something that is a failure in this department. Aaj PM Surya Ghar Muft Bijli Yojana, hejer kitle lokank hi outreach scheme last time keli ki 300 lokank ki dille inga certificate. Application kitle hallo hazarani dile kitli percentage te sangche. Kitle application hallo te sangche. Aaj Speaker sir, ani ek non-functional or poorly maintained installations. Hundreds of the solar streets, Bab Digambar Sawan, 3 million gel mutto. Pick, zaida. Kitya gele? Water heater, home systems, they are not functional. Functions are not. The main reason is because of maintenance contracts. AMC sarke nahi. Dusre, poor quality installation. Tisre, जे मॉनिटरिंग जावपाक जाय between director new renewable energy आणि गेडा. हांवें सांगिल्लें पळय गेडा जाला देडा न्हिदलो हा हे कोऑर्डिनेशन मातशें कोर. स्पीकर सर, आज जरी तर चोयल्यार पब्लीक कित्याक पब्लीक पार्टिसिपेट जालें बिकॉज इंडस्ट्रियल एंड लॅक ऑफ पब्लीक पार्टिसिपेट. द मेन रिजन इज इफेक्टिव प्रोग्राम, effective awareness, effective facilitation programs are not done by DNRE. Number 2, industry is hesitant today to basically get this because of renewable energy due to, first of all, there is unclear policies. Number 2, approval delays and a cashless time bound manner mechanism na. Speaker sir, आता इंतून duplication of roles between DNRE, between GEDA and the power department. English in ek म्हणणे आसा, too many cooks spoil the soup. हे जाता चड कूक जाले, कुका मातशे रेस्पेदान सारके तूं मास्टर मरे रेस्पेदान सारके तांकां सांगपाक कितें सांगपाक तें घाल मातशें जाग्यार घाल. स्पीकर सर, आज most of these files end up file delays, lost subsidy application and delayed grid connections. This is the complaint in the department. No major innovation or pilot projects taken up. Goa has not explored the wind potential despite we having coastal. You can tie up, tourism minister, tie up with him. He is tech savvy sarko. And he department tech savvy aspa te hata, sarke deunta, graph deunta, machi he vadovpa jayti. Urban solar farms, he parking lotak zaina, public building ek zaina, EV charging infrastructure, integrated with solar, हे जायना. स्पीकर सर, तुझो टार्गेट जो प्रधानमंत्री तुका इंचातलो 27 होणे, तू मेळो वयतो तेका इलेक्शना होणे, तेका तुका इंचातो तो कितले रे 150 मेगावॉट सांगलेले दिवपाक, कितले हाडला
सांगपाक आमकां हें म्हाका दिसता तुवें आन्सर हेजेर दवरपा जाय आनी वेदर यू वील रीच 150 मेगावॉट्स बिकॉज आज रेजिडेन्शियल आनीक इन्स्टॉलेशन हांव रूफटॉप हेजेर उलयलां हेजेर तुवें लक्ष घालपाक जाय जे बाब निलेश काब्रालान सांगलां रिन्युएबल पावर ऑब्लिगेशन that is of every state. Today your compliance is met by buying renewable energy certificates. You are only buying it. This obligation has to be done by the state by generating in the state. When will we able to see that by the term end? When will you generate as per what is your renewable power obligation? This norm is a big question mark. It's because म्हाका दिसता आज the focus of yours should shift into state renewable generation. Battery, electricity department to Stephen चलयता, तुका त्रास दिना तो, सगळे तो, तू एक उतर जाल्यार सगळे कोण दिता. But म्हाका दिसता हेजेर शिफ्ट मातशें कर तूं, तुगे एक्सपिरियन्स आहा, ह्या एक्सपिरियन्स तूं एक्सपिरियन्स कोणा पावर दिवपाचो पावर काडपाक तूं जाणा, ह्या रिन्यूएबल एनर्जी मातशें लक्ष घाल. Because sir, battery storage, rooftop integration, the department is lacking. As the main question is EV battery waste. This EV battery waste, because sir, 28-29, ya orsak we will hit a toxic crisis. Crisis atle goyan, lithium ion battery waste. Unless we put systems now in place. Mantri, revenue minister scrap yard policy घेन येत म्हणाला कांयच खबर ना केन्ना scrap yard policy implement जातली खंयचो जागो काय ना तुवें ताबडतोब करचें. We have no comprehensive policy today when it comes to or roadmap to handle the battery waste. What plans do you have? Where is this waste going? म्हाका दिसता हेजेर तुवें लक्ष घालपाक जाय. Because sir, we need to create a state level EV battery disposal plan. And jenna EV battery disposal plan, it should have your new renewable energy director, transport director, pollution control board. Sit together, set up a battery collection center. Set up a battery collection center, it could be at RTOs, the petrol pumps, e-vehicle dealership. This is very, very important. Fakt if the EV गाडी आयल्यामू हे ना, हेजे मुखार हेजे लोड येतलो. म्हाका दिसता जे स्टार्टअप्स आनी रिसायकलर्स आहाय गोंयांत open certified plants. Do we have certified plants in Goa? I think this is a big scope for you. You need to look into this. Because sir, आज mandatory म्हाका दिसता मंत्री आनी डिपार्टमेंटान एक battery recycling fee ही mandatory करपाक जाय on charge at the time of our EV sale. It is not day to day. And ते मागीर तुवें refund करपाक शकता on returnable basis. Because आज जरी तर चोयल्यार public awareness campaign on battery safety, on disposal, and extended producer responsibility. This is the new term for every ministry. Extended producer responsibility. Ye tracking aspak. It is not there. And that's because sir, jenna NRE उलयतना सेसाचे तरी उलोवपाकूच जाय. तूं सेसाचे बारीकशें उलयता. तुवें दिसतू पयले दिसा क्वेश्चन येयल्लें तें तुवें फायनान्स डिपार्टमेंटा धाडलें आनी तें म्हाका 5.86 GB चो डेटा दिलो 4 दीस लागले 3 और लक्ष घातालो लॅपटॉपाचेर चोवपाक कितें मेळटा काय म्हाका मेळटा हांव तूं बारीकशें सांगता आनी तूं हें कलेक्ट करपाक जाय 4 वरां 4 दीस हें घेवन बसलो हांव बिकॉज सर if you look you try to divert the question to the finance department but I stay firm कि जेन्ना आज जरी तर I am showing you something an order of assessment. This is of Vedanta for the year 1st March 14 to 31st March 2015. This is given in your answer. And the balance due. So determined value are about 500 crores. 2% calculate केला सेसाचो 186 crores. 1.86 crores by 0.5 add केला आणि हे कोण तेंका सेस पेड at the rate of 2.5% 5 crore 31 lakhsचो डिमांड डाला कितलो डाला 5 crore 31 and that's because the point is very simple. Manor Parrikar had put this from 2013. How many companies, for example Jindal, from 2013 till now has not paid a single rupee towards cess?
You don't tell me that it was sub judice. You had the opportunity. The High Court had disposed of this petition. You all slept over it for more than 6 months. When they went to Supreme Court Speaker sir asked them that you all pay 50% upfront of the total due. आज स्पीकर सर आता हे चार्ट केलें चार्ट हे एक्सेल शीट हांव तुका दिता हे चार्टाचेर स्पीकर सर 2014-15 इम्पोर्ट जाल्लो ऑफ कोल आनी कोक ऑफ 0.9 मिलियन 15-16 जाल्लो 1.22 मिलियन म्हणजे 12 लाख मिलियन मेट्रिक टन 16-17 जाल्लो 12,70,000 मिलियन मेट्रिक टन 17-18 जाल्लो आनी एक 10 लाख 18-19 जालो 8,20,000 19-20 जालो 0.95 मिलियन ऑलमोस्ट क्लोज टू 1 मिलियन लास्ट सांगता तुका म्हणजे 21-22 तेच फिगरान सांगला लास्ट 23-24 जालो 1.06 मिलियन आता दी एवरेज प्राइस ऑफ कोल average price of that particular year if you take in 14-15 was 16,000 rupees in 15-16 was 13,000 rupees in 16-17 was 10,000 rupees this is as per double engine figures and हे पट तुका पहिले सांगला हे तुका डेटा ना मोट्टू हे एमपीटी वेबसाइटीचे हा कस्टमर को हांवें क्लॅरिफाय केला आणि कॅप्टन विराटोले क्वेश्चन हा हुई पार्लिमेंटान दिस इज एज पर ऑल द फिगर्स आर मॅचिंग टुडे द एवरेज प्राइस पण आहलो 16,000 10,000 24,000 आज हा 38,000 रुपीज आज सो हे एवरेज गेल्यार तुगेले 14-15 जाताय 302 कोटी रुपया विदाउट इंटरेस्ट हा दिस इज ओनली सेस रेवेन्यू 15-16 जाताय 326 कोटी रुपया 16-17 जाताय 270 कोटी रुपया 19-20 जाताय 339 मागीर 20-21 जाताय 606 21-22 जाताय 792 हे सगळे केल्यार 4,500 कोटी रुपया 4,500 कोटी रुपया ग्रीन सेसा अंडर एज पर योर वर्किंग डन योर्स म्हणजे फायनान्स डिपार्टमेंट दिस इज व्हॉट इज प्रोवाइडेड देव चार्ज एट 2.5 12% सिंपल इंटरेस्ट सोडून दी वाय जेन्ना तुवें हांव वेदांता म्हाका सांगले स्पीकर सर की हांवें कितले मिलियन मेट्रिक टन हांवें हाडले जर तूं 4 लाख हांव दाखयता हांवें फक्त 1 लाख there is no counter mechanism this is the biggest fraud that is happening in the state of Goa today biggest and everyone is not speaking you are saying you are going to get 500 you are going to get more than 4,500 crores but you have to act when I raised this issue because last time no one acted no one took it seriously this is a serious issue and they have been selectively been given because आज मुख्यमंत्री म्हणता की रिकवर केल्या कितले रिकवर केल्या तुम्ही 137 crores correct 137 crores the department has recovered out of which 94 crores comes from petroleum products not from coal that means 43 crores is your recovery from coal where is 43 and where is 4,000 जे पट रिकवर केला चार्टान 94 crores is from petroleum products Indian oil all these so why have you left this enga कित्याक सोडले when will you recover this because I can let us sit together I will show you the figures this is a loss to the state exchequer आज वास्कोकारांनी गोंयकारांनी कोळसो खावप काळेसारे कोळसो खावप आणि why are you leaving them Adani JSW Vedanta such big sharks हे मनोहर पर्रीकरान कित्याक गायिल्ले कित्याक आमचे गोंयांत लोकांक त्रास जाता म्हणून सो when will you recover this will you look into it last time you told me त्यानंतर कांयच जालें ना you didn't you said you would write to it but the figures of recovery because are still the same आज म्हाका दिसता हेजेर तुवें म्हाका उत्तर दिवचें लक्ष घालतलो मो हे हांवें हे आख्खे चार्ट केला मातशें तूं हेजेर लक्ष घाल सारको हेजेर हे 4,000 मेळा तुका इतले कोटी मेळटले घालपाक 4,000 कोटी म्हळ्यार कितले जाले हे तुवें चिंतचे स्पीकर सर टू वाइंड अप एज आय लुक इनटू द अफेअर्स ऑफ द न्यू रिन्युएबल एनर्जी डिपार्टमेंट आय डिमांड दॅट यू सेट a legally blinding renewable energy target and a target with at least 25% of Goa's total electricity पड़े हा
from clean energy by 2030. Number 2, Speaker sir, I demand एक state renewable energy mission इंतून quarterly milestones, district wise targets, तशेंच एक real time dashboard. This is what is lacking in the department. तिसरे, Speaker sir, you need to look into floating solar power plant. आमचे कडेन जे reservoir आहे, सेलावली, मंजुने, हे तुवें use करपाक जाय. Whether the department has any, I demand that you launch a biogas generation scheme. And you link this to cattle farms, to markets, to municipal wet waste streams. Speaker sir, खूप गरजेचे solar powered EV charging stations. ये solar power EV charging stations introduce करपाक जाय, battery swapping hubs statewide हे आसपाक जाय. Speaker sir, community solar parks, जे बाप दिगंबरान सांगला तेच भाशेन, this needs to have, you need to have this as a cooperative model and land leasing. तिसरे, Speaker sir, जे आमचे भुरगे आहेत तांकां बारीकशे training with certification program, certification in green energy installation, repair, in entrepreneurship. Speaker sir, एक green energy zone गोंयांत जावपाची खूप गरज आसा with regards to tourism, industry and smart villages. एक annual Goa Green Energy Award. We need to incentivize whoever is using this green energy. You need to go in schools, panchayat, buildings. You have to acknowledge what they are doing. At the end, because as I conclude, I सांगपाक सोदता that the future will not wait for us. Anik the global energy transition today all across the world, all across the states is underway. Anik Goa must not remain hesitant or an underperforming player. The state today has the resources, it has the intellect, it has the urgency to lead, but it is only if this department rises to its above inertia. Thank you, Speaker. Honorable Minister. Swati Mahashoy, आज जे डिमांड आसा 76 and 78 ताका आन्सर दिवपाक आनी सपोर्ट करपाक आनी कट मोशनां ओपोज करपाक हांव उबो आसा. सगळ्यांत पयलीं जो डिमांड इलेक्ट्रिसिटीचो आसा तो हांव मागीर घेता, पूण ताजे पयलीं जे काम करतना इलेक्ट्रीक करंट येवन आमचे जे स्टाफ गेले तांकां श्रद्धांजली ओत्ता आसतना तांकां कुटुंबाक हे दुख्ख पावोवपाचें आनी दुख्ख सामोवपाचें हें देवान दिवचें अशें मागता आनी तांच्या दुख्खांत सहभागी जाता. पयलीं जो डिमांड घेता तो डिपार्टमेंट ऑफ न्यू एंड रिन्युएबल एनर्जी, कारण ताणें आतांच उलयलो तो आनी उलयता आसतना खुबश्यो गोश्टी उलयला आनी त्या खातीर हो डिपार्टमेंट आमी टार्गेट दवरला 150 मेगावॅट सादारण 2030. But I am firm that we are completing this 150 megawatt by 2027. I am firm. 100%. मदीं डिस्टर्ब करनाका. सो हांव ती मातशें सगळ्यांत पयलीं घेता प्रायम मिनिस्टर सूर्य घर मुफ्ती बिजली योजना. ही जी रिवाइज्ड स्कीम for promotion of grid-connected solar rooftop system with net, group net and virtual net metering 2023-26 for providing enhanced subsidy to the residential consumers. And he subsidy for residential consumers is 50% for the first 10 kWp and 10% behind 10 kW and 30 kW up to 30 kW. The subsidy for commercial, industrial
and other establishments is 20% up to 90 kW of sanction load. The subsidy is over and above the central financial assistance provided by the Government of India to the eligible consumers. As a result of this subsidy scheme, over 1,355 numbers households have taken benefits of the same, with a total approximate installed capacity of 49.922 megawatt. तुमका 23 कोणी तरी 23 मेगावॅट म्हटलं. 23 मेगावॅट खंयचे फिगर तुमकां मेळ्ळे आय डोंट नो. ना तुवें म्हणना तें, some people have said. The subsidy disbursed till date is 15.07 crores. Then solar energy generation in the state. Total number of solar connection in the state of Goa as on 30/6/2025 is 2,157 and total solar capacity installed, 76.99 megawatt. आणि आमचे टार्गेट कितले आसा बाय 2030 150 आणि हांव तुका सांगता वी आर डुईंग and completing the target by 2027. Total solar generation in the state is 72.5 million units for 2024-25 and 22.81 million units for 25 till date 30/6/2025. Total solar surplus settlement amount paid to solar consumers for 2022-23 is rupees 43.84 lakhs for 432 beneficiaries and 2023-24 57.34 lakhs and 578 beneficiaries. फक्त 24-25चे बेनिफिशरीज उरल्या. कोणी म्हटलं 3 वर्सां आमी पेमेंट करना म्हणून. We have not done only for 1 year payment. PM Suryaghar Mufti Bijli Yojana, announced by Honorable Prime Minister of India, the program with an outlay of almost say about 75,021 crores aims to light up 1 crore households by providing up to 300 units of electricity through rooftop solar every month. Under this scheme, the 3 kW with a ceiling of rupees 78,000, which is 3 kW जो किलोवॅट लोड आसा तो 78,000 पर्यंत सबसिडी ताका मेळटा. The national portal is integrated with Goa Solar Portal for easy and speeding up of the processing of application and release of subsidy. The PM Suryaghar mobile app is also available to facilitate consumers. त्याशिवाय state government has already implemented an automatic technical feasibility study waiver in respect of rooftop solar PV application up to 10 kW capacity. State government has also allowed for providing single-phase inverter instead of 3-phase inverter for installation with inverter capacity of 5 kW or below in case of 3-phase prosumers for grid-connected rooftop solar PV system. The state government is also in the process of according automatic load enhancement up to 10 kW for RTS installation. आज बसून सो ह्यातून आम्ही प्रोग्रेस केला. टोटल एप्लिकेशन युरिबाब तुवें सांगिल्ली 5,000 एप्लिकेशन आयले म्हणून. फिजिबिलिटी अप्रूव्ड इज 5,048. टोटल नंबर installed not 5%. It is more than 10%. 739 we have installed with a total capacity 6.47 megawatt. कमी करू ना ते. आणि स्टेट सबसिडी रिलीज जी केल्या आमी तातूंत 8.45 crores. Central subsidy release is 5.32 lakhs. PM Kusum scheme component 8. Component A, B and C अशे 3 component आसा. B is for pump. A, the scheme is setting up of decentralized ground-mounted grid-connected solar power plant
for individual plant size of 500 kW to 2 megawatt. The target for Goa is 50 megawatt. The 30 numbers of farmers applied for the scheme in Goa for an estimated capacity of 40.67 megawatt per petition for determination of levelized tariff for purchase of power under the PM Kusum scheme. Component A was filed with Honorable JERC. The Honorable JERC approved the tariff of ₹4.08 per unit, while order dated 23/8/2023. Meetings were held with the farmer to discuss the technical and financial issues related to setting up of solar plant. The power purchase rate has been communicated to all applicants. The power purchase agreement PPA for 4 megawatt is signed and installation work is in progress. So we have already started Kusum A component A. Component B target installation was 900 of solar powered agriculture pump set up to 7.5 capacity for state of Goa till March 2000. तुका एक गजाल सांगा तुमच्या हेचेर उलयलो किंवा इतर Goa is the only state where we supply this pump 100% subsidy. कोणी करू ना फक्त गोवा गव्हर्नमेंटान दिल्या आणि तूं जे म्हणटा पळय अजून बसून कांयच करू ना म्हाका सांगपाक खूब आनंद जाता. आमकां दुसरें जे सँक्शन मेळ्ळें तें मातशें लेट मेळ्ळें आमकां पूण जे पयलें सँक्शन मेळिल्लें ताजे भायर वचून आमी काम केलां आणि ताजे भायर वचून काम करून आमी जवळ जवळ 154 नंबर ऑफ पंप्स आर इन्स्टॉल्ड अंडर दिस स्कीम. कमी करू ना 500 एप्लिकेशन आयल्या पूण ते सँक्शन आमकां MNR कडच्यान आयलां तें लेट आयलें आनी त्या खातीर आतां जे टेंडर काडला आमी 700 पंपाचे 200 पंपां आमी पयलींच्या कॉन्ट्रॅक्टराक दिल्या आणि 700 पंपाचे आतां आमचें टेंडर आसा. काल काय आज आशिल्लें आय डोंट नो हू वेर द लोवेस्ट आनी तें टेंडर कितें जालें तेंय म्हाका खबर ना. कंपोनंट C जो आसा तो MNRE has approved solarization of feeders for the state of Goa in lieu of individual solarization of 11,000 number of agriculture pumps. आमकां 11,000 पंप जाय की ना हे आमी अजून बसून पळोवना. CESL installed a commission of 1 megawatt ground mounted solar plant as substation of Kukari. तुझ्या भागात केला आमी. तुका खबर आसा जाल्यार हांव नको इनॉग्रेशनूय करूना. कळ्ळें. 25 जानेवारी 2021 CESL also set up ground mounted solar plant of 0.7 megawatt capacity at Vaipai substation. बाब निलेश काबरा आसतना जाला. मेसेज ना काम हांवें कंप्लीट केलां काम तो आसतना चालू जालें. CESL failed to install the additional solar plant. The MOU was terminated with the approval of the government. जो वाळपयचो प्रोजेक्ट आशिल्लो तो तांचे कडेन जायना जालो तो आमी टर्मिनेट केलो. Now, as per the energy consumption data of agriculture pumps available with EDG, a cumulative capacity of 13.6 megawatt is required to be installed to offset the unit consumed by 11,000 pumps. 11,000 pump जेन्ना बसयतले पळय तेन्ना आमकां 13.6 megawatt जाय. आमकां त्याची गरज आसा की ना ती स्टडी आमची चल्ल्या. करंटली गेडा एनर्जी हेज प्रिपेर्ड अ स्कीम फॉर इंस्टॉलेशन ऑफ रिमेनिंग कॅपॅसिटी ऑफ substation of electricity department for which government sanction is approved and a DPR has been prepared. GEDA is in the process of getting approval from the government for floating the tender, which is expected to be floated by end of October 2025. List of rooftop solar PV plants installed on government and government aided buildings. एक कोणीतरी हांगा म्हाका दिसता उलयला आनी तुजें कटमोशनातूय आसा. GEDA has installed rooftop solar power system on 54 numbers of government building, educational institution, panchayat, municipal building, etc. with a total capacity of 2.56 megawatt. GEDA has also signed an MOU with Mr. Mahatma Phule Renewable Energy and Infrastructure Technology on 8/2/24 for the implementation of 30 megawatt rooftop PV project through RESCO mode on 383 numbers of identified government buildings.
government-aided institutional building, autonomous corporation building in the state. After the finalization of feed-in tariff, Electricity Department has signed a power purchase agreement with Mahapreet for the purchase of solar power for the period of 25 years. 40 TPD biomass briquetting plant, 40 TPD biomass briquetting manufacturing facility is established at Saligaon, Baldej, Goa on design, build, operate, finance and transfer basis. Plant operation has started in the month of June. त्यानंतर सोलर वॉटर हिटिंग सिस्टीम ही आमची सिस्टीम चालू आसा. मागीर कन्सेंट्रीक सोलर थर्मल टेक्नॉलॉजी थ्रू ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर्स क्लीन कुकिंग मूवमेंट GADA is installed CST at 2 places, Goa Medical College, Bambolim and Tapovmi, Pune. It is an innovative solar boiler for community cooking and process heating application. Scheme for promotion of 1 to 10 cubic meter biogas plant based on kitchen organic waste in the state of Goa. The state provides subsidies for installation of biogas plant under the scheme Biogas Plant based on kitchen organic waste. The agency is fully committed to encourage setting up of a biogas plant based on kitchen organic waste in the state of Goa. GADA's total biogas plant installed capacity is 60 cubic meter, resulting in carbon emission reduction of 1,459.5 tons per year. The total number of beneficiaries under the schemes are 35 numbers. Almost say about 4,14,000 amount of subsidy is already dispersed. EV charging infrastructure in the state of Goa. आजपासून ही जी चार्जिंग स्टेशन्स आसा ती जवळजवळ 49 चार्जिंग स्टेशन्स आमी चालू केल्या आणि ती चार्जिंग स्टेशन इन प्रायव्हेट लोकेशनूय आसा. सगळे जर वाचलो जाल्यार आनी 5 मिनटां वतली. ताका खातीर हांव ती चड घेवन बसना, कारण प्रत्येक नाव जें आसा तें हांगा आसा. तुका जाय जाल्यार हांव दिता हें सेसाचेर येता. चार्जिंग स्टेशन एट प्रायव्हेट लोकेशन इन द अवेरनेस आनी आउटरीच एक्टिविटीज. तूं म्हणटालो अवेरनेस प्रोग्राम करूना म्हणून. अवेरनेस आमी करीत आसा. एज ऑन टुडे कितलेशेच अवेरनेस प्रत्येक कडेन घेतले आनी आतां 19 तारखेक हांव सावथ गोवा एज पर द CM's एडवायस सावथ गोवा आमी अवेरनेस प्रोग्राम करता. सगळे सरपंच पंच म्युनिसिपालिटी तुमकां सगळें आपोवपाक त्या दिसा आमी तयारी केल्या. इफ ही एप्रूव्ह द हे सबंद सावथ गोवाचे जे सालसेत तालुक्यांतले जे सरपंच पंच आमदार तांकां आमी थंय आपयतले आनी ते भोवतेक मडगांव जातले आनी ते 19 तारीख म्हज्या हांवें 19 तारीख फिक्स केल्या. ओन्ली CM हॅज टू एप्रूव्ह द डेट. CMन एप्रूव्ह केल्यार तुमी सालसेतांतले जितले आमदार आसा तांणी ते लक्षांत घेवचें. GADA is in process of signing MOU with Swaniti Initiative, social enterprises that provides development solution to improve the delivery of public service for climate scheme and ensure inclusion of policy making for the most marginalized section of the society. It leverages research, data and experience in the public service delivery to create an impact on the lives of the beneficiaries. SI support clean energy and renewable work. Our focus is on promoting a sustainable economy by identifying crucial sectors and industries while promoting adoption of renewable technologies. Swaniti Initiative will extend support to the GADA as a technical partner, non-financially, in the areas of technical consultant to support overall rooftop solarization and other solar-related work in devising a gap assessment study to identify consumer-based challenges towards the uptake of PM Surya Ghar and PM Kusum, conduct a situation assessment through an on-field survey and support in analyzing and streamlining data received from the concerned stakeholders, and devise a comprehensive implementation work focusing community awareness to increase enrollment for the scheme mentioned. GADA is also in process of integrating with National Institute of Entrepreneurship
and small business development for implementing entrepreneurship development program in the state of Goa. The project aims to create, foster and promote the spirit of solar entrepreneurship among the target group through capacity building, mentoring and hand-holding support. PM Suryaghar Muft Bijli Yojana is a significant initiative by the Government of India aimed at promoting solar energy adoption at a household level. The scheme's primary focus is to encourage the installation of rooftop solar photovoltaic system which can significantly reduce electric bill for consumers and contribute to a greener, more sustainable energy mix for the country. This initiative will endeavor to create new avenues of employment for unemployed youth, females, Buddha, and existing entrepreneurs in the field of solar entrepreneurship and help them enhance their livelihood. याच्याशिवाय विशेष कार्यक्रम जे आम्ही घेवपाचे ठरला अवेअरनेस प्रोग्राम ते in every taluka wide we will have a awareness program along with all other MLAs म्हणजे आमचे MLAs असा जिल्हा असा सरपंच पंच आणि ते म्युन्सिपालिटीतले इतर नगरसेवक तांकांय आमी घेवन हे काम करता एज फार एज तुवें जो ग्रीन सेस विशीं हेचेर उलयला ताचे विशीं उलयता हो इश्यू इज हँडल्ड बाय फायनान्स डिपार्टमेंट एवरीथींग इज विथ फायनान्स डिपार्टमेंट तूं जो आतां जो डिमांड तुवें हांगा मांडलो अलॉंग विथ जे तुवें हाडलां तेंचें टेबल कर आय वील डेफिनेटली डिस्कस विथ दिस विथ फायनान्स मिनिस्टर आणि जर 4,500 कोटी जर गोवा सरकाराक त्या हातूंत मेळटा सर जाल्यार म्हाका तातूंत आनंदच आसतलो आणि simple formula only that I didn't disturb you Tejas. Anta you have collected only 40 crores today as of today from coal firms 40 crores of the balance pade that has been paid by petroleum Indian Oil and them 40 crores एक वर्सा 1 million metric ton coal गोंयांत येता तेजेर 0.5% कितली कोटी जाताय आणि तुवें ते नोटीस पट घाले सी इट इज अ कंप्लीट chaos purposely you all are not taking it comes under you finance department is secondary yours it comes under you it is your duty to collect I assure in the house आणि ते जे टेबल हाडला तांणी ते प्लेस करचे जे कितें म्हजे कडच्यान ह्या हेतूंत करपाक जाय तें जातलें ना तूं म्हाका एक सादे प्रश्न सांग म्हाका येदो व्हडलो अमाउंट जर गोवा गव्हर्नमेंटाक मेळटा सर सादो प्रश्न एकूच you have totally that you have recovered is 137 crores towards green cess out of which 94 crores are from petroleum products and 43 crores is from coal companies. So from 2013 to 2025, on an average 1 million metric ton into, on an average if you take the cost, is about 18,000 rupees of average cost of coal. Which is 10,000, 16,000. I can understand what you say. Last time also you told me you will look into it. I personally... Actually, तुझे एकूच आहे तुझी मॅथ्सूय कळना म्हाका अरिथमॅटिकूय कळटा तुवें कितें हाडलां तें यू टेबल last time we had a meeting along with CM along with these all MPT officers then customs everybody was present there. Everybody was present with the chief minister's cabinet. How much you collected? Only 40 crores? Last time आम्ही सगळे it is not the duty of MPT. MPT it is not the duty is no, you didn't figures are on the website. Along with finance people आमचे along with finance secretary सगळे थंय present आशिल्ले आणि त्या दिसा आमचे discussion it is I agree to an extent that it is not only yours finance also comes into play but the question is that 40 crores is what you all get for 13 years you all are collecting only 40 crores is at and they just simple interest Speaker sir, when I was transport minister but that is separate I know that is not काही कळून येयलें तुका 38 millions आमकां कॅप आशिल्ले ह्या मायनिंग जे आशिल्ले तांणी 62 millions केले आणि आमकां स्पीकर सर तो ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आलो तेन्ना हा ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आमी रिकवर केले ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर रिकवर केले ना you see this is a serious thing
You have to ask for an inquiry whether finance department is sitting or whoever. You just place that on the table of the house, whatever. you have साधे brought. मरे MPT चे ती मरे. टर्नओव्हर झाला. You ते table it on the house. 0.5% I will make an inquiry. हे टेबल ऑफ द हाऊस घाता हय, इथे 5 कोटी रुपया तुवें वेदांता धाड्या एक वर्साची ती मरे. एक वर्साची हे घे हे भाशेन तें घाल तें. एवरी इयर तें घाल. घे That also you place on the table of the house. So I will start inquiry. That also what you have brought. जुगलेकर बाबा को भी सारखे उदय हो तो बट हा ते खबर हा ते पळय, किती हा तो भोट असो नाजाल्यार आनी कोणी असो तो म्हाका लागना. हांव इतलें फायनान्स हा फायनान्साचो तुम्ही आता पळय एक मिस्टेक तुजी सांगता हांव तुजी मिस्टेक सांगता हांव काडचो नाशिल्लो आतां तूं तशें उलयता म्हणून तुम्ही कितें सांगलें म्हाका एडिंग वोल्टेजीस ज्यो आमच्यो लायनी आयल्या त्या सगळे वोल्टेज आता 2000 मेगावॅट आमी करंट हें हाडूं शकता म्हणटा तूं किती हाडू शकता उदळ. ना हे सेसा जाले काबारू सेसाक आणि तेजे कितें गेल तू अरे तुका ते प्लेस कर म्हणून सांगलें मरे हांवें. दिला तुम्ही एकूच केला वेदांताचे दुसरे प्लेस कर मरते कितें हाडलें तें सारकें जावन दी मरे तरी. अरे सगळे हांवें दी अपो तू पण हे कर मागीर आपले म्हाका कशी तू दवर तरी तू उलयला हांगा मरे दी मरे. बिकॉज सर क्लियर कट फिगर आसा फिगर तुका वर्सा जाय 0.9 मिलियन इन 14-15 1.2 मिलियन इन 15-16 1.27 मिलियन इन 17 हे फिगर्स क्लियर कट कळटा मागीर ते फिगर तू कॅल्क्युलेशन मास्टर मरे ते मास्टर इझी तुवें काडूं जाय ती भाशा म्हाका दिसता ही कोर्ट केस आशिल्ले कारणान सुप्रीम कोर्टान डेफिनेटली सुप्रीम कोर्टान सांगला तांकां 50% बोरमो आणि हायकोर्ट युरी एलेमान जे प्लेस केला त्याच्या विशीं चौकशी ही जातली त्या बद्दल ऑन द हाऊस. आता तुम्ही जी कट मोशन आणल्या आय हॅव कवर्ड ऑल मोस्ट ऑफ द कट मोशन खंयचीच त्या म्हज्या हातून रिन्युएबल एनर्जीन फक्त एकूच ती जी योजना काडिल्ली ती 400 युनिट्सां आशिल्ली आनी प्रायम मिनिस्टर्सची योजना ही 3 युनिट्सां आशिल्ली आनी त्या खातीर ती डबल हें जाता म्हणून ती बाजूक दवरल्या. सवाती मातशें एकूच हांगा जी टोटल सबसिडी रिलीज फॉर इलेक्ट्रीक व्हेकल्स ही 2 व्हिलरां 3,44,10,000 त्यानंतर 3 व्हिलरां 1,56,00,000 आणि 4 व्हिलरां 5,86,00,000 रुपया आम्ही रिलीज केला. कोणीतरी हो प्रश्न काढला सो होताला आणि ही जी स्कीम आसा 5,86,00,000 500 ना कशें जाता ते तुवें 4 व्हिलराक चड पयशे दिले आयक पेंडींग एप्लिकेशनाक 2 व्हिलराची चड आहा. आयक ना एप्लिकेशन अप्रूव्ड फॉर 2 व्हिलर इज 2,294. हय रे आनी पेंडींग आहा 4,600 पेंडींग आसा ताचे फेल्युअर काही गोष्टी त्यांनी दिवपाक जाय आशिल्ल्यो त्यो दिवना म्हणून उरल्या. ना रे अशी इतली हजारांनी कशी उरतली. 31 डिसेंबर 2024 ही स्कीम स्टॉप झाल्या. त्याच्या नंतर आयिल्ली एप्लिकेशन what I was trying to point out is that the common man rides a scooter, the rich man drives a car. The rich man has been given attention by you, not the common man. This is the problem. एप्लिकेशन उरल्या ती एप्लिकेशन फुडें व्हरपाचें काम आमचें आसा आमी तें करता आनी तांचो पेमेंटूय जाता तितले बेगीन आमी करतले. सो ती मातशें दुसरी गोश्ट हातून सांगल्या ती म्हणजे आनी एक इश्यू तांणी काडिल्लो failure of the government to make use of central government funds and scheme renewable energy leading to underutilization of available resource.
The central finance assistance was available for rooftop solar program, information and public awareness program, and PM Kusum. The CFA under solar rooftop and PM Surya Ghar is directly deposited to the beneficiary account by MNRE. हे आमच्याकडे आहे ना. So हे लक्षात घ्या. Government of India. The total amount of CFA received and utilized is as follows. PM Kusum 43 lakhs released on 9/6/2025. CFA utilized under utilization, information and public awareness is 33.75 lakhs, 26.57 lakhs utilized. But failure to commission waste to energy and large-scale biogas plants in key sector, Goa Waste Management Corporation has already entered the task of setting up of waste to energy plant with solid waste as a feed. GWMC has prepared assessment report and detailed project report at Bangini and Venla. GADA has facilitated in obtaining the subsidy of 3 crores for the waste to energy plant at Saligaon. The process of obtaining the subsidy at Kakoda plant is also in progress. Failure to fill key sanction posts in the government. हे बरोबर आसा गव्हर्मेंटाचे जे आमचे डायरेक्टर ऑफ एनआरई आसा ते नवे डिपार्टमेंट आसा आणि त्या नवे डिपार्टमेंटाचे पोस्ट आमी आता सँक्शनाक घातल्या. Failure of the government to establish a single window system to facilitate easy approvals and clean for individuals. GADA has rolled out Goa Solar Portal, which has integrated with PM Surya Ghar portal of Ministry of New and Renewable Energy, Government of India, which will facilitate the approvals and has succeeded in streaming approval करण्याची. हे सगळे गोष्टी तुमच्या मुखार आयल्या. म्हाका दिसता एनआरईचे gross value of weight म्हाका आयला आन्सर तें 24,500 crore. Green set demand जो केला ते 509 कोटी. Green set paid received 325. Green set receivable is 184.9. Green set receivable is not 4,500 as told by LOP. हे म्हाका आन्सर आहे आता. पूण तरी आसतना तूं जे कितें सांगता त्याचे इन्क्वायरी हांव करता. स्पीकर सर, म्हाका दिसता विथ दीस न्यू रिन्युएबल एनर्जीचे डिमांडाक तांणी सपोर्ट करचे. मेजर जो डिमांड आसा तो गोवा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट आणि आमच्या विजन डॉक्युमेंटान आमी सांगला 2 गोष्टी. व्हेरी इम्पॉर्टंट इज शॉर्ट टर्म, मिड टर्म आणि लॉंग टर्म. आणि त्या दृष्टींतल्यान सगळो डिपार्टमेंट काम करता. वेरियस initiatives implemented by the electricity department has resulted in one very important, आज पर्यंत आमची जी कॅटेगरी आशिल्ली ती B+1 आशिल्ली आणि ही B+ कॅटेगरी आमी A कॅटेगरीन गेल्या. आता आमकां एकूच कॅटेगरी उरल्या A+, आणि वी आर ओनली 7 स्टेट म्हणजे दिसता A कॅटेगरीन आयल्या ते. The 13th annual integrated rating banking by Ministry of Power, Government of India. In this rating, the utilities are ranked based on parameters such as AT&C losses, ACS, ARR gap, billing and collection efficiency, tariff cycle, regulatory asset, etc. Though Goa has also been awarded second prize at the State Energy Efficiency Performance Award 3 sector by Bureau of Energy Efficiency, Ministry of Power, Government of India. The award is in recognition to the state's commitment in the field of energy efficiency and conservation. The aggregate technical and commercial AT&C loss has reduced substantially over the last few years from 10.06 to 9.32 in 2023-24. The reduction in AT&C
losses indicate that the department has achieved higher billing and collection efficiency and lower technical losses. The gap between average cost of supply and average revenue realized has reduced from 0.89 to 0.51, is expected to reduce further, indicating reduction in budgetary support provided by the government to the department. Average daily hours supply in the urban and rural areas has also improved. Rural area, those hours 23.72 hours in 21-22 आशिल्लो, तो 23.90 hours in 23-24 जालो. Average hours of supply जो अर्बन आशिल्लो, तो 23.8 hours जालो आशिल्लो, तो 23.92 hours in 2023-24 जालो. That is the improvement. So, तुमच्या म्हणटा पळय AT&T losses, Goa is the only state where it has come in a single digit. कोण ना आनी कार्ड आनी पळय. The pending areas related to government and private consumers had also reduced to 24-25 to only 112.8 crores and rupees 44 crores respectively for active consumers. The department has been able to reduce power purchase costs 2024-25 in comparison with 2023-24. Even though the power purchase units have increased by approximately 4%, 23-24 आणि 24-25 compare केल्या, power purchase cost is almost about 23-24 and आमकां कितले आशिल्लो 2516 कोटी. तो ओनू 2024-25 2496 कोटी जालो. म्हणजे इट इज रिड्यूस. पावर चड जाली पण कॉस्ट इज रिड्यूस. तुवें जो पॉयंट मारिल्लो पळय, आमी वयली पावर घेता हें करता, तशें कांय ना. The department has been successfully in maintaining low intrastate transmission and distribution TD losses over the year. The losses for the year was 7.67 as against the approved losses of 7.95. The losses for 23-24 was 8.18%. Increase in peak demand. Also increase in peak demand आशिल्लो, तो सुद्धा आमी मेंटेन करून आमचो 2022 815 आशिल्लो, तो 2024-25 an increase of 12.1%. The average increase of load is about 6% per year. हांव नको तुका तो 11% खंय मेळ्ळो, पण I will check that because two answer in one is not allowed. जर ते कितें तूं एकातली प्रिंटींग मिस्टेकूय जावंक शकता ती, कारण ही सुद्दां पळय 6 हें दिला 6%. It is 6% per year. So during 11, you only accepted that it is 11%. हय म्हणजे हे सारको आसा न्ही, 7% दिलो तो सारको आसा. 11% तुवें कितें वाचलां आय डोंट नो. हांवें काय पळोवना 11%. I kept money. Department has been successful in meeting with the increasing demand of the state by introducing a new power infrastructure and also upgrading the existing infrastructure within the state. The peak demand कसो आशिल्लो आमचो 21-22 704 मेगावॅट आशिल्लो, 22-23 726 जालो, 23-24 781 जालो आणि 24-25 815 जालो. हांव एनर्जी डिमांड्सान उलयना तें. In meeting short-term goal of the department has undertaken several projects across the Goa. आता हे करता आसतना आमी overhead system underground केली. Almost conversion about 45.8% of its overhead network to underground cabling. Overhead network जे आशिल्लें 33 kV आणि 11 kV 3736 kilometer. Underground केलें आमी 3686. ABC जे तुम्ही म्हणटा 617 kilometer. Total is 8039 kilometer. Under revamped distribution sector scheme, the Ministry of Power, Government of India works related to loss reduction work were carried out under 10 packages across various locations in Goa at a cost of about 292 crores. Work related to 9 of 10 packages have been completed well before the time set by the scheme.
सगळे RDSS स्कीमची जी कामां आमकां 292 कोटीची आशिल्ली तितले आमी कंप्लीट केले आणि 11 kV LT नेटवर्क अंडरग्राउंड केबलिंग इंस्टॉलेशन ऑफ न्यू 11 kV RMUs etc. The new state of art 2x20 MVA 33 kV substation at Tuye is commissioned to cater the industrial load of Tuye industrial estate and surrounding area in well advance. The electricity department has also carried major works for strengthening of transmission network in Goa. The work includes 220 kV double circuit from 400 to 220 kV Dharbandara substation to 220 kV Shalde substation has been successfully charged along with commission of the 220 kV new bay at Shalde substation. The 220 kV received from Western Grid at 440 by 220 kV Kolwari substation can now be routed to Shalde substation, thereby enhancing its power availability and reliability. A new 63 MVA 220 33 kV power transformer along with fully digital outdoor 220 GIS and 33 kV AIS switchgear has been commissioned at the Thivim substation at the projected cost of 66 crores. Work for upgradation of new 220, 110, 33 kV, 63 MVA transformer at Fonda substation, total cost of project is 67 has been commissioned. Oh, पयर केला आमी कमिशन. आमी त्याचे इनॉग्रेशन सुद्धा करू ना कित्याक लोकां खातीर आमी तो केलो. फोंडेचो आमचो वॉटर मिनिस्टर सदांच सांगतालो तो कंप्लीट कर आनी कमिशन कर म्हणून. आनी त्या प्रमाणे तो सुद्धा कमिशन केलो. आनी आमकां जाय सुदारणा. Work is also in progress for the replacement of age-old 30 MVA, 130, 10, 33 kV power transformer at Ponda substation with new 40 MVA transformer at a project cost of rupees 14 crores. The upgradation of 220 kV PXL line from 220 kV Fonda substation to 220 kV Shalde substation at a cost of about rupees 46 crores is completed, and this will improve flow of power between two main receiving substations in Goa, that is Ponda substation connected to Western Grid and Shalde substation connected to Southern Grid. Naturally, South Goa of the power improvement as well. So, हे complete झाले बरोबर तुमचं जातलो. The work of 363 MVA to 33 kV state-of-art GIS substation at Saligaon, along with 220 kV double circuit line from Saligaon is in progress and is expected to complete by the year end the cost of rupees 370 crores. जे आमच्या Saligaon MLA आता उलयता आसतना सांगिल्लें. In line with the medium and long-term goals of the electricity department to achieve digitization and automation, the department has initiated the following steps. The work order has been placed for the placement of 7.5 lakhs prepaid smart meters across the state of Goa to include consumer meters, substation meters and distribution transformer. The meters will be replaced in phases starting from government installation, substation, distribution transformer, industrial consumers, followed by commercial domestic consumers. The consumers will have convenience of knowing its real-time consumption through app that will also provide other information such as energy consumed day-wise, weekly, monthly payment option, etc. The new 220 substation at Saligaon is the state-of-art GIS substation to include SCADA to remote monitoring and control of substation. Substation automation system has been introduced in the upgrade 220 kV substation at Ponda and 110 kV substation upgrade at Verna and Thivim. Digitization in substation has been introduced in Ponda, making it in the first digital substation in Goa. Speaker sir, Sudhin, just a minute. Speaker sir, under Rule 16 clause 1, I move a motion to extend the sitting of the House by 1 hour. The motion is before the House. Those in favor may say aye. Those against may say no. I say it. The duration of the sitting of the House is extended by 1 hour. Electricity Department is working on implementation of battery energy storage system project.
that will assist the state in demand-side management by storing low-cost power during a daytime and using it during the peak hours. The Electricity Department also plans to implement SCADA across the state of Goa with control room in Altinopandi under phase 2 of RDF scheme. The department also placed order for implementation of ERP for the department under RDSS. The implementation will commence by September 2025. The current version of SAP, that is ECC, will be upgraded to RISE with SAP S/4HANA, wherein all the users will be able to work with easy. SAP S/4HANA offers significant advancement over the older SAP ECC, including faster data processing through the in-memory SAP HANA database, simplified data model, enhanced user experience with SAP Fiori, and improved analytical and predictive tools. In a consumer-centric approach, the Electricity Department has been committed for transforming people's issues to solutions. Department has initiated a number of steps under ease of doing business and otherwise to develop a consumer-friendly approach. This includes online application service for ST New Connection has been introduced at the department website and on the Goa online portal of Government of Goa. The number of mandatory documents required for availing new connection has been reduced to 2. Electricity Department has aligned timeless for release of new connection to urban and rural consumers as per the guidelines issued by MOP. The monthly bills issued to the consumers are simplified as per the direction of MOP. The translation in the local language is available in the website. Electricity Department has implemented grievances redressal portal on the website in order to enable the consumer to lodge their grievances related to new connection, payment method, theft of power, power interruption, etc. Operation and maintenance, including troubleshooting activities, are very critical to ensure reliability in supply and enhancing the life of the equipment. Besides carrying out routine maintenance activities, the department has initiated additional steps for ease of maintenance to ensure quick detection of fault and faster restoration of the supply. Electricity Department has procured single-phase fully automatic van-mounted underground cable fault locator along with 10 delta and partial discharge for location fault on low, medium, high voltage power up to 33 kV cable network and also getting the healthiness of the laid underground cable. The van-mounted cable fault locator will assist in faster detection of underground cable fault, resulting in faster restoration of power supply to the consumer. Locator has determined over 380 cable faults in last 1 year. Department plans to purchase another cable fault locating van in the following year. The Electricity Department has hired 12 numbers of crane-mounted trucks of 15.7 tons capacity and 38 numbers of sky lifter with insulated bucket of capacity 250 kg. One crane-mounted truss will be provided for each division for repair and maintenance work, whereas one number sky lifter will be provided for each subdivision for replacement of street line. 108 numbers of vehicles for restoring of faults and another 213 numbers of vehicles are provided to the staff for carrying out various other activities related to O&M and project. The electricity, पयलीं तुम्ही सायकलीन भोंवता म्हणटाले ते आतां सायकलीनाचे त्या खातीर तांकां गाडयो दिल्या चडशे लोकांक गाडयो दिल्या लायनमॅनाक तांकां हें दिल्या. The Electricity Department carries out the maintenance of the street lights and also install new street lights in the state of Goa. Presently, there are about 2,70,178 numbers of LED fixtures of various rating and 6,800 numbers of CCMS panels, which are maintained by the department. The total number of fixtures installed by 24-25 is 15,205 numbers at new location. ह्या खातीर आमचो सेंट्रलाइज स्ट्रीट लायट सेल आमी चालू केला अंडर द ट्रेनिंग ऑफ द स्टाफ. The public street lights that are handed over to the Electricity Department by other government department corporation
as per guidelines laid down in the street light policy are also maintained by this department. Department levies duty to its consumers for the maintenance of the street light under the Goa Public Lighting Duty Act 2021. The total amount collected from the consumers under the Act is rupees 32.4 crores during the last year. The Electricity Department have been issuing notice in the local newspaper for relocation of meters for ease of access. As per Regulation 5.125 of Joint Electricity Regulatory Commission, Supply Code 2018, this is essential that the electricity meter located at the consumer premises is easily accessible to the meter reader for recording the energy meter reading. The consumers are given sufficient time till 28 November 2025 for shifting of the meters, and they are also reminded through monthly advertisement in the local newspaper. The department cares about its staff and ensures that all is done for their well-being whilst working in the department and otherwise. The Electricity Department launched the Goa Electricity Department Compensation Scheme for the line staff of Electricity Department, Government of Goa, for payment of compensation to the nominee of the staff for accidental death caused whilst on duty, and also for payment of compensation to the staff suffering grievous injuries due to the accident caused whilst performing their duty. The insured amount is rupees 20 lakhs in case of death or total disablement, and rupees 11.25 lakhs for partial disablement. 15 numbers of employees have lost their lives whilst in service from 2018 till date. Besides providing compensation, the government has provided jobs to 13 employees on compensation ground. The line staff are provided with personal protection equipment and safety kit such as safety shoes, helmets, safety belts whilst working at site, discharge rods, steel roof, FRP ladder, tool kits, etc. Department ensures that all line staff are trained on all safety, including safety practice and utilization of safety gears along with first aid at its training center at Ponda. Yeah. There is a training center also. After Naka, is the dude. The department has conducted numerous technical safety and behavioral training. The department has conducted numerous technical safety and behavior training for all its staff at the revamped training center of GED, and has also nominated its staff for various training sessions held across the country. The training sessions are conducted across the level of staff, both technical and clerical. आजपासून सेफ्टी टोटल ह्या वर्सा 2024-25 सेफ्टी 1730 भुरग्यां ट्रेन केले, टेक्निकल 604, सायबर सिक्युरिटी 13, मॅनेजरियल 102 आणि ॲडमिनिस्ट्रेटिव्ह 200. सो तुमचें कितें उलयता जाल्यार पळया की आमचें ट्रेनींग सेंटर ना, आमी करना, हांव उलोवना कित्याक तुका डिस्टर्ब जातलें म्हणून. वी आर डुईंग दॅट and it is at every month we do that. State Design Agency of the Electricity Department is actively involved in ensuring energy conservation and energy efficiency within the state of Goa. State Energy Efficiency Action Plan has been launched for state of Goa, wherein various avenues of energy conservation and energy efficiency identified for all government departments of the state, and action plan identified to achieve it. Revenue and expenditure. Revenue collection for FY 24-25 has increased to 3,521 crores from 3,159 crores during the previous financial year, an increase of 11.5%. 11.5% increase of revenue. So, अंदू जाला आमचो
and department has utilized 97.35% of budget allocated to it during 24-25. Videsh Borkar सांगा आम्ही budget allocation utilization करना म्हणून. हे answer. We have utilized 97.35% capital expenditure. Imagine budget planning. विविध स्किमी आसा आमच्यो शेड्यूल कास्ट डेव्हलपमेंट स्कीम इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट थ्रू इलेक्ट्रिसिटी नॉर्मल डेव्हलपमेंट स्कीम सिस्टीम डेव्हलपमेंट इम्प्रूवमेंट स्कीम स्ट्रेंथनिंग ऑफ 220 kV transmission network underground cabling scheme provision of 14,500 lakhs have been made for work of conversion of existing overhead network ground cabling C3 Sheldon Wade feeder 11 kV Sange feeder 33 kV double circuit Sheldon Pondemar and single circuit Sheldon Savade feeder 11 kV Kurtolim feeder 11 kV Mandopa feeder 11 kV MBS feeder 11 kV Nabilim feeder 11 kV Keri feeder 11 kV City feeder 11 kV Nagzar feeder and 11 kV Dargad feeder 145 कोटी रुपया आम्ही दिला 30 कोटी रुपया स्काडा आणि ऑटोमेशना दिल्या चालू आसा काम स्काडा एवरीवेअर वी आर पुटिंग स्काडा मीटर सब ट्रांसमिशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन इम्प्रूवमेंट स्कीम सिस्टम स्ट्रेंथनिंग वर्क एंड रिवैम्प्ड डिस्ट्रीब्यूशन सेक्टर 97 crores आणि प्रोविजन सब ट्रांसमिशन डिस्ट्रीब्यूशन इम्प्रूवमेंट स्कीम 65 crores प्रीपेड फॉर स्मार्ट मीटर इंस्टॉलेशन प्रोजेक्ट आम्ही फक्त 15 कोटी RDS स्कीमींतल्यान सध्या मोडटा इंफ्रास्ट्रक्चर फॉर पब्लिक स्ट्रीट लाइटिंग 25 कोटी मोडटा द इलेक्ट्रिसिटी इज डीम्ड ट्रांसमिशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन लायसन्सेस फॉर गोवा स्टेट ऑफ गोवा द मेजर एलोकेशन ऑफ पावर is from central sector generating status of NTPC Limited MPCI. The long-term power purchase agreement have been executed. The present total allocated share with the effect of 1st June 2025, inclusive of that from unallocated capacities of the central sector generating station is 650 megawatt. JERC has issued a green energy tariff order on 8th July 2024 for the state of ते अंडरग्राउंड केबलिंग आहा थिंगा ते लिस्ट गिरजोली चांद्रा आहा असा दिता माझं तुका दिता मग दिता मागीर ओ तो चीफ आहा थिंगा माचे ते माचे कोरपाले बेगीन JERC has issued tariff of 0.89 unit for consumers opting for it. This tariff is an additional charge on the existing electricity tariff for consumer opting for green energy, thereby contributing to an additional revenue for the department. Electricity Department of Goa ED has complied over 100% of the RPO target specified by JERC for FY 24-25 by purchase of physical power and renewable energy certificates. As far as staff is concerned, सगळ्यांनी म्हटलं जो कमी स्टाफ आसा सगळे इंजिनियर्स आम्ही भरता इंजिनियर आमचे ऑलरेडी ती नोटीस पब्लिश जाल्या बाकीचे जो बारीक स्टाफ जाय तो वर्कचार्ज एस्टाब्लिशमेंटांतल्यान भरता उरलो तो मिटर रिडराचो जो इश्यू आसा जो बाब विरेश बोरकारान काडिल्लो तो इश्यू हो फक्त तुजे पुरतो मर्यादीत ना हे मिटर रिडर जे घेतल्या पळय तुवें ते 2014 घेवना ते 2012 पयलीं घेतल्या आणि कॉन्ट्रॅक्ट सिस्टमीचेर घेतल्या तेन्ना कॉन्ट्रॅक्ट सिस्टम चलता ना 2012 पयलीं घेतल्या सांगला तुमकां 2012 पयलीं घेतल्या ते म्हज्या म्हायती प्रमाणे एनिवे रेग्युलायज करपाचें रेग्युलरायज करपा खातीर सीएमान एक स्कीम केल्या दुसरी स्कीम करता म्हणून आमकांच कॅबिनेटा एश्युरन्स दिला आणि दुसरी स्कीम जी येतली ते कॉन्ट्रॅक्ट वर्कर जे आसा ते सगळे कॉन्ट्रॅक्ट वर्कर्सां तो संबंध गोंयांत दुसऱ्या डिपार्टमेंटाचे जे आसा तातूंत सुद्दां लक्ष घातलां आणि तातूंतल्यान ते जातले अशें ताणें नमूद केलें त्या शिवाय वर्कचार्ज एस्टाब्लिशमेंटांतल्यान जे कितले आमी तातूंत घेवंक शकता पूण थंय परत एग्जाम दिवची पडटली एग्जाम दिवन थंय कोण स्टाफ सिलेक्शन कमिशनान थोडे पोस्ट काडल्या रेग्युलायज करूं ना स्टाफ सिलेक्शन
ह्याने काढल्या तातूंत ते फिट जातले की ना हे म्हाका खबर ना कारण तांणी ते येदाम दिवपाक जाय वखच्या एस्टाब्लिशमेंटात जे कोण फिट जावंक शकता तातूंत आमी घेता आनी अपार्ट फ्रॉम जी स्कीम मुख्यमंत्री काडटलो आतां त्या सेशनात हाडटलो काय ना आतां काडटलो इमिजिएट काडटलो जशें म्युन्सिपालिटीची केली तशेंच बाकीची केली आमच्या डेली वेजीस आशिल्ले ते तांची केली तशीच ही स्कीम ताणें करता म्हणून सांगल्या ते एश्युरन्स आमकां ऑलरेडी इन द हावस हांव दिता ह्या सेशनाक येतली काय डेफिनेटली आतां येतली ती केन्नाय येवंक शकता 2 म्हयन्यांत केन्नाय येवंक शकता आनी ह्या सेशनाक ह्या सेशनात ती येतली हे सांगू शकना कारण ह्या सेशनात 4 दीस उरल्या ह्या सेशनात ती येवपाची गरज ना ते कॅबिनेट डिसिजन आसा खंयच्याच सेशनात येवपाची गरज ना कॅबिनेटात ते पास करून ते घेवचे पडटले आनी ते जर कॅबिनेट एप्रुवल जालें जाल्यार ते एज लिमीट सुद्दां जातलें त्या बद्दल दुमत ना आनी डिव्हिजन 10 तो इश्यू काडलेलो पळय टी एंड डीए तो मातसो क्लियर करून उडय कित्याक लास्ट टायमूय आमी इश्यू घेतलेलो डिव्हिजन 10 टी एंड डीए तांकां अलावन्स मेळना तो 2015च्यान पेंडींग उरला 2021 पर्यंत मागीर तुमी बंद केलो सो तो सॉल्व कर मातसो तेंचो माननीय आमदार निलेश काब्रालान म्हजो एक नॉर्मल डिजिटल मिटर कॅन बी कन्वर्टेड म्हाका आन्सर दिवपाकूच जाय नॉर्मल डिजिटल मिटर कॅन बी कन्वर्टेड इनटू स्मार्ट मिटर बाय इन्स्टॉलेशन ऑफ कम्युनिकेशन मॉड्यूल अशें म्हटलें दिस इज नॉट करेक्ट एज पर माय इंजिनियर्स दिस इज अ smart meter has 2 main features, two-way communication and 2 is connect disconnect feature. Both the above features are not possible with the digital meter. Even we install a communication model to a digital meter. Besides this, smart meter has many more features such as real-time communication, TOD time of day features and which are programmable. Additional parameters and theft detection features which can easily detect a theft is possible in the smart meter. Data analytics is easily possible with smart meters, thereby optimizing the power cost. So, ह्यो गोष्टी प्रीपेड स्मार्ट मिटर आसा त्यो तुका डिजिटल मिटरान ना दुसरी तुवें एक गजाल सांगली की जे लायनी येता तातूंतल्यान आमी अमके मेगावॅट 2000 मेगावॅट म्हणटात तुवें ते सगळे जे वोल्टेज आसा ती एड केल्या आनी आमकां दाखयल्या मेगावॅट न्हय ते तुवें वोल्टेज जी येता 11 kV 220 kV ते सगळे डबल केले आनी आसा ते सिंगल आसा ते सिंगल केले आनी ते हांगा उलयला हांव ते तुका डिस्टर्ब करपाक म्हाका नाका आशिल्लें पूण तूं सद्या तुगेली हांव उलोवना कित्याक तुका म्हणलें वायट दिसतालें हांव स्पीकर सर मंत्रीन आमकां सांगचें सद्या कितली आहा तुगेली 850 सी आमकां जितली जाय त्याचो हे आमी सादारण ना सद्या कितली आहा ते सांग तूं म्हाका 850 आमकां इजिली येता आनी आतां हेज्या टोटल कॅपॅसिटी कितली आहा आमकां इन फ्युचर नाका सद्या हाऊ मच यू कॅन गेट आतां आमी 750 पर्यंत हाडूं शकता कितले 750 ते 850 ना तेच्या मायज आहा मायज आहा पळय खंयचे 750 घेवपा जाता आनी तितले आहा तितली आहा आतां मायज हाडूं जाता जर डबल हाडूं जाता एक लायन तुगे डिफंक्ट आहा चलना ती सिंगल फेज डिफॉल्ट आसा ती पयलीं तुमी दवरिल्ली तूं आहलो मरे इशी सांगले तुमी दवरली तूं म्हाका दिसता ऑल द पॉयंट्स तांचे जर कितें आनी उरल्या इगदोली फिडर आणि बाकीच्यांनी जे कितें ST लायन मागल्या अंडरग्राउंड केबलिंग मातशें बेगीन करपाचो मनोदय सभागृहांत व्यक्त करता प्रत्येक मनशान चीफ मुख्यमंत्र्याचे आनी म्हजें अभिनंदन घेवा हांव उलटा खुशी येस स्पीकर सर एकूच आनी कांय नाका हे सगळें सारकें एकूच एश्युरन्स जाय की लायट गेली जाल्यार कंज्युमराक तूं हारी कोतले कंपेन्सेट एक दी एर सगळे तुका जाय ते हॉर्न जाय ते कोर जाय तू दीस लायट दिनाका पूण कंज्युमराक
कॉम्पेन्सेशन दी, हेच एश्युरन्स दी बस आणि सगळे हुशार. आमची जी कॅपॅसिटी आसा ती 870 मेगावॅट आसा. आयका आमकां 870 मेगावॅट हें घेवंक शकता. आतां तनमार आयिल्ल्यान आमकां आनी 1200 मेळूंक शकता वेस्टर्न ग्रिडांतल्यान. दुसरी बाजू बाब इन्सी सांगता पळय ते कितलेंय करपा जाता, पूण ताणें त्याच प्रमाणे ताणें सांगचें की बाकीची कनेक्शन तें करता जाल्यार सगळ्यांची कनेक्शनां काडची पडटलीं आमकां जे पयशे पे करना जाल्यार. तांचें कितें करपाचें तें ठरया आनी मागीर या म्हजे कडेन. किती घुसपायत तूं आता? हांव घुसपायना, हांव खरें उलयतां. किती मुलटे तुगे संस्कृत म्हणून 3 म्हयन्याचे जर पयशे भरून आहा जाल्यार ताची कनेक्शनां काडची पडटलीं म्हाका. एक एक वर्स कनेक्शन वाड्या लोकां जरी तरी लायट ना त्याचे पयशे तुगे नाका. हाजी म्हाजे कितल्यो इंडस्ट्री आसा आमकां टायमार पेमेंट करना आमी ताका 3 म्हयने इंडस्ट्रीचे उलयता आमी कॉम्पेन्सेशन तुगे गांवांत लायट ना तेंगे पयशे काड नाका. सगळ्यांनी सारकी बिलां जे कोण पे करता तांकां कितें हेल्प करूं शकता ते आमी करता. हेल्प नाका. पण जे मनीस बिलां पे करना थंय आमी गांवां लायट गेली पयशे लायट वचतात गांवां जर तुमच्या वाड्या लायट गेली जाल्यार त्या वाड्या लोकांक तेजे बिल येवपाक शकता. तेजे भाशेन आमकां कांयच लागू. एश्युरन्स जाय कांयच नाका. सगळे प्रश्न आमी आन्सर केल्या. प्रत्येकान लोकांचें आमचें अभिनंदन केलां प्रत्येकान. हे जे एश्युरन्स आसा आनी मातशें चड काम केल्या नंतर हे एश्युरन्सूय दिवया. येस. आता जिल्ह्या वळेप्रमाणे 8 A, B, C, D, E, F आशिल्ल्यो मागण्यो क्रमांक 76 आणि 86 फुडें कपात सुटणे सभागृहाच्या मतदानात घालता. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. ना म्हणटाचे म्हणणे मान्य जालें, ना म्हणटाचे म्हणणे मान्य जालें. कपात सुटोवण्यो नामंजूर जाल्यो. आता वेळे प्रमाणे आजच्या दिसाच्यो मागण्यो क्रमांक 76 आणि 86 सभागृहाच्या मतदानात घालता. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचे म्हणणे मान्य जालें, हय म्हणटाचे म्हणणे मान्य जालें. मागणी क्रमांक 76 आणि 86 मंजूर जाल्यो. सरकारी विधेयकां. The Goa Shops and Establishment Regularization of Employment and Conditions of Services Bill 2025. आता आतांच्यो मंत्र्यात श्रम आणि रोजगार मंत्र्यान सभागृहात The Goa Shops and Establishment Regularization of Employment and Condition of Services Bill 2025 दाखल करून घेवपाचो प्रस्ताव मांडलो. Yes. I request for leave to move the motion to introduce Bill number 36 of 2025, the Goa Shops and Establishment Regulation of Employment and Conditions of Service Bill 2025. प्रश्न असा असा the Goa Shops and Establishment Regulation of Employment and Condition of Services Bill 2025 मांडपाक अनुमती दिवची का कितें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणे मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणे मान्य जालें. विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. विधेयक मांडचें. Sir, I introduce the bill. The Goa Shops and Establishment Regulation of Employment and Condition of Services Bill 2025 सभागृहात मांडला. आता श्री आतांच्यो मंत्र्यात मान्य महसूल मंत्र्यान सभागृहात गोवा लेजिस्लेटिव्ह डिप्लोमा नंबर 2070 dated 15/4/1961 amendment bill 2025 दाखल करून घेवपाचो प्रस्ताव मांडलो. Sir, I request for leave to move the motion to introduce Bill number 39 of 2025, the Goa Legislative Diploma number 2070 dated 15/4/1961 amendment bill 2025. प्रश्न असो आसा द गोवा लेजिस्लेटिव्ह डिप्लोमा नंबर 2070 dated 15/4/1961 अमेंडमेंट बिल 2025 मांडपाक अनुमती दिवची का कितें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. मांडचें.
Yes, sir. I introduce the bill. The Goa Legislative Diploma number 2070 dated 15/4/1961 Amendment Bill 2025 सभागृहात मांडला. आता श्री अंतर्गत मंत्रीराज श्री वसुमंत्र्यान द गोवा रेग्युलेशन ऑफ अनऑथराइज्ड कंस्ट्रक्शन अमेंडमेंट बिल 2025 सभागृहात दाखल करून घेवपाचो प्रस्ताव मांडलो. Sir, I request for leave to move the motion to introduce bill number 40 of 2025, the Goa Regularization of Unauthorized Construction Amendment Bill 2025. प्रश्न असाचा द गोवा रेग्युलेशन ऑफ अनऑथराइज्ड कंस्ट्रक्शन अमेंडमेंट बिल 2025 मांडपाक अनुमती दिवची काय ते जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचे हय, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचे हय म्हणटाचें म्हणणे मान्य जालें हय म्हणणे मान्य जालें विधेयक मांडपाक अनुमती दिल्यात. आनी मुख्यमंत्री sir, I introduce the bill. द गोवा रेग्युलेशन ऑफ अनऑथराइज्ड कंस्ट्रक्शन अमेंडमेंट बिल 2025 सभागृहात मांडला. माननीय श्री विश्वजित राणे शहर आणि नगर विकास मंत्र्यान विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. Sir, I request to move the bill number 32 of 2025, the Goa Tax of Infrastructure Amendment Bill 2025 to be taken into consideration. प्रश्न आसाचा विधेयक विचारान घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणे मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणे मान्य जालें विधेयक विचारान घेवपाचो प्रस्ताव मान्य जाला. Can you explain? Yes. Let him explain. Because this is only subsection 5 of section 3 of the above act. Basically, the infrastructure tax. 50%. Infrastructure tax that used to be paid initially is now 50% is taken now. We are promising budget. It was assurance given by Honorable Chief Minister taking the budget. क्रेडायचे कायदो इंडिव्हिज्युअली पडक ना क्रेडायचे रिप्रेझेंटेशन आशिल्ले क्रेडायचे रिप्रेझेंटेशन आशिल्ले आनी त्यांनी रिक्वेस्ट केल्ले that you instead of taking 100% you take 50% initially and 50% before occupancy. Ease of doing the business. हीज कसो जालो बिकॉज सर दोन इशू आहा इन्फ्रास्ट्रक्चर टॅक्स म्हणटा कित्याक हाडिल्लो इन्फ्रास्ट्रक्चर टॅक्स हाडिल्लो इन्फ्रास्ट्रक्चर प्रोवायड करपाक आतां हे कितें करतात इन्फ्रास्ट्रक्चर टॅक्स घेतात मागीर तुजो ट्रान्सफॉर्मर तूं हाड म्हणटा आनी कितें तूं हाड हें सगळें तुमी एक्स्ट्रा लोड घालीत आहा मागीर सगळ्या कडेन तुमची हे आहा स्लॅब आहा ते स्लॅब बी सगळें पळोवन तांकां ते क्रेडाक नाका जाला ते म्हणटा अर्द आतां दिता अर्द मागीर दिता कंप्लीट जातकर अशें सारांश असो तो. Because explanation it's basically to divide the infrastructure tax into two parts, before occupancy and initially when it's taken. So Will there be any change in the assessment of the rate? Determination will be the same. ना तो फकत दोन इन्स्टॉलमेंट Full installment. Same. Nothing. no exemption, no 50-50. तुमची मरे मातशी स्पीकर सर म्हाका दिसता हांची रेट चड जाल्या स्पीकरान अशें केन्ना मागूंकूच नासलें आतां कित्याक मागलें हांव एक एग्जांपल मांडपाक सोदिता स्पीकर सर हांव एक एग्जांपल मांडपाक सोदिता फॉर एग्जांपल DLF ज्या इन रेस मागोस they got the technical clearance in 1996 and paid infrastructure and paid infrastructure tax in 1996 of 1 lakh rupee. Those cars are now sold for 50 crores. Where is going individual case? Why I'm telling you? No. EG rate तुम्हारा fix को है. EG rate तुम्हारा fix को है. 15 वर्षांनी ते complete जातले. Speaker sir. How are we going to give a justification? How are we going to give justification? I think my point मांडपा let me talk. You all can always say that it is valid or not valid. I think give me a chance to talk. Private university and biodegradable bill. Just one clarification. I just want one clarification. By making 50% in two installments, 50 and 50, how does that benefit the government? Because right now the government is getting full amount, 100%. How does it benefit? Vijay sir. एक मिनिट. मागीर तू answer. Speaker sir, हे पळय bill हाडला हे म्हज्या कारणान this helps the construction industry which employs largest number of people in the state of Goa. आज साधारण एक मनीस घर बांदपाक गेलो जाग्याचेर पिकास मारचे पयलीं ताका सगळे पयशे भरचे पडटा. तूं PDA वच PDAचे लायसन्स डेव्हलपमेंट फी इन्फ्रास्ट्रक्चर टॅक्स
म्युन्सिपालिटी वच पंचायती वच तांच्यो फी भर, कन्वर्जनाक वच कन्वर्जन फी भर, लेबर्स आसा तें भर आनी मागीर पिकास मार. म्हणजे कितले पयशे भरचे पडटा. आनी इन्फ्रास्ट्रक्चर टॅक्स पळय आहा हो सपोज तेन्ना जो पळय इन्फ्रास्ट्रक्चर टॅक्स लायलो दॅट टायम आय वॉज ऑल्सो द पार्ट ऑफ दीस हाऊस. इंटेंशन वॉज दॅट इन्फ्रास्ट्रक्चर विल बी मेड अवेलेबल टू द पीपल हू कन्स्ट्रक्ट. ते मागीर जालेत ना. हांगा असेंब्लीक रिकॉर्डाचेर आसा. The then Chief Minister said that we'll prepare a scheme and try to help as provided in the act. Infrastructure taxaचो तो act आहा तो तुम्ही जर provide केल्ल्या. Anyway, this is a good step. Budgetak provide केल्लें आशिल्लें. आणि I think at least लोकांक relief मेळटली. 50% development permission जालें, 50% भरपाचे, completion जातकीर 50%. पिकास मारचे पयलीं तुम्ही सगळे पयशे भरा म्हणटा. पिकास कसो मारप लोकांनी? बांदप कशें? आता हांव विधेयक कलमवार सभागृहात सादर करता. विधेयकाक दुरुस्त्यो नात. एक आम्ही एक प्रोविजन एक हे हाडिल्ले मदीं की गोंयकारांची घराक इन्फ्रास्ट्रक्चर टॅक्स लावप ना इफ इट 500 मिटर. हे आमी मदीं हाडिल्ले. ताजेर कितें तरी लॉ डिपार्टमेंटाक गेले आनी ते उरले. आतां हातून बिल्डरांक फायदो जाता. नो डावट बिल्डरांक फायदो जाता. कन्स्ट्रक्शन इंडस्ट्रीज एम्प्लॉयमेंट आहा, गोंयकार बिल्डर आहा, नो इश्यू. स्पीकर सर सगळ्यात व्हडले बिल्डर आहा ते भायले गोंयचे न्ही. आतां पयसो भरपूर आहा. हे बाब विजय सरदेसाईन सांगलेले आसा मुख्यमंत्रीन जेन्ना एश्युरन्स हावजान दिल्ले आनी हे नवो कायदो मुख्यमंत्री हाडपाचे जे गोंयकाराक तेजो फायदो जातलो आनी ह्या बिलाचे सांगना आम्ही नवीन हाडटा जो गावात घर बांदतलो पळय न्ही ताका सगळे ईज करून गावात घर बांदपाक परमिशन ताका आमी दिता. पंचायत एरियेन घर करून दिता. इतले थोडामध्ये इतले न्ही करून दिता. सर आमी एक हे हाडिल्ले लॉ डिपार्टमेंटा कडेन तुजें बिल गेलां आसतलें. हांव मंत्री आसतना हाडिल्लें की गोंयकार म्हणून जर तूं प्रूव करता म्हळ्यार ग्रँडफादर तो ओरिजीन म्हणटा पळय तें दाखयलें जाल्यार 500 मिटर प्लॉट आसलो आनी तुजें जर घर आहा सिंगल फॅमिली ड्वेलिंग तें तुका इन्फ्रास्ट्रक्चर टॅक्स झिरो आसतलो. स्पीकर सर आत्ता आम्ही जे हाडला पळय न्ही 1972च्या पयलीं सनद दिली आणि 1972च्या पयलीं घर रेग्युलरायज म्हटलं. आता आमची फुडली स्टेप जी आहा पळय न्हू ती तीच आसा. तूं मोडून घर बांदतलो आसत किंवा गांवांत घर बांदतलो आसत ताच्या खातीर जे आहा पळय न्हू तें नवीन बील जे आसा तेच वेगळें तें नवीन बील आमी हाडटा तें करता. येस. प्रश्न असो आसा कलम 2 कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रतिमत्याचो विधेयकाचो भाग जावचो काय कितें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. हय. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. कलम 2 कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रतिमत्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात. शार नगर नियोजन मंत्र्यान आतां विधेयक मानून घेवपाचो प्रस्ताव मांडचो. येस. Bill, sir, I request to move the bill number 32 of 2025, the Goa tax of infrastructure amendment bill of 2025 be passed. प्रश्न असो आसा विधेयक मानून घेवचें. जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें. जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें. द गोवा टॅक्स 1 इन्फ्रास्ट्रक्चर अमेंडमेंट बिल 2025 मान्य जाल्यात. Yes. This next bill which is coming, I had requested you on Friday, keep it on Wednesday. I said Wednesday okay म्हणला. म्हणून आज येयले ते. स्पीकर सर अजून आमची बिलां पास जावपाची आहा त्याच्या खातीर आमी आयज हाडला. तू वय म्हणले त्या दिसा आमी काय वाचना. न्ही तुम्ही शेनवार आनी आयतार 2 दीस सांगला रात म्हण रात तू वय म्हणले त्या दिसा बुधवार हाड की जाता आम्ही परत आता ऑलरेडी 2 बिलां पास करची पडटली आजचे तांकां टायम दिवया. गोवा नॉन बायोडिग्रेडेबल गार्बेज कंट्रोल अमेंडमेंट बिल 2025. डॉक्टर प्रमोद सावंत माननीय मुख्यमंत्री विधेयक प्रस्ताव मांडचो. सर आय रिक्वेस्ट टू मूव दॅट बिल नंबर 37 ऑफ 2025 द गोवा नॉन बायोडिग्रेडेबल गार्बेज कंट्रोल अमेंडमेंट बिल 2025 बी टेकन इनटू कन्सिडरेशन. प्रश्न असा आता विधेयक सर हांव बिल एक्सप्लेन करता. अमेंडमेंट मूव कर. अमेंडमेंट मूव केला. ऑफिशियली दिला अमेंडमेंट स्पीकर सर. येस अमेंडमेंट मूव करा. Correction, Speaker sir, as part of the amendment, correction in section 2AD, after the phrase 50 kg, add the phrase per day in clause number 2. And the amendment to section 6 in the section 5C at line 22 of page 5, the phrase concerned police of respective police station be deleted and replaced by the phrase police station concerned. And at line 29 of page 5,
substitute the phrase permanently suspended to the word cancelled in clause 6. Yes. आता विधेयकात कलम एक मिनिट विधेयक कलम सभागृहात सादर करता विधेयकात दुरुस्ती आसात. निलेश काब्राल हांणी दुरुस्त्यो मांडल्यो. दुरुस्त्यो सभागृहात मुखार आसात. Speaker sir, the Goa Non-Biodegradable Garbage Control Act 1996 was enacted and published in the official gazette serial number 1, number 50, dated 19/3/1997. The Goa State Pollution Control Board is responsible for regulating the various types of waste, including recyclable, non-recyclable, and flammable materials generated from the industries and establishment. Numerous complaints of the illegal dumping and disposal are received. So, also the accidents are being reported in the scrapyard, collecting the industrial as well as other waste. The board grants a consent and authorizations under the various environmental laws and regulations, including under the provisions of the Water and Air Act. To enhance the regulations of the non-biodegradable waste and to monitor the and compliances, the board is being empowered by the proposed amendment to the Act to establish an online platform where all the industries and establishment bulk waste generators generates 50 kg per day or more non-biodegradable waste as well as the waste collector, reusers, recyclers and waste disposing facilities will have to register on the said online portal for transportation, storage, reuse, recycling and disposal of the said waste. This digital platform will bring about the transparency and accountability with regards to handling non-biodegradable waste as well as ensure the safe storage of waste. The amendment in the Act provides for mandatory registration for the waste generator with the Goa State Pollution Control Board and provide power to Goa State Pollution Control Board to regulate and monitor the storage, transportations, recycling, reuse and disposal of waste. Second, empowers the Goa State Pollution Control Board to register generators, waste collectors, recyclers and co-processor of non-biodegradable waste. Third, during the last legislative assembly sessions and it was discussed to levy the penalty on the vehicle utilized for the unauthorized dumping of waste causing pollution of soil, contamination of the groundwater, surface water, soil and land. The amendment in the Act will give the power to the police official to impound the vehicle used for the legal dumping of waste with the suspension of license for 1 month and a fine of rupees 25,000. 3 months of the second offence with a fine of 50,000 and 6 months of the third offence and a fine of 1 lakh. For offence thereafter, the license of the vehicle shall be cancelled. Amendment to the schedule of the Act, including the additional types of non-biodegradable waste and that are generated in the industry and establishment. Correction in the section 2 and includes the phase 50 kg per day, and in section 5C it is an substitutions of the phase. It is an concrete police station with the phrase of the police station concern in the bill. Hence the amendment is the proposed and the amendment is the mentioned in the bill number 37 of the 2025. Because just one part, substitution of section 5 पड़े हाँ. In section 5 under subsection 2, it is provided that the bulk waste generator, waste collector, recycler, co-processor to register themselves on an online portal of Goa State Pollution Control Board for carrying out disposal of waste and will have the authorization of this board. Under the substitution guideline of section 5A, in this proposed 5A, only penalty has been retained. However, the punishment with imprisonment for the second offence provided earlier in the existing provision is dropped. Penalty imprisonment imprisonment, by this there is no deterrent effect on the offender. Call to me then. Imprisonment imprisonment is the main deterrent, no? Binay mo ite 5,000 ahe te 25,000 ke laite because in B5A there is increase of fine from 2,000 to decriminalized.
अरे काबऱ्याली एक्सप्लेन किती स्पीकर सर उलयता अरे हांव मुगे काबार घालना काबार अरे तू बिलाचे सगळी डिक्रिमिनलायझेशनच्या अंडर काढला ना इम्प्रिझनमेंट मोठे आसपास डिक्रिमिनलायझेशन होय माई डिक्रिमिनलायझेशनच्या अंडर इम्प्रिजनमेंट जो आसा पळय न्ही हे काढलेले आसा सगळेकडे काढले बिलाचे काढल्या सगळ्या बिलांचे काढले कितली बिलां केली इनोज दोन वर्सां One thing, otherwise in principle, this is good, even especially to penalize those who are throwing the bags and things in the drain, this is a very good thing. And we had also asked for it, we had demanded that. One thing which I want to just point out in 5C, that amendment which Nilesh Cabral has brought, 5C. Only I would suggest the shall be impounded by the concerned police. I think the word missed there was officer. It can't be by the concerned police station. Police station is a non-entity. whoever the officer is, It should be police officer. Not a police station can't attach your vehicle. It's a police officer who can attach your vehicle. Then only that one, you just have to put police officer, nothing more. but it is there. Police officer. That's it. Only It's thing. okay. Now, okay, Mullah. police station Police station Police station is an in charge, is an police inspector, is an in charge. No. Speaker sir, I will read it out what the amendment is. The vehicle utilized for dumping of the waste shall be impounded by the concerned police. It's written there. Then I have added only that phrase, police station concerned. Why the question does not come, Speaker sir? It is very clear. By the concerned police of respective police station, I have added police station concerned. What is wrong in that? No, police. Police is there in front of that. No. You must know that. Speaker sir, I'll tell one thing. Let us look at section 207. I'll just give you 207 of the Motor Vehicles Act says that any vehicle can be impounded by a police officer or a motor vehicle inspector, authorized officer under motor vehicle, not by the transport department. It's not like that. I'm only correcting. So your law is correct. The thing is by the concerned police officer. And I'll tell you one more thing. I'm not said the PI, because in the police station you can have a PI, you can have a PSI, you can have an ASI, anybody. Police. Concerned police officer of, the word got missed while typing it, I feel. By concerned police, just in the word, insert the word officer of respective police station. Remaining is the same. Speaker sir, it is police is written on that. Officer आपल्यावर काय आहे ना? I will not required. You can put no problem, Speaker sir. In my amendment only you can put, Speaker sir. Police officer घालूया police officer with that police officer word we are passing. Police officer घालणार आहे बरं police officer of concerned police station. No problem. Police officer. एक पॉइंट ऍड करू स्पीकर जर आता खूपशे पॉइंट बरे आसा पण मेन जो आसा स्क्रॅप यार्ड इन्क्लूड स्क्रॅप यार्ड ते घेवना स्क्रॅप यार्डाचेर एक्शन जातली म्हणून वेस्ट कलेक्टर बाकीचे तुम्ही मेन्शन केला पण स्पेसिफिकली स्क्रॅप यार्ड म्हणून घालू ना तुम्ही असा नाही रे अरे भितर असं हांगा पळय द बल्क वेस्ट कलेक्टर इटसेल्फ इज अ स्क्रॅप यार्ड आणि तो वेस्ट कलेक्ट करता त्याला सेपरेट स्क्रॅप यार्ड घालपाची गरज ना आणि तितून अंडर द कॅटेगरी ऑफ द वेस्ट कलेक्टर आता तितून ऍड करता डॅमेजिंग एनवायरमेंट जो आसा पळय तो तितून पॉइंट ऍड करू ना कित्याक आता कितले स्क्रॅप यार्ड तुम्ही पळयला शेतांनी बीन आसा नाही तो ऍड करून म्हणजे आम्ही त्याका पयली रजिस्टर करून घेता आणि ही वॉन्ट्स टू फॉलो द नॉर्म्स ऑफ द गोवा पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड रजिस्टर जाल्यार फाल्यां तो हे तर तुका सांगता हांव कारण तो जेन्ना गोवा पोल्युशन कंट्रोल बोर्डा कडेन रजिस्टर्ड जाता तितून जे सगळे नॉर्म्स ही वॉन्ट्स टू फॉलो एज पर द गोवा पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड म्हणटा उपरांत तूं शेतां पिड्ड्यार उदक पिड्ड्यार ताका करूंक मेळचें ना ओके वन मोर थिंग जो फ्लायिंग स्क्वॉड आता तुम्ही पळयता बाकीचे एका फ्लायिंग स्क्वॉड आसा जो कलेक्टरा कडल्यान सो एकाय इम्प्लिमेंट करपाचे फ्लायिंग स्क्वॉडाचे कित्याक हांवें तुमकां लास्ट टायम केस दाखयल्ली की कशे गार्बेज डंप करता पुलिसां कडेन तशेंच इश्यू आसता पण फ्लायिंग स्क्वॉड डिप्लॉय कॉल केलो आमी पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक पावर दिल्या जे वेस्ट जनरेट करता वेस्ट कलेक्ट करता म्हणजे खंयच्याय इंडस्ट्रींतल्यान जेन्ना वेस्ट जनरेट जाता पळय न्ही तेकाच पयलो रजिस्टर जावपाक जाय ना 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 आमी हांव कितें म्हणटा फ्लायिंग स्क्वॉड कॉलिंग नंबर आमी दोन कडल्यान कंट्रोल करता एक थ्रू अवर वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन आणि दुसरे टू द गोवा पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड आम्ही एम्पॅनलमेंट ऑफ द कॉन्ट्रॅक्टर वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशनान थंयसरूय केला सो दॅट म्युन्सिपालिटी पंचायती कमिंग अंडर देर
आता इंडस्ट्रीतले इन फ्युचर दोज हू आर द एम्पॅनल विथ द वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन आणि विथ द पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड ह्या दोन्ही कडल्यान तांकां मॉनिटर जातले हांगा वेगळो गरज ना म्हणजे एक सुद्धा इंडस्ट्री किंवा एक सुद्धा कॉन्ट्रॅक्टर एक सुद्धा कलेक्टर वो अनरजिस्टर्ड उरचो ना so that we can monitor through both the organization through the pollution control board and the waste management corporation. that is okay but Yes. flying squad should be included so that कितें call गेलो Flying squad वेगळी गरज नासली. स्पीकर सर कितें जाता flying squad डायरेक्ट टीसीपीचो फ्लाइंग स्क्वॉड तो टीसीपीचो 100 नंबर माझा एका फ्लाइंग स्क्वॉड म्हणना 102 Which Nilesh Cabral brought, I think that can be kept of cancelled instead of suspended. They cancelled mulla instead of suspended, that can be accepted. Which you have seen that word, last word uttara, vehicle shall be permanent. Page number? No, page 5, the last uttara hai, suspended, Nilesh Cabral suggested cancelled, that can be accepted. that has to be accepted. Yeah, it should be cancelled. बिकॉज सर माझे अनेक आसा एक्चुअली तेका दृष्टी ना बिलाक पूण माझे लँग्वेज करेक्शन मातशें हांव ऑनरेबल सीएमान स्टेटमेंट ऑफ ऑब्जेक्शन रिजन्सा भितर जे प्रोवायड फॉर बरयलें फक्त प्रोवायड्स फॉर मातशें ते तेका इट इज नॉट इन द बिल इट इज नॉट फॉर द पार्ट इट इज फॉर द लँग्वेज कितें वाचता तेन्ना मातशें This part can be accepted, so I'm just pointing out that word can suspended should be substituted with the word cancelled, what he has said is provided. ना आनी एक रिक्वेस्ट आसली मेन रिक्वेस्ट आसली की पुलिसांक एक्शन घेवपाक जाय ते एवरी टायम कितें करता तांकां कोण तरी जाय विटनस जाय म्हणटा तेंच्यांनी कंप्लेन घालपाक सो पुलिसांक डायरेक्शन दिवपाची तेंच्यांनी एक्शन घेवची म्हणून एज पर ते आतां तुमी इन्क्लूड केल्लोच आसा सो ते अमेंडमेंट पास केल्या उपरांत आम्ही नोटिफिकेशनाचो प्रोसिजर कसो यूज करपाचो पळय न्ही हो एकदा नोटिफिकेशन काडटा सो दॅट सगळ्या जाणांक पावर्स ज्यो आहा पळय तेंच्यो पावर्स कळटल्यो सो दिस बिल कॅन बी पास येस प्रश्न असो आसा कलम 2 दुरुस्त्यो सहित 3, 4, 5 आणि कलम 7 दुरुस्ते सहित कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रतीक मत्स्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात कलम 2 कलम 3 कलम सहित कलम 3, 4, 5 कलम 6 दुरुस्ते सहित कलम 7 कलम अधिनियम सूत्र आणि प्रतीक मत्स्याचो विधेयकाचो भाग जाल्यात Sir, I request to move that Bill number 37 of 2025, the Goa Non-Biodegradable Garbage Control Amendment Bill 2025 be passed. प्रश्न असा विधेयक मानून घेवचे का की नाही जाका पुढे येस With amended. विथ अमेंडेड Speaker sir, bill be passed with amended. With amendment. Proposed by Nilesh Kabra. येस कलम 7 कलम 1 अधिनियम सूत्र आणि प्रतीक मत्स्याचो 7 विधेयकाचे भाग जाल्यात येस एज अमेंडेड प्रश्न असा विधेयक मानून घेवचे जाका मान्य आसात आणि हय म्हणजे हय जाका मान्य नात आणि ना म्हणजे हय म्हणटाचे म्हणणे मान्य जालें हय म्हणटाचे म्हणणे मान्य जालें द गोवा नॉन बायोडिग्रेडेबल गार्बेज कंट्रोल अमेंडमेंट बिल दुरुस्ती सहित मान्य जाला द गोवा पब्लिक युनिव्हर्सिटी बिल 2025 डॉक्टर प्रमोद सावंत माननीय मुख्यमंत्र्यान शिक्षण मंत्र्यान विधेयक पास करूया आता बाकी बिल आमकां एकूच बिल I explain. Sir, I request to move that bill number 34 of 2025, the Goa Public University Bill 2025 be taken into consideration. Speaker sir, our bill explain karta. Under National Education, reason for introducing and passing of the Goa Public University Bill 2025. Under National Education Policy NEP 2020, the UGC guideline for transforming the higher education institute into the multidisciplinary institution, September 2022, envisaged the following 3 options for the higher education institution as the affiliation system to university shall be discontinued by 2035. So that becoming the degree awarding multidisciplinary autonomous institution, becoming the constituent part of the Goa University and thorough collaboration through collaborations with the nearby colleges forming a cluster colleges. The bill seeks to provide the third option to the management of the existing government and government aided colleges in Goa to come to an agreement for the formation of cluster colleges, which will be established as a public university of a cluster of colleges existing in a
Goa through the Gazette notification. This bill seeks to be the umbrella legislation for such public universities. The bill seeks to implement the goal of the National Education Policy 2020, including the multidisciplinary education, imparting quality and industry-relevant world-class higher education, for transforming the higher education institutions into the multidisciplinary institutions. The object, powers, functions, officers, authorities and functioning of the public universities so established shall be in accordance with the UGC regulations. The bill seeks to ensure a smooth transition of the existing colleges from the college status to university status in terms of teaching and non-teaching staff, student, assets and liabilities disaffiliations. The bill shall not impact the Goa University Act 1984 as a special law. स्पीकर सर, अशा पद्धतीच्यो क्लस्टर युनिव्हर्सिटीज आतापर्यंत महाराष्ट्र आसतले, जम्मू काश्मीर आसतले, श्रीनगर आसतले, अशा वेगवेगळेकडे अशा पद्धतीच्यो युनिव्हर्सिटीज ज्यो आसा ह्यो फॉर्म जाल्ल्यो आसा. नाजाल्यार हैदराबाद इन द नॅशनल कॉलेज युनिव्हर्सिटी, मुंबई महाराष्ट्र, डॉक्टर होमी बाबा स्टेट युनिव्हर्सिटी मुंबई इन महाराष्ट्र, क्लस्टर युनिव्हर्सिटी कन्नूर, क्लस्टर युनिव्हर्सिटी श्रीनगर, क्लस्टर युनिव्हर्सिटी जम्मू, अश्यो वेगवेगळे कडल्यो अकॉर्डिंग टू द NEP हाका धरून ह्यो क्लस्टर युनिव्हर्सिटी फॉर्म जाल्ली आसा. आमकां NEP 2020 इम्प्लिमेंट जर करतले आसत जाल्यार त्यो युनिव्हर्सिटी फॉर्म करपाक हे बिल आतां पास करप गरजेचें आसा. कारण हातूंतल्यान म्हणजे गोंयांत वी आर थिंकिंग एटलीस्ट मिनिमम 2 clusters should be formed, one in the north, one in the south, आणि nearby rest all the Goa University will be the remain as the university. आणि ताज्या उपरांत ह्यो ज्यो युनिव्हर्सिटी बाकीच्यो कॉलेजीस ज्यो आसा जेका ज्या कॉलेजी कडेन हांगासर कोणाकूच प्रेशरायज आसचें ना, कोणूच फोर्सफुली आसचें ना, जेका गोवा युनिव्हर्सिटीच्या एफिलिएशनाक रावपाचो आसा, ही should be remain at a Goa University. Those who want to combine together, the government will give them the fully support to form these clusters. त्या खातीर those who are coming in the north at one cluster, they forming the one cluster. आणि आमकां आमी जे म्हणटा की नवीन इन फ्युचर म्हणजे इंडस्ट्री रेडी यूथ जावपा खातीर अशा पद्धतीच्या क्लस्टर युनिव्हर्सिटी अकॉर्डिंग टू म्हणजे टायम टू टायम आमी ज्या पद्धतीन डिग्रीज डिप्लोमा हे सगळे दिवपा खातीर ही नवीन पब्लीक गोवा पब्लीक युनिव्हर्सिटी बिल 2025 हे पास करप हे गरजेचें आसा. प्रश्न असो आसा विधेयक विचारून घेवचें जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणे मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणे जाल्यार विधेयक स्पीकर सर, आता क्लस्टर म्हणटा तूं कितें? बेसिकली क्लस्टर नॉर्थ गोवा साऊथ गोवा 2 क्लस्टर आसचे हाचे तुजे विचार. वॉट इज द फ्युचर ऑफ गोवा युनिव्हर्सिटी? हातून अशें जावंक शकता की गोवा युनिव्हर्सिटीक जे स्टुडंट्स अटॅच्ड आहा ते डिटॅच जातले. सो युनिव्हर्सिटी गोवा युनिव्हर्सिटी जी आहा ती विकन जातली. ही विकत करपाक कितें फायदो आहा? म्हाका समजना वॉट इज द मिनींग ऑफ क्लस्टर, वॉट इज द क्लस्टर एक्चुअली, अँड वॉट इज द इंटेंशन बिहाइंड द क्लस्टर? स्पीकर सर, हांवें जशें सांगलां की न्यू एड्युकेशन पॉलिसी 2020 इम्प्लिमेंट करता आसतना आमी गोवा युनिव्हर्सिटी खंयसरूच विकत करिना. नवीन ज्या कॉलेजीक गोवा युनिव्हर्सिटी कडेन एफिलिएटेड रावपाच्यो आसा त्यो गोवा युनिव्हर्सिटी कडेन एफिलिएटेड रावतल्यो. स्पीकर सर, आता ऑटोनॉमस इन्स्टिट्यूशन्स फॉर्म जावपाक लागलेली आसा, जेका ऑटोनॉमी मेळपाक लागलेली आसा. आणि इन फ्युचर म्हणजे अशा पद्धतीची जी इन्स्टिट्यूशन एकी कडेन आयली आणि जाल्यार हेंचे क्लस्टर्स जे आसा पळय न्ही, हे क्लस्टर्स रेडी जातले. आमी जेन्ना म्हटलां की आत्ताच्या घडीक आमी जेका म्हणटा की फॉर एक्झाम्पल म्हणजे इंजिनियरिंग कॉलेजीस ऑल टुगेदर इफ दे कम एज अ क्लोजर, ह्याची पॉलिसीज टील नाव इट इज नॉट फायनलायज, पण हे बिल पास करून इन फ्युचर रेडी आमकां अशा पद्धतीचे क्लस्टर्स करपाक रेडी जाता. म्हणून हांवें म्हटलां की जेंकां एफिलिएशन गोवा युनिव्हर्सिटी कडेन जेंचे आसा तांचे एफिलिएशन गोवा युनिव्हर्सिटी कडले कट जावचे ना, ते गोवा युनिव्हर्सिटी कडेन एफिलिएशनाचो इश्यू न्ही. एक सिमिलर कोर्स जर स्टार्ट केलो, तोच बायोटेक्नॉलॉजी कोर्स गोवा युनिव्हर्सिटी कडेन आहा, नवी क्लस्टर फॉर्म जाता तोय बायोटेक्नॉलॉजी करता. गोवा युनिव्हर्सिटीन येवपाचे लोक कमी जातले, कमी जातले. स्पीकर सर, क्लस्टर युनिव्हर्सिटी सुरू करता आसतना व्हॉट इज द पर्पज? स्पीकर सर, क्लस्टर युनिव्हर्सिटी सुरू करता आसतना हातूंतल्यान नवीन कोर्सीस सुरू जावचे, दिस इज अ इंटेन्शन. आसा ते कोर्सीस सुरू जावचे ना, हाजेरूय बी ते घाल, तशें जाल्यार ते बिलान घाल
की जे गोवा युनिव्हर्सिटीन कोर्स आहा ते तूं एलाव करचो ना म्हणून स्पीकर सर स्पेसिफाय दॅट हे बिलांत घालपाची गरज ना. ना स्पीकर सर आता ऑलरेडी तुम्ही प्रायव्हेट युनिव्हर्सिटी हाडल्यो प्रायव्हेट युनिव्हर्सिटीनूय लोक वचून गोवा युनिव्हर्सिटीकूच एफेक्ट जातले सो बेसिकली वी आर विकनिंग द प्रिन्सिपल युनिव्हर्सिटी 100% वी आर विकनिंग इट नाजाल्यार what is the purpose of having so many educational institutions? No, autonomy. See, autonomy is what? When Chogle started in Chogle College, autonomous thing, the idea was courses which are not there elsewhere. Here there is no specification. Speaker sir, you will start the same course. स्पीकर सर आम्ही तेका तेच सांगता आता जे इन फ्युचर म्हणजे आफ्टर 2035 जे ट्रेडिशनल कोर्सीस जे आसा पळय न्ही हे ट्रेडिशनल कोर्सीस उरचे ना. आता आम्ही पळयता BVOC सारकेलो नवीन कोर्स इंट्रोड्यूस जाल्लो आसा बॅचलर इन वोकेशनल की हे कोर्सीस ह्या हातूंतल्यान ग्रॅज्युएशन स्ट्रीम भायर येवपाक लागले आसा. पयलीं BBA नाशिल्ली आता BBA आयली. आता रिसेंटली इवन दो डेम्पे कॉलेज has started with आपले टुरिझम मॅनेजमेंट हॉस्पिटॅलिटी कोर्स तांच्यांनी नवीन डिग्री कोर्स सुरवात केलो. सो अशा पद्दतीचे म्हणजे आता आमी जाका म्हणटा की फ्युचर खंयच्या कोर्सीसाक आसा जॉब ओरिएंटेड खंयसर आसा किंवा वॉट इज द नेक्स्ट फ्युचर हेच्या खातीर इनोव्हेशन जायत आसा आनी त्या खातीर अशा पद्दतीचे कोर्सीस जे आसा ह्यो जेन्ना कॉलेजीस सुरू जातल्यो तेन्ना त्या अशा क्लस्टर युनिव्हर्सिटींतल्यान नवीन कोर्सीस सुरू जातले. अदरवायज आमी ट्रेडिशनली BA BCom BSc MSc MCom हेच ट्रेडिशनली चालू उरतले. त्या खातीरूच ह्या पब्लीक युनिव्हर्सिटीची गरज आसा. इन फ्युचर म्हणजे वेरियस इन्स्टिट्यूशन्स जी आसा एट प्रेझेंट एफिलेटेड आसलेली फॉर दे कॅन आफ्टर ऑल दे कॅन कंबायन हाजेर खंयसरूच बर्डन जो आसा एडिशनल बर्डन त्या कॉलेजींचेर येवचो ना. ना स्पीकर सर टार्गेट हा 2035. आज आम्ही अर्जंटली आता या 11 वरांचेर रातची फास्ट स्पीड मारून आम्ही पास करतात टू क्रिएट मोर युनिव्हर्सिटीज इन गोवा. आता तातूंत स्पीकर सर फुडें हे पसून जर तुझे आमी एग्री जाले आनी तुमी बुलडोज पसून केलें जाल्यार फुडें पळय तुवें क्लॉज 18 तूं म्हणटा कितें की गव्हर्निंग बॉडी आसतली एक्झिक्युटीव कावन्सील आसतलें एकेडमीक कावन्सील आसतलें आनी फायनान्स कमिटी आसतली. स्पीकर सर युनिव्हर्सिटीन हांव आशिल्लो एक्झिक्युटीव कावन्सिलाचो मेंबर बाय बींग इलेक्टेड एज अ चेअरमॅन ऑफ द स्टुडंट्स युनिव्हर्सिटी कावन्सील. स्पीकर सर एक्झिक्युटीव कावन्सील आसतना गव्हर्निंग बॉडी कित्याक आसूंक जाय? Where is the need for governing body when there is an executive council? Clause 18. Chapter 4, Clause 18. स्पीकर सर हांव तेज्या पयलीं ताका एक सांगता इन फ्युचर आमी जे म्हणटा पळय NEPन एफिलिएशन हो प्रकार जो आहा पळय न्ही एफिलिएशन प्रकार कॅन्सल जातलो. दे वील बी अदरवायज मर्ज्ड इनटू द गोवा युनिव्हर्सिटी. म्हणजे फॉर एक्झाम्पल आमी धरून चल डॉन बॉस्को कॉलेज आसा. आता डॉन बॉस्को कॉलेजीक इंडिपेंडंट तिची कॉलेज म्हणून स्टेटस आसा ती आता एफिलेटेड टू द गोवा युनिव्हर्सिटी आसा. फाल्यां सकाळी तिचे एफिलिएशन जेन्ना कॅन्सल जाले इट वील बी डायरेक्टली द कॉलेज ऑफ आपले गोवा युनिव्हर्सिटी एफिलिएशनाचे न्ही कॉलेज ऑफ गोवा युनिव्हर्सिटी तिचे एफिलिएशन वयतले तांकां डायरेक्टली जो आहा पळय न्ही म्हणजे त्या आता मॅनेजमेंटाक स्कोप आसा की बाबा आमी सगळ्यो कॉलेजी एके कडेन येवन आमची एफिलेटेड युनिव्हर्सिटी करप. आता आमच्यो सगळ्यो कॉलेजी एफिलेटेड आसा. NEPच्या इन फ्युचर हातूंतल्यान एफिलिएशन उरचें ना. डायरेक्ट कॉलेज आता प्रमोद सावंत ग्रुप आहा रोहन खवट्यान आनी एक ग्रुप करचो भितरलो तातूंत अशें जाता तें एक जे आहा अम्ब्रेला तूं मोडून धाकटे ग्रुप करून दिता आनी ते आमचे फ्युचर रेडी. स्पीकर सर तो ते प्रमोद सावंत आनी रोहन ते सांगत स्पीकर सर जर एफिलिएशन गेले जाल्यार इट वील बी द कॉन्स्टिट्युएंट कॉलेज ऑफ गोवा युनिव्हर्सिटी हो स्टेटस आता एफिलेटेड कॉलेज आसा. इट विल बी द कॉन्स्टिट्युएंट कॉलेज उरता. कॉन्स्टिट्युएंट कॉलेज आणि एफिलिएटेड म्हणजे एफिलिएटेड म्हणजे आता तो सगळे रायट्स जे आसा त्या कॉलेजीच्या मॅनेजमेंटा कडेन आसा आणि इन फ्युचर तांचे रायट्स जे आसा पळय न्ही हे फाल्यां सकाळी गोवा युनिव्हर्सिटी कडेन उरूं शकता. म्हणजे हांगासर कशें उरतले हांगासर स्पीकर सर जेन्ना आमी क्लस्टर कॉलेज करता तेन्ना ताजेर होल मॅनेजमेंट जे आसा पळय न्ही त्यांचे मॅनेजमेंटाचे सगळे मेंबर्स दे वील बी द आता आमी कित्याक म्हणटा मागीर त्या कोणाक तरी हांगातलो हाडून घातलो थंयसलो हाडून घातलो ते क्लस्टर कॉलेजींनी ते उरचे ना. 10 कॉलेजी चान्सेलर कोण आसतलो ते युनिव्हर्सिटी. स्पीकर सर ज्यो 10 कॉलेजी एकीकडे येता ओके सभागृहाचे कामकाज 10 मिनिटांनी वाडयता. स्पीकर सर ज्यो 10 कॉलेजी एकीकडे येता तांचे मेंबर्स इच कॉलेजीचो मॅनेजमेंट मेंबर त्या 10 कॉलेजीच्या म्हणजे युनिव्हर्सिटीच्या बोर्डाचेर येतले
10 कॉलेजीची युनिव्हर्सिटी असते ऑफकोर्स 10 कॉलेजीची युनिव्हर्सिटी असतली त्यांचं सगळ्यांक रिप्रेझेंटेशन असतलें त्या क्लस्टर युनिव्हर्सिटीचेर आणि गव्हर्नर विल बी द चान्सलर. हय म्हणटकूच तो भायलो हाडून जातात तेजे हांगासर स्पीकर सर तुवें एक्झिक्युटिव्ह कावन्सिलान 33 मेंबर घाल्या सर हांगासर एक्झिक्युटिव्ह Clause number 19, page 19. ज्यो कॉलेजी आसा त्या प्रत्येक कॉलेजीचो मेंबर विल बी द एक्झिक्युटिव्ह मेंबर. 10 कॉलेज असले 33 मेंबर कित्याक? स्पीकर सर आता त्यो आमी कन्सिडर करून की गोंयांतल्यो जर एकंदर कॉलेजी पळयल्यो जर 2 स्पीकर क्लस्टर सर हे आता चड पळय मुखेलमंत्री सारको आता इतलो एक्सपर्ट जाल्लो भशेन हांगा उलयता आमकां कळना हे कोणे तुका एडवायस केला हे कितें हे नवेच जाता स्पीकर सर आनी कोण एज्युकेशनिस्ट आहा हांगा एकेडमिशियन कोण आहा सडनली एक युनिव्हर्सिटी नवी करपाक आयिल्ले कित्या खातीर हे आनी कितें वॉट इज द हांव सांगता परत एकदा आमी नॅशनल एड्युकेशन पॉलिसी 2020च्या अंतर्गत आमकां जर ही पॉलिसी फुडें व्हरपाक जाय आनी हायर एड्युकेशनांतलो एक स्टेप फुडें वचूंक जाय आसत जाल्यार आमकां ही क्लस्टर अरे एनईपी म्हणजे तुमच्या भुरग्यांच्या हातून तुमच्या करूंक जावंक ना खंय फुडें उडयो मारतात तुमी एट प्रायमरी लेवल तुम्ही फेल जाल्ले आहात स्पीकर सर ते आमी इतले उलयले सर हांव परत एकदा सांगता आमकां एनईपी हायर एड्युकेशनान इम्प्लिमेंट करता आसतना इन फ्युचर म्हणजे फुडल्या 2 वर्सांक पुराय जर जातले आसत जाल्यार हे बिल आतां पास करप कारण आतां खंयसरूच आमी डिसकंटिन्युएशन ऑफ द स्टुडंट फ्रॉम द गोवा युनिव्हर्सिटी करिना. इन फ्युचर रेडी करतलो आसत जाल्यार तेजो आतां प्लॅटफॉर्म रेडी करप हे गरजेचें आसा म्हणून हे बिल जे आहा पळय आतां पास करप हे गरजेचें आसा. स्पीकर सर म्हाका लेट मी कंप्लीट स्पीकर सर आमी हे करता आसतना आमी बऱ्याचशा कॉलेजीक म्हणजे इट इज ऑलमोस्ट 99% कॉलेजी कडेन आमी कन्सल्ट केला इन्क्लुडिंग द मायनॉरिटी कॉलेजीस आसा पळय न्ही तांच्या कडेन आमी कन्सल्ट केला. सो ऑल द मॅनेजमेंट स्पीकर सर आमी ऑल द मॅनेजमेंट एंड द प्रिंसिपल ऑफ ऑल कॉलेजीस वी हॅव कन्सल्टेड. दे आर सेइंग दे वांट टू ब्रेक आउट फ्रॉम गोवा युनिव्हर्सिटी. स्पीकर सर they are ready to form the cluster universities. They are ready to form. स्पीकर सर एक बरो कॉम्प्लिकेटेड कन्सेप्ट इंट्रोड्यूस जाता हांगा आता 11 वरांचेर रातचो आनी आमकां सांगतात की सगळे एकेडमिशियन सगळ्यांनी हे एग्री जाला. आता आमी आमदार आहात आमी खंयच आयकूंक ना असो कन्सेप्ट इंट्रोड्यूस जाता म्हणून इतले लिपून इंट्रोड्यूस जाता कसो म्हाका कळना हे स्पीकर सर. स्पीकर लिपोवन करिना आमी लिपोवन करिना इट इज एन ओपन जे एड्युकेशनिस्ट आहा ह्या सगळ्यां कडेन हे डिस्कशन केल्लें आसा आमकां लिपोवन करपाचो प्रश्नच ना आनी हे बिल तर गोंयच्या एड्युकेशनाच्या इतिहासा खातीर आसा. गोंयच्या एड्युकेशनात एनईपी इम्प्लिमेंट करता आसतना हे बिल महत्वाचें आसा. Honorable Speaker, this public universities bill is, as rightly pointed out, will be the death knell of Goa University. Goa University will be finished. Secondly, what will be the fate of the colleges? You have provided in section 12 that the principal of the college, of the cluster college, can be appointed by the respective management of the cluster college with the approval of the Vice Chancellor, as per the procedure prescribed by statute. But at the same time, you are providing in section 34 that the teaching staff of cluster colleges will be deemed to be the staff of public university. Today, staff of colleges which are affiliated to Goa University continue to be their private employees. They are not the employees of Goa University. But today you are transferring them and making them university employees. Please think of this. Then non-teaching staff of cluster colleges, 35. You are making them also deemed to be staff of public university. So the questions which arise now is, what is the extent of management which is left in the hands of the private institutions? Only to appoint a principal? What about the appointment of staff and non-teaching staff? We have not kept this anything in their hands. If everything is transferred in the hands of the public university, then it will be only the public university which will appoint, remove, dismiss, except those who are appointed by these people earlier. That's what your provision is there. Provided that the terms and conditions in force at the time of commencement of the act relating to the teaching staff, including superannuation, removal or termination salaries and pension, except career advancement or promotion, shall continue to be in effect with matters, shall continue to be with the management of the colleges. That is all what is happening. So what about the new appointments? Can they make new appointments? There is no provision for it. Once it vests in the university, everything will be in the hands of the university.
And finally, I will ask one thing, two more things I have got. What about the rights of minorities? Because minorities have the right to select person of their choice. So how will that be protected? And finally, you make a statement that they have agreed to join the cluster. Yes, many institutes might have said, colleges might have said, we'll have a cluster. We are agreeable. But I don't know whether they were conveyed with this, anything in writing about a public university. Please understand the difference. At the time when NEP was being brought, there was supposed to be a consultation, but we know what a consultation was. Officers of the education department just went and gave lectures over there. Nobody was asked consent, nothing, and they came back and said everything is fine. So this, what kind of consent? Was this made, a paper was there made in public domain? No, even we are in a state of shock to see this bill. स्पीकर सर, आमी क्लस्टर युनिवर्सिटी जी फॉर्म करता, आमी कोणाकूच हांगासर इम्पोज करिना. इफ they want to maintain with the Goa University in future, they can be with the Goa University at all. Those who are interested to join under the cluster, they can come and to which we are forming the cluster, it is under cluster. Speaker sir, दुसरी गजाल, आत्ताच्या सिस्टमान म्हणजे मायनॉरिटीचे राइट्स आणि मायनॉरिटीचे सिलेक्शन प्रोसेस त्या कॉलेजीन स्टाफ घेवपाचो हे प्रत्येक त्यांच्याच कडे उरतले. जरी क्लस्टर युनिवर्सिटी फॉर्म जाली आसत जाल्यार क्लस्टर युनिवर्सिटी खातीर एडिशनली सपोर्ट जो दिवपाक जाय, which will be the government is giving. Rest all those who are coming to form that cluster, हे तांचे अपॉइंटमेंट्स, त्यांचे राइट्स हे सगळे त्यांच्याच कडे उरतले. स्पीकर सर, हे इन डिटेलान हे लेजिस्लेचर तयार फॉर्म करच्या पयलीं हे तांकां सगळ्या जाणांक विश्वासान घेतला आणि त्यांच्या सगळ्यांकडे डिस्कस केला आणि हे तांकां सगळ्या जाणांक स्पीकर सर खबर आसा. म्हणूनच हांव म्हणटा की आमी खंयच्याच काही गडबडीन करूं ना. फाटले 2 महिने हे कंटिन्युअसली त्यांच्या बरोबर डिस्कशन आसतलें. त्या खातीर वयल्यान हे मायनॉरिटी इन्स्टिट्यूट्स जी आसा पळय न्ही, मायनॉरिटी इन्स्टिट्यूटांक सुद्दां म्हणजे सांगलेलें आसा इन डिटेलान त्यांच्या बरोबर केला. ओके, आमी इवन दो म्हणजे ज्यांच्यो कॉलेजीस आसात त्या मॅनेजमेंटा कडेन, इवन दो MLAs पैकी ज्यांच्यो कॉलेजीस आसात तांच्याय मॅनेजमेंटा कडेन हे डिस्कस जाला की हाजी कितली आनी कशी गरज आहा ती. त्या खातीर आमी जे म्हणटा की आमकां इन फ्युचर हाजो जो म्हणजे गव्हर्मेंट कंट्रोल घेवतना उलट म्हाजें तर म्हणणें आहा की क्लस्टर युनिवर्सिटी फॉर्म जाल्या उपरांत तांकां इंडिपेंडंटनेस जो आहा, नवीन कोर्सीस सुरू करपाच्या बाबतीत किंवा इंडस्ट्री कडेन टायप करपाच्या बाबतीत तांकां आनीक रायट्स मेळटले, आनीक चड. वयल्यान तांकां आमी चड इंडिपेंडन्स जो आहा ह्या क्लस्टर युनिवर्सिटीच्या थ्रू हे तांकां डिटेलान मेळटले हाजी हांव खात्री करता. I think Honorable Chief Minister may consider not rushing this bill through. We can go to a select committee and we can have a thorough discussion. Not hurry, not watching the main committee on educational temple of education. ते तुम्ही मातशें स्टडी करपा जाय आमकां. स्टडी करून दी सिलेक्ट कमिटी. In principle, there is no opposition, only modalities we have to work we want to understand it. अशें ताकतिकेन कित्याक करप? कितें जालें? काबराल स्टार्ट करता युनिवर्सिटी स्पीकर सर, पण इन फ्युचर तांकां जर ह्या बिलान कितें इन फ्युचर अमेंडमेंट सजेस्ट करपाक इन फ्युचर हेजे रूलूय करपाचे आसा. तेन्नाय बी आमी तू शिकून पास जालो, तुका आनी कॉलेज वचपा नाका. See, it is an important thing. डिटेलान एक्सप्लेन केला बिल. सर, हे बिल पास करप ही गरज आसा. By the time you implementing it, it takes time. Next assembly can bring it. Next assembly you can bring it. See, there's no urgency in that. It's like not immediate you have to do it. Next assembly you can bring the bill, no problem. Yes. Don't rush with it. Yeah, see, it's an bring it next assembly. Next assembly. Petition सोडलो जाल्यार कोणाकूच कांय धोको ना. एकलोच जाणा, 2 जाणां ते भितर बसले ते जाणा आनी कोण काबरान जाणा कित्याक युनिवर्सिटी फोडटा ती आनी काबरान जाणा दिसता. काबरान एक आहा एजंट आनी कोण नको कोण एकले समजून ना. इट इज
एक चीफ मिनिस्टर एक काबराल आणि हे भितर बसला ते बरोवन धाडटा ते आनी कोणाक काय समजूं ना अरे फॉरेन युनिव्हर्सिटी फ्रायडे म्हणटालो हे पळय आमकां ह्या बिलाचेर हांव परत एक सांगता आमकां ह्या बिलाचेर खंयसरूच म्हणजे वाद जाल्लो नाका शिकूंक जाय न्ही एक मिनिट सामकी ताकतिकेन एक मिनिट हांव मुद्दामून कळपाक जाय म्हणून सांगता दिस इज अ एड्युकेशन बील हे खंयच्या इंटरेस्टाचें बील त्या खातीर तुका सांगला परत तुमकां जर म्हणजे आतां तूं फ्रायडे म्हणटालो म्हणून म्हणटा तुका पण आमकां हे बील ह्या सेशनान पास करपाक Now, by next session, whatever it is. ना नेक्स्ट सेशन नाका चडांचो नाका बाबूश तूं उलोवं नाका मदीं तुमचे एज्युकेशनल क्वालिफिकेशन भायर काडची पडटलें युनिव्हर्सिटीचे दोन कुडके वता तुमकां कितें क्वालिफिकेशन आहा कोण हे स्पीकर सर तुम्ही उरपाक परत एकदा विजय परत एकदा Let's discuss on this, at least on, if not select committee, let's have on Friday. Friday. we'll discuss. We want this to be in public. माझे काय माझी काय तयारी ना म्हाका माझे म्हणणे आसा एक मिनिट स्पीकर सर एक डिग्री आम्ही फ्रायडे डिस्कशनाक तयार आहा बट वी वॉन्ट टू इन दिस सेशन वी आर रेडी टू डिस्कशन फ्रायडे घेऊया फ्रायडे घेऊया मातशें जावचें ना परत फ्रायडे Friday. ते तुका दितात पळय तसले आमी घेवन I think it looks like Cabral is the author of the bill. I don't know. आम्ही फ्रायडे घेऊया काय हरकत वी आर रेडी या बिल्लाचे फ्रायडे डिटेल डिस्कशन जातलें सभागृह आमकां आज कामकाज काट नाशिल्लो सभागृह मंगळार 5 ऑगस्ट 2025 सकाळी 11:30 स्थगीत करता.